Carlos Ferreira. Honourable Speaker, I rise in support of my cut motions and oppose the demand. I will speak on demand number 76, which is electricity. First thing is, I want to bring to the attention of the House that when there was underground cabling being done, there was no proper monitoring activity which was being done. The contractor with his workers came, they just were digging left, right, center, and they were breaking the gutters, they were breaking the cross drains, and there was absolutely no proper control. It was like fury at rage, the way they were cutting. Following that, the restoration works. I've already brought it to the attention of the Honorable Chief Minister and the Honorable Power Minister. The restoration that they claim is of two parts. One part is relating to restoration of the gutters, the drains, the cross drains, which have been broken. And after that will be the tarring which will be done by the PWD. PWD refuses to do the work unless these people have put it. And it's only like a ping pong which is going on between one to the other. We have to phone them, we have to threaten them, and then they come with their laborers. Suddenly they disappear. And I think this may be across other constituencies whether you are facing this problem. The contractor, if it is part of his contract, he is bound to fulfill it and you are bound to ensure it is done. Otherwise, our works consequently are getting delayed. Smart meters we have spoken. Honorable Speaker, after this underground cabling has been done, we are still facing, not just in areas where the underground cabling has been done, but in other areas, I can understand the other areas, but in underground cabling also we are having frequent power outages. Now this generally is blamed because of the falling of the trees, but there are other causes also which insulators are going, and then you are having problems with the transformer. We are having low voltage and permanent fluctuations, which should not have happened once your underground cabling has been done. I know that you will say that we have not taken the low tension lines underground, but it should not happen. The frequency in which it is happening, it should not have happened. The transmission and distribution lines losses. In your LAQ unstarred 48, you have given me that answer, which shows that the department has done well to control the transmission and distribution losses, bringing it down intrastate to 7.67%. The causes for this T&D, but transmission and distribution losses, you know, are commercial losses, technical losses, and we can minimize the technical losses if you have upgraded instruments and machineries, including your jumpers and everything which are more recent. I think if you invest in that and you get it, and even transformers, because long distance of a line will give you low voltage at the end of the line. So if we can have more transformers being put up, I think that will go a long way to controlling this power voltage fluctuations or the low voltages. I ask one question to the Honorable Minister as to that last time you have given us a list of power defaulters which runs in lakhs of rupees. What action has been taken to recover the amounts due from them? Because any small man, if he is defaulting, maybe 2,000, 5,000, the department issues notice, next month they come to cut their electricity. But this person continues, this big entities, I say, big losses are there, not only on department, but I'm sure that these will be considered along with the losses of the department for the purpose of justifying a raise in our tariff hike. So I believe that you should take action immediately. There's another suggestion I wish to make, that whenever we are having these kind of situations where you're having, sometimes you have to have a shutdown for whatever reason, try to have something on your portal where you can put a notice. So at least people can look up, someone can know. Because very often the complaint is that your helpline is not reachable. Sometimes I believe it's not made reachable because they know this is the problem, we will keep saying the same reply, so they switch it off. So nobody knows and they're in the dark. Fortunately for us, we have made WhatsApp groups in different panchayats to different areas. So they tell us there is no light and we find out and we answer to them. But it should not be like one gap in on our behalf should not be that as if we are running the electricity department. It should be the department itself, we should come out with a system. I'm not asking you to send a SMS to every consumer. Portal with that information. Then, safety kits. In LAQ number 49, you have said that you have already provided safety kits to everybody. But you have also said that in respect of the newly appointed, I'll just answer, read that, safety toolkit and safety shoes to the newly recruited line helpers and contractual staff workers of various divisions is being issued through tender number 6 of 25-26 safety shoes, tender number so and so, and toolkit is 18 of 24-25 is in progress. My only concern is tomorrow they should not get shocked because you are putting them on the field. So I think you should expedite the safety kits for them. Other thing is I want to point out is about pruning of trees. Now the pruning of trees, we have a schedule which you have a shutdown because you are going to prune trees. But then it is getting repeated again and again, where again we are having the shutdowns again. I can understand a tree unexpectedly bent. I can understand a branch unexpectedly came down. But if this kind of regularity is happening in pruning, it means the activity is not being carried out promptly and in time. That means no proper planning and execution. So my request is, please make it that you will have it all right. You can say that Monday, Wednesday, Friday in these areas we will do, and then we'll repeat the cycle next week because you can't keep for the whole day closed. I understand that also. So please make sure, because otherwise each shutdown causes inconvenience. People get upset. People can't work, and now today a lot of them do work from home. And then placement of meters, which we had spoken about, placement of meters, that is causing a grave concern. I think that schedule, I understand that even meter readers are having people where the dogs are coming and catching them and biting them. But if the meters are going to be replaced by smart meters, our question is, even that 10,000 what they were speaking of is not that you are charging us 10,000 for shifting. But for us to shift the meter and put it outside, we will have to bring all the power supply cables from this point and take it back into the house. You are not charging. It will cost us. It will cost the consumer the money. How can you bring up? Just show me if someone has paid, just show me. No, not to the department, please understand. I have to make a provision where it will be outside. Then I have to make sure the connection of the wire comes to that point. You will bring it from out to here. And then from here to the inside of the house, I'll have to do it. Please understand, if it is a compound wall is there, then what do? I'll take the cables from here to there. Right now, your cables are coming right into the meter. No, I don't know. I got it. I got it. You understood. Yeah. So there will be some expense. I'm not saying maybe 10,000, maybe some 5,000. Something will have to be done to make this arrangement. Then bring it out. And then, because what I'm saying, you're already coming with smart meters. You can postpone the date by a few months, and meantime you can have your smart meters. By the smart meters, I don't think you'll need necessarily to visit the customers, the consumer's house every month. You can check it. If you find that there's a variation, if you find that there is some suspicious activity, go and check it, surprise or otherwise, and that way you can check it up. So these are all the things which I wish to place before the Honorable Minister, and that's what I oblige. Jennifer Mansara. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. I would like to speak on demand number 76. First and foremost, I would like to thank the Honorable Minister and his department for undertaking various works in Taleigao constituency. Conversion of all high tension wires to underground cabling has been completed in Taleigao constituency, and a small section which was in Karanzalem, which I had raised during the last assembly session, is also complete. I would like to thank the Minister for keeping his word on that. Also like to thank the Minister and his department for completing all LT underground cabling in different wards, like in ward number 1, 3, 4, 5, 13, 14, ward number 2 and 7, which covers an area from Donopol to Karanzalem, Bhatlem, Tonka and Odchel. Some of these areas used to face frequent power cuts, especially during the rains because of the wind and also because of palm leaves falling on it. Fortunately, this monsoon we didn't have such incidents. Similarly, conversion of underground cabling from IWOW DTC to Alfred DTC in Karanzalem has also been completed. This was another issue raised in the last assembly. I would like to thank the Minister for completing that as well. I would also like to thank the Minister for installing and commissioning transformers under the RDSS at Durgavati behind Manipal Hospital, Sagar Society, Shankarwadi and near Gopika Vihar. Another reason for thanking the Minister is for procuring and providing skylift machines. I think this was a demand made by many of my colleagues, including myself. So now the skylift machines have been given to all subdivision offices, including one for Talegaon. This benefits maintenance of lines and also provides safety to the linesmen who used to earlier climb the ladder to complete their or to attend their work. I believe this is a step, a very crucial step for functioning of the department at the ground level. In addition, the department has also procured a single phase, fully automated van-mounted cable fault locator, which is now, which is essential, and it's faster in detecting faults in underground cabling. With the result, the response is quick for restoration. I would also like to congratulate the Minister for the new state-of-the-art substation at Salegaon, which is due to be commenced soon. This substation will fulfill or benefit part of North Goa, specifically the coastal belt, but will also take the load of the Kadamba station, which will reduce, means which will help the Tiswadi Taluka. I would like to bring to the information of the Minister about we have about 6 to 7 linesmen who are transferred or either retired. So I request the Honorable Minister to please fill in these posts. And I also would like to thank the Minister for expediting safety gear for the linesmen, for the staff. But also I would like to suggest to the Minister to make it mandatory, because I know some of them have gear but they don't use it. I have a few works which are ongoing in my constituency. There are some ongoing works, some which have been tendered, and I would like to thank Minister for issuing 2 work orders to me. I would just like the Minister to please expedite the same. I can give him a list of the works. There are quite a few. I won't go into detail of all the works. I would like to make another suggestion about a change in corroded poles. So maybe taking this up in a phased manner, maybe an inspection could be done of the same, and wherever the poles are corroded, maybe it can be taken up in a phased manner. Installation of street lights in the lane between Zarina Tower to Santinez. The tender process is also almost complete. And shifting of poles is another issue I have due to the widening of the road, especially at Orchard Junction to Our Lady of Lourdes Chapel near Bay 15. The estimates of the same have been done and sent for divisional approval. Minister may kindly look into this. Then I have conversion of LT overheads to underground from Shankarwadi to Community Hall. Administrative approval is already done. No, estimates are done, sorry, and it's gone for administrative approval. So Minister may please look into this as well. Yes. Lastly, and very most importantly, I would like to thank and congratulate the department for their work ethic, and for the service that they provide to Talegaon, which is 24/7. Be it E. Prakash, Sir, AE, Mr. Beg, JE, the linesmen, and all the other staff of the department. And this is only possible because of the support of the Minister and his work ethics, and the interest that he takes in completing all the work and whatever he has promised so far, And whatever demands were made in the assembly, he has fulfilled all those demands. Thank you, Speaker, sir. Shri Ulhas Tamankar. Speaker sir, डिमांडाक support करता, कट मोशनाक oppose करता. स्पीकर सर, माननीय मंत्री our minister आनी कॉंग्रेच्युलेशन करता की तेणी खुबशी आमची नावेली मतदारसंघात कामां करून दिल्या, जावं ते अंडरग्रावंड केबलिंग जे आजुनूय काम चालू आसा. पूण म्हाका एक सांगूंक सोदता की जें अंडरग्रावंड केबलिंग काम सुरू जालें तें मंथ ऑफ मे आनी जे सगळे रस्ते खणून उडयल्या, डिगींग केलां आनी खुबश्या लोकांक प्रॉब्लेम जाता. हे खातीर तुमी ते जे ऑर्डर्स दितना मातशे टायमार दिवचे अशें म्हणटा. दुसरें, म्हाजो सदांच एक डिमांड आसता आनी गेल्ल्या फावटी हांवें उलयल्लें आनी आयज म्हाजो तो क्वेश्चन आसलेलो पूण तो आयज येवना की आमचे 5 पंचायती, ह्या 5 पंचायतीची एक रुमडामोळ पंचायत आहा ती सब डिविजन 2 आनी दवर्ली, आकेबाज, नावेली आनी तळावली ही सब डिविजन 3 आसा. सो म्हाजी मागणी आहा की ती एक जी एकूच पंचायत ही दुसऱ्या डिविजनान आसा ती तुमी ह्या डिविजनान 3 घालपाची. आनी त्या खातीर तुमकां म्हटलें, तुमी आन्सर दिला की म्हाका एक ताका ज्युनियर इंजिनियर जाय पडटलो, लायनमॅन वायरमॅन 3 जाय पडटले, एसिस्टंट लायनमॅन 4 जाय पडटले, लायन हेल्पर 6, मिटर रिडर 1 आनी एक hire of vehicle to attend fuse call. हें जर तुमी जर दिलें जाल्यार हो प्रश्न आमचो सॉल्व जातलो. कितल्या वर्सांची मागणी आहा, मिनिस्टर सदांच केन्ना ना म्हणना, पूण हें तेणी आतां आमचो क्वेश्चन आशिल्लो पूण काही कारणां लागून तो येवना, पूण ताका एश्युरन्स दिता हें काम हांव ताचें करता. Thank you speaker sir. तशेंच आमी पळयता की पावसान झाडां खांदयो ज्यो लायटीच्या तेंकोन ज्यो आसता त्यो लागता आनी स्पार्क जाता आनी त्या खातीर प्री मॉन्सून ही कटींग करपाक जाय. सो आमच्या मतदारसंघान अशी खुबशीं कामां ही प्री मॉन्सून जावपा जाय अशी जावना. हांवें कन्सर्न इंजिनियराक इन्फॉर्म केला आनी तेणी करता अशें म्हटलां, पूण म्हाजें म्हणणें आहा की तें प्री मॉन्सून जावपा जाय पावसाच्या पयलीं, कारण हे जे स्पार्क जाता तुका लोकांच्या घरांतल्यो जे फ्रीज बी आहा तेका वोल्टेज कमी येता आनी मातशें प्रॉब्लेम जाता. ह्या खातीर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. त्या प्रमाणे स्ट्रीट लायट ज्यो आसता त्यो आमी जेन्ना सांगता तांकां ते चलना, ते काडून व्हरता आनी ते मागीर दुसरे घालपाक तांकां टायम लागता. सो म्हाजें म्हणणें आहा की जेन्ना स्ट्रीट लायट करता तेज्या बरोबर ती दुसरी तेंच्यांनी घालून दिवची अशें म्हणून. आनी दुसरें एक, केन्ना केन्ना स्ट्रीट लायट ह्यो दीसभर चालू उरता, रातच्यो बंद आसता, तेजेर तुमी मातशें स्टाफान लक्ष दिवपाची गरज आसा. आमच्या बाकीच्या जे डिविजन 3 स्टाफ थोडो कमी आहा, लायनमॅन जाय, लायन हेल्पर जाय, हे तुमी आमकां बेगीनूच दितले अशें समजता. आनी thank you speaker sir. Shri Govind Gawade. Speaker sir, demand number 76 आनी डिमांड नंबर 86 हेका सपोर्ट करता आसतनाच कट मोशनाक विरोध करून स्पीकर सर हांव इतलें सांगपाक सोदता. First of all I am getting the first time opportunity to thank the entire electricity department during the National Games 2023, which has been hosted by the Goa government. And especially I would like to mention the Chief Engineer, Shri Stephen, who has given the best services to the entire Goa for the successful organization of the National Games. Coming to the electricity demand, हांव एक गोष्ट म्हाका दिसता आदरणीय मंत्री आसा ताका कांय गोश्टी खबर आसा. आमचे मार्सेल आनी खांडला हो जो भाग जो आसा तो एक डेव्हलपींग एरिया आसा आनी इलेक्ट्रिसिटीची चड गरज आसल्या कारणान आमी एक सबस्टेशन डिमांड केल्लें आशिल्लें. प्रोसेसूय खूब फुडें पावल्ले आसात, पूण 3 वर्सां जालीं ते अजून पर्यंत काही गोश्टी इश्यूज आसात ते रिजॉल्व करून जाता तितले बेगीन ते सबस्टेशन एक टेंडर काडून तें कंप्लीट करून घेवचें अशें ही जी म्हजी मागणी आदरणीय मंत्र्या कडेन आसा. त्याच बरोबर 11 kV underground cabling work at Marcel town, Betki, Banastari, Orgaon area. त्याच प्रमाणे आमचे प्रियोळ, केरी, सावयवेरें, वळवय ह्या भागान आमच्यो LT line सुद्दां उरिल्ल्यो आसात, त्योय मातश्यो लक्षांत घेवन एस्टिमेट सर तरी तयार आसात, रेडी आसात, ते कित्याक मुखार वचना ताजेर थोडेश्यो काही गोश्टी जबाबदारी घेवन ते स्पीडअप करचें अशें एक मागणी करता. हांव मुद्दम एक लक्ष वेधपाक सोदतां, खास करून आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे सीई आसात, त्याच बरोबर आमचे बाकीचे सगळे आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर्स आसात, एई आसात किंवा जेई आसात. म्हजो मतदारसंघ हो शेती प्रधान मतदारसंघ आणि खेडेपाड्यांना वसिल्लो हो मतदारसंघ. बरेचशे ह्या 7-8 वर्साच्या काळात आमी ज्या जाग्याचेर एक्सेस नाशिल्लो थंय आमी access by proper road construct करून पावयलेलो आसा. पूण म्हजे पयल्यो ज्यो इलेक्ट्रिकल लायन्स ज्यो आशिल्ल्यो त्यो कुळागरांतल्यान आयिल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी जेदे वेळाचेर मॉन्सून जेन्ना येता, पावसाचो जेदे वेळाचेर येता तेदे वेळाचेर झाडां पडटात आनी ही इलेक्ट्रिसिटी लायन्स ज्यो आसात ते तुटतात. मॅक्झिमम म्हजे मागणी आसात आनी हे सगळ्यो काही गोष्टी इंजिनियर्सांक खबर आसात खंय नवो कन्स्ट्रक्शन रोड बांदिल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे हांव म्हजें प्लॅनिंग पॉयंट ऑफ व्यू जेदे वेळाचेर म्हणटा तेदे वेळाचेर हांव सदांच एक लेटर करता PWD आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक की मुखार ह्यो रस्ते आमी एक्झिक्यूट करपाचे आसा ताजेर तुमी लायट घेवपाची गरज आसा. आनी नवी लायन ज्या वेळाचेर आमी घालतले किंवा आमी नवी केबलिंग आमी करतले तेदे वेळाचेर म्हजें अर्ज आसा एक हावसाक आनी खास करून मंत्र्याक सांगपाक सोदता की ताजे जे लायट फिक्चर्स जे आसा, प्रोविजन जे आसात ते एस्टिमेटाकूच तुमी आज इन्क्लूड करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कशें आसा, आमी नव्या रस्त्याचेर स्ट्रीट लायट ओडटात किंवा आमी डॉमेस्टीक लायट ओडटात, पूण केबलिंग आमी ओडटात, परंतु ताका लायट घालपाक खांबे ब्लँक आसतात आनी आमकां परत परत कॉन्स्टंटली आमचे विलेज पंचायतचे सरपंच आसात, पंच मेंबर आसात ते आमच्या फाटल्यान लागतात. हो विशय जो आसा तो प्लॅनिंग पॉयंट ऑफ व्यू ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज लक्षांत घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. दुसरी गोश्ट, जशें आदरणीय सभासद श्री उल्हासबाब तुयेकारान म्हणिल्लें आसात की बरेचश्यो काही गोष्टी आमी पळयल्या नंतर थोडेशे लायटीचो करंट फ्लक्च्युएशन येता. सगळ्योच काही गोष्टी आमच्या हातान आसता ह्यो गोष्टी करना, पूण तातूंत फायन म्हज्या मतदारसंघान हे खूब काही गोष्टी लागता आनी ज्या जाग्याचेर आमी केबल घालुनात, आमी ट्रान्सफॉर्मर सुद्दां आमी चेंज करून पळयले, पूण तरी आसतना हो जो विशय जो आसा तो सुटावो जायना. आमचे नवे जे अंडरग्रावंड जे केबलिंग आज ऑलरेडी घातिल्ले आसात थंय RMB आसता, रिंग मेन युनिट्स आसता 11 kV खातीर आनी तुजे EV panels आसता. हे पॅनल्साचे लोकेशन जे आसा हे लोकेशन कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका दिसता आपल्याक जाय तसो सोदून काडटा, पूण ज्या जाग्याचेर बरी आनी फाटल्यान रस्तो वायडनिंग पॉयंट ऑफ व्यू हे लक्षांत घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण ज्या जाग्याचेर आमकां फाटल्यान जर व्हरपाक मेळटा आनी जर आमकां खंयचोच जर लँड ओनर जो आसा किंवा सरकाराची जागा आसा ती मदींच न घालता आसतना एक्स्ट्रीम बॉर्डरीचेर घालप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण अशी 2-3 RMB आमी म्हाज्या कन्सर्न एक्झिक्युटीव इंजिनियरा कडेन कॉर्डिनेट करून, एसिस्टंट इंजिनियरा कडेन कॉर्डिनेट करून मागीर ते रिप्लेस करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. एक ना फायनल जालें म्हणटकर तातूंत आनी परत बोवाळ जावपाक जायना. जालें म्हणल्यार कितें जाता, लोकां भितर एक पॅनीक निर्माण जाता. ह्योय काही गोष्टी आज EV panel install करता आसतना आनी RMB unit install करता आसतना लक्षांत घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. बरेचशे म्हजे मतदारसंघात जितले जितले हे आसात आमचे ऑफिसीस जे आसात, सब सेंटर्स जे आसात तातूंत भितर सद्या ओल्ड एज स्टाफ आसा, म्हणजे they are almost on the verge of the retirement, पूण परंतु हांकां रिप्लेस करचे पयलीं एक प्रॉपर ब्रेक जावपाक जायना ह्या दृश्टिकोनांतल्यान लक्ष घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय, we are not working for the contractor, we are working for the locals, we are working for the public. हांव एक परत ज्या देवाचेर हांव कॉर्डिनेशनाचो विशय हांव सदांच ह्या सभागृहांत मांडिल्लो आसा. म्हाका दिसता एसेंब्ली हावसान भितर आमचे प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर आहा PWD आनी तेच प्रमाणे आमचे चीफ इंजिनियरूय आसा. अशे तरेचे डायरेक्शन्स आदरणीय मंत्र्यान दिवपाक जाय किंवा हे एक कॉर्डिनेशनाचो विशय आसा. बरेचशे आमी केबल्स घालतात किंवा खांबे वायडनिंग रोड जाता, पूण मदीं मदीं खांबे जे आसतात ते आमी सांगले नंतर रिप्लेसमेंटा खातीर मागीर फुडाकार घेवपाक, ताजे पयलूच फुडाकार घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. कारण अशे कितलेशे एक्सिडंट जाल्ले आसात. आनी एक गोश्ट, केबल जेन्ना आमी ट्रेंचिंग जेन्ना करतात त्या वेळाचेर तितलो पोर्शन केबल घातलो नंतर तो बंद करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हांव म्हजें एक उदाहरण दिता, ह्याच केबाक लागून एक आमचे 20 वर्साच्या भुरग्याक जवळ जवळ 1 वर्स बेड रिडन जावचें पडलें. त्या मातयेचेर तेजी 2 व्हिलर गेली आनी त्या खुणक्याक पडलें आनी तेजो एंटायर पांयो गेल्लो आहा. आतां ह्या दृश्टिकोनांतल्यान ताका आतां प्लेट घातिल्ली आसा. ही सगळी जबाबदारी कोणाची? It is the responsibility of that engineers किंवा ह्याच मंत्र्यान त्यो काही गोष्टी सांगप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. अशें कोणाक आसा? त्यो हॉस्पिटलान एक वर्स जालें तेंचे अर्निंग सोर्स कांय ना. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी बारीक बारीक कशें आसा, लायट दिली म्हणून जावपाक जायना, पूण जेदे वेळाचेर आमी बारीक मायक्रो प्लॅनिंग आमी जेदे वेळाचेर करतले तेदे वेळाचेरूच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी आटोक्यान व्हरपाक शकता. आनी त्याच प्रमाणे म्हाका इशू तसो कांय ना, पूण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी घातल्यो जाल्या नंतर बारीक बारीक इशूज हे मेजर जातात आनी सरकाराचें किंवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें नांव जें आसा तें पिड्यार जावपाक जायना. ताका आमकांय थोडेशें आमचेर घेवचें पडटा आनी म्हणूनच हांव इतलेंच मागतलो आनी खास करून प्रियोळ मतदारसंघान जेदे वेळाचेर काम करता, कारण म्हाका एवरी कॉर्नर म्हाका खबर आहा, म्हाका पाठ आसा, एक कॉर्डिनेशन करचें. एक PWD engineer की आमच्या रस्त्या खातीर केन्ना आमी पायपलायन घालतले किंवा आमी डांबर घातिल्ले आसात, आयले आनी रस्तो खणलो आपल्याक जाय तशें, तें जावपाक जायना, कारण लोकांक कांय खबर नासना, लोकांक त्यो काही गोष्टी आमकां आयकच्यो पडटात. हेजेर थोडीशी लक्ष आदरणीय मंत्र्यान दवरचें अशें एक मागता. आनी रिन्युएबल न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जीचेर बरें मुखार काम करचें अशें एक मागता आनी म्हाका दोन शब्द उलोवपाक दिले बद्दल हांव स्पीकर सर तुमचे आभार व्यक्त करता. डॉक्टर शेट्ये. सर, आजचे जे डिमांड आसा तांकां हांव सपोर्ट करपाक उबो रावलो आनी अपोज the cut motion. सगळ्यांत पयलीं हांव गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आनी आमचे पावर मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर हांचे मना पासून हांव धन्यवाद म्हणटा. आमकां जी 33 kV line आशिल्ली जी थिवीच्यान लामगांव आमच्या सब स्टेशनार वचपाक जाय आसली ती तांच्यांनी 38 crores घालून ऑलरेडी काम सुरूय केलां, फावंडेशन स्टोन जाल्लें आसा. दुसरें म्हटल्यार आमचे जे लामगांवचे सब स्टेशन आसले ते खूब बिल्डींग ओल्ड आसली, ताची फायल ऑलमोस्ट जाल्ली आसा. खुबशी बरी कामां जाल्ली आसात. काल म्हज्या येयला आमचे अडवलपाल अंडरग्रावंड 11 kV जाल्ले आसात, पण तरी आनी खुबशीं कामां जी आसात प्रोसेसान आसात, हांव मंत्र्याक सांगलेली आसात. तरी अरावंड 140 कोटीची सुमार कामां जी प्रपोज आसा म्हज्या मतदारसंघात आनी जी फक्त प्रपोज म्हणजे लक्झरी म्हणून न्ही तर it is a need of our आसा ती करपाक जाय. सगळ्यांत पयलीं आमची लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट येता, ते लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक IDCन ऑलरेडी 4000 स्क्वेअर मिटर जागा दिल्ली आसा, थंय सब स्टेशन सेट करपाक जाय. म्हाका दिसता ताचो एस्टिमेट केल्लो आसा अरावंड 39 crore आसा. मंत्री बाबान तो जाता तितलो बेगीन करपाक जाय, कित्याक लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट ऑलरेडी आमी एक फेज ऑलरेडी आमी प्लॉट दिले, दुसरी फेज 4 दीस पयलीं हे केले पेपराचेर पब्लीश केला, सो ते एक म्हयन्याभर आमी प्लॉट दितले. सो त्या खातीर तांकां ते कंपनी फॅक्टरी जर सुरू करतले जाल्यार सब स्टेशनाची गरज आसा. दुसरी म्हणटात ती एक लायन थिवीच्यान 6 सब स्टेशनांक वता आनी ती 6 सब स्टेशनांक गेली काय ती 33 kV. आनी आमचें कितें जाता थिवी टू साय किंवा थिवी टू लामगांव ही मदीं खूब हें आसा, जंगल आसा, झाडां आसा, त्यामुळे स्पेशली पावसांत खंयची जर एक फानी तुटली जर जाल्यार सबंद दीस लायट नासता. म्हणजे पोरूं ह्या पावसाक जावंक ना, पोरूं मिनिस्टराक खबर आसा, सीईकूय खबर आसा, 7 वरां म्हज्या मतदारसंघात लायट नासली. संघ गेला ती रातचे 1 आयला आनी हांव 12 मंत्र्याक फोनूय केला आनी ते 12 म्हणजे फोन करून हांव कितें सांगपाक जाय तें सांगलां. हांव खूब कन्सर्न आसता असल्या बारीक बारीक गोश्टीचेर. सगळ्यांत पयलीं आतांच जशें म्हजे ऑनरेबल कलीग गोविंद गावडे उलयले, आमचो मुख्यमंत्री काम करता, मिनिस्टर काम करता, सीई काम करता, पूण कॉन्ट्रॅक्टर जे आसात न्ही ते आतां कोणाचे बरें मागता हें म्हाका खबर ना. ते हांव त्या अडवलपाल गांवांत गेलो, आतां सुद्दां म्हाका सांगता त्या कॉन्ट्रॅक्टरान माती काडल्या ती तशीच आसा. इंजिनियराक आमी सायटीर गेले काय फोन करता, बाबडे इंजिनियर काम करता, but but I am telling you just take this as a suggestion, complaint म्हणून न्ही. तुमी जेन्ना येदी व्हडली कामां दिता इन क्रोर्स, थंय एक स्पेसिफीक जेई नाजाल्यार कोण तरी इंजिनियर अपॉयंट करात, तो कॉन्ट्रॅक्टर येता आनी खंय आपणाक जे बरें दिसता तसो तो रस्तो फोडून वयता. आतां रस्तो फोडलो काय सांगता लोकांक आज सर्वीस जाय. सी एक लक्षांत दवरा, लोकांक आज आमच्या कितें जाला, सर्वीस बरी जायी, they are happy, but we want a wow factor. Wow factor ना आसा, मेळटा सर्वीस. रस्तो फोडलो काय कंप्लेन जाता आनी मागीर तो रस्तो कोणी रिइन्स्टेट करचे हेची झगडी जाता. स्पीकर सर, तुज्या मतदारसंघात तुवें खूब हें केलां आसतलें, लोक तुज्या उलयता कित्याक हांव तुज्याच मतदारसंघात रावता. सो ते जे रस्ते फोडले मागीर म्हणटा इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा PWD रिइन्स्टेट करचे, PWD electric, हातून झगडी जातात आनी तेतून खुबशे लोकांचे कंप्लेनी येतात. म्हणजे स्पेसिफीक कंप्लेनी आसात, जशें मंत्र्यान आनी आमचे ऑनरेबल कलीग गोविंद गावडेन सांगलें कोण पडला हे म्हाका दिसता प्रत्येक म्हज्या मतदारसंघात पडला. बरं आमी जर कंप्लेन घेवन येत जाल्यार तुमकां म्हणटलें डेव्हलपमेंट नाका काय म्हणून. आमकां डेव्हलपमेंट जाय, सगळें जाय, पण आमी हेचो अर्थ आमचें कोणी पडपाक जाय अशें ना. तो म्हाका कळना ते खंय कनेक्शन कितें जाता. वयर पर्यंत बरें आसा, सकयल मातशें पळोवचें पडटलें, मंत्र्यान सिरियसली नोट घेवचो पडटलो. आनी हायट म्हणजे कोण दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर आसता, कोण ताका सुपरवायज करता, आमी कोणाक केन्ना केन्ना, हांव तर सबंदीस मतदारसंघान भोंवत आसता, तो मेन कॉन्ट्रॅक्टर बी केन्ना दिसनातूच ना, केन्नाच दिसोंक ना. इतले कामां जाल्लीं जाल्यार मंत्री बाब तुमी हातूंत हेचेर लक्ष घालात तुका. आनी ते तुमचे ते केबल घालता ते ट्रान्सफॉर्मराक खंय कनेक्ट केलें काय ना तें देवाक खबर ना. So we are really wondering खरंच का. आनी आमकां कशें आसा, मंत्र्याक कसो दिसता प्रत्येक मतदारसंघान आपण 100 कोटी दिले, 100 कोटी कशें मंत्री उलयता तुमी न्हू? भुरग्याक पयशे दिले म्हणून भुरगो शिकना, शिकोवन घेवचो पडटा. सो पयशे दिले म्हणून कामां जाता ना. People has to say it is a good work. आमकां लायटीक बाबा प्रॉब्लेम ना, आमकां सरसरीत लायट मेळटा, परत परत वचना, हाय वोल्टेज जायना, हो लोकांचो रिजल्ट जाय. फाल्यां तूं पयशे घालूंक नाका आनी जर लोक खूश आसा जाल्यार कित्याक पयशे घालपाक जाय? म्हजो प्रश्न तो आसा. दुसरें म्हणटात स्पीकर सर, आमचे 102 मिटर रिडर आसात. म्हाका दिसता 2014 हांकां दवरलेले हे डेली वेजीस, थोड्यांक म्हाका दिसता हातूंत परमनंट केले, ते बाकीचे बाबडे 2014 ते आतां 2025 11 वर्सां आसा, थोड्यांची 45 वर्सां जावन गेली आसतली. सो तांचेय त्या भुरग्यांचें भवितव्य आसा, आयदर तांकां परमनंट करचें ना कितें तरी सोल्युशन काडपाचें. तिसरें म्हणटा तें म्हाज्या मतदारसंघात एक स्मॉल पोर्शन आसा, म्हणजे कितें आतां एक थोडी एरिया लामगांव सबस्टेशना वयल्यान म्हणजे लायट दिता आनी थोडी सात, तो नानोड्या पिस्ते वाड्या म्हणून आसा. हांव आमच्या ईकूय सांगला आसा जाल्यार 100 फावटी तकली फोडली, ते लोक केन्नाच खूश ना. मंत्री बाब प्लीज आयक, त्या लोकांचे सदांच कंप्लेनी, चुकोन बी तूं नानोड्या येवंक नाका. म्हाका कितें म्हणटा तें बरें, तुका म्हटल्यार म्हाका वायट दिसतलें, हांव खरें सांगता. त्या पिस्त्यान म्हणटा ते लोक कशेंच खुशी ना. सी बाब तूं आयकता, प्लीज लक्ष घाल. तुमकां दिसता कितें जेन्ना आमदार फोन करून सांगता तापयता, तुमकां दिसता आमदार तापयता, आमदार बेश्टो तापयना. आमकां 100 लोकांचें आयकचें पडटा, रातच्या 12कूय आयकचें पडटा, सकाळच्या 6 आयकचें पडटा. म्हाका म्हज्या आसल्या मनशाक कोण जर कंप्लेन करता हांव कांयच पावर उगडिना, पण ह्या पिस्त्यान तो आसा, तुमकां चॅलेंज आसा, फुडली असेंब्ली येवच्या पयलीं सॉर्ट आवट करून दियात. हांव स्पेसिफीक जागा सांगता, घरां सांगता तुमकां. म्हज्या कडेन खुबशे कडेन तुमी ट्रान्सफॉर्मर वाडयल्यात, I am very happy. खरंच तुमी बरें काम केलात, हेचो अर्थ कांयच ना. 2 मिनटां घेता स्पीकर सर. म्हापशाचे लायनमॅन आमी हालीं वर्क चार्ज बेजीस दवरल्यात, तांकां पयल्या म्हयन्याचे 7 तारखे पर्यंत पगार मेळना. आमच्या बिचोलच्यांक बी मेळटा, तांचे तांचे म्हाका तांकां स्पेसिफीक मेळना, म्हणजे थंय कितें तरी तांचो बिलींग बी इशू आसतलो. मेन इशू सांगता, म्हज्या मतदारसंघांतल्यान 220 केवी लायन वता तिलारी टू आमोणा. आतां म्हाका दिसता जेन्ना ही लायन वता तेन्ना there are certain specification, ह्या लायनीच्या सकयल म्हणजे कितें you should not have any structure, ताका क्लियरन्स एरिया जाय. मिनिस्टर बाब म्हाका मुद्दाम ही लायन म्हज्या मतदारसंघात खंय वता, कित्याक फाल्यां कितेंय डेंजर जालो जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलो. खरीच हे लायनीचे जे सगळे फॉलो केला काय पळय, म्हणजे कळ्ळें न्ही, ती लायन वता त्याच्या सकयल what I get in knowledge लोकांचे स्ट्रक्चर बी कितें तें आसा इल्लिगली, प्लीज ते अलाव करू नाका. तुमचो जो कोण ही लायन पळयता 220 केवी फ्रॉम तिलारी टू आमोणा, ताका मातशें पळोवपाक सांगा. जर आनी कितें आसा जाल्यार एक्शन घ्या, फाल्यां नाल्यार तुमचें एप्लिकेशन आसा वायट जातूच न्ही, सगळे गाडी आमदाराक येता आनी तुमकां येतात. सो त्याच्या पयलीं ही तुमी काळजी घेवपाची. लास्ट एक, तुमी जे व्हेकल लायतात तुमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात, तुमी रूल काडल्यात, हांव सीई कडेन उरला की 8-5 वर्सांनी ती व्हेकल बदलपाची. कशी 5 वर्सांनी व्हेकल बदलतलो? तो बाबडो टॅक्सी लायता, तो सादो मनीस, तो लोनार काडटा, 4 वर्सांनी तेचें लोन सोंपता आनी 1 वर्सांनी परत खंयचे पयशे हाडून नवी व्हेकल घेतलो. आरटीओ हांगा 15 वर्सां व्हेकल फीट करता, ते तुमी 5-8 वर्सांनी कितें केलां? ताका 10-12 वर्सां करा न्ही. गरीब लोकांक सगळे कायदे खंयचे हे मातशे बदलपाचे. बाकी काम बरें करता, खास करून आमचो ई आनी ई काम बरें करता. देव बरें करूं. Michael Lobo. Speaker sir, अत्यंत महत्वाची डिमांड इलेक्ट्रिसिटी आणि न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करतना मिनिस्टर सगळेच जण thank you म्हणटले, कित्याक एक 4,000 कोटी, 4 ते काय 3.5, 4,000 कोटी खंयच्याच मंत्र्याक मेळोंक ना आनी खंयच्याच डिपार्टमेंटाक. हय, आनी सगळ्या गोंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी म्हणजे प्रत्येक आमदाराक तुवें 11 केवीएचे अंडरग्रावंड केबलिंग दिलें. हितून समस्या खूब जाली, म्हणजे लोकांक खूब त्रास जाले. ते केबल घालतना पावस येयलो, मागीर 4 म्हयने बंद, तितून खुबशे जाण हितूनय पडले. म्हणजे कॉर्डिनेशन जे सगळे जाण उलयले, इन शॉर्ट सांगूंक सोदता की मातशें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर्स आनी ते कॉन्ट्रॅक्टरांक सांगूंक जाय, ते मातशें तेका रेड टेप लावपाक जाय म्हणून. खंय कोणो ओपन दवरला पळय थिंगा आनी तेका मातशी माती वयर धरूंक जाय, नाजाल्यार कोण तरी वचोन रातचो भितर पडटा. स्पीकर सर, मिनिस्टरान बरें काम केलां. आमचे 220 by 110 by 33 केव्हीएचे सब स्टेशन सालिगांव ऑलमोस्ट कंप्लिशन स्टेजीचेर पावला. मिनिस्टरान एक थिंगा येवन इन्स्पेक्शन करचें. चीफ इंजिनियर बाब स्टीवन बरें काम करता. इलेक्ट्रिसिटीचें नांव मातशें वयर येयलां. आदी सगळेच जाण गाळी मारताले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक, आतां थोडे तेंप जालो आनी आमचो बाब निलेश काब्रालूय आसलो पयलीं, तेणेय बरें काम केलां आनी तूंय बरें काम करता. आतां आतां मातशे लोक उलोवपाक लागले की डिपार्टमेंट हॅज इम्प्रूव्ड. बरो चीफ इंजिनियर मेवला तुमकां, सुप्रिटेंडिंग इंजिनियरूय बरे आहा तुमचे, जेई एई सगळे बरे आहा, काम बरें करता. पूण काम करतना म्हाका दिसता टायम बाउंड आसपाची गरज आहा. टायम बाउंड म्हणजे कितें, आमकां सांगलेलें लास्ट टायम हय 4000 क्रोड्स म्हणते विजय, 4000 कोटी, 4000 कोटी, कोटी म्हणजे ओनली कोटी न्हू. स्पीकर सर, हांव कित्याक सांगूंक सोदता, टायम बाउंड. लास्ट इयर आमचें इनॉग्रेशन आहलें, हें जावपाक आहलें, मागीर मोदेकाट टावर लायन घालपाक मातशी लेट जाली. एक थोडी स्पेनां उरल्या. कोलवालेसून जे टावर लायन येता सगळे शेतकारा कडेन बसून आमी मिटींग केली. सालिगांव आसूं, गिरी आसूं, पार्रा आसूं, आमचो बाब सालिगांवचो आमदार केदारूय येयल्लो थिंगा सगळ्यांक एक्सप्लेन करपाक. खुबशे त्रास जाले आमकां आनी ते शेतकारांकूय मातशें कंपेन्सेशन दिलां तें सारकें दिवचें, म्हणजे ताका खूब उणें दिलां कंपेन्सेशन, ते मातशें वाडोवन दिवचें, हें म्हाजो एक तुका रिक्वेस्ट आहा. स्पीकर सर, टेल एंडाक एक बागा, आमचो कोस्टल बेल्टाचो टेल एंड जो आहा हो एक बागा आहा आनी एक शिकेरे आहा, हिंगा 2 कडेन सब स्टेशन जाय. आतां आमकां इतलो पावर येतलो म्हणटा की लायट वयची ना, कित्याक कित्याक आमकां डायरेक्ट कनेक्टिविटी फ्रॉम कोलवाले, कोलवालेसून जी आमकां लायन येतली. आतां जे न्यू सब स्टेशन आमचे स्टार्ट जाले 220 by 110 by 33 केव्हीएचे, तितूनसून आमकां बरो पावर येतलो. पूण आमकां सब स्टेशन 2 जाय, बागा पार्किंग लॉटाचेर एंड जे रिवर आनी रोड सोंपता पळय थिंगा सारके रिवरा देगेक, आनी एक ताज, ताज्या कडेन जागो जो आहा हो आमचो हेतून आहा, आमच्या डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिजमाचो जागो आहा थिंगा, एक पंचायतीचोय जागो आहा, आतां एक्वायर केला. सो खंयचो सुइटेबल आहा ते तुमी पळयात. तुमी एक दीस विजीट करा, आमचे हाफ डे घेया, from 2:30 onwards till 5:30 6 o'clock हे सगळे सोंपोवपाक जाता. कित्याक the highest revenue generation among the coastal belt of Goa आमी दिता तुमकां. Shinkeri to Baga up to Arpora Nagua, we are giving you highest revenue generation as far as commercial billing is concern. आनी आमचे 11 केव्हीए जो तर अंडरग्रावंड जाला 10 वर्सां पयलीं, आमकां LT underground करपाची गरज आहा. जो तर तुमी म्हणटा सगळे बरे फॉरेन ट्युरिस्ट येवपाक जाय, इंडियन ट्युरिस्ट येवपाक जाय, थिंगा वयर सगळे केबल्स आनी वायर्स दिसता सगळे वयता थिंगा. सो सो आमकां LT underground केन्ना स्टार्ट जातलें हें तुवें आयज सांगपाची गरज आहा. कित्याक LT underground दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांनी स्टार्ट जालें. कोस्टल बेल्टाक तुमी फर्स्ट प्रायोरिटी म्हटलेले, 10 वर्सां पयलीं सांगलेले first priority for coastal belt, तें जावंक ना अजून. Speaker sir, new and renewable energy आनी हे दोनूय सेम आहा, पूण हितून जो तर आमी पावर दितले लोकांक जाल्यार हे सगळीं गव्हर्मेंट ऑफिसां तुमी अंडर सोलर एनर्जी हाडपाची गरज आहा. आख्खे world is transforming into solar. कित्याक वयता थिंगा इलेक्ट्रिसिटीची म्हणजे खंय तरी कोळसो कोल जोवयता, म्हणजे कोळसो म्हणटा आमी, तो जोवयता आनी आमकां इलेक्ट्रिसिटी मेवता, कोणाक तरी थिंगा त्रास जाता. सो आमी Goa should be a model in the state of India. We should go on new and renewable energy, that is solar. हे आमकां स्कोप खूब आहा, पूण आमी खंय तरी एक्सप्लॉयट करिना. हे सभागृहाक हांवें केन्ना सांगलेले, 5 वर्सां पयलीं हे सभागृहाक पयलेच आमकां आहले, the house, this august house should have been under solar energy. हांव रिक्वेस्ट करता की हेणे तुमकां फोन हे करपाचें, एक लेटर बरोवपाचें स्पिकरान की हे this should you should set a example from this house. मागीर सेक्रेटेरिएट, मागीर ऑल गव्हर्मेंट ऑफिसीस, सगळीं स्कुलां, higher secondary, colleges, university, all these you bring it under this first न्हू. तितलो तुजो पावर उणो जातलो, कन्जम्पशन उणो जातलो, कित्याक फायनली बील कोण फारीक करता हें सरकारूच करता. आनी कंपल्सरी सगळीं जी हॉटेलां येता, new hotels which are coming, guest houses which are coming, म्हणजे तेंकां कंपल्सरी तुमी तुमी सोलर एनर्जीचेर वयचे, पार्टली सोलर एनर्जीचेर वयचे आनी तो सगळो पावर जो आहा ट्रान्सफॉर्मरान घालून म्हणजे ग्रिडान दिवचो ना जाल्यार तेंकां यूज करपाक, म्हणजे जे कितें इकूंक शकता ते इकूंक शकता थंय जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर, एरियल बांच केबलिंगाचेर हांव उलयल्लो गेल्या वर्सा. शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन एरियल बांच केबलिंग घातलेलें आनी हे एकूय कनेक्ट जावंक ना. स्पिकर सर, हे कनेक्टूच जावंक ना. आनी हे 145 क्रोर्स म्हाका दिसता टोटल जे आहा, हे आमकां एक आन्सर मेळ्ळो हेचेर, हेणे घातलेलो बाब संकल्पान घातलेलो दिसता म्हाका तो एक आन्सर मेळ्ळो तो तेचे एरियाचो 145 क्रोर्स. सेम आमकां हेचून आहा, हे हांव क्वेश्चन आन्सर पळयतालो तितून तेजो हांवें घालूंक ना आमचो ह्या फावटी, गेले फावटी घातलेलो. शिवोलेमूय तहेच आहा, म्हणजे 150 क्रोर्स अशें म्हाका दिसता एक 450 क्रोर्स सुमार आहा ते. तेन्ना म्हाका आन्सर दिल्लो तुमी 450 क्रोर्स. हेचेर तुमी कमिटी काडलेली, चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटरी पावर आनी आनी एकलो कोण मेंबर, म्हणजे you have constituted a committee that you will hold a responsibility and tell. Speaker sir, हे मातशें इम्पॉर्टंट आहा, हे हांव आन्सर सोदता मिनिस्टरा कडलो. टेक्निकल ऑफिसर एक सुप्रिटेंडींग इंजिनियर तुमी कमिटी काडून आमकां दिला पळय, आनी हे कमिटीचे फायंडींग कांयच जावंक ना, कित्याक कमिटी एकदांय बसोंक ना. तुमी सांगला बीन तांकां बसोनाका म्हणून केलो सीएस गेले न्ही दोनूय, हय दोन तो नवो येतलो. ना ना, न्यू चीफ सेक्रेटरी येतलो ते जाल्ले का. Government is a continuous process, but 450 crores is our money, tax payer money. हा टोटल 110 क्रोर्स, 145. म्हाका आन्सर दिला 145, 140, 145. So if it is cut also, 110 crore is taxpayer money. आमचे. So taxpayer money, responsibility should be with that company, no? म्हणजे आता जी कंपनीन घातला बंच केबलिंग, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, फेल जालो. फेल जालो जाल्यार company should be held responsible, पयशे रिकवरी जावपाक जाय. हांव इतलेंच म्हणटा. I am not saying that some engineer has done this or somebody has done this. ह्या मिनिस्टरान केला, त्या मिनिस्टरान केला. त्या टायमार जो कोण आहलो आनी जे त्या टायमार जो कोणे टेंडर घेतला तोच सांगूंक शकता तुका कितें जालां पळय. हेचेर इन्क्वायरी सारकी करा. आमचे पयशे ते 110 कोटी रिटर्न येवनी. स्पिकर सर, हे इम्पॉर्टंट आहा. I had asked this question last assembly. आयज परतून सांगता हांव, 110 कोटी आमचे, म्हणजे 145 तुमी दिला आन्सर, पळय हिंगा दिला पळय ब्लॅक अँड व्हायट आहा. 145 तुमी जर तर आन्सर दिला जाल्यार अरावंड 110 क्रोर्स आहा खंय ते. अशें म्हणजे कट शॉर्ट करून म्हणजे 110 कोटी ताका फारीक केल्या. 110 कोटी is not small amount. आमी लोकांनी टॅक्स फारीक केला तें. सो तूं केन्ना रिकवरी करतलो हे, तेजेर केन्ना केस जातली, ताका केन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक आपयतले, ते तुमी ताका केन्ना इन्क्वायर करतले आनी ताका कितले पयशे रिटर्न दिवपाक लायतले ते म्हाका आयज तुमी सांगा. म्हणजे आन्सरान हो तुमचो आयज आमकां आन्सर येवपाची गरज आसा. Speaker, you hold a person who is responsible न्हू. I am not telling you that be after our engineers. आमचे इंजिनियराचे काय ना ते काम, इंजिनियराची फॉल्ट ना हितून. कॉन्ट्रॅक्ट दिला तेणे केबल घालूंक जाय आनी कनेक्ट करूंक जाय. सो कोणे, who is responsible you tell us. Speaker sir, solar एनर्जीचे तूं what action you will take in the state of Goa in phase manner ते आमकां सांगपाची गरज आहा. नाजाल्यार we will only talk on new and renewable energy and nothing will happen, because last 10 years we are talking in this august house that solar power will replace म्हणून, म्हणजे आमी we will bring down the burning of coal somewhere where we are getting the power. So हे केन्ना पासून तूं करतलो तें सांगपाची गरज आहा. आनी आनी एकदां तुका देव बरें करूं म्हणटा की बरें काम जालां आमचें, लोकांक त्रास जाल्या. कलंगूट Constituency people, Siolim constituency, Saligao constituency, even आमचे डेप्युटी स्पिकराची कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक त्रास जाल्या. बट these will म्हणजे फ्युचरान आमकां बरें जातलें. म्हणजे 11 kV underground जाली, तितून LT underground जाली, आमची पाटली LT underground start केल्या तुमी, पूण मेन कोस्टल बेल्टाक अजुनूय जावंक ना. ही केन्ना जातली ती तुमी सांगपाचें. Thank you speaker sir. Sankalp Amonkar. 110. I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 76, electricity. Speaker sir, सगळ्यात पहिली I would like to thank our honorable minister for power, Shri Sudin Dhavalikar. कित्याक जे आमी लास्ट असेंब्ली, मॉन्सून असेंब्लीक जो विशय मांडलेलो हांगा, कित्याक आमकां बकेट माउंटेन क्रेन दिवची म्हणून, आनी त्या प्रमाणे तुमी तुमचे एश्युरन्स दिलेले आमकां हावजान कित्याक आमी तुमकां बकेट माउंटेन क्रेन दितले म्हणून, आनी त्या प्रमाणे तुमी तुमचे उतार पाळून आमकां सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीक तुमी ही बकेट माउंटेन क्रेन दिले. तेज्या लागून तुमकां हांव खरेंच मनान काजानसून आनी आख्खे आमच्या मुर्मोगांवच्या लोकां कडसून धन्यवाद म्हणटा. कित्याक हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आयज खुबसो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जावपाक लागला, for repair of fixtures, laying of lines, tree कटिंग्साक लागून, ताका सगळ्याक लागून जावपाक लागलेलो आसा. आनी त्याच प्रमाणे आमचे honourable minister for power Shri Sudin Dhavalikar एक आख्ख्या डिपार्टमेंटाच्या भितर बरें काम आख्ख्या गोंय भितर चलयलेलें आसा, तेज्या लागूनय ताका हांव अभिनंदन करता. त्याच प्रमाणे आमचो ऑनरेबल म्हाजो फ्रेंड जो आमचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो चीफ इंजिनियर आसा बाब स्टिफन फर्नांडीस, तेज्या आदेशान तेज्या सपोर्टान आयज गोंय भितर खूब बरें काम चल्लेलें आसा आनी सदांच ताका आमकां सपोर्ट मेळपाक लागलेलो आसा. तशेंच स्पिकर सर, हांव मुद्दाम तुमकां सांगता, आमचें बोगदा सब स्टेशन आसा, त्या बोगदा सब स्टेशनान आमकां एक 2 स्टेशन ऑपरेटराची एक खंय तरी शॉर्टेज आसा. सो हांव मागता तुमचेर हे जे 2 स्टेशन ऑपरेटर आमकां बोगदा सब स्टेशनाचे जाय ते बेगीनच्या बेगीन दिवचे म्हणून. स्पिकर सर, त्याच प्रमाणे आनी एक हांव मुद्दाम तुमच्या नजरेक हाडपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, कित्याक जे मुर्मोगोवा कॉन्स्टिट्युन्सीक जो पावर सप्लाय जाता तो आमच्या वेर्णा सब स्टेशना कडसून येता टू बोगदा सब स्टेशन आनी वाया कदंबा बस स्टेशन, म्हणल्यार वास्कोचें जें कदंबा बस स्टेशन आसा वाया थंयसून येता. सो हेज्या लागून कितें जाता, जेन्ना जेन्ना पावर इंटरप्शन आसल्या कारणान आमकां खूब त्रास जावपाक लागता मुर्मोगोवा, कित्याक हे सगळे डायरेक्ट येना वाया येवपाक लागलेले आसता. In view of the above आमी असो प्रपोजल मांडलेलो आसा of 33 kV power cable directly from Verna to Bogda substation, आनी हेजो प्रोसेस एस्टिमेट बीन ऑलरेडी जाल्लो आसा आनी it is been send for technical sanction. So हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की हेजेर मातशें बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालून हे बेगीनच्या बेगीन हे आमचें फायनलायज करून हेजो टेंडर जावन हे बेगीनच्या बेगीन आमी इनॉग्रेशन करुया हेजें, कित्याक हेजो फायदो आमच्या मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जातलो. आनी जेन्ना जेन्ना पावर दुसऱ्यांक कमी पडटलो, जसो कदंबा बस स्टँडा, कदंबा बस स्टेशन वास्कोचें, मागीर Harbour bus station, during emergency आमी तांकां सप्लाय करूंक शकतले. हे समज 33 kV power cable directly आमकां जर मेळपाक लागलेलो. सो हांव मागता आमच्या चिफा कडेन हेजेर मातशें लक्ष घालून हो बेगीनच्या बेगीन करून घेवचो. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दाम आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराचे नजरेक हाडपाक सोदता, there is only 1 truck mounted crane for division 11. Division 11 म्हटल्यार आख्खे आमचे मुर्मोगोवा तालुका येयलो, म्हळ्यार मुर्मोगोवा कॉन्स्टिट्युन्सी येयली, वास्को येयली, दाबोली येयली, कोर्तालीम अप टू सांकवाल, हेज्या भितर डिविजन 11 भितर एकूच आमकां ट्रक माउंटेड क्रेन आसा. सो हांव मागता कित्याक ही खरीच गरजेची आसा, कित्याक हे ट्रक माउंटन क्रेनान is very useful for store related work to transport and transformer poles and other accessory. So हेज्या लागून हांव मागता कित्याक आमकां आनी एक क्रेन दिवची ह्या डिविजन 11 वास्कोच्या, कित्याक हेज्या बद्दल आमकां 2 मेळ्या कामाक आमकां खूब हेजे म्हणल्यार कन्विनियन्स जातलें. कित्याक आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जेन्ना हांव ही क्रेन मागता जाल्यार म्हणटा कितें आमचे कडेन ऑलरेडी क्रेन आनी खंय धाडलेली आसा. सो एकूच आसल्या कारणान आख्ख्या तालुक्यान ती भोंवता अप टू सांकवाल कुठ्ठाळे पर्यंत. सो आनी एक दिल्या उपरांत ही जी मोठी क्रेन आसता पळय ती आमी प्रत्येक डिविजना एक एक दिल्या. येता कदाचीत तुमी जर प्लॅनिंग केलें आनी दीसभर 2 दीस तुमकां एक्स्ट्रा क्रेन जाय, तुमकां मेळटली. प्लॅनिंग तशें आसपा जाय इंजिनियराचें की आमकां फाल्यां 3 क्रेनी जाय, 3 क्रेनी आमी अवेलेबल करता. सर एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता सगळे डिविजन तुमी एक एक क्रेन आनी एक एक एक्स्ट्रा क्रेन सगळ्या डिविजनान दिले जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जाण एग्री जातले एक एक डिविजन. आनी सर तुमी करूंक शकता. आतां मायकल बाबान सांगला 4000 कोटी बजेट आसा तुजो. सो हेज्या लागून म्हाका दिसता हें करपाक तुमकां व्हडलेशे डिफिकल्टी जावपा ना. स्पीकर सर परत उलयतना हांव तुमकां एक सजेशन दिता स्पीकर सर. फक्त आमचे मिनिस्टराक कित्याक एवरी टायम आमकां ही कंप्लेन येता. जेन्ना जेन्ना मॉन्सून स्टार्ट जाता तेन्ना सगळ्यांची कंप्लेन आसता कित्याक रेनकोटाक लागून other required monsoon accessory like sandal, safety tool kit and safety shoe. हे फक्त इतलेच रिक्वेस्ट तुमी दिता ना न्हू, हे आमचे डिपार्टमेंट दिता, बट फक्त हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता हे म्हयन्याचे मेच्या म्हयन्याक दिवचो. पावस स्टार्ट जाल्या उपरांत तुमी जुलयाच्या एंडिंगान दिल्लेले आसा. पावस जावन गेल्या उपरांत कितें फायदो आसा स्पीकर सर हे दिवचे. सो हे मागता कितें एवरी इयर मेच्या म्हयन्याक हो दिवपाक तुमी मातसो इनिशिएटीव घेवचो म्हणून. स्पीकर सर तशेंच उलयतना आमचो एक इश्यू आसा तुमकां खबर आसा मिनिस्टर, जी बोगद्यार ट्रेडिशनल पाथवे आसा जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे क्वॉर्टर्स आसा थंय आसा तो. आनी तो विशय ऑलरेडी एक लेटर इश्यू जाल्लेले आसा कित्याक तेजे इन्स्पेक्शन जावचें, सर्वे जावची अजून पर्यंत जावना. ते पर्यंत थंयसर तुमी अजून पर्यंत कसले ते एक्शन घेवना. मागता कित्याक थंयसर एक्चुअली इश्यू आसा कित्याक थंयसर बारीक बारीक लोकांची घरां आसा आनी ते लोक जाणटे लोकांक थंयसून भायर सरपाक ती एकूच वाट आसा. फाल्यां कोणी बरो ना जालो जाल्यार एम्बुलन्स तरी वचोंक जाय तेंच्या दारा कडेन, नाजाल्यार ते एम्बुलन्स सुद्दां पावपा ना. सो अशी ते परिस्थिती तुमी स्वता येयल्या उपरांत तुमकां थंय कळटलें. सो बाकीचे कितें आसलें जाल्यार आमकां खंय तरी कॉन्फिडन्सान घेया, आमकां कन्सल्ट करांक, बेश्टे खंयच्या ऑफिसराक धाडून थंय इश्यू करनाका. म्हाका कॉन्फिडन्सान घे आनी त्या प्रमाणे आमी ते घेवन फुडें या. स्पीकर सर आतां आमचो कलीग म्हाजो बाब मायकल लोबो उलयलो. म्हाका दिसतालें स्पीकर सर आमचो पयलींचो म्हणल्यार आमचो मिनिस्टर ऑफ पावर 2 वर्सां पयलीं खूब इंट्रस्ट घेतालो. म्हाका खंय दिसता ताजो इंट्रस्ट आतां कमी जाल्लो आसा हे एरियल बंच केबलिंगाच्या बाबतींत. मातसो तूं खंय तरी फाटीं वयपाक लागलेलो आसा साहेब. जो तूं एग्रेसिवली आसलेलो आमकां हावजान तुवें उतार दिल्लेले, कमिटी फॉर्म केलेली कित्याक पळय हे 145 crore misappropriation जे जाला इन फेल एरियल बंच केबलिंगाच्या प्रोजेक्टा भितर तेजेर आपूण इन्क्वायरी बसयतलो, हे पयशे रिकवर करतलो म्हणून. बट खंय तरी दिसता कितें तुमी मातसो थंय कितें फाटीं पडलेले आशिल्ले. हांव मागता ही तुमी कमिटी केल्यात, बट हे कमिटीचें कितें जालां म्हाका खबर ना. तुमी म्हाका आन्सर दिला त्या हिसपान तुमी म्हटलां कितें जी एकूय अजून पर्यंत मिटींग जाल्लेली ना. सो मागता मिनिस्टर हेजेर बेगीनच्या बेगीन तुवें लक्ष घालून हे आमचे सॉल्व करून दिवचे. लास्ट उलयतना स्पीकर सर मागता कितें ज्या हिसपान आमचो चीफ काम करता स्टिफन फर्नांडीस, त्याच प्रमाणे आख्खे आमचे मुर्मोगांवचे जे स्टाफ आसा, स्पेशली आमचो ई एई जेई, आमचे जे मुर्मोगांवचे लायनमॅन आसा, वायरमॅन आसा, हे जे फिल्डाचेर काम करता खरेंच बरें काम करता. आनी तुमकां परत एकदां ऑनरेबल मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा कित्याक ज्या हिसपान तुजो आमकां सपोर्ट मेळपाक लागलो आसा. Thank you very much speaker sir. Rajesh Phaldesai. Speaker sir हांव डिमांडाक सपोर्ट आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर हांव डिमांड नंबर 76 इलेक्ट्रिसिटीचेर उलोवपाक उबो आसा. स्पीकर सर सगळ्याच्यानी पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचें कॉंग्रेच्युलेट करता, त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याचें बी, कारण जवळ जवळ म्हाज्या मतदारसंघान अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणटा ती 60 कोटीची सुमार केल्ली आसा. तेका लागून तेजें अभिनंदन करता, कारण जेन्ना जेन्ना आमी फोन करता आमकां हांगा ट्रान्सफॉर्मर ना, इवन आमचो स्टिफन फर्नांडीस साहेब सुद्दां आमी जेन्ना फोन मारता फोन घेता आनी आमकां प्रत्येक टायमाक आमकां सहकार्य करता. इन केस जर तेका जर केन्ना फोन लागना जाल्यार सुद्दां आमी आमचो भोबे म्हण मिलिंद भोबे सर तेका सुद्दां आमी फोन मारता, तेय आमकां खूब सहकार्य करता. मिनिस्टर आमकां करताच करता, प्रत्येक टायमाक मिनिस्टराक आमी केन्ना बिजी आसा म्हणून एक एकदां फोन करना, पूण खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. स्पीकर सर म्हाका खूब खूब गर्व दिसता सांगपाक, कारण म्हाज्या मतदारसंघान ह्या फावटी इतलें बरें काम जाल्लें आसा अंडरग्रावंड केबलिंग, कारण आमच्या वाठाराक सगळीं झाडांच आसा. आमच्या सांतिस्तेव म्हण किंवा दिवाडे म्हण किंवा कुमारजुआ म्हण, बाकीच्या सगळ्या हितून म्हण, खोल्लेन म्हण, हितून जाता कशें स्पीकर सर, जेन्ना पावस येयलो तेन्ना झाडां पडप, वायरी लागप आनी कितें जावप आनी 8-8 दीस 3-3 दीस लायटच नासलेली. पण ह्या फावटी आमकां अशें व्हडलेशें कांयच प्रॉब्लेम येयलें ना, तेका लागून हांव आमच्या मंत्र्याचें खरोखरच अभिनंदन करता, त्याच बरोबर आमच्या मुख्यमंत्र्याचें बी. स्पीकर सर एकूच म्हाका मंत्र्या कडल्यान मातशें आस्वासन जाय, जेन्ना आमी आयज पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टर आमी वयता फावंडेशन घालता, अंडरग्रावंड केबलिंग आमी सुरू करता, जो आयज पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा पळय तेका हांवें आयज पर्यंत केन्ना पळयलें ना. एवरी टायम जेई येई बसता स्पीकर सर, आनी जेन्ना आमी फावंडेशन घालता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराचें काम कितें स्पीकर सर, ना तेजे अंडर येवं, पण तेणी आतां म्हाका आन्सर करपाक जाय, कारण आमचे आतां जवळ जवळ 16 तारखेर आतां आमची बोनेरां म्हण येता धाकटी, त्याच बरोबर 23 आमची व्हडली बोनेरां येता. स्पीकर सर लास्ट टायम तुमी येयल्ले. स्पीकर सर त्याच बरोबर आमचो सांगोड येता 31 दीस मंथ, मागीर परत आमचो फुडल्या म्हयन्यान सप्टेंबरान 2 तारखेर व्हड आमचो सांगोड येता गोळवाड्या वयलो. स्पीकर सर रस्त्याची जर परिस्थिती जर पळयत पयलीं बरे सुंदर रोड आसलेले, मे बी आमकां ते जाय जे अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्ले जाय. त्याच बरोबर मंत्र्यान कितें करूंक जाय, म्हाजें एक सजेशन आसा, आयज आमी जर अंडरग्रावंड केबलिंगाक लागून ते रोड खणटा इतले हाल जाता. स्पीकर सर देवळ्या हॉटेल आमच्या दिवार आसा, जे वाशे वयल्यान येता तेन्ना ते एक हॉटेल अक्षरशः मनीस थंय पडटा. हांव आतां फोटो हाडल्या, जवळ जवळ 350 फोटो काडून हाडल्या स्पीकर सर. एवरी टायम क्रिसमसाक सुद्दां होच प्रॉब्लेम आमकां जालो. क्रिसमसाक म्हण क्रिसमसाक आमचो आमी बरे पद्दतीन क्रिसमस करता, लोकांच्या दारान गेल्यार आख्खो डस्ट आनी धूळ रोड फोडलेले आसा. आमी कितें करता, लास्ट टायम स्पीकर सर हांव स्वताचे पयशे मोडून हांवें ते रोड करून दिले खुबशे लोकांक. स्पीकर सर हांव म्हाजें इतलें सजेशन आहा मंत्र्याक, जेन्ना तुमी रोड फोडटा ते सोलिंगूय तुमीच करूंक जाय, एटलिस्ट तुमी पॅच वर्क तरी तुमी करूंक जाय. फोडटा तशें दवरता, तितून कितल्यो गाडयो भुरगीं सकाळ फुडें भुरगीं पडटा स्पीकर सर. कारण मुद्दम जावन सांगता, आमचे दिवाडेन पळय सांतीस त्यो पळय अक्षरशः ती माती परत शेतान वयता. हांव म्हणटा कितें, जे पळय तुमी काम करता ते कामाक तांकां प्रॉपर कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा तांकां आमकां तरी कॉन्टॅक्ट करून दिया, आमकां मेळोंक लाय, कारण आमी एवरी टायम तुमकां सांगूंक शकना. काम तुमी एक नंबरचें करता आनी 4000 कोटी तुमच्या डिपार्टमेंटाक पळय दिल्या, ते म्हाका दिसता खंयच्याच डिपार्टमेंट दिले ना इतले बरे सुद्दां आसून. स्पीकर सर हितून मातशें आमकां प्रॉब्लेम जाता. आतां रोखडेच आमचो गणेश फेस्टिवल येतलें, आमचे गणपती हे येतले, चतुर्थी येतली, तेन्ना स्पीकर सर कशें आख्खे वाटेक जे रोड पळय फोडल्या अक्षरशः 1-1 फूट रोड भितर गेल्ले आसा. आतां करप कोणी हें? आयज सुद्दां हांवें आमच्या हांगासर आमचे खोल्लेन खोल्ले पंचायतीन म्हणजे त्या एक वाठाराक असो रोड पिड्यार जाला, अक्षरशः लोक बोवाळ मारता. आत्तां पळय कॉन्ट्रॅक्टराक आपोवन हाडून हांवें स्वताक सांगलां, एटलिस्ट म्हणलें तूं काम कर, तें हांव म्हणलें तुका पयशे दिता. आनी पळोवपाक जायना स्पीकर सर, भुरगीं बी पडटा सकाळी स्कुलाक वयतना. म्हण इतले तुमी डॅशींग मनीस आहा, इतले सगळे नॉलेजेबल आहा, तुमी काम बेस्ट करता आनी हे इल्लेशे कामाक लागून लोकांक त्रास जावपाक जायना. ह्यान फुडें सुद्दां जे पळय आमचे रोड आसा स्पीकर सर, हे सुद्दां तुवें सातत्यान हितून आतां ओल्ड गोवा परत काम करतले तुमी, मातशें लक्ष घाला. कारण पळय तुमी इतले सारके जाण आसलेले मनीस त्या कॉन्ट्रॅक्टराक एटलिस्ट बाबा कुमारजुंव मतदारसंघान 60 कोटीचे बाबा तूं काम करता, कोण कॉन्ट्रॅक्टर हो आज पर्यंत केन्ना पळयल्लो ना. ते जेई आनी हेच कॉन्ट्रॅक्टर कशें दिसता, कारण वयता तेन्ना फावंडेशन घालपाक तेच आसता. सो तेंचो एटलिस्ट कॉन्टॅक्ट जर मेळ्ळो जाल्यार आमी तांकां फोन मारून रिक्वेस्ट करूं शकता, बाबा मातशें एटलिस्ट थंय सोलिंग तरी करून दी. बरें तुमकां लोबरां जाय, हांव फोन मारून लोबरां सुद्दां हाडून दिता, पण करतलो कोण? जे काम तुमचें तें आमी कशें म्हणून करतले? आतां तीच फायल जर आमी फॉरवर्ड करतले परत ती 15-20 फावटी दुसरे दुसरे डिपार्टमेंटान PWDन धाडचें पडटा, हें कशें जातलें? मागीर फोडटा कित्याक? त्याच बरोबर तुमी प्रोविजन करून दवरा की बाबा जेन्ना पळय रोड फोडटा तेन्ना त्याच बरोबर तुमी तो सोलिंग करून एटलिस्ट पॅच वर्क करा. आतां आमच्या आतां कुमारजुंव आमी 2 दीस पयलीं गेला, प्रत्येक टायमा आमीच करतले, तुमी कॉन्ट्रॅक्ट 60-60 कोटीचो दिता, एक प्रोविजन म्हण बारीकशें कितें तरी करा. स्पीकर सर म्हाका स्पीकर जालें. स्पीकर सर म्हाका दिसता मंत्री आमचो सारको बरो मंत्री, सामको बेस्ट, म्हाका सदांच सहकार्य करता, हांव तेजें अभिनंदन करता. आनी जें हांवें कितें सांगलां, जें म्हाजें कितें डिमांड आसा, हांवें सजेशन दिल्लें आसा, तो पूर्ण म्हाका दिसता, म्हाका खात्री आसा तें म्हाजें केन्नाच तो ना म्हणचो ना, कारण तेका लागुनूच आमचो मतदारसंघ आसा आनी म्हाज्या मतदारसंघाची खुबशी तेका नॉलेज आसा. तेज्या बद्दल हांव आमच्या मंत्र्याचें अभिनंदन करता. येणाऱ्या थोडेशे दिसान ते आमचे सगळे पॅच वर्क जे पळय कितें आसा तें मातशें आमकां मिनिस्टरान करून दिवचें. Thank you speaker sir. Divya Rane. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 76, electricity. पयलीं म्हणटा ते आमचे माननीय पावर मिनिस्टराचे खूब खूब अभिनंदन आनी धन्यवाद. देव बरें करून म्हणटा तुमकां की तुमी आमचे फ्रॉम फर्स्ट इयर आमकां जे कितें इशू आशिल्लो पावराचो मेन इशू आशिल्लो, परत परत लायट वताली म्हणून हांव प्रत्येक असेंब्लीन जीव खातालें की आमचें कितें तरी तुमी करचें म्हणून, आनी तुमी ताबडतोब लक्ष घालून आमकां कोट्यांनी रुपयाचे अंडरग्रावंड केबलिंग सँक्शन केलें म्हणून तुमकां खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे अख्खे डिपार्टमेंट, तुमचे सी स्टीफन फर्नांडीस खूब बरें काम करता. आमकां तुमी पळय जे ई दिल्या, देव बरें करूं म्हणटा, तुमी आमकां वल्लभ सामंत दिल्या, खूब सामकें नंबर 1 ई आमकां दिल्या तुमी. आनी ताजे खातीर जी कामां जी इतली बेगीन जाल्या, म्हाका दिसता नाल्यार जावपा नाशिल्ली की इतले 1-1.5 वर्साच्या काळांत इतले 127 किलोमिटर्स HT line जाल्ली आसा आमच्या भागान. खूब thank you म्हणटा तुमकां की फायनली आमचे HT line आमची 127 किलोमिटर्स अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आसा. कितें कितें उरलां तें हांव मागीर उलयतां, पूण पयलीं हांव उलयतां thank you म्हणपा तुमकां की तुमचे खातीर आमकां नवे ट्रान्सफॉर्मर मेळ्ळे, जे पोन्ने ट्रान्सफॉर्मर आशिल्ले ते अपग्रेड जाले आनी त्या कारणा खातीर कितें कितलेशे पावर फ्लक्च्युएशन जाताले, पावर आवटेजीस जाताले, ती खुबशे कमी जाल्या. पण कितलेशे थोडे उरताच, कित्याक सगल्या कडेन अजून काम काबार जावना. प्लस आमचे वाळपयचे सबस्टेशनूय बी आसा, तेंय बी अपग्रेड करपाक जाय. म्हणटकच त्या कारणा खातीर अजून जे फ्लक्च्युएशन्स आसा, आवटेजीस आसा, ते एकदम जावना. आनी कित्याक खुबशे कडेन अंडरग्रावंड केबलिंग उरलाय बी. पण पयलीं तुमकां खूब thank you म्हणटा की तुमी हें कंप्लीट केलां. Plus 33 kV underground cabling Amona to Valpoi substation तेंय कंप्लीट जालां. आमी एडिशनल व्हेकलाची मागणी केल्ली, ती तुमी आमकां 2 एडिशनल व्हेकल्स दिल्यो. फायनली बकेट क्रेनाची आमी मागणी केल्ली, ती तुमी आमकां बकेट क्रेन दिली. सो खूब जे आमकां पळय आमची टेरेन is very difficult न्ही, ताजे खातीर आमकां ही बकेट ट्रेन जाय पडटाली. LED street lights खुबशे कडेन आमच्यो LED street lights दिल्या तुमी. फ्रॉम अंडर साखळी सब डिविजन तुमी दिल्ल्यो आसा, अंडर वाळपय सब डिविजन खुबश्यो LED street lights दिल्ल्यो आसा, पण खुबश्यो LED street lights उरल्याय बी. अंडर गेडा आमचे पयले 15 kWp आमचे होणाचे आमचे पंचायत बिल्डींग ती फायनली सोलर पावर प्लांट आमचो पंचायतीचो कमिशन जालो अंडर आनी फंड केल्लो आमचे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडान, पण अंडर your department. सो ह्या ग्रीन इनिशिएटिवा खातीर खूब खूब तुमकां धन्यवाद की finally which has been installed under the net metering system. आनी हो जो जो ह्याजे खातीर जो पावर आसा तो आमच्या होंडा पंचायतीक पयलीं मेळटलो आनी सरप्लस पावर मागीर will be exported to the electricity department. So हाजो हो ग्रीन इनिशिएटिवा खातीर खूब फायदो जातलो आमच्या पंचायतीक, आमच्या होंडा पंचायतीक. हांव मागता की जे आमचे न्यू LED installations आसा जी जाता तितले बेगीन तुमी प्रायोरिटी दिवन आनी आमचे स्ट्रीट लायट्स जे उरल्या ते मातशे बेगींतले बेगीन करचे म्हणून. स्पेशली आतां गणेश चतुर्थीची आतां आमचे सण आसा जो इतलो आमकां खबर आसा आमच्या गोंयभर कशें साजरो करता तो, ताजे खातीर प्रत्येक जाण आमचे कडेन येता, प्रत्येक पंच मेंबर आमचे कडेन येता की आमचे लायटी घालून दियात, लायटी घालून दियात म्हणून. म्हणून जाता तितले बेगीन हे जे LEDचे पळय इन्स्टॉलेशन जाता ते मातशे गणपती पयलीं तर केले जाल्यार खूब ताजो फायदो जातलो आमकां. आमचे 33 आनी 11 kV substation होणाचें हें प्रपोजल म्हाका दिसता. आनी 33 kV HT line it has been already moved, land acquisition process चालू आसा आनी सबस्टेशनाचो it is in progress म्हणपाचें. पण आनी हाजो फायदो आमचे होणा IDC आनी पिसुर्ले IDC, since it is both in Parye constituency, खूब हाय लेवल पावर कंज्युमर्स आसा आनी they also rely on this 33 kV supply. आनी कितें जाता हांचे न्यू न्यू इंडस्ट्रीज येता म्हणटकच एडिशनल लोड पडटा करंट इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर. सो मागता की जाता तितले बेगीन आमकां हे 33 आनी 11 kV substation होणा तुमी बेगींतले बेगीन कमिशन करून दिवचें आनी जे कितें ऑन टॉप प्रायोरिटी आनी जे कितें तुमकां ताजे बरोबर जी 33 kV HT line जाय ती बी ताजे बरोबर बेगींतले बेगीन दिवची. कित्याक थंय आमच्या होणा नवो फुटसाल ग्रावंड जाला आनी एक नारायण नगर नवो फुटबॉल नवो ग्रावंड जाल्लो आसा. सो हाका खूब पावर कंजम्पशन जाता. बाकीच्या कडेन आमचे ग्रावंड्स आसा म्हणटकच नवें तर आमकां सबस्टेशन मेळ्ळें होणा, ताजो खूब फायदो जातलो आमकां 33 kV तर सबस्टेशन मेळ्ळें जाल्यार. आनी रेनोवेशन आनी ऑगमेंटेशन ऑफ 33 आनी 11 kV substation at Valpoi. आतां म्हणिल्ल्या भशेन ते this substation was commission in the 1990s आनी कितें जालां ताका अर्जंट रेनोवेशन आनी ऑगमेंटेशन जाय because infrastructure आसा तो खूब it's ageing. आनी रुटीन तुमी मेंटेनन्स करतात पण एक्झिस्टींग जी सिस्टम आसा सब डिविजन ऑफिसान ती it's outdated आनी it is not compatible to the modern 33 and 11 kV underground cabling which you have taken up over entire Sattari. So हे मातशें बेगीतले बेगीन हे रेनोवेट आनी ऑगमेंट करचे 33 आनी 11 kV line कित्याक ह्याच सबस्टेशना खातीर जे आमचे पावर फ्लक्च्युएशन्स आनी पावर आवटेजीस जाता हे ह्याच सबस्टेशना खातीर जाता. सो तुमी तर 2 minutes तुमी तर हे मातशें बेगीन बेगीन तर तुमी हे रेनोवेट केलें जाल्यार हाजो खूब फायदो जातलो आनी आमकां अनइंटरप्टेड आनी रिलायबल एफिशियंट पावर सप्लाय मेळटलो. आमकां खूब मॅन पावर शॉर्टेज आसा इन सब डिविजन 3 आनी मागता की कित्याक आमची एरिया खूब वास्ट आसा. सो एक तो लायन हेल्पर जेन्ना एक एरियान वता तेन्ना खूब टायम लागता ताका, by the time he finds faults ते म्हणसर दुसरो कॉल येता ताका दुसऱ्या पंचायतीचो. ह्या खातीर मातशे एडिशनल लायन स्टाफ मातशे तुमी घालचे म्हणून इन वाळपय सब डिविजन 3 आनी कित्याक it will just significantly improve the supply आनी जे इश्यूज आसा ते बेगींतले बेगीन सॉल्व जातले. हाय मास्ट आनी 3 and 4 arm pole हे रिक्वायरमेंट आमचे प्रपोजल्स म्हाका दिसता एक 9 प्रपोजल्स गेल्या सबमीट. हांव वाचना ती नांवां पण 9 प्रपोजल्स आसा सबमीट फॉर हाय मास्ट आनी 3 and 4 arm poles ते मागीर बेगींतले बेगीन तुमी आमकां दिवचे म्हणून मागता तुमचे कडेन. आनी 40 किलोमिटर्स अंडरग्रावंड केबलिंग काम work is in progress and 29 kilometers ache underground cabling estimates are still pending. So हे जे आमचे कितें पेंडींग आसात 40 किलोमिटर्स बेगीनतले बेगीन करात आनी 29 किलोमिटर्स जे पेंडींग आसा ते तर कंप्लीट केले जाल्यार आमची full Sattari will be totally underground cabling आमचे कंप्लीट जातले. आनी म्हाका खात्री आसा की in the next 1 year this pending estimates also will be completed आनी काम सुरू जातले. पूण एकूच मागता की जेन्ना बाकीचे सगळे आमदार इश्यू तोच आसा की जेन्ना काम करता तुमी तेन्ना मातशें मागता तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन ते खणटात आनी वतात, पण तो मागीर इश्यू आमकां आयकुचो पडटा फ्रॉम the locals कित्याक खणिल्ले सामके डेंजरस इश्यू आसता ते खणटा तेन्ना तांणी ताबडतोब माती घालून भरपाक जाय ते. आनी there is some discoordination between your department and PWD. तांकां PWD सांगल्यार ते म्हणटात it is power डिपार्टमेंटाचे, power डिपार्टमेंटाक सांगल्यार ते म्हणटात PWDचें काम. म्हणटकच तुमचे कॉन्ट्रॅक्टर करता म्हणटकच तुमी जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग खणटात ते तेन्नाच ती माती भरून तर ते पॅक केले आनी तुमी तर ते सोलिंग करून तर कित्याक नवे आमचे नवे रस्ते हॉटमिक्स केल्ले खणून उडयल्या. सो ताजे खातीर खूब प्रॉब्लम जाता आमकां. आनी लास्ट उलयता आसतना अंडर गेडा जे आमी ऑलरेडी तुमची एक पंचायत आमकां ऑलरेडी तुमी दिल्ली आसा, कमिशन जाल्ली आसा आमची होर्णा पंचायत आनी ताजो फायदो खुबसो जाल्लो आसा. पण आमकां तर ग्रीन इनिशिएटीव तर प्रमोट करपाक जाय, डिक्रीज कार्बन एमिशन तर आमकां डिक्रीज करपाक जाय आनी आमचे सूर्यदेवाची पावर तर फूल आमकां तर यूज करपाक जाय जाल्यार I think we have to have solar power across all the government offices. आनी ऑलरेडी सर्क्युलर गेल्लो आसा तुमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान 26 फेब्रुवारी 2025 आनी हालींच 15 मे 2025 दीस एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचो एक सर्क्युलर गेल्लो आसा टू ऑल the तुमच्या डिपार्टमेंटाक की सगळे एस्टिमेट्स काडा म्हणून for all the government high schools. आनी आमच्या सत्तरीन जी गव्हर्मेंट हायस्कूल्स आसा आमी ऑलरेडी नोट घाल्ली आसा तुमकां की आमची जी गव्हर्मेंट हायस्कूल्स आसा ती सोलर पावर कमिशन करची म्हणून. आमचे जे कितें बिल्डिंग्यो आसा आमच्या सत्तरी भागान त्यो गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्स आसूनी, ती वाळपय पुलीस स्टेशन आसूनी, की ZAO building आसूनी, की एक्सायज आसूनी, की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आसूनी, वेटनरीचे आसूनी, की सिव्हिल सप्लाय, फायर स्टेशन, ही सगळी आमची गव्हर्मेंट स्टेशन गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा आमच्या वाळपयची सत्तरीची ती ती तर तुमी सोलर पावर तर केलो ताजो कितलो फायदो आमकां जातलो, आमच्या सरकाराक जातलो. आमकां जे कितें बाय करचे पडटा दुसऱ्या नेबरींग स्टेट्सांतल्यान फ्रॉम the central grid ते आमकां सेविंग्स जातले आमचे, आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी प्लस आमची इलेक्ट्रिसिटी बिल्सूय बी आमची सगळ्यांची कमी जातली. म्हणटकच मागता की जे कितें आसा ते बेगींतले बेगीन आमकां कमिशन करून दिवचें. परत एकदां खूब खूब देव बरें करून म्हणटा तुमकां आनी तुमच्या पुराय टिमीक की तुमी फायनली आमकां जी आमची मागणी आशिल्ली अंडरग्रावंड केबलिंगाची आमकां त्रास जाताले सत्तरी भागान पावरा खातीर ते तुमी सोडयले, खुबशे 50% सोडयले आनी म्हाका खात्री आसा फुडल्या एक वर्सा भितर 100% आमकां फूल फ्लॅज बरेपैकी पावर मेळटलो म्हणून देव बरें करून. Thank you speaker sir. Elton Costa, please don't be repetitive with your speeches. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved in my name. Speaker sir, before I begin, I would like to extend my heartfelt gratitude to the Honorable Power Minister Bab Sudin Dhavalikar for completing the long pending electrical works for the people of Quepem. Speaker sir, Bab Michaelan म्हळें 4000 कोटी दिले म्हूण बीजेपी म्हाका दिसता खबर आहा key to BJP success is Bab Sudin Dhavalikar म्हूण. Key to BJP success. So that is why I think so 4,000 crores has been given. नाल्यार कोण कोणा हितून दिना, तांकां खबर आहा बीजेपीक. So that is the reason for 4,000 crores. Speaker sir, I also take this opportunity to thank our chief engineer, our superintendent engineer, आमगेले assistant engineer Bab George, Bab Sanjeev आनी Bab Bhatt, along with the entire team, JEs, for their support in addressing the electrical issues faced by my people. Their cooperation and dedication have played a crucial role in enabling me to complete nearly 65% of the required works in my constituency. Speaker sir, भरपूर काम केला आनी म्हाका सदां दो opposition सदां टिका मारता आमी, but definitely I thank you because lot of work has been completed. Underground cabling जावं ते आमगेले खोला जावं आमगे केप्यां जावं जायत कडेन जालां. सो I really thank. आनी तशें करून आमगे एक एई आहा आमगेलो बाब चीफ इंजिनियरागे कॅबिना बाब मिलीन, केन्नाय चीफ बिजी जाल्यार आमी ताकाय फोन मारता. He has always been cooperative. Speaker sir, 10 आमकां हाय मार्क्स दिले. हांव मुद्दम मेन्शन करता, म्हळ्यार रुलिंगाक मेळ्ळें कितें म्हूण कोण जाणा, but whatever has been given is given. So I thank the honourable power minister आनी बाब चिफाकूय व्हडले हाय मार्क्स. आनी we have done a good thing by installing it at the prominent places like temples, churches and the main junction. So I really thank you for all these things what you have done. Speaker sir, few things, चड उरली ना आमगेली, but some parts in my constituency still do not receive proper electricity. And which are these places? These are places in the town. आमगे मासोळकराक ही खबर आहा. Instant, there is a group of Quepem News म्हूण. But if you see in that group, 70% complaints come regarding the power failures, low voltage. So just see, Amona, I have made some estimates, Mashelkaran केला. So just see this area, and it is very sad that the main town area is facing these issues. You won't believe some places in the town still don't have three-phase connection, some houses. I don't know all these years कित जाता ते, but there are places where some wards like Amona, St. Francis Xavier Colony, hinga three-phase connection na. In fact, I have made a request, I think so, that okay, estimate also has been prepared. Just see, the low voltage issue जे आहे has to be sorted out. Speaker sir, although all the staff, म्हाका दिसता आमगेले चारय म्हाका जे areas आहे with all the three AEs, staff have been very cooperative. I again thank all the staff from the lineman, the driver till the JE, AE म्हणतो सगळ्या नाव गेलें. I am really thankful to them. Speaker sir, I had last session, I had raised concerns about how the people of Quepem were misled by putting foundation stones. In a similar way, म्हाका last term, कोण तरी आहलो तेमी, they had said that there was land identified for substation in Bali. आनी when I म्हगे LEQ आतां समज तर म्हाका आन्सर मेळ्ळो, it is clearly mentioned that the process of identifying the land चालू आहा म्हणून for a 33/11 kV substation. And why I require this substation, Speaker sir, is I think so chief will understand and the engineer, you can take suggestion from the engineers. Quepem it's a very lengthy up to Karmalghat, Barse, Morpilla, Fatorpa, Arne, it is not feasible. हेंको काम करपाक आनी लोकांक दिसना कित्याक आतां आमगे कोणाक आमदारान पळय एक 5 मिनट लायट गेल्यार लोकांक त्रास जाता. लोकांक दिसता सगळें मेळपा जाय in with the instant एक with the finger tip, but that so much it is. आनी ते झाडांतल्यान आतां underground, I will come to the demand also, वयल्यान झाडांतल्यान दोंगरांतल्यान it's a hilly terrain, it is not accessible and people feel that within 10 minutes current should come. So I feel that nearly it's a required substation in Balli. How and how to acquire it and what is to be done, it is your lookout. But I urge the government for a substation Balli which can cater to these places, villages what I have mentioned. Speaker sir, there are 8 transformers in Nakeri Betul Panchayat which are not been underground cabling ते connect केला. So I urge the honourable minister J 8 Nakeri आहा थिंगा बोंडोय आमगे थिंगा you will have to connect these 8 transformers underground because these also areas are all covered with huge trees आनी थिंगा काम करूं मेळ्ळें पोत पोतून पावर फेल जाता. मातशें वार मारलें ना लोक म्हणटा अरे पास येयल्लो ना वाऱ्याचेर तुगे लायट वयताले पासाक जातो काय म्हूण. So if you can connect, but major part of Nakeri Betul Khola is underground, but this Bondoi Nakeri in this area 8 transformers are there which has to be connected to underground. I urge the minister to look into this matter and sort out this issue. Speaker sir, there are some points which I have already raised with the chief engineer. The contractor aha, and I have the details, I can share it. तेंगेले details मुका depth जावं अंडरग्राउंड केबलाचे तुगेले आनी जायत procedure they are at fault. I have the details, I will bring it to your honourable minister what are the faults. Speaker sir, staff is a major problem. There are, in fact, whenever I have asked the chief engineer, he has been kind enough to give me staff, but I feel more staff is required. आमगे बाळ्ळी, आमगे बेतलांक, again there is a issue. Betul substation आमगेले आमकां Kanangini, because now IDC is coming up with huge projects on that government land, IDC land. ONGC is coming, putting up a big convention centers which will cater 5,000 people in one convention center. Huge development is going on in Kanangini. There is a big university which has come. More tourism related projects are coming. So there is land. Here land is not an issue. We have land. IDC almost 12 lakh square meters land is there. I urge the government, honorable minister, तुका तुवें मातशें पिन मला जातलें कित्याक ते तुजेरय आहाय बरपणान बीजेपी. सो मातशें सांग आनी एक आमकां सबस्टेशन कर आनी ती जागा तुका जाग ना म्हणपाक ना, because this is need of the hour. Speaker sir, आतां गणपती आमगे येवपा लागले, चवथ बोगले पावली, अजून म्हाका दिसता मेनी प्लेसीस जे गणपती विसर्जन करताय, there are lot of places where there is no light, temporary घाताय मागीर काण वयताय, but those places have some scientific importance. कितें आहा this area people come in the evening, they sit, ते 2 दिसांक 10 दिसांक घाताय लायट काण वयताय. Permanent solution has to be there. आनीक कितें जाता हांव मागीर सांगू पडटा एवरी टायम जेईक बाबा थिंगा लायट घाल, गणपती विसर्जन आहा. So I urge the government, all these places to make a permanent solution for this Ganpati Visarjan places so that there is proper lighting. Because sir, जायत कडेन म्हाका खोला, before I in fact became MLA, बाब निलेश आलो पावर मिनिस्टर तेन्ना खोला नागुर्म्या मुटिंगा म्हाका दिसता हांवें म्हगे स्वताचे 40 पोल घालून हांवें लायट घायल्यो. That was a big achievement for me. In fact it was a good sign before I became MLA. Speaker sir, म्हाका दिसता there are some places थिंगा अजून आमकां थोड्या घरांक म्हाका 1-2 घरांक लायटी नाय. I will speak to the ते अजून सोलराचे घायलो आहाय तेंगेल्यो. I will speak to the honourable speaker, तूं उलय चिफा कडेन आनी just see that I will speak to the chief engineer so they get power. Speaker sir, आनी आमगे कलिकांनी सांगलां लायन्समॅना तांकां proper safety gears before they start. Last year in fact I had given some lineman raincoat, gloves हें बीन दिल्लें. So bus just see that safety protocols have strictly followed. कित्याक जेन्ना मागीर मनीस मोता 20 लाखान दिल म्हणटाय तुमी, 20 लाखान मनशाक जीव परतून घेवपा येना. 20 lakhs or even 20 CR for a family when he loses someone close is not sufficient. See, you make strict protocols for you. Keep someone in charge if they use or don't use. Motri my solid department are if non-board matai. But if something is fault is on from their side, that also have to be considered. So that utla sutla sarkara gaadi malyo, department gaadi malyo. But we have to also see that someone maintains it. दिली म्हूण हांवें घराको दवरली आनी खंय घायली बाजारां वयता आसतना रेनकोट गेले, ग्लाव्स गेले, हें जावपा जायना. So you should see that they whatever tools shall give, they should be used when they are working. Speaker sir, आमगेले थोडे हे आहाय म्हाका transformers, I will again bring to the notice of the engineer. ते म्हाका रिफर्बिश करपा जाय because lot of ट्रान्सफॉर्मराचे oil leakage परी कडेन उजोय जालो. So that has to be taken into account. Speaker sir, my demand is that underground cabling for the village panchayat of Morpilla anik Barshe, under you had spoken to you also, you said you will take it under ST something, I think so estimate has already been done. मोरपिल्ला बार्शे हे दोन्ही पंचायतींक म्हाका underground cable is need of the hour. Please see that you take up this matter urgently. As I have said, लोकांक लायट नाल्यार जायना आनी डेफिनेटली आतां एड्युकेशन हें सगळें जालां, there are lot of things which we go online, so electricity is a major issue. So please see that you take up this issue. Both the places, village panchayat of Morpilla and village panchayat of Barse, both the places underground cabling is a must. Because sir, म्हाका दिसता just 2 minutes. Branch cabling उलयला. I have 2 places where branch cabling is a issue. One in Amona, थिंगाय आहा branch cabling, and in Nuvem. So I don't know what was the fault, and सांगिल्ल्या प्रमाणे 150 45 crores. You see who is the contractor and book him for whatever fault he has done. Otherwise, like this, everyone will be scot free. Accountability na jatli. So I urge you have to take steps in doing it. Speaker sir, when I speak about demand 86, new and renewable energy, the proactive steps have to be taken by the government. Speaker sir, आमी जायत उलयता आतां हें नाका तें नाका म्हूण, but when we are having this source that God has given us, I think so the government has to be very firm आनी मातशें खरें एक एफर्ट घालपा जाय to get this. Speaker sir, EV व्हेकलांचेर उलयल्ले, सकाळीं कोण उलयल्लो आनी एक दीस उलयल्ले, तुमी ते सबसिडी दिवपा ती instead of bringing this, promoting this, I think so सरकार रिवर्स वयता, फाटल्यान वयता. So see that whatever cases have been pending पयलींच्यो, you get it sorted out and encourage people. So we also can tell people, oh, you are getting subsidy, why you don't change it from petrol or diesel to EV? So just see that you do it, and I feel with all this, you will look into my demands and sort it out. Thank you, Speaker sir. Alice Lawrence. I rise to support the demands. Speaker sir, talking about Power Minister and Power Department, हांव सदां तांकां हें करता. I always, you know, appreciate their services. I have, and this is my 4th term, and 4 termani I am lucky, I mean, people from Curtorim have voted me, and lucky to see the difference. आमी previous terman old conductors काडले आनी लायन चलयताले. आमचे कडेन एक गाडी नासलेली, कितें जालें जाल्यार रातीची आमचे कडेन एक हें नासलो, एक मोबायल तुगेलो हेंय नासलो, कितें क्रेन नाशिल्ली, आमकां टॉर्च नासले, आमकां शूज नासले. एक धाकलोसो इन्सिडंट दिता आनी why I appreciate them. मागीर एकलो एक मानेल म्हूण आसलो, एक लायनमॅन, his name is, आमी ताका शॉर्ट फॉर्म मोरे पाक म्हणटाले ताका. He was a very nice guy. In the night 3 o'clock in the morning, हांव जेन्ना फर्स्ट टायम आमदार जालो, तेतून लोक म्हणपाक लागले म्हगे प्रिडिसेसर सार्दीन आहा म्हूण, तुका कितें करता काय लायट वयता म्हणपाक लागले डेली. हांव 3 वरांचेर रातीचो 8 दीस हांवें मॉनिटर केलें कित्याक लायट वयता काय म्हूण. आनी 3 o'clock from a guide wire he climbed on the pole. From a guide wire he went on the transformer, on the guide wire. Guide wire म्हणटा सपोर्ट वायर आसता, तेजेर चडलो आनी ट्रान्सफॉर्मराचेर चडलो. Literally I followed him because thinking that he might fall and I might even help him. I followed him when he was climbing. I was so scared. That was the situation. Now new आमदार, I am happy. आमगेले काँग्रेस आमदार आनी तुगेले हे आमदार आज हें करताय, एप्रिशिएट करता. कुर्तोरी म्हाका ते ओपोज करताय, ते कुर्तोरी सारके घाण करताय डिपार्टमेंटाची, इतू घाण करताय. आज चोयन हांव शॉक जाला. दोगांय बी आमदारा चोयन, एल्टना चोयन. I was listening Elton carefully. Vijay म्हणटा, विजया म्हणटा सगळी खबर आहा ती, तो मातशें पोन्नें जालें न्ही, हें नवें आहाय. काँग्रेसीचे सारके दोगांय म्हाका ओपोज करताय, but I have been continuously following up my work. I want to appreciate the chief engineer, तेगेले स्टाफ, जेई, एई, सारको lineman to the last man. He is the last man who is helping. हे सदां बाब मारता, एक ट्रान्सफर कर, तेक ट्रान्सफर कर, एक काड, तेक काड, कांय न्ही. आमी कितको त्रास काडटा ते आमकां खबर आहा. फ्रॉम वे टू वे. आज तुका हांव सांगता, I am giving you some hints. तुगेले main lines coming from NTPC lines, तुगेले lines, work on that now. तेय मातशे वीक जाले. सगळे लायन ते केले, तुवें हाय टेन्शन लायन सगळ्यांक रिप्लेस केले. एल टी कोन्ना जाल्यार जाता, at least relief is there. I have brought my trippings. आमगे ट्रिपिंग्स कितें जाले त्यो फॉर the last 3 years. म्हणजे 3 इयर्स बॅक आख्खें एज्युकेशन घेवन तुगे डिपार्टमेंटाक घेवन गेल्ले, आमगे लायट ट्रान्सफॉर्मर ना आनी कितें ना, अंडरग्रावंड ना म्हूण. So 2024 70 trippings were there in Curtorim. And 43 were there on 33 kV. In July 24, 90 were there and 33 kV ची 14 आहली. In June 25 आता 22 11 kV आणि अदर फिडराचे 33 kV चे 8. See the difference. That difference is because of the underground. I fought for the underground completely for all my 4 term. All the successive governments. I am surprised that BJP government, Elton BJP जे गव्हर्नमेंटाचे उलयतात तेन्ना हांव सांगता हांव काँग्रेसान उलयता हांव झगडटालो सदांच. मागीर अंडरग्रावंड कित्याक जायना काय म्हूण हांव सदांच झगडटालो. Never I step low, never step back to fight for my underground cabling. And I have been criticized by the same MLAs. I am quite happy to see the difference. In the house it is one and opposite it is one. आज अंडरग्राउंड केबलिंग आज दाखलीशी खबर सांगता. I am making it public for people to know also what is happening. How this Delhi based party is bullshitting people. आज आमी तुगेले हें आहा, तुगेले हें आहा, कितें अंडरग्राउंड तुगे केबलिंग आहा, तेका रेस्टोरेशन आसता. लोक कांय न्ही म्हणटाय, they think they are abroad. कित्याक तुगे जालें ना, आज हें केलें ना, आज तुवें अंडरग्राउंड केलां, कित्याक रेस्टोरेशन केलें ना काय म्हणटाय. They should do it, that contractor should do it. Now I am asking you, how you going to answer this question? Because the underground cabling is done by electricity department, the restoration is done by PWD. थोड्यान आपणाचे रेस्टोरेशन हेजेर येयलें, नॉमिनेशनाचेर करून गेले, आमी फॉलो प्रोसिजर केला. आज सांगो तुका, आज पेपराचेर, आज फेसबुकाचेर घायलां आमी हें केलां म्हूण, कितें आमी रेस्टोरेशन केलां, तें ओगड्यांचें रेस्टोरेशन केलां म्हूण सोलिंग केलां आनी कितें आज फेसबुकाचेर घायलां. हांगा हांव घेना कोणाक संपाक समजा आज फेसबुकाचेर घायलां, कितें म्हूण घायलां, आपण केलां म्हूण. टेंडर म्हगेलो, त्या टेंडराक तांकां विचार, एका कामदाराक विचार, आम कितू भोंवपा पडटा एक टेंडर एप्रूव करपाक, एक टेंडर एप्रूव करपाक आम कितू धांवपा पडटा. टेंडर मोगलोच फेसबुकाचेर घायला, आपण केलो म्हूण. That is why they lost, otherwise they would have not lost. This is the problem with them. We are working here आनी मेजा वयर खेडकान हांव समज जालें. एनिवे नो प्रॉब्लम, आमच्या वयर कोण आहा is there to see. ठीक आसा sir. Talking about मनसुनाचे आतां I am just listing out my works. Overhead 11 kVA 51 crores, renovation 12 crores of improvement, 11 kV underground cabling 7 crores, erection of transformers 82 lakhs. Talking about erection of transformers आमगेले सगळे न्यू जाले. I am telling the minister also that transformer J old आहे, मिनिस्टर आयक, मिनिस्टर आयक, ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स आहे ते ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स तुवें आतां न्यू घायले. Try and salvage them and use them somewhere. It is public property. So जायत ट्रान्सफॉर्मर आहा आमगेले ओल्ड आहे, जायत आमगे हें आहाय कितें आहा, पोल्स आहाय. I am the fellow who is use old poles. Old poles आहाय ते काडलेले आमी यूज केले. Department knows about it. Erection of 200 kVA distribution 17 lakhs. आणि एश कोन आमगेले ऑलमोस्ट 50-60 क्रोजांचे, maybe even more, I think it's more, I have not calculated, but we have done cabling only of 60 crores. I think more than 70-80 crores we have done work. Now line staff, shortage staff, मातशें ना, street light panel maintenance, street light paneling मातशें तें मेंटेनन्स स्ट्रीट लायटीचें हें जाता, ट्रिपींग जाता, जावं तेजें हें जाता. Try and do something about it. Upgrading of the control room, see if you can work out. Then 33 kV line from Raya to Ponda substation is coming to the भितरलें येता, ती आतां अंडरग्रावंड करून मेळटा जाल्यार चोय main line. I think part of the work is been done. 33 kV Cuncolim Raya and joining that this, I am happy to tell you, I am thankful that you have completed Cuncolim Raya and both also is complete. So it is quite good that we have done lot of things. Most important, one more thing, I'll take another 2-3 minutes, Speaker sir. Street lights on Nuvem, Alne, Nuvem, Alne bypass, the pending hours, I think जालो. I have been following up with the PWD. First PWD used to do it. Now it is given to power department. Very important, ती सारकी urgent आहा. थिंगा चिकन वेस्ट उडयताय, लोकांक त्रास करताय रातीचे. Then safety of linemen. Just see that safety of linemen has been you know taken care of. आतां इवन तुगेले लायनमॅनाक आनी देखो फॅसिलिटी दिवपाक मेळटा, आनी एक्स्ट्रा लायनमॅन दिवपाक मेळटा जाल्यार it could be of help. Speaker sir, talking about all these works, इलेक्ट्रिसिटीचेर even I want to tell you that आमगेले Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the sitting, duration of the sitting of the House by 3 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. Now there are any थोडे issues high department. You are quite a capable minister. Just look into the high tension things, because the next, the main lines coming from outside the state, the power lines are quite weak as per my knowledge. It is pending for a long time. And I used to wonder at one time, kitkon light edo काय म्हण कितें trip जाल्यार आम कितकोतले काय म्हण, because the main power line comes from there. So Speaker sir, all the work, transformers, we had about 75 transformers. We have taken it to almost 95 transformers in the Curtorim village only. We have put the best of systems in place. Like आमगेले जो तर हुंय ट्रिप जाता, आमगेले जो तर फोंडा पोंदा सबस्टेशन, पोंदा तुगेले पावर स्टेशनाचे सायना जाल्यार आमकां डायवर्ट करपाक. We have done lot of systems. I have to thank the department. The department has been very good. And one small thing I also want to tell you, the department, irrespective, the safety standards, the way they are working, ते पळय काम करताय न्ही, it is unbelievable. It is not easy. It is not so easy like people to criticize. एक आशिल्लो तेक काड, एक काड म्हणपाक very simple, एक ट्रान्सफर कर, एक आनी कितें कर म्हणपाक very simple. But I would request the department आनी देखून तांकां इन्शुरन्स पॉलिसी कोण कितें कोण जो तर तांकां हें करूं मेळटा, तांकां जो तर हेल्प करूं मेळटा. आनी वन लास्ट थिंग, आमगे संकल्प सदां सांगत म्हाका ते बांच केबलिंगाचे, ते बांच केबलिंगा तो विसरलो. डिपार्टमेंटान जायत कडेन बांच केबलिंग केलें आनी तें फेल जालें. No, this is why I am telling you, because responsibility on the officer उरोंक जाय. नाजाल्यार ऑफिसर पोत्तून आनी कितें मिस्टेक करतलो, पोत्तून ते कोण अकाउंटेबिलिटी जावना. It is public money after all. Because sir, don't forget about that Nuvem pipeline, sorry, Nuvem street light, very important. Too long, Nuvem Raji Motors, आलें Nuvem Raji Motors. Then I have been raising some issues also about together transport vehicles, आनी कितें. See that you pay them a little extra if you can, because some of them have issues. हांवें कितें केलां, हांवें तुगे डिपार्टमेंटाक 2 व्हेकल हांवें मोगल्यो लायले आनी कोणा नावन, कित्याक ते 2 दिसांनी येताय, मागीर तें जायना, मागीर ते रावनाय, तुगेले रेट मातशे उणें आहा म्हूण. सो ते रेट 2 व्हेकल नाकाय आमकां, बट एटलिस्ट एक व्हेकल पूण बरी मेळ्ळी जाल्यार विथ हाय दीस आमकां बऱ्या पडटा. आनी विथ रिस्पेक्ट टू आतां तुगेली क्रेन्स बी आहा, क्रेन्स बी आहा. क्रेन्साचे one more issue is there, you have no labours to cut the trees, you have no, तुका आमी या आमी करताय. So because new lines सोडटा आसतना, when the contractor is given tender to put new lines, what about cutting the trees? There are lot of issues. लोक झगडो येता, आपणाक झाड मारनाका म्हणटा, कोण म्हणटा झाड मार, कोण म्हणटा तेगे मार, आपणागे मारनाका. All these issues are there. How next you are going to settle these issues, or are you going to, or do one thing, underground high tension and LTA constituency काबा कर, so that झाडां आनी प्रॉब्लम ना. नाजाल्यार तुवें स्टेप मारतले ट्रिटमेंट केलां, थोड्यांगे दोनी केलां, थोड्यांगे आमगे केलां. सो ना ना, it's okay, I understand, I understand. नाजाल्यार तुवें थोड्यो थोड्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी काबा करपा जाय आसले, हें खबर. मागीर आतां 2 इश्यू आहाय. आतां part of my, part of our Curtorim constituency is going in Cuncolim, तें म्हाका सान तेच पडटा. आनी part of little bit of housing board, इल्लीशी part आहा ती दवरली पडटा. So if you could correct those things and bring it back. I finish. Speaker sir, with this I think I have raised some pertinent issues. I have thanked the department and I want the department also to be of extra service. Thank you. Praveen Alekar. Speaker sir, I rise to speak on demand and oppose the cut motion. Demand number 76. Speaker sir, हांव आमच्या पावर मिनिस्टराचे आयज मना काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच आमच्या डायनेमीक चीफ मिनिस्टराचे आनी तशेंच आमचो चीफ इंजिनियर स्टिवन तेजेय बी हांव आयज मना काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट सगळे ए जे सगळे लायनमॅन हेल्पर्स तांकांय बी, कित्याक हे आयज आमच्या पेडण्यान खूब बरें काम करता आनी जो पावर मिनिस्टर आहा तेणी पेडण्याक लागून बऱ्यान बरें आयज काम करून दिल्लें आसा. जे आयज आमकां जे स्ट्रीट लायट म्हणून हेज्या पयलीं म्हाका दिसता सगळे कडेन स्ट्रीट लायट एका रोडाचेर काळोखूच आसलो, आयज सगळ्याक उजवाड घालून दिल्लो आसा आमच्या पावर मिनिस्टरान. आनी ना म्हटल्यार आमकां 379 हे पोल्स अवेलेबल करून दिल्ले आसा आनी फिचर्स ते इलेक्ट्रीक फिचर्स 634 आयज हे दिल्ले, अरावंड कॉस्ट 1,12 crore. हे बऱ्यान बरें हें काम आमकां करून दिल्लें आनी बाकीचे आयज थोडेशे उरलेले आसा ते बी एज फास्ट मंत्र्यान करून दिवचे. तशेंच आयज आमच्या खुबश्या गांवांनी आमच्या लायटीचे प्रॉब्लम जाताले, फ्लक्च्युएशन जाताले, तशेंच आमच्या लो वोल्टेज जाताले. ताका लागून आयज मंत्र्यान बरें डिसिजन घेवन तेणी आयज ट्रान्सफॉर्मर जे आयज रिनोवेट करून आमकां दिल्ले आसा आनी ते ना म्हटल्यार 22 ट्रान्सफॉर्मर ते कॉस्ट अरावंड 1,22 crore आयज हे काम बऱ्यान बरें करून दिल्लें आसा. कित्याक लोकांक खूब त्रास जाताले, आमच्या फ्रीज म्हणा नाका टी व्ही लोकांची चलना आसले अशें खुबश्या गांवांनी, ते आयज आमकां बऱ्यान बरो पावर हे करून दिल्लो आसा. तशेंच आयज आमकां 33 kV underground cabling आनी 11 kV underground cabling हे आमच्या पेडण्यान हे बऱ्यान बरें हें काम करून आतां चालू आसा. हे आमकां सँक्शन करून दिल्लें आसा. ना म्हटल्यार एमावंट आसा 98.26 crore हे आतां ऑलरेडी काम चालू आसा. पूण काम चालू आसा पूण म्हाका दिसता जे आयज काम आसा ते मातशें रोड कडलेलो आसा, रोड कडलेलो आसा जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक खूब त्रास जाता. ताका लागून एज फास्ट मंत्र्यान हांगासर तांकां सांगून ते लोबर तरी दाळून घेवचे, कित्याक आतां चवथूय आसा, लोकांच्यो गाडयो वयतल्यो, नाजाल्यार गाडयो खंयसरूय ते त्या खड्ड्यांनी रमोंक शकता. ताका लागून एज फास्ट हें काम करून दिवचें. तशेंच urgent required a new control room at Pedne substation to monitor the manage of growing power demand and ensure timely fault detection of maintenance. जाता तितलें फास्ट हें काम करून दिवचें मंत्र्यान, कित्याक आमकां खूब प्रॉब्लम जाता ताका लागून. आनी we also request urgently आमच्या एक्सटेंड करपाचो पावर हांगासर 6.3 MVA आसा ती एटलिस्ट 10 MVA करून दिवपाचें, कित्याक आतां पेडण्यान सारक्या गांवान आतां खुबशे आतां डिवलप जायत आसा. ताका लागून हें जाता तितलें इनक्रीज करपाची आतां गरज आसा, कित्याक इन फ्युचर आमकां प्रॉब्लम जावंक शकता ताका लागून. तशेंच म्हजो डिमांड आसलो जे पळय आयज गणेश विसर्जन आमच्या पेडण्यान खूब कडेन अशें गणेश विसर्जन आहा आनी जेन्ना गणेश लागीं पावता पावता तांकां एवरी टायम सगल्यांक रिमायंड दिवचो पडटा, कित्याक थंयसर ते फिचर्स लायट घालतात, हेलोजन लायट घालतात. ताका लागून मंत्र्याक म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा, एक पर्मनंट सोल्युशन हें करून दिवचें. हांगासर जे पळय विसर्जन आसा हांगासर पर्मनंट हें सोल्युशन काडून दिवचें म्हाजो रिक्वेस्ट आहा. आनी जाता तितले बेगानूय त्यो लायटी घालून दिवच्यो. आनी आमकां पेडण्याक लागून एक सब स्टेशन आमच्या कासारवाडण्या गांवान हांगासर आमकां एक दिवपाची खूब गरज आसा, कित्याक आतां फ्युचर्स आतां आमच्या पेडण्या सारक्या गांवान आतां डिवलप जायत आसा. ताका लागून आमकां एक सब स्टेशनाची खूब खूब गरज आसा. एज फास्ट हें काम आमचें बेगान बेगीन करून दिवचें. तशेंच आमच्या अंडरग्रावंड केबलिंग जे आमच्या थोडे गांवांतले करपाचे उरलेले आसा 11 kV ते म्हाका दिसता त्या हितून एस्टिमेटान हे घेवंक नासलेले, जाल्यार तोरशा गांवा सारके, ब्रामपूर गांवान आनी धारगळे हे तिनूय गांवांनी म्हाका दिसता हे एस्टिमेट घेवंक नासलो. धारगळे म्हाका दिसता सगळ्याक न्हू, थोडे कडेन धारगळे आहा, ब्रामपूर आनी तोरशा ह्या गांवान सारके म्हाका दिसता घेवंकूच ना. ताका लागून हांगासरूय बी हे अंडरग्रावंड केबलिंग हे दिवपाचें. Thank you speaker sir. Rudolph Fernandes. To support the demand and oppose the cut motion. बरे सुवातेर इलेक्ट्रिसिटीचेर उलयतना म्हाका चडान चड देव बरें करूं म्हणपाचें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, कित्याक आमकां इतल्या बऱ्यांतलो बरो मिनिस्टर मेवलेलो आहा गोंयान इलेक्ट्रिसिटीचे डिपार्टमेंटान. बऱ्यांतले बरें तेणें सगळे रस्ते केल्ले अंडरग्रावंड, तशेंच आख्ख्या गोंयान तेणें काम केलां आनी हे फॉल्ट डिटेक्शन मिशीन तेणें हाडलां आनी इतलें बऱ्याक पडलां की नाजाल्यार कितें जातालें, केन्नाय तर लायट गेली कितें मिस्टेक जाली जाल्यार विंगा थिंगा फोडचे 10 जाग्यांचेर फोडचे पडपाचें पडटालें आमकां फायंड आवट करपाक डिटेक्शन. हें मिशीन हाडून तुवें खुबशे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व केलेले आहा, ताका लागून हांव तुका thank you म्हणटा. तशेंच कितें आसता केन्नाय रोड कटींग करता तेन्ना म्हाका एक मागपाचें आसलें तुका कडेन की रोड कटींग करतना रोडाचो जो लेयर आसता तो म्हाजे हिसपान न्हू ब्लेडीन कातरपाचो, जेसीबीक ब्लेड येता तो तर ब्लेडीन कातरलो न्हू जाल्यार कितें जाता रोड तुका फुटोंक पावना. नाजाल्यार कितें जाता जेन्ना जेसीबीन ते पळय रोड फोडटा तेन्ना रोडाचे व्हडले व्हडले कपशेच वयता, कमले ते फर्स्ट लेयर तर ब्लेडीन कातरीत मागीर तेणी ती बारीक बकेटाची बकेट घालून जेसीबी तेन्ना माती काडून तेन्ना काम करचें. हें तुकाय खूब बऱ्याक पडटलें कित्याक रोड चड पिड्यार जावंक वयचें ना. तशेंच कितें जालां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक डिमांड आसलो की अंडरग्रावंड हें घालपाचो केबलिंग एस टी लोकांक, कित्याक तेंची घरां आहा आनी तांकां खूब प्रॉब्लम जाता, ती प्रायोरिटी दिलेली आहा म्हाका आनी एस्टिमेट बा काडून ती फायली फुडें गेलेली आहा, ती मातशी म्हाजी एस आनी मातशी बेगीन पास करून दिवची. तशेंच कितें आहा आनीक एक काम सांगतलो म्हणल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें आसता भरपूर कंजेशन घरां आहा, चड घरां आहा आनी कितें आसता वायर सगळे वयल्यान गेलेले आहा आनी फाटल्या दिसांनी आमचो एकलो मनीस मेलो घरचें काम करतना वायराक टच जालो आनी एकलो मेलो, ताका हें जायना जावपाक हांव मागता हयसर कंजेशन घरां आहा थिंगासर जे एल टी लायन आहा आमची ती अशी अंडरग्रावंड जर केली जाल्यार हें एक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सारकें चडान चड अशें बरें जातलें. तशेंच कितें आहा एक आतां न्यूली आमकां आमच्या मिनिस्टरान एक हें घालेलें आहा, तुवें लायटीचे खांबे घाल्लेले आहा from Hira petrol pump to Bambolim आमच्या मॅडिकला कडेन. ते कितें जालां थिंगासर ते खांबे आतां सद्याक पीडब्ल्यूडीच्या अंडर आहा, ते गरज आहा ते आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या अंडर घेवपाक आनीक नाजाल्यार कितें जाता आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तें काम करूंक मेळना आनी तिका सदांच कावक जाता. तशेंच कितें आसता केन्नाय लायट खांब्यांक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खांब्यांक कितें आसता वायराचे व्हडलो बंच जालेले आहा, बंच जालेले आहा आनी पळोवपाकय बरें दिसना आनी कितें आसता एक एक फावट शॉर्ट जाता, शॉर्ट जाता आनी रातच्यो बा केन्नाय लायटी बा वयता आनी लोकांक कशें त्रास जाता. तें मातशें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें की ते बंच जाल्यार ते मातशें क्लियर करपाक तें एक बरें जातलें. तशेंच हांदे जेन्ना आमची बकेट क्रेन आमची भाऊन म्हाका दिसता पयली तुवें म्हाका दिलेली आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक फर्स्ट आनी तुवें thank you म्हणटा ताका लागून. आनी कितें जाता जेन्ना बकेट क्रेन घेवन हांव कट करपाक वयता हांबे तेन्ना वायरांक टच जाता ते एक एक फावट मोठे हांदे आसता आनी ते मागीर डिपार्टमेंट कितें म्हणटा मोठे हांदे कातून ना म्हणटा, ताका लागून तेजेरय मातशें कितें सोल्युशन काडून करचें कित्याक नाजाल्यार ते प्रॉब्लम सॉल्व जायना. तशेंच आतां गणेश विसर्जनी आतां पावलो लागीं आनी एटलिस्ट एक 10 दीस आदीं तर बरें लायटींग तर जालें सगळ्या जाग्यांचेर गणेश विसर्जन करता थिंगा जाल्यार हें आमच्या सगल्या लोकांक अशें बऱ्याक पडटलें. तशेंच न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी हेजेर उलयतना अवेरनेस करपाची गरज आहा. खुबश्या आमच्या लोकांक ही स्कीम जाय मात कितें अवेरनेस ना, तांकां पब्लिसिटी जावंक जाय आनीक तांकां अशें प्रोमोट करतलो जाल्यार पब्लिसिटी इम्पोर्टंट, ही पब्लिसिटी करपाची आनी लोकांक अवेरनेस करूंक जाय की लोकांक कितें दिसता एक एक पाट तांकां दिसता सोलर घालना जाल्यार हेजेर सनलायटीचेर चलतलें म्हणून, तांकां थोड्यांक खबर ना की ती सोलराचो पावर ग्रिडाक वयतलो तेंची लायट नॉर्मल आसतली म्हणून, हें अवेरनेस तांकां करपाची गरज आहा. आनी कितें आहा एक मागणें आसलें की थोड्या लोकां कडेन कितें आसता पयशे आसता, थोडे लोक तुका डायरेक्ट पयशे फारीक करूंक शकता, अशें एक 10 KB बा घेतलो जाल्यार एक 5 लाख कितें मोरलेस जाता तेजे आनी सबसिडी बा घेवन अबावट 2 लाख मोरलेस कितें जाता. थोड्या लोकां कडेन आसता पयशे दिवपाक पूण थोड्या लोकां कडेन आसना, ताका लागून थोड्या लोकांक कोणाक पळय खुशी आहा घालपाची तांकां तर अशें EMI केली जर तूं तेजें आतां बील येता जर एक 2.5 ते 3 हजार म्हयन्याक, ताका तर अशें 2.5 ते 3 हजार ताका तर EMI तर लायत आनी ते तर सोलर ताका घालून दीत आनी तेजे अमक्या वर्सांनी मागीर तेजे पयशे भरले 4-5 वर्सां लागतलीं ताका पयशे भरपाक. आनी ही स्कीम तुका 25 इयर्स वयर ताका हें आहा कितें तें गॅरंटी आहा. आनी ही 25 इयर्स म्हळ्यार तांकां खूब बेनिफीट जातलें, चडशे बायलांक हें बऱ्याक पडटलें. हें काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टराक केन्नाच दिसचें ना, हें सदांच मिनिस्टराचें तें बऱ्यांतलें बरें काम केलेलें उरतलें. तशेंच दुसरें कितें जाता, थोडे लोक कितें आहा न्हू, थोडे लोक तुका आमचे अशे रातचे बा केन्ना वयता, एक एक कडेन बा वाटी आसता बारीक बारीक, थोडे लोक आमचे पयस आसता घरां तेंची, आनी कितें आसता न्हू पयस घरां एकूच घर आसता, मात तिगाय गरज आमकां केन्नाय लायटी घालपाक, आंबे बा घालपाक, नाल्यार कितें जाता एकूच घर आहा आनी अशें जावपाना की इतले पयस कित्याक भायर घालून दिवया, कित्याक आंबे घालया, अशें आमी करप एक एक पाट बरें जायना. आनी हांव जाणा मिनिस्टर आमचे इतलें केन्नाच पळयना, ताका लागून अशी पयस घरां कोणाक लायट ना, कोणाक अशें वाटेल्ल्यान शेतांतल्यान चलचें पडटा, तांकांय तर अशी लायट घाल्ली जाल्यार सगळ्यांक आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटलें. Thank you sir. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in today's order. Speaker sir, demand number 76, electricity. Speaker sir, demand start करच्या पयलीं हांव ऑनरेबल पावर मिनिस्टराक मना काळजांतल्यान प्रेज करता आनी देव बरें करूं म्हणटा की म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यो मॅक्झिमम अंडरग्रावंड केबलिंग कंप्लीट जालेलें आसा, ऑलमोस्ट 90%. आनी जे तुमी पावर प्लांटूय आमचे सब स्टेशनूय हाडटा तेजे तेकाय लागून देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांच्या वतीन. तशेंच आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफन ते केन्नाय कितें आसूं एक फोन कॉलाचेर आमकां कितें सपोर्ट आसा, कितें इश्यूज आसा जाल्यार आमकां ते रिजॉल्व करपाक सपोर्ट करता. सो पयलीं स्टार्ट करच्या पयलीं ऑनरेबल मिनिस्टर आनी चीफ इंजिनियर तांकां दोगांकूय देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती it is divided into 3 different sub divisions. Speaker sir, Reis Magos panchayat आनी Nerul panchayat comes under Calangute sub division. Pilerne, Saligao, Sangolda and part of Reis Magos again come in Porvorim sub division. आनी गिरीम आसा हें म्हापसा सब डिविजनाक हें जाता. सो स्पीकर सर, आमकां भरपूर त्रास जाता 3 सब डिविजनां तुमी एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक स्लोली चेंज करपाक चालू केल्या. म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी भरपूर व्हडली. हांव रिक्वेस्ट करता आनी डिमांड करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की हे सब डिविजन जे आसा हे आमकां सालिगांवाक लागून एक सेपरेट सब डिविजन करचें, जे करून आमच्या सगळ्या लोकांकूय बरें पडटलें आनी म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी समस्या ज्यो आसा आमच्या हितून त्यो निर्माण न जाता आमकां सुरळीतपणान it is good, पण आनीक सगळें कितें प्रोसेस आसा तें आमकां करपाक बरें पडटलें. सो हितून थोडे ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालचें. स्पीकर सर, सगळे ट्रान्सफॉर्मर आसता, स्पेशली ट्रान्सफॉर्मर जे खंय झाडां खूब आनी अशें जंगलान कशें आसा थंय म्हाका दिसता सोलर लायट घालपाची एक गरज आसा. सोलर लायट कित्याक जाल्यार एवरी टायम जेन्ना लायट वता आनी ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लायन मॅन जावं लायन हेल्पर ते काम करूंक येता, तांकां भरपूर त्रास जाता. म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी ना ते टॉर्च घेवन काम करचें पडटा. सो एवरी अशें म्हणजे खाचीक आसलेले जर ट्रान्सफॉर्मर आसात जाल्यार थंय एक सोलर लायट ऑनरेबल मिनिस्टरान जरूर घालची. Speaker sir, shortage of street lights आनी होल्डींग क्लॅम्प्स सिन्स आमचे गणेश फेस्टिवलूय लागीं येता, म्हाका दिसता जी जी हें शॉर्टेज आसा हितून एडिशनल स्टॉक आमकां चवथी पयलीं सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दिवच्यो, सगळ्या पंचायतींक दिवच्यो, जे करून इनसफिशंट स्ट्रीट लायटीक लागून जे जे एक्सिडंट ह्या दिसांनी जायत आसा सो तेका लागून जर टायमली ते सगळे थंय स्ट्रीट लायट घालूंक पावले जाल्यार हे एक्सिडंटूय आमकां कमी करूंक जातले आनी जी स्ट्रीट लायट आसा लोकांक म्हणजे रातचे वचपाक लागून हेजो भरपूर फायदो जातलो. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की गणेश फेस्टिवलाच्या पयलीं तेंच्यांनी ह्यो सगळ्यो म्हणजे शॉर्टेज आसा ही कंप्लीट करची. स्पीकर सर, हांवें ते दिसाय सांगलेलें की NH 66 Ganesh विसर्जन पॉयंट आसा थंय जो गिरी मेन हायवेचेर येता आनी सर्वीस रोडाचेर येता आनी अगेन आमचे सालिगांव जंक्शन हे दोनूय कडल्यो स्ट्रीट लायटी अजून पर्यंत भेटना, म्हणजे 2-3 दीस जाले. आनी स्पीकर सर, थंय कंटिन्युअसली एक्सिडेंट ही रेट वाडत आसा. तुमी आतां पळयला आसतलें 2 दीस पयलीं अशे मेजर एक्सिडेंट सालिगांवान 2-3 जालेले आसा. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता ही स्ट्रीट लायट घालपाची गरज आसा आनी टायम टू टायम म्हणजे इन मान्सून स्पेशली ही सारकी म्हणजे चलता हेजे केअर घेवपाक जाय. स्पीकर सर, कितें जालां थंय अंडरग्रावंड केबलिंग करच्या टायमान थोडे केबल्स आहा ते फोडून उडयल्या. हायवेचें काम जेन्ना चालू आशिल्लें तेन्ना PWDनूय थोडे केबल जे आसा हे पंक्चर जालेले आसा. पूण ओवर the years म्हणजे एका जावन आतां 2-1 वर्सां जालीं थंय एई आसा तो फक्त थंय ब्लेम गेम आमी न्ही तो पीडब्ल्यूडीन फोडला म्हणटा, पूण फायनली म्हाका दिसता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा. पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट आसूं नाल्यार पावर डिपार्टमेंट आसूं, दोनूय फायनली लोकांक लागून काम करता आनी गव्हर्मेंटाचे दोन डिपार्टमेंट. सो म्हाका दिसता हेका लागून हांव स्पेसिफिकली डिमांड करता की हे बेगींतल्या बेगीन रिजॉल्व करचें म्हणून. Speaker sir, shifting of poles आमी एक रिक्वेस्ट केल्ली. गिरी पंचायत जी आमची आसा तेंचे कडेन फंड्स कमी आसल्या कारणान थोडे आमी एडिशनल पोल्स मागलेले, स्पेशली सेंट एंथनी वाडो, आनी ह्या वाड्याचेर आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करता ते. पूण म्हाका दिसता हे replacement of old it is since liberation time तेन्नाच्यान आसा. पोल्सूय पिड्ड्यार जाले आनी वायर वायरी आसा, लायन आसा, कंडक्टर्स आमी म्हणटा, ह्योय पोन्न्यो जालेल्यो आसा. तुमी इतले स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टरान इतलें आमकां म्हणजे आमकां कॉन्स्टिट्युएन्सीक हेल्प केला, पूण म्हाका दिसता हितून जर हे गिरी जे आसा पंचायतीक जर हेल्प करूंक पावले आनी एडिशनल पोल हे करूंक पावले जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टर मातशें नोट करून घेया, हे म्हाका फायदो जातलो. Speaker sir, I demand bucket mounted crane. एक बकेट माउंटेड क्रेन सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिला तश्यो सालिगांवाकूय एक मेळ्ळी जाल्यार आमकां फायदो जातलो. नाजाल्यार एवरी टायम आमकां म्हणजे आमी रिक्वेस्ट केली जाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे कडेन भोंवून पावता म्हणल्यार आमकां टायम जाता. सगळीं बरीं बरीं कामां जायत आसा. सो होय एक हांव रिक्वेस्ट करता की ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां दिवचें म्हणून. Speaker sir, specially during underground cables excavation जेन्ना जाता तेन्ना म्हाका दिसता एक्सकवेशन करच्या पयलीं रिस्टोरेशन ऑफ रोड्स जे आसा पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटा कडेन हे सायमल्टेनियसली जावपाची गरज आसा. नाजाल्यार every monsoon most of the कॉन्स्टिट्युएन्सीन खरें बरें काम नो डावट, आनी जें अंडरग्रावंड केबलिंग काम जालां स्पेशली कोस्टल एरियाज ज्यो आमच्यो आसा थंय म्हणजे एवरी डे दिसाक 10-10 फावटी लायट वताली, त्यो सगळ्यो आयज म्हाका दिसता म्हयन्यान एकदां सुद्दां वचना इतली थंय म्हणजे आमकां फायदो जालेलो आसा नो डावट. जेन्ना एक्सकवेशन जाता आनी रोड खणले गेले वता तेन्ना स्पेशली मन्सुनान थंय फाटल्या दिसांनी खंयचो सिमेंट टँकर गेलो जावं सायडीन जर गाडयो आयल्यो रोड लोकांक गाडयो सारक्यो चलोवंक मेळना. सो हो सगळो इश्यू येत आसता. सो हेका लागून हेन्सफोर्थ जेन्ना कितेंय काम करता जाल्यार म्हाका दिसता पीडब्ल्यूडी आनी इलेक्ट्रिक पावर डिपार्टमेंटान सायमल्टेनियसली काम करपाची गरज आसा. Speaker sir, just one more minute. Speaker sir, Saligao IDC कडेन जें काम कंप्लीट जालां थंय अजून माती जी आसा हेंच्यांनी अजून काडूंक ना कॉन्ट्रॅक्टरांनी. हांवूय कॉन्स्टंटली टच आसा हेंच्या, पूण ही काडल्या ना म्हणून थंय सगळें उदक भरून वता. सो हांव रिक्वेस्ट करता की आयडीसी टू सालिगांव सर्कला कडले हे माती सुद्दां आसा रोड सायड ती बेगींतल्या बेगीन काडची. Speaker sir, substation Saligao work बरें बेसन चालू आसा आनी आमचे कडल्यान कितें कॉपरेशन जाय, हांव जावं आमची पंचायती जावं ते कंटिन्युअसली कॉपरेट करीत आसा. आमचे फार्मर्स आसा तेंच्यांनी तुमकां बऱ्या तरेन कॉपरेट केला ते सगळे पावर हे घालपाक लागून, लायन्स घालपाक लागून. म्हाका फक्त इतली रिक्वेस्ट आसा की आमकां अश्योरन्स दिवचें की हें केन्ना कंप्लीट जातलो पळय तो. आमकां आशा आसा की बेगींतल्या बेगीन हो कंप्लीट जावन म्हाका दिसता आमचे सगळे बार्देस म्हणून ह्या प्लांटाचो आमकां फायदो जातलो. Speaker sir, just one more last, new and renewable energy जी आसा म्हाका दिसता the PM Suryaghar Ghar Muft Bijli Yojana is a central government scheme launched in 15 February 2024. So he scheme म्हाका दिसता बऱ्या तरेन आमी इम्प्लिमेंट जर केली जाल्यार आमकां ग्रीन एनर्जी प्रमोट करपाक लागून भरपूर फायदो जातलो. आनी लास्ट एकूच पॉयंट की इव्ही व्हेकल्स आनी सोलर स्ट्रीट लायट्स आमी आमच्या हितून चड घालपाची गरज आसा, कित्याक ग्रीन एनर्जी आमी आनी सरकार म्हणून प्रमोट करपाची गरज आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की सोलर स्ट्रीट लायट्स सुद्दां ज्यो आसा आमी ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केल्या बेगींतल्या बेगीन आमचे मेन मेन जंक्शन्स आसा ते आमकां तुमी करून दितले म्हणून. Thank you. Thank you. I rise to support the demands listed today and oppose the cut motions. Regarding demand number 76, electricity. पयलें म्हणटा ते आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा, आमकां नेव power substation of capacity 40 MVA at Bade Assagao costing rupees 28 crores तुवें येयलो आनी इनॉग्रेट केल्या. Thank you very much. The work is in progress, but request to you त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ते वेगाच्या वेगान सोंपोवपाक. We should commission that substation very soon and there should be a provision for sub division office over there. आतां आमकां कितें जाता, शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 एई आनी 3 JE, 1 for Velha Canacona, 1 for Assagao Anjuna आनी 1 for 3 villages of Siolim. So एक sub division office where it is a central point, कित्याक आसगांव बादे म्हणटा ते central point for my Siolim constituency. आनी हे जे जागो आहा तो आसगांव गोविंदाचो, सो तेंचे पेमेंट अजुनूय जावंक ना. सो हेजे मातशें look into it because they are going on asking me. I really thank our C Steven and his entire office. They are very very helpful. All AE JE सगळेच तुमचे, you are really blessed and gifted with good set of officials. आमचे अंडरग्राउंड केबलिंग 90% जाला म्हणटा पळय तो, some is work in progress. Work in progress म्हणटा ते सोडिया आनी वॉशेल आनी आमचे आसगांव टू अंजुना. पूण एक तेंबेर अंजुना म्हणटा ते तेंबेर अजुनूय टेंडरूय जावंक ना, नाजाल्यार आख्खो कॉन्स्टिट्युएन्सी जातले आनी ते एक जाग्यार उरतलो. तो ताजो मातसो एकूच जागो तेंबेर अंजुना हो टेंडर प्रोसेस मातशें वेगानचे वेगान करचें, नाजाल्यार आमचे आतां पावस जाले म्हणटकूच रस्ते करपाक वयतले आनी मागीर परते फोडपाक I don't want that. So तो टेंडर करून दिल्यार म्हाजें 100% काम पूर्ण जातलें. Regarding as usual every year तुम्ही गणेश विसर्जन जितले पॉन्ड्स आहा थंयसर एक्स्ट्रा फोकस घालून दिताच. सो ह्याय वर्सा आमचे रिक्वेस्ट आहा की जितले आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन गणेश विसर्जन पॉन्ड्स आहा जागे आहा थंयसर एक्स्ट्रा ते LED lights घालून दिवचे. पोल्साचेर इलेक्ट्रिसिटी पोल्स जे जे ज्या सुवातेर आहा तेजेर आमी खूब फावटी पळयतात एडवर्टीजमेंट आसतात. So everywhere advertisement. So how will your linesman, you know, I don't know how he is climbing on that. That is first point of hindrance for that linesman. हे तुम्ही मातशें पळोवचें. आमचे हितून जाल्यार सगळे पोल्सांचेर हे येद्दे व्हडले board of different shapes and sizes ते पळोवचें. आनी सेकंडली तुमचे linesman whoever is climbing the pole make it mandatory. म्हाका खबर आहा आमच्या तुमच्या ऑफिस दिता तांकां हेल्मेट आनी कितें कितें, मेक it mandatory. आमचे भुरगे अर्दे फावटी चिंतात जाता म्हणून आपल्या कडेन, and then they get shocks. It is one of the most dangerous this. Make it mandatory for them to wear those safety gears. Regarding street light, okay, street light provided by other departments which are not functioning and it is to be repaired by electricity department. The department does not have market rate approval for repairs of different types of fixtures. The work gets delayed and there is increase in public complaints. For example, आमचे Milton Circle to Viswati Temple Junction, आमचे वेल्ला काणका काणक्यान ते काम केल्ले GTDC ते डिवायडरान आनी ऑर्नामेंटल लायट्स घातलेले. आतां आख्खीच सगळेच pole, I mean there is no, they are not functioning because your department doesn't have those fixtures or whatever it is. So हेंय मातशें पळोवचें की GTDCन तुमकां रिक्वेस्ट घातलाच आसतलो टू टेक ओवर. ते कार्ड आनी LED lights म्हूण घालून दिवचे आमकां दिसून, नाजाल्यार आख्खो काळोख पडटा. And especially when this Ganesh festival of ours is coming very close by. EHA numbers are not given electric connection. हें मातशें पळोवचें. You should coordinate with panchayat minister आनी EHA numbers जितले दिल्यात तांकां इलेक्ट्रीक कनेक्शनूच दिनात. आमचे सगळे गांव भाव येतात आनी आमकां विचारतात. I don't have a full time JE for my Siolim. ताका आतां एक 2 वर्सां सुमार जाली सर, म्हाका फूल टायम जेई दिवचो. आमचे transformers file is pending for 6 transformers of 200 kVA for expenditure sanction. आमकां आतां वेगान मेवता जाल्यार मातशें please speaker sir. Then Siolim Marna from housing board coming down to Siolim Marna, that street light that is also pending for expenditure sanction. हेजे पळोवचें. आमचे सोडिया स्पेशली तो तुमचो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो अंडरग्राउंड हे केला, ते केबल केला. There is no coordination between that your contractor and the PWD contractor at all. येतात फोडले PWD कॉन्ट्रॅक्टर सांगूना, ते सांगना, आमदारा पासून सांगिनात ते येले फोडले आनी गेले. आनी आतां आमच्या लोकांक, आमच्या सोड्याच्या लोकांक सारके त्रास जाला. ते that परते फिलींग सारकें करूंक ना थंयसर लोबरां घालून. काम सारकें करूंक ना. मागीर underground cabling of LT line from theatre junction to SFX expenditure sanction is awaiting. Repair of LED street light is given at Margao. आमच्या लोकांक you should keep sufficient stock or keep one repair station at Panjim also, so that one is in Margao and one is in Panjim. Renovation of LT line in VP Oshel where insulated cables and conductors will be laid. He expenditure sanction pending हा sir. And interlinking of 11 kVA of Morji feeder with Sholi feeder. केन्नाय म्हापशेची फिडरान साकून लायट गेली म्हणटकूच आमकां मोरजेन साकून पूण कनेक्शन इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन येता ते that file is also awaited for expenditure sanction. हेंय पळोवचें. Saint Anthony's church LT line underground करची म्हणून घातलेली that work has to be tendered. मागीर renovation of LT overhead line at Gude and Danda of changing of conductors with poles हेंय तुमी मातशें पळोवचें. सेकंडली the smart meter काडूंक सोदतात पळय ते आख्खे गोंयभर येतले तेजें कॉस्टिंग कितें जातलें कितें जातलें आमच्या everybody has that fear and anxiety. I think you all should please look into this. कित्याक आतांच जालें 4-5 वर्सां पयलें आमी ते डिजिटल मिटर घातलेलो, आतां smart meter. You please look into it that people's pockets are not made more this. लोकांक कॉस्टिंग कितलें पडटलें तें सांगचें आमकां रिप्लाय दिता तेन्ना. Regarding solar new and renewable energy सगळे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट पयले सोलर करचे आनी all street lights solar abled. Thank you speaker sir. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions I have moved and oppose the demands. Speaker sir, demand number 76. Power portfolio सुदिना कडेन आहा पूण पावर मुख्यमंत्र्या कडेन आहा. सरकार म्हणटा अच्छे दिन काणकोण्या सारक्या तालुक्यान पुराय दीस लायट आसता तो सुदीन. लायट खात्याचो मंत्री ताच्या लायटीचो स्विच मुख्यमंत्र्यान आपल्या कडेन दवरला. एका काळार पावर मिनिस्टर तो पावरफूल मिनिस्टर आतां ताका केला पावरलेस मिनिस्टर कसो तो सांगता स्पीकर सर. स्पीकर सर, म्हजे पयलीं आमदार खूब उलयले आनीक Siolim Calangute Mapusa part of Saligao reinstatement PWD सारकी करना वो कितें तरी घुसपालां. म्हळ्यार खणटा केबल अंडरग्रावंड केबलिंग घालता इलेक्ट्रिसिटी आनी रिइन्स्टेटमेंट करता पीडब्ल्यूडी. पीडब्ल्यूडीचो टेंडर हे 4 मतदारसंघान दिला 120 कोटी आनी 120 कोटी बाय नॉमिनेशन आनी तें काम इनकम्प्लीट आहा आनी गाळी कोण खाता सुदीन. सो अशे भशेन तुका पावरलेस केला. स्पीकर सर, हे कॉन्ट्रॅक्टर आनी कित्याक कंप्लीट करूंक ना? कित्याक तुजी तुजो डिपार्टमेंट गाळी खाता? हे कोण मनीस आनी कितें तांचें कनेक्शन इतलें तूं फावड जावपाक? हांव नांवां म्हजे कडेन आहा सगळे देवाची नांवां बिवां आसा तातूंत, साई समर्थ आनी कोण हें तें सानियल मोंतेरो. चड वचना फुडें कित्याक सगळें भायर येतलें आनी कितें तें तुमचें नॉमिनेशन म्हणटा तें कळटलें. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा तो department literally powers every home, every business, every hospital in Goa. And yet today the only thing it seems to power consistently is public anger and frustration. Speaker sir, म्हज्या मतदारसंघान एक दीस मंत्री आयिल्लो ताका एक फिडराचो इशू आहा आनी मागीर तुमी एक सेपरेट टेंडर पास केलो कुंकळच्यान आमचे कडेन, तो आतां लास्ट स्टेजीन आसा. पूण तोच मनीस जो तुजेर त्या दिसा उलयलो तो शिशीर कडकडो म्हणून, ताणें म्हाका आत्तां मॅसेज घाल्या की तूं उलयता तें आपल्याक पळोवंक मेळचें ना म्हणून. कित्याक तें Ambaji opposite PWD old market area हांगा आवटेजीस आहा, देड वर उरतात. आज जो तूं उलयता तें लायव आपल्याक पळोवंक मेळचें ना हें ताणें म्हाका सांगिल्लें आहा. सो स्पीकर सर, हांव मंत्र्या कडेन मागता पयलो डिमांड म्हज्या मतदारसंघा खातीर की एक म्हाका तूं कन्जर्वेटीव एश्युरन्स दी. आमी आज खंयचे तारखेक आहा? आमी आहा 4 ऑगस्टाक. हांव तुजेर कन्जर्वेटीव एस्टिमेट मागता की हें सगळें पेसांव आहा तें ह्याच वर्सान काबार करुया, ह्या वर्सान. एक्चुअली तुजें काम एज पर टेंडर तुका म्हाका दिसता हे म्हयन्यान काबार जावंक जाय, हे म्हयन्यान न्ही जाल्यार पावस मातसो वतकच जावंक जाय. पूण हांव म्हणटा हें वर्सान करुया. रेजिनाल्डाचे स्पीकर सर तुजी सिटीमेंट आयकून म्हाका सारकें हें दिसलें, ताजेर तूं सिटीमेंट हें कर. तो पावडो सारको सांगतालो कशें ताजे हाल करतात ते, तशेंच हाल तुजे जाल्यार नकळो हांव. स्पीकर सर 2024-25 state has recorded an average of 778 power outages per day. That adds to 2,84,244 complaints of power failure in just 1 year. Over that, there are 50,000 complaints of faulty meters and billing errors. Speaker sir, is this some remote village? And are we in 1950 pre-liberation period? आमी आसा काय आमी 2025 आहा? पूण हे 2025 आनी हे गोंय आनी suppose to be tourism hub, suppose to be IT destination, suppose to be an industrial base. Speaker sir, at this time our electricity department should, I think, replace the helpline greeting saying welcome to the dark side. Speaker sir, एक जेन्ना गोंयकार पावर कटाचेर फोन करता की लायट गेली म्हणून, ताका एक स्टँडर्ड आन्सर मेळटा, कितें तें? इनकमींग फेलियर. आतां कितें स्पीकर सर हें? What is the mystery behind this incoming failure? Is it a technical term or a stock excuse handed out like toffees? Chocolate दिल्ल्या भशेन सपाट करून इनकमींग फेलियर. हांव एक दीस बाब स्टिवना बरोबर आमचे मतदारसंघाचे इश्यूज एक दीस डिस्कस करतात तेन्नाच लायट केली, ताणें फोन मारलो, ताकाय ती टॉफी मेळ्ळी, ताकाच करून सारकी on the spot gold spot की बाबा इनकमींग फेलियर म्हणून. Speaker sir, who is responsible for this? म्हाका दिसता मंत्र्यान एक एक्सप्लेनेशन दिवंक जाय हावजाक आनी गोंयाक, क्लियर एक्सप्लेनेशन की ही जे डिपार्टमेंटाची रिप्लाय आहा, it may be an evasive reply. Are we suppose to swallow it and sit quietly in the dark? Is this what you expect us to do? Speaker sir, there is a cruel irony. जेन्ना जेन्ना गोंयकार आपले बील फारीक करूंक शकना तेन्ना डिपार्टमेंट इनकमींग फेलियर म्हणून सांगता. ताजी इनकमींग काय ना, तुमचे मिटर ताड आहा ह्या दिसांनी, लोकांचे ना. सो तो म्हणटा आपल्याचो इनकमींग फेलियर आहा. स्पीकर सर, सो तेन्ना तुमी सिंपती कितें दितले ताका, तेन्ना तुमी एक लिनियन्सीन पळयतले, पावर कट करतले काय कपाट करून विदाउट हेजिटेशन पावर कट करतले, हो स्पीकर सर प्रश्न आहा. सो मागीर ताजे खातीर हांव एक मागता आनी I strongly demand that whenever there is a power cut, the consumer must be compensated. You compensate the consumer. आनी तुवें पळय वदळ स्पीकर सर, सुदिनान सारकें राजकारण कशें आसा, कशें जातलें आनी कितें जावन गेलें आनी कितें जावन गेलें तें परतें जावंक शकता हें ताका सारकें खबर आहा. हवामान, राजकीय हवामान सारको तो जाणा कसो धरप तो. पूण ताणें पळय वदळ सारकी एग्जाम्पलां दिली. खंयची दिली? तेलंगणा, कर्नाटका आनी खंयचें दिलें? पंजाब. आतां हांव तुका एग्जाम्पलां दिता तीन, दिल्ली, गुजरात आनी महाराष्ट्र. महाराष्ट्र म्हणटा तो तुजो सारको आमीग मुख्यमंत्री जाला, गुजरात म्हणटा तें जाल्यार तुमची मॉडेल स्टेट, आनी दिल्ली म्हणटा तें ह्याच दिसांनी तुमी कशें तरी घेतलें, बेंजीक तूं अदर टोंड मारतालो कशें तरी गेलें म्हणून. स्पीकर सर, हांगा prolonged outages trigger automatic compensation. हांगा कायदो आहा, लायट गेली सरकार पेज the म्हळ्यार कॉम्पेन्सेशन तुका मेळटा. हांगा ना, हांगा हांगा खंय मेळटा? हांगा कांय मेळना स्पीकर सर. कायदो आहा जाल्यार इम्प्लिमेंट कर. हांगा इनकमिंगाचेर इनकमींग फेलियरच म्हण तुमी उत्तरां दितात. स्पीकर सर, आमचे performance on uninterrupted power supply is not just bad, it is shameful. Speaker sir, आतां EHN number, आतां EHN number म्हळ्यार कितें? एनेबलिंग हावज नंबर. खूब जाण म्हणटात ते इलेक्टोरल हावज नंबर, इलेक्शना खातीर केल्ले म्हणटे. पूण जावं कितें जावं तें, तांकां नवी इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शनां कित्याक दिना? ओ कितें स्पीकर सर हें? ह्योय गोवन फॅमिलीज हे हांगा जनरेशन्स हांगा राविल्ले आहा, तांची नांवां इलेक्टोरल रोलार आहा, ते टॅक्सीस फारीक करता, तांचे घराक एक formal number or survey record ना, हाजे खातीर तांकां लायटूच दिवप ना हें सारकें. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटी म्हणटी ती 2025 लक्झरी न्ही, it is a basic necessity. आनी जेन्ना तुमी स्वयंपूर्ण म्हणून सांगतात तेन्ना are you living your people in darkness over a technicality? This is, Speaker sir, not just a policy failure, it is institutional cruelty. Speaker sir, आता let us not forget the larger truth. What is the larger truth? That Goa does not generate its own electricity. We are completely dependent on other states. एक शटडाऊन गोंयच्या भायर म्हळ्यार आमची state basically has to plunge into darkness. इतलें सगळें आसतना तुमचो एकूच मंत्र चालू आसता, स्वयंपूर्ण गोंय म्हण. स्वयंपूर्ण कशें जातलें स्पीकर सर? आमी आमी जे म्हणसर आमची पावर जनरेट करूंक शकना. हें स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तो फक्त slogan. It is just the hollow packet of chips, big and flashy on the outside, full of air in the inside. Speaker sir, 5,000 कोटी गेल्या 2 वर्सांत मोडल्या, पूण रिजल्ट कितें? 77% of outages are due to fuse blowouts, 12% due to distribution faults, 4% due to high tension and underground cable failures. Speaker sir, aging transformers, rusting poles and crumbling substations make up the backbone of the department. Verna Industrial Estate and scheduled shutdown announced for 12 hours. Speaker sir, तुझे industrial estate IDC Verna shutdown सांगितलं 12 वरां, स्ट्रेच जालो 40 वरां. It paralyzed manufacturing and costing crores of loss. Speaker sir, गोंयचो power demand per day is 540 megawatts, peaking to 750. This is already exceeding the capacity of our existing infrastructure. Projections say that even with the planned upgrades, they won't be, your growing demand will not be met. So while our transformers are burning out, the government still hasn't created a serious plan to offset peak demand with solar energy, especially the midday spikes. Speaker sir, आता हांव staff वेलफेराचेर येता. Backbone of the department is the people. Speaker sir, आज मंत्र्यान सकाळी सांगलें की लायन हेल्पर आनी मिटर रिडर हांकां आपूण काडचो ना, स्मार्ट मिटर हाडटलो पूण तांकां आपूण दवरतलो. सो तांची रिडंडन्सी जावची ना आनी ताजे खातीर ते regularisation of this line helpers and meter readers हो हांव डिमांड करता. स्पीकर सर, जे लोक एज लिमीट क्रॉस जाल्या ताका सरकारान स्पेशल प्रोविजन करचें पडटलें. You cannot use their sweat and skill for decades and discard them like burnt out fuses. Speaker sir, आमचो लायन स्टाफ म्हणटा तो सगळ्यांत डेंजरस एनवायरमेंटान काम करता. आतांच डिलायला लोबन सांगलें ते भशेन. Yet work charge staff have no proper insurance. One accident and their family becomes destitute. Speaker sir, हाजे खातीर mandatory insurance coverage for every work charge staff member in the department हें हांव डिमांड करता. स्पीकर सर, आतां ओवरहेड लायन्स आहा त्यो आमी अंडरग्रावंड करतात. बाब रेजिनाल्डान तुजो स्पीकर सर सांगलें कितलो त्रास घेवन तेजें अंडरग्रावंड करपाक ताणें फुडें घेतलां आनी तें फुडें कशें वता. पूण एक रियलिटी आहा स्पीकर सर, जेन्ना एक केबल फॉल्ट जाता तेन्ना अर्द तालुको काळखान पडटा. आनी हें सगळें फॉल्ट फायंडींग मशीन कितली आहा तुमचे कडेन? एकूच आहा. पयलीं काब्रालाच्या टायमार ती शिडी ती एकूच आसताली, ती ताजी म्हणून सांगताले. म्हाका समजना स्पीकर सर, हो डिपार्टमेंट काय हो कितें? अरे तूं अंडरग्रावंड 5,000 कोटीचे अंडरग्रावंड केबलिंग घालता, फॉल्ट फायंडींग एकूच आहा मशीन, कितें ही फकाणां speaker sir? So I demand immediate procurement of additional cable fault finding detection units. Speaker sir, substations. Substations are like weak hearts. Every 6.3 MVA transformer upgraded to 10 MVA, every 10 MVA to 20 MVA. And speaker sir, एक transformer जेन्ना blow out जाता, neighbors are sitting in darkness for days. This is not rocket science, speaker sir. This is just basic planning. Speaker sir, recruitment rules. Hiring line staff without ITI qualifications is like invitation to accidents. Speaker sir, एक amendment हाडपाची गरज आहा जंय ITI mandatory करतात लायन हेल्परांक आनी अपडेटेड इंजिनियरींग केडर रुल्स जे मॉडर्न टेक्नॉलॉजी रिफ्लेक्ट करतात ते हांगा हाडप. स्पीकर सर, आमचे लायन वर्कर्स म्हणटा ते तांकां आज मेरेन सायकल अलावन्स म्हण दिता. कोण सायकल घेवन येता? तुज्या गांवांत तरी कोण येता? सगळ्यां कडेन मोटरसायकल आसतली. सो 1970चें हें तुजे भाऊसाहेब बांदोडकाराच्या टायमा वयल्यो खबऱ्यो ह्यो, त्योच घेवन आहा तुमी. त्यो मातश्यो आतां पेट्रोल अलावन्स बी कर तांकां, जी रियलिटी रिफ्लेक्ट जाता तशें कितें तरी कर. स्पीकर सर, आमचे स्टाफान आवट ऑफ स्टेट धाडटात बेजीक सेफ्टी ट्रेनिंगाक, बरोबर पयशे तूं मोडटा. हांगा ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट कित्याक करना? स्टिवन बरो आहा, सगळ्यांनी स्टिवनाक प्रेज केला, almost to the extent that Steven रोकडो आतां चिंततलो की बाबा ह्या सायडीन आपुणूय कित्याक भाशण दिवप ना काय म्हणून आमदार बिमदार जावन. सो ताणें ताका एक सांग, पीएसयू फंडींग करून एक बरें डेडिकेटेड ट्रेनिंग सेंटर घाल, by which you can build local capacity. Speaker sir, 2025 line staff are still using their own mobile phones. मंत्र्याचे पसून फोनाक बील गव्हर्मेंट फारीक करता. ताका गरज आसा अशें म्हणना हांव, पूण फारीक करता तुजें आसूंक जाय, आसूंक जाय तें. अदरवायज ऑफिशियल सीम आनी मोबायल कम्युनिकेशन नेटवर्क म्हण तें आसपाक जाय, हें तांकां दिवंकूच जाय तुमी. आनी एक कंप्लेंट ऍप कंज्युमरांक with real time reporting आनी ट्रॅकिंग हें गरजेचें. स्पीकर सर, आतां सीएजीन गव्हर्मेंटाक अनकलेक्टेड एरियर्सांचेर फायर केलां. सगळ्यांनी आज सकाळी दाखयला कशें 608 कोटी रुपया तुमी कलेक्ट करूंक ना. हे जेन्ना 608 कोटी रुपया तुमी कलेक्ट करूंक ना तेन्ना तुमकां खंयची कापासाद जाता एक मनशाचे 2000 रुपया बिला खातीर ताजें इलेक्ट्रिसिटी डिस्कनेक्ट करपाक. तुमच्याच सरकारान पयलीं 123 कोटी फारीक करूंक ना, तातले तातूंत तुमी 301 कोटी कॉन्ट्रॅक्टरांक फारीक करूंक ना. Speaker sir, since 2020. So how do you expect timely repairs when workers themselves are running on credit? Speaker sir, ही जेन्ना परिस्थिती येता तेन्ना हांव तुका ओगीच सांगता, हें जें तुजें अंडरग्रावंड म्हणून आहा पळय, ह्या दिसांनी हांव केन्ना शुक्रार मेरेन आमी हांगा बोवाळ घालतात, शेनवारा हांव म्हजे भाटान वता आनी भाट म्हणल्यार म्हणजे मळकर्ण्या. मळकर्ण्या वतना स्पीकर सर ते तिळामोळ टू शिरवय, आतां आमदार कोण तो मदीं मातसो एल्टन लागता, चड म्हाका दिसता मंत्री लागता आनी बाब निलेश काब्रालूय लागता. Tilamol to Shirvoi, Shirvoi to Jambavali, Rivna to Kevna. Speaker sir, परिस्थिती कितें आहा जाणा तूं, it is like a canal in between the road. रस्त्याची परिस्थिती हांव तुका व्हिडिओ शेअर करता पळय तूं. आनी हांव मागता बाब सुभाष फळदेसाय ताणें मुख्यमंत्र्याक मातसो व्हरचो जेवपाक बी आपले थंयच्यान, इको ट्युरिजम बी कितें केलें तें परिकाराचें चल्याचें थंय बी व्हरचें, मातशें कळपाक बाबा लोकांची परिस्थिती कशी आहा ती. ओगी तुमी व्हडल्यो इतल्यो 50 गाडयो फुडें घेवन गेले म्हूण जायना ती, आनी शॉक ऑब्जर्वर बरें घालें म्हूण. This is a canal in between the road, ही परिस्थिती आहा. Speaker sir, works have been carried out by Goa electricity department for laying underground. काम केन्ना सुरवात जालें? End of April. NOC तुमी पीडब्ल्यूडी कडल्यान घेतलीच ना. कॉन्ट्रॅक्टर कोण? Shashwat electrical JV with creative entrepreneur. खंय कोण हो क्रिएटीव? क्रिएटीव आहा हो, he is very creative. He has created a canal in between the road and this is called underground cabling. Speaker sir, complaint घाली केप्यां पुलीस स्टेशनाचेर कॉन्ट्रॅक्टराचेर. कॉन्ट्रॅक्टर बरो पावरफूल, ताजेर फक्त एफआयआर घेतले, फायल केल्या, एक्शन जायना. तो सुभाष फळदेसायाचो कोण वळखीचो कितें तुका हे लोक कंप्लेन करना. आतां तो मंत्री, he cannot speak, but I am quite sure तुका तो मंत्री, आनी तुवें कितें घरांत बसपाचो मंत्री न्ही, तुवें भोंवपी मंत्री, तूं भोंवपाक गेलोच आसतलो आनी हें जर तुका दिश्टी पडटा, तुवें तुजे दोळे खरेंच चॅक करचे. विश्वजितान नवें कितें तरी ते कॅम्प हाडल्या तातूंत चॅक कर. स्पीकर सर, आनी मुख्यमंत्र्याक मातसो मुद्दाम थंय व्हर, ते त्या रस्त्यांतल्यान देवाक तरी म्हणून व्हर, कित्याक ह्या दिसांनी श्रावण चल्लां, जांबावले सोमारा वचपाकूच मेळटा कितें. स्पीकर सर, आतां बंच केबलिंग, बंच केबलिंग म्हणटा तें बाब संकल्पान काडलां अशें दिसता आमकां. तो आतां बंच केबलिंगाची वस्त म्हाका दिसता विसरले तुमी. आ तो दोळ्यान अशें तेंच जाता. स्पीकर सर, हें कितें जाणा तूं, संकल्पान इन्वेस्टिगेशन मागलां. तो कोणाचेर मागता? एक एडॉप्टेड बीजेपी एमएलए, एक आदले बीजेपी मंत्र्याचेर इन्वेस्टिगेशन मागता. वालोर ताका. स्पीकर सर, कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन जर मूव करूंक बी मेळटालें जाल्यार हांव मूव करपाचो, कित्याक this is the actual state of affairs. की जें तुमी कितें खालां, कितें गुड्डीलासांवां केल्या ती तुमी पोचोवंक सोदतात, ही पोचोवंक तशी जायना. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता तुमी ताका आतां मंत्री केलो जाल्यार तो ओगी रावतलो, मंत्री करना तो असो मारीत रावतलो आपलो एक एक फार आनी मारीत राव. स्पीकर सर, ना जाल्यार मंत्री केल्यारूय पडटलो, कित्याक फिक्स जालो म्हणटले. स्पीकर सर, आतां ताजे इश्यूचेर हांव चड उलयना कित्याक already he must have spoken. काल स्पीकर सर, दांडेवाडो टू गुडी म्हण तो असोच रस्तो तुमी जीईडी केबल वर्किंगा खातीर खडला. Left unattended by contractor for the last 4 months. Cabral घरा कडेन थंय कॉन्स्टिट्युएन्सीन वतना ताका लागुंकूच जाय तें. स्पीकर सर, काल एक मिक्सर ट्रक पडलो, लकीली ड्रायव्हर साल्वार जालो. आतां कोण हातूंत रिस्पॉन्सिबल? स्पीकर सर, हे जे सेफ्टी इश्यूज येतात वायल एक्झिक्युटींग अंडरग्रावंड केबलिंग, हे म्हाका दिसता तुमी सारकें एड्रेस करपाक जाय. स्पीकर सर, आतां गव्हर्मेंटान मॅन्डेटरी केलां की इन्वर्टर आनी डीजी सेट घालपाक परमिशन घेवंक जाय म्हणून. Is this retrospective or prospective? हें कितें? म्हजे घरा इन्वर्टर आहा, तो रेट्रोस्पेक्टीव काय प्रोस्पेक्टीव कितें? कित्याक लास्ट टायम कायदो खंयचो जुवारीक सांगिल्लो म्हाका की ना तें प्रोस्पेक्टीव म्हणून, तो जुवारीक लागना म्हणून, कायदो पब्लिकाक लागता जुवारीक लागना म्हणून, हें तुमीच सांगिल्लें स्पीकर सर. आनी एक मागता हांव, आतां स्ट्रीट लायट म्हणटा तूं इलेक्ट्रिसिटी बिलान घालता, पूण स्ट्रीट लायटाक तुजें बजेट प्रोविजन कितें आहा? आसा लोकां कडच्यान पयशे घेवप आनी लायटी घालपूच ना. हें बरें आहा, सरकार फटींग जालो, काडतात फटींग, लिसेंस आशिल्ले चोर तुमी, आनी लोकां कडच्यान तुमी पयशे घेता जाल्यार लायट घालपाक प्रोविजनूच करना, हें कितें स्पीकर सर? स्पीकर सर, आतां फातोर्डाचे इश्यूज आहा जे हांव मंत्री फास्ट करतलो अशें हांव धरता. चीफ इंजिनियराकूय आमी आतां इतलो जय जयकार केला. Replacement of 160 dilapidated HDGI poles, conversion of overhead wires, eastern bypass illumination, replacement of 485 street light poles, SCTC 33 kV metering cubicles, ह्यो दोन पेंडींग आहा ते करून घेवचे आनी नवो सोसडो सब स्टेशन करचो बेगींतल्या बेगीन. ते हो म्हजो डिमांड स्पीकर सर. आतां हांव येता demand number 86, new and renewable energy. Speaker sir, new आनी रिन्युएबल एनर्जीचेर जेन्ना हांव उलयतां तेन्ना गोंय एक क्लीन सेल्फ रिलायंट फ्युचराचें पळोवंक शकता, पूण आज मेरेन तुमचें कितें आहा परिस्थिती? You are running on excuses and hot air, just like this packet of chips, big and loud on the outside but mostly empty inside. Speaker sir, तुमचें बजेट 62.9 क्रोर्स गेल्या वर्सा आशिल्लें तें 62.1 क्रोर केलां. तुमचो रिवायज एस्टिमेट 123 कोटी आशिल्लो तो कॉलेप्स जावन 15 कोटी जाला. स्पीकर सर, म्हाका कळना how does the government expect to meet its renewable targets on a starvation diet. कोण मोठो बी जातकर हे बी पळय कशें जालें आतां, सामकें बारीक जावन सामकें हें आंवुळ्ळें तसलें तो स्टार्वेशन डायट. हे स्टार्वेशन डायटाचेर तूं कशें तुजें टार्गेट करतलो म्हाका कळत ना speaker sir. Let us talk about these targets. Speaker sir, as of July 2025, less than 18% of the solar rooftop installation target for financial year 24-25 has been met. Just see, less than 18%. My passing ना, काटार पास भी जाएगा तो सामको fail. Goa's installed capacity is just 22.89 megawatts against the 150 megawatts target set by center. Deadline आता push केला 2030. But at this pace, I think you will have to go up to 2050. मग आम्ही आणि उरचे ना. ना रे, 22.89 तुझं टार्गेट करा 150. स्पीकर सर, गोंयचो सरकार आमकां लेक्चर करता स्वयंपूर्ण गोंयचें. रियलिटी पळय, 30 crores in central and state subsidies for solar and biogas projects remain unutilized or stuck in bureaucratic limbo. Speaker sir, स्वयंपूर्ण एनर्जीन आमी कशें जातले when our biggest contribution to green power is paperwork? Speaker sir, instead of generating energy, the department is generating files. हें तुमचें परिस्थिती. सोलर सबसिडी सेंट्रल शेअर रोकडो येता, स्टेट शेअर येत ना. तुम्ही मन की बात पळयतात, आतां लोक म्हणटात धन की बात, टायम जाला धन की बात, पयशे काडा. फक्त मन की बात पळयले आनी सगळे आमदार घालता आमी आमच्या वर्करा बरोबर मन की बात पळयली. मन की बातान कितें जालें, तांचे पयशे येतात, तुमचे पयशे येना. खंय वता? Speaker sir, electric vehicles 2,294 applications for two-wheeler EV subsidies are still pending out of 4,699. For three-wheelers, 18 out of 26 pending. For four-wheelers, only 14 out of 600 pending. म्हळ्यार कितें, तूं जर पयशेकार गाडी जर घेवंक शकता जाल्यार तुका सबसिडी मेळटा, मोटरसायकल जर आहा जाल्यार ताका मेळना. तुमी आम आदमीचो सरकार न्हीच, बारीक मनशाचो न्हीच, तुमी गरीब मनशाची चिंतीत ना स्पीकर सर. सो तूं जर कॉमन मॅन स्कुटरीचेर आहा तुवें रावपाचो, झिरकत रावपाचो. Speaker sir, is this green policy or class policy? Speaker sir, charging infrastructure is another joke. As of March, there were just 38 charging stations in the whole state. खंय ती चड करून पेट्रोल पंपांचेर. एक्सक्यूज कितें, PSUs are facing issues with connections and tariffs. Speaker sir, PSU जर कनेक्शनाचो इश्यू जालो जाल्यार कॉमन गोंयकाराची परिस्थिती कितें? Agriculture vision. Speaker sir, Goa vision document म्हणून आहा तो 7,000 सोलर एग्रीकल्चर पंप्स प्रॉमीस करता. ह्या वर्सा फक्त 559 एप्लिकेशन मेळ्ळी, तातूंतली 154 इम्प्लिमेंट जाली. 404 पेंडींग आहा. स्पीकर सर, आतां म्हाका दिसता तुमकां आमच्या शेतकऱ्यांक सोलर पंप केन्ना मेळटले आनी तूं तो इलॉन मस्क जेन्ना मार्सार पावतलो आनी फ्लॅग लायतलो तेन्ना आमकां मेळटलें अशें दिसता ती. Speaker sir, biogas vision document म्हणटा की 200 domestic and institutional biogas unit as a short term goal. As of today only 33 exist. This is not under performance, this is negligence. Speaker sir, the rot runs deep. Over 30% of key technical posts in the directorate are vacant as of July 2025. Salary budget has been cut from 110 crores to 105 crores. Speaker sir, we are cutting staff and cutting pay in a department that cannot meet basic targets. This isn't green policy, it is an obituary. Speaker sir, transparency. Applicants for off-grid systems report incomplete information on the state website. Zero clarity on timelines and no functional grievance portal. Speaker sir, मंत्र्यान एकदा सांगलें की आपण 1 megawatt solar plant Goa engineering कॉलेजीन घालतलो. हें 2 वर्सां पयलीं सांगिल्लें. आतां खंय आहा तें? एग्जॅक्ट ऑन पेपरूच आहा. स्पीकर सर, म्हापश्यां एक waste to energy pilot project केलो. It was formally inaugurated in 2024, not commission. काय बरें पळय, फक्त गोंया अशें जावंक शकता की तूं रिबन कापता एक वस्तूक जी ना पसून न्हय आनी you can forget about it completely. सारकें विसरून वचपाचें. आमचें आसलें तर हें उलयना जाल्यार म्हापश्यांचो जो वेस्ट टू एनर्जी म्हणटा लोक विसरले. Speaker sir, net metering. Net metering म्हणटा सिंपल सिस्टम खंय where households or businesses with solar panels can send excess electricity back to the grid and get credited for it. Panels can send. Speaker sir, हें सगळें कित्याक करतात की बील देंवचें आनी रिन्युएबल एनर्जी ऑप्शन एडॉप्ट जावपाक मातसो एक पूश मेळचो. पूण स्पीकर सर, एक डिले कित्याक जाता? Because of inter departmental coordination failures. Speaker sir, basically हें एनर्जी ट्रान्झिशन न्ही, this is like a bureaucratic traffic jam. Speaker sir, how can we call our self self reliant when the most basic needs of power we depend on other states? एक grid shutdown outside Goa and we are plunged into darkness. One file stuck in the department and renewable energy comes to a standstill. Speaker sir, हांव डिमांड करता की एवरी टेक्निकल वेकन्सी म्हणटी बेगीन भरची, पेंडींग सबसिडीज दिवच्यो, टायमलायन्स फिक्स करच्यो for rooftop and agriculture solar schemes. Stop punishing the common man with EV subsidy delays and favour the elite. Speaker sir, commission the 1 megawatt GEC plant and Mapusa waste to energy plant without further excuses. Speaker sir, सरकाराचो failure to fund, staff and implement its own renewable energy goals is not only poor planning, it is lack of commitment to sustainable development. Goa cannot afford to talk about Swayampurna while actively undercutting its own green energy future. Speaker sir, एकूच minute. गोंयचो power sector is running on borrowed time and borrowed energy. एक सायडीन आमी स्वयंपूर्ण म्हणटात while importing every single unit of power from outside. On the other hand, we slash the renewable energy budgets and delay solar and biogas projects that could actually make us self-reliant. Speaker sir, एक शटडावन कर्नाटकान महाराष्ट्रान जालो जाल्यार आमी हांगा काळखान पडले. हें स्वयंपूर्ण न्ही. This is just like that slogan printed on the packet of chips, flashy outside, full of air inside. Speaker sir, हाजे खातीर हांव मागता की हें जें we have to invest seriously in generation, transmission and renewable adoption. Until we fix the implementation failures and start compensating Goans for the daily inconvenience of power cuts, we will remain a state of darkness with bright speeches. Goa needs power, clean and uninterrupted. That is the minimum we owe to the people. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Shri Venzi Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, to start on the 3 years development जे म्हणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जें घडलां तेजी हांव पयलीं उलयतलो एक 5 मिनटां आनी मागीर 10 मिनटां ज्यो जावपा जायो सरकारा वटेसून. Speaker sir, I think we need to appreciate the work of the entire team that is working for the Benaulim constituency. जावं तो आमगेलो सुप्रिटेंडंट इंजिनियर बाब सामंत, आमगेलो एई मोराईस, जेई सिद्धेश, महेश, साहिल आनी तेंगेलो सगळ्याहून वडील जो आहा आमगेलो chief engineer Stephen, a dedicated team. आमगे जे 2022 जेन्ना हांव ह्या हावजा भितर सरलो, लोकांक म्हाका धाडलो आनी आमी एक विजन मांडलें, जें विजन स्टेप बाय स्टेप कितकोन बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीन development work of infrastructure towards the electricity entire profile. हे आमी विजन मांडटा आसतना पयलीं चिंतिलें की आमगेले लायन केबल्स आनी मास जे आहाय, जे पोल आहाय ते सगळे आमी रिप्लेस करपा जाय आनी ते फायली हाडल्या लागून आज 2 वर्सां जालें almost 80% work is completed in the 7 villages of Benaulim constituency. And one thing good to mention is 2 वर्स हें सक्सेसफूल काम जालां आनी एक एक्सिडंट जालो ना. हांव सेफ्टीचेर उलयतलो पूण our paramount thing was काम चालू आसतलेंच, पूण आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक एक्सिडंट जालो ना, एक लायन मॅना कांय वयसोन कोणूय पडना चुकोन कांय जालो ना. So that was the biggest achievement what I would take, that everybody work with safety keeping in mind, although the department is not providing safety gears, which I will speak on the later part. दुसरें म्हणटाय तें आमी आमगेले अपग्रेड करपाक नेक्स्ट लेवल ऑफ अपग्रेडेशन म्हणटाय तें underground cable from Sheldem, Sheldem to Benaulim underground cable, कित्याक हे केबल सगळे वयल्यान सो येताय, शेल्डें टू रावणफोंड येता, रावणफोंड टू मडगांव येता, मडगांवसून बाणाले येता आनी हे केबल जेन्ना वाऱ्याचे हालताय तेन्ना आमकांय लायट वयता. सो ते मिटिगेट करपाक अंडरग्रावंड केबलिंग कॉमेस केल्लें. आतां हे अंडरग्रावंड केबलिंग कॉमेस करून सारकें सालजोरा पावोन, सालजोरासून वेस्टर्न बायपासा कडच्यान येवन ऑलमोस्ट सकयल्यान थिंग पावलो आहा. आनी Hirwa infra energy private limited हे 33 kV double circuit underground cable हे करता. हेगेलें काम स्पीकर सर जायते त्रास जाले लोकांक. हेणें काम करता आसतना उदका पायपलायन होळी, हेणें केबल पावस हेच पयलो उंचूच सोडून गेले आनी आजून देखून सकयल्यान जरी तरी तूं गेलो जाल्यार तोराशीर म्हणली एक रेस्टॉरंट आहा, त्या रेस्टॉरंटा कडेन तेणें पावस बेगीन येयलो म्हूण बिस्तो बेत घालून सोडलो आनी तो बेत्या काम आज जायते एक्सिडंट जातात, ते मातशे ताऱ्यार घालचे because it is a big contract, it is going to take lot of time. So he have to make sure that he is putting the road back in order when he is doing his work. Speaker sir, speaker sir हे येल म्हणटरी आतां नेक्स्ट म्हणटा तें आमगेलें सबस्टेशन आहाय. 2022 चीफ इंजिनियर आनी आख्खी टीम येवन आमी इन्स्पेक्शन केलें आनी कार्मोना अपग्रेड करपाक सबस्टेशन आनी बाणाले सबस्टेशन अपग्रेड करपाक हे ऑलरेडी आमी प्रपोजल घायलो आहा, ऑलरेडी एस्टिमेट जाल्या, सगळें जालो आहा. हे बजेटा मागोता हे दोनी सबस्टेशन वयर काडपाक, सो that तें GIS substation जावपाक बोकोन बाणाल्यान आख्खें आहा तें मोडून घेवपाक आनी न्हें GIS substation Benaulim विलेजींत हें करून घेवपाचें ऑलरेडी लास्ट लेवल ऑफ फायनान्सा पावलो आहा. हे आमी हे बजेटा जात ते भाशेन अप्रूव करचें आनी हे अपग्रेड करचें. तेन्ना आमगेले ऑलमोस्ट 80% म्हाका दिसता नेटवर्क जो आहा इलेक्ट्रिसिटी सप्लायाचो हो ताऱ्यार पडटलो. आमी जे पोल चेंज केले ते पोलाचे आतां न्यू पोल येयले थिंगा आमी स्ट्रीट लायट घालपाचे उरले, ते स्ट्रीट लायटीचे 2-3 फायल्यो ऑलरेडी दिलो आहाय, 1-2 फायल वर्क ऑर्डर येवपाची उरली आहा, तेंय मागता ते क्लियर करपाक, कित्याक पावसा लोक काडका पडलो आहा. जरी जरी जात जाल्यार पावस काबार जावचे पयल्यो आनी दिवाळी पयली लोकां सगळी लायट ताऱ्यार घालची ह्या न्यू पोलाचेर, so that it is in place. Speaker sir ह्यो ह्यो गोश्ट्यो जाल्यो डिवलपमेंटाच्यो, ओके अप्रूव जाला, thank you. ह्यो गोश्ट्यो डिवलपमेंटा जाल्यो, जायते हायमास्ट पयले सो आहले आनी जायते हायमास्ट मुगेले टायमाक घायले. Now the problem what I see is हायमास्टा maintenance ना, एक AMC काडपाची गरज आहा. मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हूण न्हू, म्हाका दिसता गोंयभर तुमी हायमास्टाच्यो AMC काडपाक गरज आहा. एक जरी तरी तुमच्यान एक इन्व्हेंटरी करपाक जाता की प्रत्येक हायमास्टा कितू आहाय ते विलेजींनी आनी तेच मेंटेन करपाक, कित्याक आतां इन्व्हेंटरी मुगे घेतालो हिंग हेच पयलो, सो that जायते हायमास्टाचे लॅम्प चलनाय आनी ते लॅम्प ताऱ्या घालपाक गरज आहा, because नाजाल्यार हायमास्ट बिस्तो आहाय उबे आनी तेका लायट आसना. So I think this has to be done. Second thing is monsoon. Every year, not only in Benaulim constituency, all over Goa, everybody faces the issue of trimming of the trees. A trimming of the trees mechanism of budget separately धरूंक जाव. आम म्हणटाय पंचायत करतली, पूण आमगे जाय त्यो ल्हान पंचायत आहाय आनी ते ल्हान पंचायतीक पयशे नाय ते ट्रिमींग करपाक. सो म्हाका दिसता हो सपोर्ट सिस्टमांतल्यान डिपार्टमेंटा दिवपा जाय. Mandatory they have to do trimming of all the trees that are coming, all the branches that are coming over the trees. Speaker sir दुसरें म्हणटा तें आमकां कोलवा एक सबस्टेशन जाय, न्यू सबस्टेशन. हांवें जायतो मुवमेंट करून जायत्यो मिटिंगी घेयल्यो आहा, आमी एक भाटूय आयडेंटिफाय केलो आहा. आजकाल भाट मेळना, आमकां ट्युरिजमा भाट आहा, आमकां फिशरीजा भाट आहा कोलवा, पूण हें इंटर डिपार्टमेंटा मदीं इतुली वर्सां कोऑर्डिनेशन जालें ना. हें कोऑर्डिनेशन जात जाल्यार खंयचें जाल्यार एक फिशरीजाचो लुगार दिवचो आनी सबस्टेशन करचो. जरी तरी फिशरीज आमकां दिवपाक शकना, आमी एक कुंडाची जमीन चलो आहा, वय ती एग्रीकल्चर जमीन, but it is not been cultivated for several long years. सो जरी तरी ती जमीन सगळे इंटर डिपार्टमेंटा कडेन उलोवन ती जमीन जरी तरी आमच्यान ती एक 2.5-3 हजार स्क्वेअर मिटर आहा ती जरी तर थिंग एक पावर सबस्टेशन करपाक जाता. I think this is what we have to at least plan, if not for this budget the next budget. Speaker sir, because दुसरें म्हणटा तें now I will come to the various things that Goa needs. Lineman training, I think हांव हेज्या पयलो वयलोलो हे लायनमॅन आमगेले जायते पयले रिक्रूट जाल्ले, ऑलमोस्ट 45 इयर्स ओल्ड एज आहा तेंगेली मॅक्सिमम जे लायनमॅन आहाय, आनी तेमकां सेफ्टी गियर देखून दिले जाल्यार ते घालपाक सोदनाय कित्याक तेंकां ती हॅबीट ना, तेंकां तें ट्रेनींग ना. सो म्हाका दिसता मॅन्डेटरी सेफ्टी गियर घालपाकूच जाय आनी घालपाकूच जाय, तेजें मॉनिटरींग करूंकूच जाय, because this is only going to save his life, and if his life is safe आमकांय त्रास जावपाक उणें जातलें. कित्याक हाल चुकोन कोणूय लायनमॅन पडटा जाल्यार first thing is we also get responsibility, आमगेली एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता तेक सेव करपाक. So he has to put mandatory safety shoes, safety gears, put a helmet. So you have to put a system in place, तितून आनी कॉम्प्रोमायज ना, जोत घालून उंच वचपाक, हेल्मेट घालना उंच वचपाक. So you have to get this mandatory requirements of safety gear to be putting in place. Speaker sir, speaker sir, solar विलेजी लागून म्हाका दिसता हें 3 वर्स कंटिन्यूज आमी उलयताय एक धाकटी सोलार विलेज आमकां अप्रूव करपाक, which will help the vision of being one of the solar villages in the whole of Goa. So speaker sir, हे सोलार विलेजी डिमांड परत हांव घालता. तुका जायती विलेज आम करया, ल्हान विलेज आम जायते प्रपोज केलो आहाय, ओर्लीम केलो आहा प्रपोज आनी सुराल प्रपोज केलो आहा. म्हणजे जाल्यार एक विलेज तुमी सोलार विलेज म्हूण करून ग्रांट करपाक दिवची आमकां. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमगे जे विजना प्रमाणे आमगेल्यो ज्यो लायटी वायर आहली, जे कंडक्टर आहले ते सारके ब्रिटल जाल्ले. सो the first immediate 2022 येयल म्हणटरी शॉर्ट टर्म 7 इयर्स एक शॉर्ट टर्म विजन दवरलो की त्यो रिप्लेस करपाक. आतां नेक्स्ट एक पाट प्रपोजल घाता अंडरग्रावंड घालपाक, ते अंडरग्रावंड घालपाक फायल रेडी करया, बजेट रेडी करया की तूं जाता तें हे बजेट आदी नाजाल्यार येता वर्सा बजेटा त्यो पास करपाक, सो that त्यो पास जावन 2027-28 तेज वर्क ऑर्डर येवपाक आनी काम चालू जावन तें जाता म्हणल्यार 2030 म्हणल्यार प्लग इन जावपाक from underground cabling. So that is the plan that we want to move ahead. ह्या प्लॅनात तुवें आमकां मातशें तेंको दिवचो. स्पीकर सर, तुमी जाणा की बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी 7 विलेज्यो are one of the tourism boosting villages. आमगे कावलसीम गांवचो आनी ते सुराले जे जितले गांव 7 गांव आहा आमगेले, कारमोना, ओर्लीम, वार्का, बाणाले, कोलवा आनी सेरावलीम, हे 7 villages are attracting a lot of tourist. आनी जेन्ना ट्युरिस्ट येता ते ते जाग्यांनी सेफ्टी लायट आसपा जाय, कंटिन्यूज लायट आसपा जाय, आनी ही कंटिन्यूज लायट आमकां मेळना, आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळना आनी आख्खे गोंयभर मेळना. I come from a background जी आमगेली आम आदमी पार्टी आहा, आमी हे पार्टीन घोडे आहा ती मुलटे भाशेन आमकां दिल्लीक मेळना परत, पूण आमी दिल्ली कंटिन्यूज इलेक्ट्रिसिटी पावर दिवपाचो आमी आमगे टर्मा केला. आमकां जे टायम लोकांक दिल्लो दिल्लीन आमी थिंगा कंटिन्यूज पावर दिवपाक लोकांक केल्लो, लोकांक जनरेटर इकले दिल्लीन, आमी लोकांक कंपेन्सेट केला. जेन्ना आमी पावर दिवपाक शकनाय, आमी समज सोमना 10 वर दिवपाक शकनाय, 10 वर तांकां कंपेन्सेट केल्लो. So this is the background and this is our main core focus जे आम आदमीक दिवपाक जाय. सो हे फोकसान आम हिंगाय हीच फिलॉसॉफी जाय. आम मागता स्पीकर सर कंटिन्यूज इलेक्ट्रिसिटी आमकां दिवची आनी कंटिन्यूज इलेक्ट्रिसिटी गोंयच्या लोकांक दिवपाक शकना जाल्यार गोंयच्या लोकांक कंपेन्सेट करचें, ते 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 वरांक ते कंपेन्सेट करचें. आनी ही जी फिलॉसॉफी ही समजनाका की आम आदमी गेली फिलॉसॉफी म्हूण, ही तुगेली फिलॉसॉफी म्हूण तुवें एडॉप्ट करची. घोडे आमकां थिंगा हरयलाय दिल्लींत आनी पंजाबा आज अजून पसून आमगे ही फिलॉसॉफी चलता, पूण ही फिलॉसॉफी तुवें जर तर गोंय इम्प्लिमेंट केली ही तुगे फिलॉसॉफी म्हूण जातली. ही तुज्यान म्हणपाक जायना आम आदमी पार्टी पॉलिसी तूं हिंग हाड म्हूण, हांव घडये म्हणीत, पूण तुवें कोण दाखोवपाक जाय. 24 hours continuous electricity तुवें गोंयकारांक प्रोवायड करची आनी प्रोवायड करपाक जायना जाल्यार तुवें गोंयकारांक कंपेन्सेट करचें. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आज जायते कडेन आम गेले जाल्यार आमी फकत एकूच चोयताय की बील म्हारग जालो आहे बिलां, आनी आम हेजे बील म्हारग आसतना, लायटी बील म्हारग आसतना आमी म्हणटाय आमी स्मार्ट मिटर घातले आनी तेजे बील आनी म्हारग जातले. सो हेजे म्हाका थरर नियाळ करपाची गरज आहा. सेंट्रल गव्हर्मेंट पयशे दीत म्हूण स्मार्ट मिटर घालून आमगे लोकांक होणाक घालून फायदो ना. आमगे जे गव्हर्मेंटागे बिल्डिंग्स आहाय, गव्हर्मेंटागे इन्स्टिट्यूट्स आहाय, गव्हर्मेंटागे प्रॉपर्टीज आहाय, तेजी लायटी बिलां पयलीं सद्या इतलो पेज आहा तो म्हाका सदां हारी केलो ना, तो पयलीं सद्या अप्रोच करपाचो, ते रिसीव करपाक, ते इनकमींग घेवपाक, तेज भाशेन इंडस्ट्रीज कितलेशे पयशे आमकां लायटी दिवपा आहाय तेजी आम लक्ष घालपाक जाय, तो पयस भितर घेवपाक. आनी मागीर लास्टाक म्हाका दिसता once Goa is ready with 24 hours continuous electricity supply without any power failures, then we have to take the secondary upgradation step if you want to change the meters. Because sir, ना जाल्यार आमकां एवढं सांगिल्लें ते भाशेन आमकां लायट आसना, लायट आसना जाल्यार सिग्नल आसना, आनी सिग्नल आसना जाल्यार मिटर चलपाना, आनी मिटर चलना जाल्यार घरा काळोख आसतलो आनी आमकां परत मागीर दीव घेवन भोंवप पडटलें स्पीकर सर. सो दीव घेवन भोंवपाची परिस्थिती आमकां हाडनाका. आमकां दिसता we have to make sure that we have to protect this speaker sir. Speaker sir, हांव आतां रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयतां. स्पीकर सर, रिन्युएबल एनर्जी आमी सगल्यांनी जायत्यो गोश्ट्यो, जायत्यो आयडियो, जायते इम्प्लिमेंट केले, but I am of the opinion speaker sir, we have to try out various modules. Various models जरी तरी ट्राय आवट करुना, आमकां दोयरो आहा, आमकां न्हंय आहा, आमकां दोंगर आहाय, आमकां जरी तरी ह्यो वेरियस सोलार पॅनल्स जाग जाग्यांनी घालून जरी तरी एनर्जी आमच्यांनी करूंक जायना जाल्यार we will not able to meet up to our renewable energy जो गोल आहा तो speaker sir. Government buildings speaker sir, जावं ती पंचायत ऑफिसीस, जावं ती मुन्सिपालिटी, सगळीं गव्हर्मेंट बिल्डिंग्सां हे बजटात तुमी एश्योरन्स दिवची स्पीकर सर की all government buildings will be coming under solar. हे एश्योरन्स तुमी घेवचे स्पीकर सर. आनी मागीर नेक्स्ट बजटात तुमी सांगचे की how much have you covered, how much of government buildings have you covered, 50%, 70%. So म्हाका दिसता हो मेजर फेलियर जावन आहा ह्या सरकारालो that तुमगेली गव्हर्मेंट बिल्डिंगां पयलीं सद्या सोलरा अंडर हाडना आनी तुम टार्गेट दवरनाय. सो ह्या वर्सा तुम टार्गेट दवरची that we will do our best to achieve close to 100%, and then next year you can give on the floor of the house during the same August house तुवें monsoon session सांगचें की तुवें कितली achieve केलें तें. तेच भाशेन स्पीकर सर, स्ट्रीट लायट्स, आमी स्ट्रीट लायट आतां एलईडी घालताय आनी त्यो एलईडी वयताय परतून रिपेरिंगा वयताय, आमी हितून घुसपलो आहाय स्पीकर सर. आज लायट खाता हाल मागीर थिंग लायट रिप्लेस जायना. So I think we have to go for solar street lights wherever it is possible. So yeah, so I think when it comes to solar street lights, proposal घालून करपाचें काम म्हणटा तें हें चालू आसतलेंच, but as a government I think you need to replace all street lights and step by step. तुवें जे भाशेन आतां सरकारान 100 कोटी आमदारां दिलो आहे, 100 कोटी म्हणजे कितें, कोणूय बस घाता जाल्यार ते 100 कोट्यान तूं हें, कोणूय रस्तो कोता 100 कोट्यान तुजें. आतां आमदार म्हणटालो की आपूण टेंडर हाडला, सो तो टेंडर वय आमी हाडटाय, आमी पास कोताय हिंगा, जावं ती कदंबा बस जावं, जावं ती रस्ते जावं, आमी पास कोताय. पूण कोणूय वचोन तेजें इनॉग्रेशन करता, तुकाय दूख लागत ते भाशेन आमकांय दूख लागता, पूण जाता पॉलिटिक्सान कितें करूं जाता, you have to allow it to go आनी कोताय तेंकां कोन्न दिया म्हणपाक जाता. But yes, we definitely pass in this house, जावं ती कदंबा बस जावं, जावं ती फिशरीजा जमीन जावं, जावं तो रस्तो जावं, जावं लायटी पोल जावं, in this house the budget is passed for the MLA for the constituency. 100 crore budget दिलो हा, म्हणजे 100 करोडांतले स्पिकरागे कॉन्स्टिट्युएन्सी, मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी रस्ते, बसो, फिशरीजा कितें अपग्रेडेशन, हे सगळे डिपार्टमेंटा कामां हितून दिलो आहाय. सो ते कामां तुवें घालचे, एक 5 कोट्याचे सोलार स्ट्रीट लायट्स घालपाक बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी तुवें घालचे स्पीकर सर. चालू केला सोलर स्ट्रीट लायट आनी ज्या कडेन देवळां, चर्चीस थंय आमी प्रामुख्यान घेवपाक लागल्या, म्हणजे मुखार हें कशें वतलें आनी बरें मेळटलें काय वायट मेळटलें हें आमकां 6 म्हयन्यांनी कळटलें. ग्रावंड्स आसता, त्या ग्रावंडाचेर जॉगर्स पार्क आसा, त्या जॉगर्स पार्काचेर अशें सगळे कडेन आतां तें चालू केल्लें आसा. Unless we have some experiment, म्हाका दिसना एकदम ते रस्त्यार घालप आनी फाल्यां सकाळीं रस्त्या वयले वचप, ताचेर उलोवण्या let us have some experiment. हांव हांव सिनियर मिनिस्टर म्हज्यान आनी कांय म्हणपा येना, हांव फकत मान्य करता तो सांगत तें, तूं जात तितू एक्सपेरिमेंट कर आनी जात जाल्यार 3 वर्सां तुवें खूंच एक्सपेरिमेंट केलें आनी सक्सेसफूल जालें तेंय तुवें सांगचें. आज 3 वर्सांनी हांव हिंगा आसतना तुवें कितली एक्सपेरिमेंट केले आनी कितली सक्सेसफूल जाले, मुखार एक्सपेरिमेंट मागीर सांग तूं. सद्या तुवें घालचें हावजाचेर आज एंड ऑफ the day तुवें कितली एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुली केले ते where renewable energy is concerned. Speaker sir, speaker sir, आम सोलाराचेरय अजून आम जालें ना. There are lot of other modes of renewable energy. I think turbine energy आहा, वेव एनर्जी आहा, आनी रेन ड्रॉप एनर्जी म्हूण एक पाट सांगलोलें, मारोग ती सगळ्यांक मारोग ती, but there is so many modes of energy. So if we are going to head towards some kind of an achievement, then we have to be and doing implementing things. आमगेली गव्हर्मेंटाची बिल्डिंगां अजून तुगे स्ट्रॅटेजी प्रमाणे तीच जालें ना. सो म्हाका सदां ती पयली घालपाची गरज आहा, हेर सगळें later on speaker sir. So speaker sir, I think introduction of solar power and giving deadlines, putting up a white paper of how you are going to do and how you are going to execute your present budget funds in which constituency. कित्याक आतां प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी 100 करोड दिल्ले आहे, तो 100 करोडांतले तुवें 5 ते 10 करोड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांतल्यान एक एक कॉन्स्टिट्युएन्सी दिवपाकूच जाय अशें, because that is how the budget is going to move ahead. आणि speaker sir, in the end I would only want to say that aerial bunch cabling project हो जो 145 क्रोजाचो तुमगेलो सरकारान व्हडले नेटान सारको नेट मारलो 2023 27 तारखे ऑक्टोबराचे 2023 नेट मारलो सारको, पूण ते नेटा म्हाका सदां कितें जालें तें खबर ना, ते आतां पोतपोतून आमकांय मागीर ते चिप्स म्हणून पडटले, म्हाका सदां फुस्कन म्हाका फुस्कन भायर सरता तेजो खबरो दिव आतां. सो कमिटी तेज कॉन्स्टिट्यूट जाल्ली आनी तेज मिटींग जाल ना, कांयच जाल ना. सो हेज आन्सर दिवचो तेशीचोय भितरचोय बॉक्सांचोय आनी बरोवपालाय हांवें कितें सांगिल्लें. सो हें सांगून speaker sir, I think electricity department overall is on the rise of doing things right, putting things in place. But हांव सांगता तुकाय खबर आहा, म्हाकाय खबर आहा, आमी सगळें करून जानेवारी काम चालू करताय आनी एप्रिलाक 30 तारखेर म्हळ्यार काम बंद करूंक पडटा. 120 दीस मेळटाय, हें तुगे कॉन्ट्रॅक्टराकूय तुवें सांगो जाय, गोंयांत 120 दीस मेळटाय. तूं नोव्हेंबरा म्हयन्या सगळो वेपार हाड दवर, रेडी दवर, क्रिसमस न्यू इयर जाल म्हणटकीर कोमेस कर आनी 30 तारखेर बंद कर आनी मागीर 1 तारखेर बंद करपाक कोमेस कर, कित्याक ही तेगे रिस्पॉन्सिबिलिटी. तुज्यान म्हणपा जायना की I am developing Goa by doing underground cabling and तूं मोटरसायकलीर पोडाय आनी मोराय आमकां पोण गेलो ना. आज गोश्ट जालो आहा ती in the name of development रस्त्या होंड पडलो आहाय, मोटरसायकल पेडे जाले, लोकांक कुटां आयलो आहा, लोक मेलो आहा, फकत तुगे एक रॉंग येलो हें सांगून हांव दुबर करूं म्हणटा. Honourable member Shri Premin Shet. Speaker sir, आजच्या डिमांड नंबर 76 आनी 86 ह्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. आज हांव आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच माननीय वीज मंत्री श्री सुदिनजी ढवळीकर यांचे आभार मानपाक सोदता की तेंच्यांनी आमच्या मतदारसंघान जी वेगवेगळी कामां केल्ली आसा त्यामुळे तेंचे हांव खूब आभारी आसा स्पीकर सर. त्याच प्रमाणे ह्या डिपार्टमेंटाचे सगळो स्टाफ म्हणजेच सीई, एसई, ई, एई, जेई आनी सगळो डावन the line सगळो जो staff up to line helpers सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता, आभार मानता, कित्याक तेंच्यांनी जितलें कॉपरेटीव काम केल्लें आसा त्यामुळे आमी हे सगळे लँडमार्क्स आमी एचीव करूंक शकले आहा. स्पीकर सर, मुख्य जे हेल्प केल्लें आसा आमच्या मतदारसंघात तेच हांव थोडक्यात उलयतलो. आज आमचे जे 7 पंचायती आसा भितरल्या 7 पंचायतीसून 5 पंचायती आहा ते already high tension underground cable सुरू कंप्लीट जाल्लें आहा. स्पीकर सर, रिक्वेस्ट आहा जी नार्वे आनी पिळगांव पंचायत आसा ह्या पंचायतीचे फायल पावोवन परत रिटर्न गेल्ले आसा. माननीय मंत्र्यान हेजेर मातशें लक्ष दिवचें आनी दोनूय फायली ज्यो आमच्यो पेंडींग आसा for H T cable, underground cable ह्यो करून दिवचें. स्पीकर सर, दुसरी इम्पॉर्टंट जें काम केल्लें तें म्हणजे अपग्रेडेशन इन ट्रान्सफॉर्मर्स. 12 जाग्याचेर आमच्या नवीन ट्रान्सफॉर्मर लायले, ज्या जाग्यार 100 आसले थंय 200 लायले आनी अशा जाग्यार ज्या जाग्यार खरोखरच आमच्या लोकांक हेजो त्रास जातालो, लायट कमी जाताली, ते अपग्रेडेशन केल्या नंतर आयज ते लोकांक हेजो बरो इफेक्ट मेळ्ळो. स्पीकर सर, त्याच पद्दतीन ज्या जाग्यार स्ट्रीट लायट नासली अशे कितलेशेच किलोमिटर अशी लायन जी विदावट स्ट्रीट लायट आसताली त्या जाग्याचेर स्ट्रीट लायट दिल्ली आसा. म्हणून ही जी आतां इल्युमिनेशन जाल्लें आहा, जे नवीन जे सगळें काम जाल्लें आहा त्या बद्दल खरोखरच तांचें अभिनंदन करीन दिसता. स्पीकर सर, आज जे काही जाग्याचेर थोडेशें उरलेलें आसा काम तें बी कंप्लीट जातलें अशी आशा बाळगता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक गोष्ट आसा की आमच्या कारापूर सर्वण पंचायत क्षेत्रांत एकूच अशें एक वार्ड जागा आसा जेका फणस कुडगो मार्गदाड अशी एक जागा आसा आनी थंय 2 कुटुंबां रावता. एक म्हणजे धनंजय मुळगांवकर हो स्पीकर सर हो डिजायबल भुरगो आनी दुसरी केरकर एक फॅमिली आसा. ह्या दोनूय फॅमिलींक आजून पासून लायट मेळिल्ली ना. हांव मान्य मंत्र्यां कडेन विनंती करता आमचे सीई हांगा बसलेलो आहा, तांकां विनंती करता की ह्या दोनूय घरांचें इन्स्पेक्शन करचें. ही सांखळे बिचोले सांखळे ह्या मेन रोडा पासून 3 किलोमिटर भितर आहा स्पीकर सर. ही घरां जी आहा हे पयलींची घरां, आतांची नवी नवी न्हू, ही पयलीं ऑथरायज स्ट्रक्चर आहा सगळी, पण ही लायन एकदम रानान असल्या कारणान ह्या घरांक अजून पासून लायट मेळ्ळी ना. स्पीकर सर, हांव मान्य मंत्र्या कडेन मागता हेंकां एकूच एकमेव घर आसतलें तें आमच्या मतदारसंघात की ज्या घराक आयज पासून लायट मेळोंक ना. आमी ताका सोलर लायट दिल्ली आहा, त्या बद्दल हांव जशें डिपार्टमेंटाचे आभार मानलेले आहा, तशेंच गेडाचे जितले सगळे अधिकारी आसा तेंचे बी हांव सगळ्यांचे आभार मानूंक इच्छिता. कित्याक तर तेंच्यांनी वेगवेगळ्या जाग्याचेर आमकां सोलर लायट्स प्रोवायड केल्ले आहा. आमच्या सप्तकोटेश्वर हे जे हिस्टोरीक टेम्पल आसा ह्या जाग्याचेर खुबश्यो अश्यो लायटी प्रोवायड करून हे इल्युमिनेशन केल्लें आहा. व तेंचे बी गेडाच्या सगळ्या स्टाफाचे फ्रॉम टॉप टू बॉटम सगळ्या अधिकाऱ्यांचे हांव आभार मानूंक सोदता. तशेंच 4 आर्म पिक्चर्स वेगवेगळ्या जाग्याचेर दिल्ले आसा. जे सजेशन आमी मांडलें ते केरकर फॅमिली आनी मुळगांवकर फॅमिली हेजे लक्षांत घेवन आमच्या स्टाफान हेजे लक्षांत घेवचें. स्पीकर सर, हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करपाक सोदता, आभार मानपाक सोदता. जे लायनमॅन गेल्या वर्सा दुर्दैवी जेंचो मृत्यू जालो एक्सिडंट जावन आनी तेंच्या घरच्या कुटुंबांतल्या लोकांक मेंबरांक जो जॉब दिले, कॉम्पेन्सेटरी जॉब दिले, हो सगळ्यात बरें काम आमच्या सरकारान केलें. आनी त्या बद्दल आमचे जे लायनमॅन, म्हाज्या मतदारसंघाचे 2 लायनमॅन जे दगावले तांकां लागून तांकां जॉब दिले म्हणून हांव मान्य मंत्र्यांचे तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे आभार मानूंक सोदता. जे कॉम्पेन्सेशन जो अमावंट तेच्या बरोबर जॉब दिवप ही एक मोठी गोश्ट आसा. स्पीकर सर, आमच्या मतदारसंघान स्पीकर सर चोडण हो एक भाग आसा आनी चोडणाक आमच्या मंत्र्यांक खबर आसतलें की खोल्ले साकून लायट येता आनी हेजो वारंवार इफेक्ट जेन्ना आतां पावशिल्ल्या दिसांनी जाता, म्हणजे झाडां पडटा, वादळ जाता आनी वायरी टच जातात. पण ही केबल जी आसा ती जी खोल्लेसून येता त्यामुळे इंटरप्शन खूब जाता आनी चोडणाकारांक हेजो चड त्रास भोगचो पडटा. स्पीकर सर, हांव मागता, आमी एक प्रपोजल दिल्लो आसा की आतां जी थिवीसून बिचोले हाय टेन्शन लायन गेल्ली आहा, 33 kV line गेल्ली आसा आनी ती जाल्या नंतर आमच्या चोडणाच्या भागाक म्हणजे आमच्या बिचोले सब स्टेशनाक जोडटले. तर हे काम जोडपाचें जें काम आसा तें करपाक लागून प्रपोजल आमी मूव केल्लो आहा. तेजेरूय मान्य मंत्र्यांनी हेजेर वेवस्थीतपणे लक्ष घालचें आनी हे जोडणी जी आमची बिचोले सब स्टेशना पासून ती तिखाजन मये हांगासर जो केबल घालपाक जाय त्या जाग्याचेर केबल हाय टेन्शन केबल घातलो जाल्यार आमकां चोडण जो भाग आहा तो सारको डायरेक्ट बिचोले कनेक्ट जातलो आनी हे जे खोल्ले पासून येणारी जी लायन आहा ती आमी सबस्टिट्यूट लायन म्हणून वापरूंक शकतले. आनी हेजे हे जर केलें जाल्यार आमच्या चोडण भागांतल्या सगळ्या नागरिकांक अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय मेळूंक शकता. म्हणून मागता स्पीकर सर की ऑनरेबल मंत्र्यांनी हेजेर लक्ष दिवचें. स्पीकर सर, आमचे लायनमॅन स्टाफ जे आसात अशें नोटीस जाता की कांय अशे लायन हेल्पर लायनमॅन ऑफिसांनीच काम करता. म्हणून म्हाजें एक जे निदर्शनाक येयल्लें आसा की आमकां लायनीचेर स्टाफ कमी पडटा. म्हणून तुमी तुमच्या स्टाफाक डेप्यूट करून हें चॅक करचें की खरोखरच लायनमॅन ऑफिसांनी आहा काय ते लायनीर आसतात. कारण लायनमॅन हे किंवा लायन हेल्पर हेंकां लायनीर काम करपाक लावन घेतलेलें आहा, पूण खुबश्या ऑफिसांनी अशें दिसता आतां की हे खंय तरी ऑफिसांनी काम करता. स्पीकर सर, लायन हेल्पर्स किंवा लायनमॅन जे बरें काम करता तांकां रिवॉर्ड दिवपाक लागून तेंची प्रमोशनां बी बेगीन करची अशेंय बी हांव स्पीकर सर मागता. तांकां जी असुविधा जाता म्हणजे तेंचे जे रेनकोट्स म्हणा, तेंचे गमबूट्स जातात, हे सगळे जे तांकां जे सेफ्टी एप्लायन्सीस जे दिवपाक जाय ते टायमली दिले जाल्यार बरें जातलें. स्पीकर सर, आज डिमांड नंबर 86 उलयता आसतना जे PM Kusum योजना जी आसा ही स्कीम स्पीकर सर आमच्या मये गांवच्या शेतकारांक मेळना, कारण आमच्या 114 फॉर्माचेर government of India, government of Goa जे आसा तेका लागून ही स्कीम आमकां एप्लिकेबल जायना. हांव मागता मंत्र्यां कडेन की आमच्या शेतकऱ्या कडसून एक सादारणशें एक एफिडेवीट घेवन म्हणजे जागेचो जाचो मालकी हक्क आसा आमी कल्टिवेटर म्हणून जे आसा ह्या लोकांच्या एक तेंच्या कडसून जर एफिडेवीट घेतले जाल्यार ही PM Kusum योजना जी आमकां बरे तरेन जे पंप घेवपाक लागून मेळटली ही सुविधा करून दिवची अशी मागता स्पीकर सर. आज सेफ वर्किंग करता आसतना एकूच सांगपाक सोदता स्पीकर सर, आमचे सगळे जो स्टाफ आहा एकूच मिनिट जाता जो स्टाफ आहा तो बरे अशें काम करता, पण एक डिसिप्लिनरी मेजर म्हणून जे आमचे लायनमॅन लायन हेल्पर्स हे जे काम करता ते बऱ्या कंडिशनान काम करता. दुसऱ्या भितून कसलेच माल प्रॅक्टीस जावपाक जायना, म्हणजे ते खंयच्या नशेच्या आदाराचेर काम करूंक जायना. हे एक हांव सूचित करूंक सोदता. जे एक्सिडंट जाता, जे इलेक्ट्रिफिकेशन जाता, हे कित्याक तरी खंयसर तरी कोणाचे मेन एरर आसता आनी कोण तरी दुर्लक्षीत आसता किंवा शुद्धी सारकें नासता म्हणून हे एक्सिडंट जाता स्पीकर सर. म्हणून आमच्या डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या अधिकाऱ्यां कडेन मागता हेंचेर एक बरो वचक दवरचो आनी हे डिसिप्लिनीन हे काम करून घेवचें. स्पीकर सर, हांवें एक कॉलिंग अटेन्शन हाडून हांगासर जे जेन्ना एक्सिडंट जाता किंवा खंयसर एक ब्रेकडावन आसता थंयसर परमीट सिस्टम यूज करा अशें म्हणून सूचीत केल्लें आहा. तेजेर विचार करून स्पीकर सर हे जे एक्सिडंट जाता हे एक्सिडंट प्रिवेंट करपाक हे परमीट सिस्टम जर वापरली जाल्यार बरें जातलें अशें सांगपाक सोदता स्पीकर सर. तशेंच आनी एक सूचना करूंक सोदता स्पीकर सर की आमचे जे LT conductor आसा ते खूब तेंपाचे आसा ते रिप्लेस करपाक जाय स्पीकर सर. इतलेंच सांगता आनी परत एकदा सगळ्या डिपार्टमेंटाचे म्हणजे मंत्री आनी सगळ्या स्टाफांचे आभार मानता. Thank you speaker sir. Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, आतां आमी सकाळीं जे उलयले ते म्हणजे टॅरीफ हायकाचेर. आतां ऑलमोस्ट 6% टॅरीफ हायक जातली हें डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा आनी हें फुडें करचें न्ही म्हणून आमी रिक्वेस्ट करता. कारण कितें आसा की आयज म्हारगाय इतली वाडलेली आसा, हो शॉक जो आसा हो कॉमन जो गोंयकार आसा हेंकां दिवचो न्हू, ही आमची डिमांड एक आसा स्पीकर सर. तशेंच आमी पळयता की कितलेशे आउटस्टँडींग पेमेंट जो पेंडींग उरला, जावं तो domestic 93.54 crores, commercial 137.49 crores, industrial 252.25 crores आनी गव्हर्मेंट जो आसा ड्यूज तो 123.0307 करोज, म्हणल्यार ऑलमोस्ट 606 करोज जो आसा तो पेंडींग उरला. आतां स्पीकर सर, हो शॉकिंगली गव्हर्मेंटाची पासून डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटान पासून अजून तो पेमेंट केल्लो ना. सो हें कित्याक लागून जाता हें आमकां खबर ना. तुमी पळयता कितलीशीं डिपार्टमेंटां ते टायमली पेमेंट करिना. स्पीकर सर, हो तुमच्या खांद्या वयलो जो वजें आसा पळय तें आमचेर दिवचें न्हू, ह्या सामान्य गोंयकाराचेर दिवचें न्हू, इतलीच मागणी करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की आतां सद्याक जो अनयुटिलायज कॅपिटल एक्सपेंडिचर आसा, आतां हो जो ह्या डिपार्टमेंटाचो बजेटान आसलो तो आमी मुद्दम पळोवया. 2021-22 तो अनस्पेंड जो आसा जो कॅपिटल एक्सपेंडिचर 435 करोज आसा. 2022-23 176 करोड आसा. 2023-24 276 करोड आसा. 2024-25 15.99 करोड आसा. 2025-26 टील डेट 638.47 करोड आसा. सो इतलो अनस्पेंड हेच्या पयलू उरलेलो आसा. सो गेले ते फावट मातसो इम्प्रुवमेंट जाल्लो आसा, पूण हे फावट परत त्याच पद्दतीन आसा. सो हें अनस्पेंड जो आसा तो उरचो न्हू, हेजेर काम करपाची गरज आसा आनी हें कंप्लीट करचें. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की जे मिटर रिडर्स आसा, आतां मिटर रिडर्साची एक प्रॉब्लेम आसा. म्हाका दिसता मिनिस्टराकूय हें मेमोरेंडम पावलां आसतलें. कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर की सद्याक जे रेगुलायज मिटर रिडर आसा ते 317 इतले आसा आनी पयलू तांकां घेतलेले म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीसाचेर घेतलेले 233 मिटर रिडर घेतलेले, तांकां अपॉयंटमेंट दिल्ले ऑक्टोबर 2014 आनी तितूंतले 131 जो मिटर रिडर आसा तांकां रेगुलायज केले. पूण बाकीचे उरले 102 मिटर रिडर्स आसा ते अजून पर्यंत रेगुलरायज जाल्ले ना. सो डिपार्टमेंटान कितें केल्लें आसा, कारण खुबशे जाण जे आसा ते 11 वर्सां प्लस जाल्ले आसा, थोड्यांक 10 वर्सां प्लस जाले. सो सुप्रीम कोर्टाची जी जजमेंट येयला, रिसंट जजमेंट येयला, त्या प्रमाणे तांकां रेगुलरायज करपाक जाय. सो आमची मागणी आसा की हांकां जाता तितले बेगीन ह्या मिटर रिडरांक रेगुलरायज करचे. स्पीकर सर, आनी एक जो डिमांड हांवें हेज्या पयलूय घातलेलो तो म्हणजे मिटर रिडरांचो, की जो मिटर रिडर आसा तांकां टीए आनी डीए जे स्टॉप केल्ले 2021 तांकां बंद केल्ले ते परत चालू करचे म्हणून. ते 8 किलोमिटराच्या अबाव 8 किलोमिटर्स कोण वयता तांकां टीए आनी डीए अलावन्स आसता. सो तो अलावन्स जो आसा तो बंद केला, तो परत एप्लिकेबल करचो. गेले ते फावट मिनिस्टरान सांगलें आमी हेजेर विचार करता आनी काम करून घेतले, बट अजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पीकर सर, तशेंच जो डिविजन 10 आसा मिटर रिडर टीए आनी डीए, तेंचो टीए डीए पेंडींग आसा 2015तल्यान. ऑलमोस्ट आतां 10 वर्सां जाली, तेंचे सगळीं बिलां बीन सगळीं सबमीट केल्या. हे गेले ते फावटी गेले ते वर्साय घातलेलो, आतां परत एकदां घालता, पूण केन्ना क्लियर करतलो आयज हेजें उत्तर म्हाका दिसता मिनिस्टरा कडल्यान जाय. तशेंच ही जी बिलां आसा आतां कितें जाता, ही पेंडींग दवरपाची न्हय, विथीन 60 डेज हे क्लियर जावपाक जाय. हे कित्याक डिले जाता हें म्हाका खबर ना, पूण हे मिनिस्टरान हेजेर जाप दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळोवया की स्ट्रीट लायट्स, आतां स्ट्रीट लायट्स ह्यो खूब इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक स्ट्रीट लायट्स बंद पडल्यो नाल्यार एक्सिडेंट घडटा. आमी पळयता कदंबा प्लॅटोचेर आतां काल पळयलो आनी थंय स्ट्रीट लायट टोटल बंद आसा. सो ह्यो स्ट्रीट लायट स्पीकर सर आसा तेंचो आतां कशें काम चल्लां, हांव टोटल जो अमावंट डेव्हलपमेंट ऑफ स्ट्रीट लायट्साक आसा तो टोटल गेले ते फायनान्शियल इयराक 23-24 46.44 करोड जाल्लो आनी फायनान्शियल इयर 24-25 हेका 28.24 करोड स्पेंड केला हो स्ट्रीट लायटाक. आतां स्पीकर सर, आमी पळयता की स्ट्रीट लायट ज्यो घालता तितून जो बजेटरी एलोकेशन आमी स्ट्रीट लायटीक सेपरेट हें करता आनी तो युजूय करता. पूण स्पीकर सर, आतां अशें जाल्लें आसा की टायमार जे आमचे स्ट्रीट लायट सारकें करपाक लागून आमचे स्टाफ जे आसा ते टायमार पावना. आतां आमच्या मतदारसंघानूच घेया स्पीकर सर, कितें जाता तांकां डॉमेस्टीक जें आसा जावं कमर्शियल कितें आसा तांकां फॉल्ट येयली नाल्यार थंय धांवचें पडटा आनी स्ट्रीट लायट कवर करपाक मेळना. सो स्पीकर सर, हितून खंय ना हें घालपाची गरज आसा की स्ट्रीट लायटीक लागून सेपरेट स्टाफ एलोकेट करपाक जाय. कित्याक आतां आमच्या बिलान तुमी पळयता आसतलो पब्लीक जो लायटींग आसा तितून आमच्या बिलान स्ट्रीट लायटीक लागून स्पेशल पयशे हें करता. सो हे समज आमी पयशे घेता नाल्यार ती सर्विसूय फाट जावपाक जाय. थंय 8-8 दीस 10-10 दीस ही स्ट्रीट लायट बंद उरपाक जायना, त्यो रोखड्यो ताबडतोब 1 दीस ओके, 2 दीस ओके, पण 8-8 दीस लागता, 10-10 दीस लागता, स्ट्रीट लायट बंद उरता. सो हेका लागून ती पॉलिसी स्ट्रक्चर जावं स्टाफ जो एलोकेशन आसा ते दवरुपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की जो पब्लीक लायटींग ड्युटी आसा ती इतली फायनान्शियल इयर 23-24 अर्बन एरियेन जो आसा ती 15.47 करोड आसा आनी रुरल एरियेन 16.32 करोड आसा आनी फायनान्शियल इयर 24-25 अर्बन एरिया जो आसा तो 17.05 करोड आसा आनी रुरल एरिया 17.86 करोड आसा. स्पीकर सर, आतां खूब जाण हांगा सभागृहान उलयले ते म्हणजे बंच केबलाचे. आतां बंच केबलाक लागून जो येदो व्हडलो मोठो घोटाळो जाल्लो आनी त्या घोटाळ्याक लागून म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघान पासून बंच केबलाक काडले ते युजूच जावंक ना आनी खूब त्रास जाले. सो तेका लागून जी इन्क्वायरी कमिटी मिनिस्टरान बसयली आनी सगळ्यांचो डिमांड आसलो की इन्क्वायरी कमिटी बसयची आनी 145 करोड जो आसलो हो एक्सपेंडिचर जाल्लो हेजे बाबतीन कितें जातलें आनी कित्याक लागून अजून पर्यंत हेजेर निकाल येयल्लो ना हें म्हाका दिसता ते कमिटीन आवट करपाक जाय. एज पर एलक्यू अजून पर्यंत तेंच्यान कांयच करूंक ना. ही कमिटी तशीच आसा. आतां नांवा पुरती कमिटी आसा काय कितें, तो कोण पयरचो कितें आहले, कोण डिपार्टमेंटान कितें केलें, कसो घोटाळो केलो हेजें आयज म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाक जाय की बाबा हेजो क्लियरिफिकेशन कितें. ती कमिटी बेश्टी नांवा पुरती म्हटल्यार आमच्या दोळ्यांक पानां लावपाक कमिटी केल्ली, तेजे फुडें कांयच जावपाचें ना. हो टॅक्स पेयराचो आमचो लोकांचो पयसो आसा, ह्या लोकांचो पयशांचो हिशोब हांगा दिवचो पडटलो. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळयता की नॉन ऑपरेशनल ज्यो स्ट्रेच आसा बंच केबलाचे, आतां ते बंच केबल काडटले म्हूण सांगलेले. आतां आतां तुमकां सांगता जो आमचो डिविजन आसा डिविजन 1 पणजी हितून 6.8 किलोमिटर स्ट्रेच आसा हो नॉन ऑपरेशनल आसा आनी ते अजून पर्यंत काडलेलो ना. आमचे हितून जे थोडे काडल्या पूण थोडी एरिया जी आसा ती अजून पर्यंत उरल्या. सो हे केन्ना पर्यंत काडटले हें सांगपाक जाय. आनी टोटल आतां आख्खे गोंयभरान जो नॉन रिमूव काडुकूच ना तो 502 किलोमिटर्स आसा. म्हटल्यार येदो व्हडलो स्ट्रेच स्पीकर जर तो काडटलो आनी हेका पयशे कोण फारीक करतले. सो हे कमिटी कडल्यान समज पयशे येयले ना ते पयशे हांगा घालपाक शकतले कित्याक तेका परत टेंडरींग करचें पडटा आनी तेका परत पयसो घालचो पडटा काडपाक लागून. सो स्पीकर सर, आयज हेजोय म्हाका दिसता मिनिस्टरान हें दिवपाक जाय. तशेंच सद्याक काम चालू आसा तें फक्त 30 किलोमिटराचें आसा न्हय, तो टेंडर जाला, बाकीचे सगळे उरला. म्हटल्यार 500 करोडाचे जो वजें आसा हें वजें मिनिस्टराचे तकलेर आसा ते कशें क्लियर जातलें हें सांगपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की आयज गोंयभरांत हो एक नंबर आवट केला 1912 ह्या नंबर अंतर्गत फोन मारपाची आनी कंप्लेन दिवची म्हणून. आतां कितें जाता स्पीकर सर, कंप्लेनी दिता, कंप्लेन एक एकदां फोनूय घेयना, एक एकदां फोन टायमार पावना आनी खुबसो डिले जाता. सो स्पीकर सर, ह्या फोन कॉल जे येता तेजेर ट्रॅकिंग रिपोर्ट्स कित्याक लागून सारके जायना? आयज लोकांची खूब जाण म्हणजे आमकां पासून खूब जाण कंप्लेन करता की बाबा सारकें आन्सर जायना, सारको टायपींग जायना. हेका लागून स्पेशल स्टाफ डिप्लॉय करपाची गरज आसा. थंय कितें जाता स्पीकर सर की तेच स्टाफ जेन्ना लायनमॅन हेल्पर आसा तेंकांच हँडल करचें पडटा, हें जावपाक जायना स्पीकर सर. हेका लागून तो सेपरेट स्टाफ एलोकेट करपाचो. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इतल्यो ज्यो इनकरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी बील जी येयल्ली आसा inflated or incorrect January 2024 till May 2025 he total जो कंप्लेन्स ज्यो घातल्यो ह्या बिलांच्यो त्यो ऑलमोस्ट 2314 म्हळ्यार इतले लोकांक आयज जे बील आसा ते वाडलेले आसा जावं मदींच वाड जाल्ली आसा. सो हें कित्याक लागून जाला? जो डिजिटल मिटर घातला तेजें फ्लक्च्युएशन कितें जाला हें चॅक कित्याक लागून जाला? सो इतल्यो कंप्लेन जावपाक जायनासल्यो. सो हेका ट्रॅकिंग करपाक लागून सिस्टम कितें आसा हो सिस्टम एक्सप्लेन करपाची गरज आसा स्पीकर सर. तशेंच number of power outages reported from January 24 to May 25 hey speaker sir हांगा एक मोठ्या प्रमाणान जो पावर आवटरेजीस आमकां मेळटा, कंप्लेनी मेळटा त्यो ऑलमोस्ट 19,119 रुरल आनी अर्बन एरियाज. आतां इतल्यो ज्यो कंप्लेनी येता ह्यो कित्याक लागून घडल्या? कित्याक इतल्यो पावर फ्लक्च्युएशन जाता, परत परत लोक फोन मारता, कंप्लेन करता आनी कितलेशे जाणांची कंप्लेनी येना, जो रिपोर्ट आसा तो रिपोर्टानूय आसना. सो हेका लागून हेका ट्रॅकिंग सिस्टम कितें आसतलो डिपार्टमेंटाचो हेंय सांगपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतां प्रेमेन बाबान म्हटलें की एक्सिडेंट जाले आनी थोड्यांची मृत्यू जाली. आयज आमचे जे स्टाफ आसा ते ना, तितून आमी पळयता की 9 जाण पिड्ड्यार जाल्ले आसा आनी ऑलमोस्ट 50 इंजरीज जाल्ल्यो आसा. गेले ते फावट हेजे बाबतीन आमी खूब उलयले, पण हांव एक डिमांड करपाक सोदता, हेज्या पयलूय केल्लो तो म्हणजे हे जे स्टाफ आसा, जे लायनमॅन हेल्पर आसा, लायनमॅन आसा, हेंकां इन्शुरन्स पॉलिसी करची. कारण कितें आसा कित्याक आयज ते थंय कितें जालें तांकां, मागीर कितें पडलें मोडलें कितें जालें, 20,000 इंजरीक लागून 20,000 दिल्या म्हणटा, मोठे कितें इंजरी जाले पासून जाल्यार 20,000 गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटा, पण इन्शुरन्स केलें जाल्यार तांकां आनीक क्लेम मेळटलो. सो हो डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हें जावपाक जाय कित्याक हाय टेन्शन लायनी सामकें रिस्क आसा, कितेंय जावपाची शक्यता आसता. सो हें म्हाजे हिसपान मिनिस्टरान घेवचें सजेशन आनी हें पुटअप करचें. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की जनावरां जीं आसा ती जनावरां ऑलमोस्ट 40 जाणां मेल्लीं आसा. आतां हितून आमकां सांगता की due to leakage in LT conductor. आतां हें कित्याक एल टी कंडक्टर लिकेज जाता, ही फॉल्ट्स कशी येता, हें हेजेरूय म्हाका दिसता लक्ष वेधीत करचें पडटलें मिनिस्टरान. कारण ऑलमोस्ट 40 तितून गोरवां आसा, तितून बफेलो, म्हणजे डिफरंट वरायटी हें आसा. सो हेज्या बाबतीनूय म्हाका दिसता लक्ष दवरचें. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इन्फ्रास्ट्रक्चर सद्याक जो जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा इलेक्ट्रिसिटीचो तो सायक्लोन जावं स्टॉर्म्स जे येयले जावं फ्लड जाल्ले आसा तितून खुबसो म्हणल्यार तेन्ना मोडटा कितें पिड्ड्यार जाता तितून खूब असो पयसो जो आसा तो लास्ट 5 वर्सांनी ह्या हेका यूज केल्लो आसा. म्हटल्यार हांव तुमकां सांगपाक सोदता फायनान्शियल इयर 2020-21 हांगा 5.15 करोड हो फक्त जेन्ना मोडले बिडले तेन्नाच यूज जाला. तसो financial year 21-22 6.83 crore, financial year 22-23 3.87 crore, financial year 23-24 4.99 crore आनी फायनान्शियल इयर 24-25 आतां टील डेट सॉरी तो 5.43 करोड. सो हो कसो कमी करपाचो हेजें म्हाका दिसता मिनिस्टरान काम करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इंटरस्टेट तो डिस्ट्रिब्युशन लॉस आसा, तो इंटरस्टेट ट्रान्समिशन आनी डिस्ट्रिब्युशन लॉस आसा हेजोय जो आंकडो आसा हो आंकडो खूब आसा. कारण कितें आसा 2022-23 जो आसा तितून 7.41% जो डिस्ट्रिब्युशन लॉस जाला, 2022-23 8.18% लॉस जाला, 2024-25 7.47% लॉस जाल्लो आसा स्पीकर सर. सो हे लॉसाचो म्हटल्यार कसो कॅल्क्युलेशन जातलो आनी कितें जातलें हेजें उत्तर आमकां मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आतां आमी येवया जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल वर्कर्स जे आसा. आतां लास्ट 10 वर्सां जालीं जो कंप्लीट केल्ले, जो लायनमॅन ऑलमोस्ट 10 वर्सां कंप्लीट जाल्ले 16 जाण आसा, मिटर रिडर 15 जाण आसा, सॉरी 51 जाण आसा आनी अशे बाकीचे खुबशे जे लिस्टूच आसा म्हणल्यार हांव जायना ती लिस्ट टेबल करता तुमचे कडेन आसतली. सो इतले म्हणजे खुबशीं वर्सां पेंडींग उरल्या तांकां. सो तांकां केन्ना रेगुलायज करतले हेजोय प्रश्न, जो प्रश्न ते खूब जाण विचारीत आसता, मिनिस्टरा कडेन वयता, सीएमा कडेन वयता, सगळ्यां कडेन वयता. सो हेंकां रेगुलायज करपाची गरज आसा. सो हें केन्ना पर्यंत जातलें हेजी जबाब जो आसा तो मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की वेकंट पोस्ट जे आसा आतां गोंय मिन्स इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खूब गरजेचें. आमच्या मतदारसंघात पासून आमकां स्टाफाची कमी पडटा. आमी एवरी टायम डिमांड करता की आमकां स्टाफ जाय, स्टाफ जाय, स्टाफ जाय, पण तो स्टाफ मेळत ना. पयलू थोडे आमकां स्टाफ दिले पण त्या पासून अजून पावना. सो स्पीकर सर, जो वेकंट पोस्ट आसा डायरेक्ट जो रिक्रूट जावपाक जाय ते 539 आसा आनी प्रोमोशनल जे आसा ते 148 आसा आनी एबोलिश जाले ते 24 आसा. सो हे केन्ना पर्यंत जातले हेचो निकाल आमकां केन्ना पर्यंत मेळटलो? कारण आयज खूब आमकां प्रॉब्लम जाता, आमकां परत परत फोन मारचे पडटा. ते म्हणटा आमचे स्टाफ ना, स्टाफ कमी आसल्या कारणान ते फंड जे आसा ते टायमार घेयना, 2 कडेन वयचे पडटा, 3 कडेन, 4 कडेन. सो हेजो क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाक जाय. आनी प्रोमोशनल आतां एक रिसंटली जो स्टाफ गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान आवट केल्ले आसा ते म्हणजे लायनमॅन आनी वायरमॅनाचे जे हें आसा ते स्टेशन ऑपरेटर. सो आतां स्टेशन ऑपरेटर जे आसा ते एक्झिस्टींग तुमचे आसा, हितून ऑलरेडी म्हाका दिसता 21 वर्सांचे ओल्ड पासून स्टेशन हें आसा, लायनमॅन हेल्पर आसा, तांकां प्रमोशन करपाची फारच गरज आसा. पूण ऑलरेडी तुमी आवट केल्ले आसा जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान. सो हेंकां पयलू प्रमोशन दिवचें. हे जितले पोस्ट पेंडींग उरले प्रमोशनाचे ऑलमोस्ट 148 पोस्ट पेंडींग उरले प्रमोशन दिवपाचे. सो कोण ह्या रोस्टरान आसा, कोणाक पयलीं आसा ते प्रिफरन्स वायज दिवचे, जो सिनियरिटी वायज तांकां पयलू प्रमोशन दिवचें, ना की पयलू न्यू रोखडेच हाडले नाजाल्यार हेंचेर अन्याय जातलो जे ऑलरेडी एक्झिस्टींग आसा तेंचेर. स्पीकर सर, 21 वर्सां पासून पेंडींग, 2004 पेंडींग आसा थोडे. सो तांकां केन्ना क्लियर करतले ते तुमी सांगचे. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघात जो इलेक्ट्रिसिटीचें काम केल्लें आसा, हांव पयलू म्हणजे एप्रिशिएट करपाक सोदता मिनिस्टराक जावं, आमचो सीई जावं, आमचो एई सीई स्टिफन जावं, एई प्रभू, बाकीचे स्टाफ जेई जावं, बाकीचे सगळे स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक. कारण आमच्या मतदारसंघात ऑलमोस्ट 99% HT underground cabling जी आसा ती कंप्लीट जाल्ली आसा. आनी अशीच म्हटल्यार आमी फुडलो जो स्टेप घातलेलो आसा तो LT लायनीर घातलेलो आसा. आतां LT लायनीचेर आमी प्रोसेस करीत आसा. तितून आमी शिरगांव पालेम ही जी ST village आसा ही ST विलेजीन पयलो स्टेप घेतला. दुसरो जो आसा तो कुरका जी एरिया आसा, कुरका बांबोलीम विलेज पंचायत तेजे अंतर्गत घातलेलो आसा. हो एस्टिमेट पायलींग आसा, हे बेगान जावचें ही आमी मागणी करता. तशेंच आमचे सेंट मॅथ्यूज चर्च आसा तेज्या इन एंड अरावंड जो आमी इन्स्टॉलेशन ऑफ स्ट्रीट लायट्स एक प्रोजेक्ट घातलेलो आसा. सो हेजोय आमी ऑलरेडी प्रपोजल गेल्लो आसा फुडें, तोय बेगान पास जावन येवचो. तशेंच आमी street light new installation of new street lights आनी replacement of old street lights, so अशे कितलेशे प्रपोजल सांत आंद्रे मतदारसंघान आसा. आमी कितलेशे चेंज केल्ले आसा पण थोडे उरल्या, सो तेय बेगान जावचे ही मागणी करता स्पीकर सर. आनी तशें आमी पळयता की सांत आंद्रे जालें आनी रिन्युएबल एनर्जी उरला 5 मिनटां दी. सांत आंद्रे मतदारसंघात स्पीकर सर आमचे थोडे ट्रान्सफॉर्मर आमी गेले ते फावटी डिमांड घातलेलो, हे ट्रान्सफॉर्मराचो सगळें जालां अजून पर्यंत मात ते इन्स्टॉल जाल्ले ना. सो हे ट्रान्सफॉर्मर म्हाका मातशें मिनिस्टरान लक्ष गेले ते फावटी सांगलेले, गेले ते विधानसभेन सांगलेले, हेजेर लक्ष दिवचें आनी हे इन्स्टॉल करून बेगानचे बेगीन घेवचें ही मागणी करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आतां आमी ह्या न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीन, आतां न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघान आमी प्रपोजल घातले. आतां मिनिस्टरान सांगलें की सोलार स्ट्रीट लायट्स आसा तेजेर तुमी घालचे म्हणून. आमी वेरियस लोकेशन जसो प्रपोजल आमचो ऑलरेडी गेल्लो आसा एका प्रायोरिटीचे रितीन हे प्रपोजल तुमी क्लियर करचो आनी बेगानच्या बेगान आमकां ह्यो स्ट्रीट लायट्स प्रोवायड करून दिवच्यो. तशेंच आमच्यो शिरगांव बीच आसा थंय आमी सोलार स्ट्रीट लायट्स घातलेले आसा. ऑलरेडी आमी नावशी ह्या बिचाचेर सोलार स्ट्रीट लायट घातलेला अंडर फिशरीज. सो होवूय आमी प्रपोजल घातला सोलार स्ट्रीट लायटीचो, तोय जो आमच्या नुस्तेकार भावांक जी विजिबिलिटी रातची मेळना तांकां हेल्प जाता. सो हें जावचें. स्पीकर सर, तसोच आमचो एक सोलार पॅनल रुफटॉप सोलार हो जो आसा तो गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या अंडर फंडाच्या अंडर आमी हो घातला, तो म्हणजे गोवा वेल्या आनी आजुसीम मंडूर विलेज पंचायती अंडर. पण अजून पर्यंत तेजो मुवमेंट सारको जावना, हांवें फॉलोअप केल्लो पण तो फुडें वचोंक ना. सो हेजेर मातशें मिनिस्टरान लक्ष दिवचें आनी हें करचें. कारण जेन्ना म्हणटा की सोलार आमी इम्प्लिमेंट करपाक सोदता आनी सगळे गव्हर्मेंट जावं बाकीचे आसा तितून सगळ्यांक घालचो, हो पयलो फेजार दिला आनी बाकीचे आमी जितले उरल्या ते आमी सगळे तुमकां प्रपोजल ह्या फुडल्या 1 म्हयन्या भितर आमी तुमकां क्लियर करून दिता. स्पीकर सर, तशेंच आमची क्रिमोटोरियम दोंगरी आसा हांगाय आमी सोलार प्रपोज केल्ले आसा, सोलार इंटरनल लायटींग प्रपोज केल्ले आसा. सो होय प्रपोजल तुमी करून घेवचो. स्पीकर सर, आमी गोंयांत आतां सोलाराच्या बाबतींतूच उलयता आसतना आमी गोंयांत पळयता की आमचो पोटेन्शियल खूब आसा आनी सोलार आमी खूब बिल्ड करपाक शकता. पण हो जो रिपोर्ट आसा जो रिन्युएबल एनर्जी स्टॅटिस्टीक 2023-24 ह्या रिपोर्टाच्या अंतर्गत जो आमचो मिन्स गोंय हें सगळ्यांकून कमी हें आसा, म्हटल्यार 880 मेगावॉट्साचो इतलोच आमचो सोलार हें जाल्लो आसा. सो हो ग्रोथ खूब कमी आसा, सगळ्यांकून कमी म्हटल्यार स्टेटीच्या अंडर. सो हो एस्टिमेटेड पोटेन्शियल हो वाडोवपाची खूब गरज आसा आनी हेका लागून हांवें एलओक्यू पयलें थोडे ऑलरेडी तुमी एक्झिस्टींग प्लॅन्स केल्ले आसा, पण ते फास्ट प्रपोजल आनी फास्ट मुवमेंट जावपाक जाय. हांगा अशें जालां की आमचें व्हेरी स्लो जाता, आमी पासून जेन्ना फॉलोअप करता तो खूब डिले जाता. हें डिले जावपाक दिवं नाका, हें फास्ट केलें जाल्यार हो सोलार जो आमी म्हणटा की आमी गोंयांत सोलार जनरेट करतले, एनर्जी जनरेट करतले, तें बेगीन जातलें. स्पीकर सर, आमी पळयता की सोलाराचे रितीन जेन्ना बाकीचे स्टेट खूब फुडें पावल्या, गोंय मातशें फाटीं उरला आनी मागीर म्हणटा आमी जो इलेक्ट्रिसिटी प्रायस जो आसा तो हायक करता, पावर जो हायक करता. सो हें जावपाक जायना, हेजेर लक्ष मातशें केंद्रीत करचें. स्पीकर सर, आनी एक गोश्ट जी आमकां खूब खटकली ती म्हणजे जो सेंट्रल मिनिस्टर, युनियन मिनिस्टर एकटो येयलो जो मनोहर लाल खट्टर म्हणून, आनी तेणें एक स्टेटमेंट आवट केलो की गोंयांत एक न्युक्लियर प्लांट आमी हाडटले आनी हो स्टेटमेंट खूब व्हायरल जालो. खूब लोक विचारपाक लागले, आमी तेजेर भाश्य केलें, आमी तांकां सांगलें की कशें हाडपाक शकता, कितें हाडपाक शकता. आतां स्पीकर सर, हितून हांवें आमचो एक एलइक्यू घातलो आनी एलइक्यू घालून मुद्दम विचारलें की डिपार्टमेंटान कितें तरी स्टडी केला रिगार्डींग दीस, फिजिबिलिटी रिपोर्ट आसा, स्टेट गव्हर्मेंटाक कितें येयल्लो प्रपोजल. सो डिपार्टमेंट सांगता क्लियर कट कांय ना म्हणून. तशेंच गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो रिपोर्ट घेतला तुमी काय तोवूय विचारलो, कित्याक गोंय इतलें ल्हान राज्य आसा, गोंय एक ट्युरिजम स्टेट आसा, सो इतलें बारीक राज्य आसून बसून तुमी सडनली आतां न्युक्लियर पावर प्लांट हाडटा म्हणटा. ते सायडीन रत्नागिरी आसा, हे सायडीन कारवार, म्हटल्यार दोनूय सायडीक आसा. सो गोंयांत हाडटलो म्हणून हो एक स्टेटमेंट जो जालो तो खूब व्हायरल जालो आनी आयज गोंयकारांक इफेक्ट जालो. स्पीकर सर, अशें आयज सेंट्रल मिनिस्टर जे डबल इंजिनाचेच मिनिस्टर जे गोंयांत येता, हांव विचारपाक सोदता की आमच्या मिनिस्टराक हे स्टेटमेंट जो आसा तो करपाचो आसा म्हणून कांय खबर नासलें, जावं चीफ मिनिस्टराक खबर नासलें, कित्याक सायडीकूच चीफ मिनिस्टर आसलो ना की आयज अशें जालां की बाबा ते मिनिस्टर येता आवो जावो गोवा तुमारा जाला की कोणूय येता स्टेटमेंट दिता वयता. हांगा जो डिपार्टमेंटाचो रिपोर्ट सांगता तेंचे कडेन कांयच ना म्हणून मात मिनिस्टर स्पीकर सर येता हांगा स्टेटमेंट दिता आनी तो वयता आनी फुडें म्हणटात मागीर क्लॅरिफिकेशन येता की कांय ना म्हणून. सो स्पीकर सर, आमचो पूर्ण विरोध आसा. समज असो कितें प्रोजेक्ट येता गोंयांत, कित्याक गोंय जें राज्य आसा आमचें माणकुलेशें इल्लेशें राज्य आसा आनी हांगा जो आमी ट्युरिजम स्टेट आसल्या कारणान कितलेशे लोक हांगा पळयता आनी तो न्यूज आवट जाल्ल्या कारणान खूब जाण म्हणटाले की गोंयांत कित्याक येवपाक जाय जेन्ना न्युक्लियर प्लांट जातलो. सो हेजोय क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा आनी फुडें आमी कितेंय काम करतले नाल्यार कितें आसा ना सांगचें. परत एकदां देव बरें करूं. Thank you. Speaker sir, I rise to support my cut motion and oppose the demand, demand number 7686. Demand number 76, the favorite department electricity. Favorite कित्याक म्हणटा, जेन्ना हांव एसेंब्ली येयल्लो फर्स्ट टायम एसेंब्लीक स्टार्ट जालें ते दिसा, तेन्ना म्हाका क्वेश्चन आवराक क्वेश्चन विचारपाक मेळ्ळें आनी ते दिसा फर्स्ट क्वेश्चन हांवें विचारलो तें पावर आमची डिफिकल्टी वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सी कितें आहाय त्यो त्यो ते दिसा हांवें घायल्ले आनी कंटिन्युअस आमी एवरी एसेंब्ली सेशन जाता आमी ते घालीत आहाय आनी हे पावर आमचे वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सी अजून पासून इम्प्रुवमेंट जालो ना आनी कित्याक जालो ना आतां मिनिस्टर म्हणटालो थिंगाचे केबल आहाय ते सामके पोन्नेले, ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेड जालो न्हय ना म्हणून आतां न्यू एडिशनल ट्रान्सफॉर्मर चडूय जालो न्हय आनी जायतीं घरांय जाल्लीं आनी लोडूय वाडला आनी न्यू ट्रान्सफॉर्मर वाडपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर, हें जाता जाल्यार सगळें जाता जाल्यार आमचे जेई आहाय, जेई 8 वर्सां आसताय तेम काम करपाक जाय न्हू, एकू प्लेसीर एकू कडेन आहाय पूण तेजें काम जायना. स्पीकर सर, आमचे लायनमॅन आहाय जे मरोन गेले, कोण रिटायर्ड जाले ते अजून रिप्लेसूय जाले न्हय. सो ते नाय जाल्यार आतां काम कशें जातलें आमचें. स्पीकर सर, आमचो एसिस्टंट इंजिनियर पासून आहा ताका 2-2 कॉन्स्टिट्युन्सी दिल्ले आहाय, काम फास्ट जातलें जाल्यार बरें इम्प्रुवमेंट जातलें जाल्यार एटलीस्ट आमकां इंडिपेंडंट एसिस्टंट इंजिनियर आसपाक जाय. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमचें तें एस्टिमेट जावपाकूय जाय फास्ट फास्ट. आतां थोडीं कामांय चलताय ते कॉन्ट्रॅक्टरान गेल्ले ती कामांय फास्ट जावपाक, स्लो स्लो कामां चलताय. स्पीकर सर, ही असली प्रॉब्लम आहाय म्हणून हांवें आमच्या चीफ इंजिनियराला स्टिफनाला आनी हांवें मिटिंगेक गेल्लो. सामको एक्टीव इंजिनियर, चीफ इंजिनियर तो फास्ट डिसिजनूय घेता आनी काम करुनूय घेवपाची ताका उमेद आहा. ताका लागून आमी 2 पावटी आमचे तेज्या ऑफिसांत मिटींग गेली, सगळे इंजिनियरांकूय आपयन आनी ताणें प्रॉमिसूय केलें एक दीस खूब आमची कॉन्स्टिट्युन्सी येतलो, सगळी आख्खी टीम घेवन येतलो आनीक तो 17 जुनाचेर येयलो आख्खी टीम घेवन आनी टीम घेवन येवन एक एक विलेजीचेर आमचें डिस्कशन जालें, एक एक विलेजीक कितें आहा तें आनी तेजेर एक्शन घेवपाचें तेंय आमचें डिस्कशन जालें. आनी त्या दिसा आमी एक रिपोर्टूय केलो, ते मिनट्सूय आहा म्हाज्या लागीं, जे आमचे 11 kV Dramapur feeder आहा तो एक 35 इयर्स जाली आनी तेजी थोडी चेंज जावपाक जाय, तेजेर काम चलपाक जाय, तेजेर कितें प्रॉब्लम आहा तेजेर एक्शन कितें घेवपाचें तेणें तेणें डिस्कस करून सगळें बरोवन दिलां. तेजे भाशेन आमचो 11 kV Chinchinim feeder आहा तेजेय प्रॉब्लम प्लस तेजे एक्शन रिपोर्ट ताणें रेडी केला. तेजे भाशेन आमी 11 kV Betul feeder आहा तेजेय एक्शन प्लॅन ताणें रेडी केल्लो आहा. ते आमचो 11 kV Goa carbon feeder आनी 11 kV Paroda feeder. तेजे भाशेन आमची आनीकय प्रॉब्लम आसतात आहली ते गोंयचे भाट, गोंयचे भाट म्हणल्यार आमची बॉर्डर आहा कुंकळ्ळी आनी वेर्ली कॉन्स्टिट्युन्सीची, थिंगा केन्ना लायट गोडे गोडे वयता पूण लायट गेल जाल्यार वेर्ली आमच्या सबस्टेशनाक फोन मारलो जाल्यार ते म्हणटा ते लागना, ती आमची कुंकळ्ळी पडटा. सो ती आमची चेंज करून वेर्ले घालपाक तेंय आहलें. तेजे भाशेन आमी तेसा डिस्कशन करून जायते ट्रान्सफॉर्मरूय प्रपोज केल्ले आमचे पोळामोळे, किंग स्कूल जंक्शना कडेन, इगोर्जी वाडो, Rainbow Valley, Naikabhat, Jain temple, Damodar Gudir, teachers colony, Vailimod, Anya institute, Sono township, Raloi lane 4 आनी हेजे एस्टिमेटूय करपाक लागले लायले तरे. आनी तेजे भाशेन ऑलमोस्ट 15 पॉयंट्स आमी डिस्कस केल्ले आनी हेजी कामां जावपाक जाय म्हणून ताणें आमी इंजिनियराक, असिस्टंट इंजिनियर, सुपरिटेंडंट इंजिनियर सगळ्यांक सांगली आनी ही कामां जावपाक जाय. ती काम चालू केल्ली आहा पूण जाता तितली बेगीन जावपाक जाय. सो हांव ही कॉपी आमच्या मिनिस्टराकूय दिता कित्याक हे डिमांड आमचे आहाय ते बेगीन जावचे म्हणून. स्पीकर सर, हे असेंब्ली सेशन आमची स्टार्ट जालें ते दिसा 22 जुलय हांवें 0 our mention केल्लें आनी ते दिसा मागीर मिनिस्टर म्हणपाक लागलो आपल्याक ते काडीं लागलें आनी आमी बसया आनी रोखडेच प्रॉब्लम सॉल्व करया म्हण तुजें. हांव सदांच हांव thank you म्हणटा तुका कित्याक तेच दिसा 4:30 वरांचेर तुवें आख्ख्या तुगे डिपार्टमेंट इंजिनियरां आहा पळय तुगे ऑफिसांत तुवें मिटींग घेयली आनी जे जे प्रॉब्लम आहली ती आमचे आमचे लागीं घेयली तुवें इंजिनियरां लागीं ते प्रपोजल आमचे एस्टिमेट तुजे बरें आहाय ते सगळें सांगलें. ते दिसा आमी 5 एस्टिमेट तुजे बराबर हाडून दिल्या तुका आनी तुवें रोखडें तेजेर मुखार रोखडें काम करताय म्हूण आमकां प्रॉमीस दिल्लें आहा. एक आहा तो आमचो first estimate for conversion of overhead 11 kV Chinchinim feeder and 11 kV Dramapur feeder fed from 3311 kV Velne substation to underground cabling coming from the jurisdiction of sub division 2 Chinchinim division 16 Margao. Second आमचो प्रपोजल आहा तो एस्टिमेट जाला ते estimate for conversion of overhead 11 kV Assolna feeder and 11 kV Kombiabhat feeder fed from 3311 kV Velne substation to underground cabling coming under the jurisdiction of subdivision 2 Chinchinim division 16 Margao. तिसरो आमचो एक एस्टिमेट आहा तो estimate for revamping and re-strengthening of overhead 33 kV Velne 1 and Velne 2 double circuit line from 220/33 kV Cuncolim substation to 3311 kV Velne substation coming under the jurisdiction of subdivision 2 Chinchinim. तेजे भाशेन आमचो एक चवथो एस्टिमेट तुका आमी दिला तो estimate for restructuring revamping of 2/6.3 MVA 33/11 kVA Velne substation and enhancing the capacity of substation from 2/6.3 MVA to 2/6.3 MVA 1/10 MVA coming under the jurisdiction of subdivision 2 Chinchinim. तेजे भाशेन आनी एक एस्टिमेट आमी तुका दिलो work of renovation and improvement of existing LT distribution network at various places of Assolna, Ambeli, Velne village panchayat under the jurisdiction of subdivision 2 Chinchinim division 16 Margao. Speaker sir, हांव ही प्रपोजल, ही एस्टिमेट, ही डिस्कशन आमी इंजिनियर आख्खी टिमी बरें घेतला आनी हे इम्प्रूवमेंट करपाक हांव तुका कॉपी दिता. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमचे आनीकय प्रॉब्लम आहाय आमी लास्ट टायम डिस्कस केलें लायनमॅन, लायनमॅन आमचे सांजे दी आरेल, चिंचिनी आनी वेर्ली आमचे लायनमॅन उणें आहाय थिंगा. ते आमकां रिप्लेस करून दी. जे कोण मरण गेले, कोण रिटायर्ड जाले ते आमकां रिप्लेस कर. कित्याक रातचें बी काम करतले जाल्यार आमची चिंचिणी जावं वेर्ली जावं ते दोग जाण आहल्यार दोन दोन प्लेसीचेर वचपाक जायना आनी आख्खी रातची ती लायट बंद उरता. कित्याक कावर आख्खी चिंचिणी आहा ती आख्खी चिंचिणी ड्रामापूर सालजर आख्खी एरिया कवर करता. ते भाशेन आंबेली आहा ती हिंगा वेर्ली आहा ती आंबेली वेर्ली पार्ट ऑफ हिंगा म्हणजे कानागिनी ते सायडीनूय कवर करता. सो लास्ट टायमूय सांगलें जे मनीस आमकां एक्स्ट्रा दिवची म्हणून. स्पीकर सर तेजे भाशेन स्ट्रीट लायट्स, स्ट्रीट लायट्सांचे आतां पावसाच्या दिसांनी सामकें प्रॉब्लम जाता. ज्यो स्ट्रीट लायट दिसाच्यो पेट्टा, रातच्यो पेटनाय आनी त्यो काडून वयल्यार त्यो परत्यो रिप्लेसूय जायनाय. सो लास्ट टायम तुवें सांगलें एक्चुअली तूं कायद्या प्रमाणे वता त्याच दिसा ते रिप्लेस जावपा जाय, पूण तें तें जायना. आख्खी कॉन्स्टिट्युयन्सी ज्यो काडून वता ते म्हयन्या म्हयन्या लागता. तेजे भाशेन टायम सेट केलो आहा तो तो मातसो चॅक करचो सोपटे कडेन. कित्याक दिसाच्यो पॅटर्न आसता पूण रातच्यो पॅटर्न आसना. स्पीकर सर जे आतां अंडरग्रावंड केबलिंग चलता आमचे आमचे न्हू पूण दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सी वयता, पूण आमचे ट्रू आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी सालजराच्या काल व्हडलो एक्सिडंट जालो थिंगा. कित्याक त्या कॉन्ट्रॅक्टरान पीट मारलो तो बिस्तो वयल्यान कॉन्क्रीट गेल्यान दामलेलो. काल व्हडली लोडाची आमचे सिमेंटा व्हडली लॉरी पडोन आख्खो दीस जाल्ली, लोकांची बोवाळ जाल्ली, ते आख्खो रोड फोडलेलो. हें आतां कॉन्ट्रॅक्टरान तें काम करपाक जाय आनी आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक ते पीडब्ल्यूडीचेर घाताय, पीडब्ल्यू तेजेर घाताय, तें कामूच जायना. कोण सुपरवायज करचें? कित्याक बिस्कट पुरयताय आनी वयल्यान माती घालता वयताय. सो हें काम मातशें बेगीन सारकें जावपाक जाय. स्पीकर सर तेजे भाशेन आमचें एक लास्ट टायम आमी घेतलां एक सबस्टेशन चिंची सालजरा एक आमकां सबस्टेशन न्यू सबस्टेशन जाय जालें तें घेतलें जाल्यार जायते आमकां पावराचेर प्रॉब्लमय सॉल्व जातली. स्पीकर सर तेजे भाशेन फाटीं आमी हेकाय घेतलें झिरो नॅशनल हायवे आहा ती Navelim to Benaulim light light पेटना तेजेर तें डिफिकल्टी जाता. स्पीकर सर हांव मागता फाटली हे डिमांड हांव घालिता. आतां सगळें एस्टिमेट जालां, सगळें रेडी जाल्लें आहा. हे आमचें हे सेशन आतां आयज आयज सगळें एश्युरन्स दिवचें म्हूण हांव तुज्या मागता. सो हांव जाणा तुका कविता बरी लागता, एक धाकटीशी कविता जे हांवें झिरो आर म्हणलें तेंच कोंकणींतल्यान म्हणटा. हो मी कोंकणींतल्यान एक धाकटीशी म्हणल्यार कित्याक तुका परतो उगडास येवपाक त्या दिसा तुका काळजार लागलें ही म्हणून म्हणून सगळीं कामां आमची जावची म्हणून मागता. भोंगो बाबडे ते आवयचे मेणाची वाट पेटून आपले रातचें जेवण रांदताली. वारें ना ना म्हूण पावस पूण सदांचे पोरी ती भिजली आपा लिपा खेळटाली, शिंदताली आपल्या वखद काळोखांत कशी घेतली. कित्याक ती जाणटी आवय आपल्या घरांत एकलीच रावताली. भुरग्यांचे इस्कॉलांत परिक्षा चलता, घरांत बिजलीची वेवस्था आसुनूय रातची बिजली ना. बाबडी आमची तरणाटी भुरगीं टॉर्च टॉर्चाची दिमी दिमी रोशनी घेवन कशी शिकली, कशी परिक्षा पास जाली तो एकटोच देव जाणा. आपा लिपा बिजलीची नाटकां केन्ना सोंपतली काय? घरांत इलेक्ट्रॉनीक वस्तू पिड्यार जातात, हाचो कोण जबाबदारी काय? बिजलीचे जबाबदारी मनीस खंय मांद्री घालून न्हिदलात काय? हो एक बिजलीचो मोठो प्रश्न दर एक एका वेल्लेच्या लोकांक, एक एक आंबेलीच्या लोकांक, एक एक असोलनाच्या लोकांक, एक एक चिंचवणच्या लोकांक, एक एक आमच्या ड्रामापूरच्या लोकांक, एक एक आमच्या सालजरा लोकांक, एक एक आमच्या दिगापाली लोकांक. स्पीकर सर एक हो एक बिजलीचो मोठो प्रश्न दर एक एकला आमच्या संसदीय आरेला लोकांक. स्पीकर सर यांचे सगळ्यांक चिंतून ही आमची मातशी कामां कर. Thank you. एकदम बरी आसता. आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करूंक हांव उबो रावलो. स्पीकर सर, स्पीकर सर पयलीं रिन्युएबल एनर्जीची उलयता तेन्ना हांव फक्त म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान आज उत्तर दिवपाक जाय. पयरूय मागलें तेणें दिवंक ना. रस्तो जो फोडला ताका रिपेर कित्याक करूं ना कॉन्ट्रॅक्टरान? पीडब्ल्यूडी करतले मागीर तुजे कॉन्ट्रॅक्टरान परतून आहा तसो करपाक जाय. आतां विजयान परतून प्रश्न काडलो तो हांव परतून परतून झिरो our केलो, कितें केलो फ्रॉम तिरामोण ऑनवर्ड्स तो रस्तो केला पळय मदीं फोडला, म्हाका खबर ना कित्याक तो. सो मातशें तेजेर एक प्रश्न. पूण एक गोश्ट लक्षान रिन्युएबल एनर्जीची उलयता तेन्ना गोवा विनमूल्यम योजना ही ऑनरेबल सीएमान डिक्लेअर केली. आज पासून एक कनेक्शन जावना हेजें उत्तर जाय. दुसरें पीएम सूर्या घर जी मल्टी योजना, मल्टी मुफ्त बिलची योजना आहा पळय, तेजेर कितली कनेक्शनां दिली ती तुमी सांगचें. म्हाजें एक रिक्वेस्ट करता, ग्रीन सेस म्हूण तुमी कलेक्ट करता आनी हे बजेटाच्यान दाखयलां की इन्कम फ्रॉम ग्रीन सेस 500 कोटी कितें आसा म्हूण. आतां म्हाका सांग, 500 कोटी येयले जाल्यार हे ग्रीन सेस तुमी खंय युटिलायज करता? हे असले कारण करपाक जाय स्पीकर सर. आतां तुमी म्हाका सांगा स्पीकर सर, हे जर आमी यूज करना जाल्यार लोकांक कशें जातलें स्पीकर सर? आज तुवें म्हटलें की आपण सीएमान बरें काम केलें तेन्ना आमी आसतना फुडें वयल्यान तें चालू जालें 50% सबसिडी फॉर डॉमेस्टीक हें, म्हणजे सबसिडी फॉर सोलर, ही बरी गोश्ट चालू आहा. ईव्हीची कितें सबसिडी बंद केली स्पीकर सर तुमी? पॉलिसी जेन्ना एनफासायज केली ती 5 वर्सांक आशिल्ली, 2 वर्सांनी बंद केली. आज ग्रीन सेस तुमी कलेक्ट करता, लोकांक फायदो जावचो तो तुमी करून घेवचे स्पीकर सर. कित्याक प्रॉब्लम आसा करपाक? आनी हे तुमी जे सोलर स्ट्रीट लायट करता पळय प्रयोग, खूब फाटी खोरीन करून तो बंद जाला. तरी मेंटेन बॅटरी कोण करना आनी तुवें सोलर घातली म्हण दिसाची लायट चलपाक जाय कितें तुका? रातची चलपाक जाय न्ही, मागीर ताका बॅटरी घालपाक जाय. मागीर बॅटरी कोण मेंटेन करता? तुमची स्ट्रीट लायटी तुमचे मेंटेन जायना आनी बॅटरी बॅटरी कोण मेंटेन करतली तुमच्यो? मागीर नाका जाल्यार हाडनाका आनी आनी वजन घालनाका स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज हें करता तेन्ना जे न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी डिपार्टमेंट जो आसा, हांव फक्त इतलें सांगता की ह्या डिपार्टमेंटाक करपाचें खूब आसा आनी तुमी जर लक्ष घातलें जाल्यार हें करूंक शकता. आनी करता तेन्ना एक लक्षान हाडपाक जाय की हे जे सबसिडी हे बी सगळे आमी दिवपाचो प्रयत्न करता लोकांक, ते तेंचेच पयशांतले ग्रीन सेस कलेक्ट करता पळय तितले दिवचे. फुडें वयता स्पीकर सर उलयता तेन्ना जे आमचे एलएसी डिपार्टमेंटाचेर आज म्हाका खबर ना, हांवें रिपोर्ट तुजो वाचलो जो म्हजे कडेन आसा तो, तितू भितर तुवें बरयला wind power of 100 megawatt is procured through SECI and around 10 million units and 7 million units per annum renewable power is purchased from solid waste treatment plant at Saligao and Curchorem respectively. म्हाका स्पीकर सर, म्हाका खबर आसा की गव्हर्मेंट जर 100 युनिट घेता जाल्यार 30 units should be compulsory produce from renewable energy. It may be hydro energy, it may be solar energy, it may be any other energy, but not fossil fuel energy. आतां हें करता तेन्ना हो ही स्कीम जी आमी केल्ली लोकां खातीर सोलर 50% सबसिडी करपाक, ही सरकारा कडेन जायना पूण एटलिस्ट लोकां कडेन दिले तेय काउंट जाता. सो हे तुजे डिपार्टमेंट दोनूय इनवॉल्व करून ग्रीन सेसांतले लोकांक जर पयशे दिले, तूं आतां फुकट सर्टिफिकेट घेता. आतां आतां घेतालो म्हाका खबर ना तूं घेता जाल्यार, कित्याक 30% जर तुजी पावर जर रिन्युएबलाची एनर्जी येना जाल्यार तुका बेश्टी सर्टिफिकेट घेवंक पडटा आनी ह्यो तुका खबर हांव कितें म्हणटा त्यो. सो म्हाका सांग, हे सॉलीड वेस्ट ट्रिटमेंटाचे तुमी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन ही this is not considered as renewable energy, कित्याक तुवें चेंज करून घेवपाक जाय तें. This should be also considered renewable energy. आतां म्हाका सांग, हांव आतांच फोन मारून म्हाजे आमचे कुडचड्यार काकोडा गार्बेज प्लांट हांवें विचारलें, they produce 434 megawatts of power in 1 month. In that they use half of it and supply to you in a month of June 262 megawatts back to the grid. अशें लेखक ना काय ना, whether the 464 megawatt हांव दिता तुका डिटेल दिता. युनिट्स आसतले, मेगा युनिट्स आसतले, मेगा युनिट्स आसतले, युनिट्स आसतले, मेगा युनिट्स म्हणजे अराउंड 4000 युनिट्स आसतले, सॉरी युनिट्स आसतले. पूण हेजेर हेजेर जे आमी म्हणटा whether it comes megawatt units, units correct केले युनिट्स. सो म्हजे इतलेंच हांव तुका लक्षात हाडून दिता की हे कन्सिडर करून घेवपाक जाय सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन एज रिन्युएबल एनर्जी. गार्बेज हें करून ते रिन्युएबल एनर्जी तुमी कन्सिडर करना, हें करून घेवचें. दुसरें स्पीकर सर, आज जेन्ना पावर पर्चेस जेन्ना तुमी करता, हांवें पळयलां की RPO, deficit of RPO target in renewable power is purchased through bilateral short-term arrangement through Goa Green Term Ahead Market on Exchange Platform. हे सर स्पीकर सर, ही 50% सबसिडी दिवपाचे सोलर रूफटॉप हीच कंडिशन आशिल्लें. तुमी तेजे कितले युनिट घेता स्पीकर सर? तुमी सेपरेट टॅरिफ दिता काय कितें? तूं कित्याक सेपरेट टॅरिफ दिना स्पीकर सर? जे घरा कडेन सोलर दिता ताका 50 पयशे 1 रुपया कमी करा. जे तुजे हेजे करता कशें जातलें? तूं एक सायडीन सबसिडी दिना, सगळें हें करना. सो म्हाका तुका रिक्वेस्ट आहा की जेन्ना हे जीआरसी प्लॅना भितर तुवें बरोवपाक जाय की जे सोलर एनर्जी प्रोड्यूस करता स्वताच्या घराक आनी यूज करता तांकां 50% कमी आसपाक जाय युनिट. अशें करून तूं करपाक जाय, नाजाल्यार कितें फायदो आनी कशें वाडटलें? तूं काय काय करून तूं फक्त काणयो सांगता, खंयच्या सरकाराचेर घालतलो हेजेर घालतलो, आयकता हांव कितलींच वर्सां, पूण तुमी हें घालूच ना. सो एटलिस्ट कोण लोक जर घालता तांकां एनकरेज करपाक तांकां 50 पयशे युनिट कमी करपाक जाय स्पीकर सर. आनी तुवें पळय स्पीकर सर, म्हजीच केस सांगता, एक वर्सांनी तुमी सबसिडी जे सोलर जे आसा you give it back after 1 year. म्हणजे whatever energy is produced and given by the in the grid, you giving them by 1 year. This 1 year also you are not adjusting. It is still to be adjusted in the units of the of some people. You look into this matter, why it is not happening? You should, if somebody has produced energy of solar and you have given in the grid, and if that every year you compute, you give the benefit. But if it is extra, you are supposed to pay them, which you are not paying in the, I'm talking about domestic section. So हे मातशें लक्ष घाल स्पीकर सर, तुमी कांयच लक्ष घालना दिसता म्हाका दिसता. तूं सारकें सारकें रिलॅक्स लायफ करपाचें केलां इलेक्शन डिपार्टमेंटान, कित्याक तुजो सी बरें काम करता आनी सगळे एसी बरें काम करता, म्हणजे तूं रिलॅक्स जाता. पूण अल्टिमेटली पॉलिसी डिसिजन तुज्या हातीन आसा, हें तुवें करपाक जाय. सी करूं शकना आनी कोण करूं शकना. सो ही पॉलिसी मातशें लक्षांत घालून करच्यो, कित्याक पयशे चड लागतात स्पीकर सर. स्पीकर सर, हे आज तुवें बरें काम केलां, खुबशे गोश्टी हांव उडर उलयलें तेन्ना मिटरिंगाचेर उलयतालो. तुज्या स्टेटमेंटानूय बरयलां की तूं 7.5 lakhs prepaid smart meter बसयतलो. प्रीपेड म्हटलां तुवें, तुज्या स्टेटमेंट उडोवन दिल्लो तुवें प्रीपेड म्हणूंक नासलो, तुवें स्मार्ट मिटर म्हणला. पूण स्पीकर सर, प्रीपेड जे आसा बसय, पूण कसो बसयतलो? पयलीं जे डिफॉल्टर आसा पळय तांकां बसय न्ही. तूं सगल्यांक एक एक तागडेन जोखता. 830 कोटी जे तुजे येवपाचे आहा तूं कशें रिकवर करता तेजेर तुजें उत्तर ना स्पीकर सर. पूण एटलिस्ट तेंचेर ते लक्ष जे तुका पयशे दिवपाचे आहा तांकां प्रीपेड ऑफिसर बसून तांकडे पयलीं कंपल्सरी कर. जे रेगुलर तुजे कंज्युमर आसा हे तुका कित्याक तांकां तूं पनिशमेंट दिता? सो स्पीकर सर, हेजेर म्हाका तुमचे कडेन उत्तर जाय speaker sir. Speaker sir, system बरें आसा, प्रीपेड क्यू आर कोड केल्या, स्वायप मिशनां केल्या, सगळें बरें आसा स्पीकर सर. पूण एक लक्षात हाडपाक जाय, तुजें जे डिस्ट्रिब्युशन लॉस हांवें पळयलां स्वता, तुमचे डिस्ट्रिब्युशन लॉस जे जाता it is because overhead cable आसा म्हणून. आनी अंडरग्रावंड तुमी आतां 11 kVA you have made almost I don't know how many percentage, but तुजें खुबशे हांवें पळयतालो लिस्ट, सगळे साकळी बिचोली सगळे एरियाक तुवें आतां चालू केल्या. सो बरें आहा, बरें आसा स्पीकर सर, करून घेवचें. पूण एक म्हाका एक विनंती आहा तुजे कडेन स्पीकर सर, की तुज्या डिपार्टमेंटान energy conservation and energy efficiency week week म्हूण सेलिब्रेट करता, आनी हें करता तेन्ना गेडाय तुज्या वांगडा आसा आनी तुमी आसा, आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो minister for state for renewable energy आमचो सरकाराचो आसा, म्हणजे गोंयचो आसा. तूं कितले कितें बेनिफीट हाडले ते म्हाका दाखयचें स्पीकर सर. आनी हे रिन्युएबल एनर्जीचे भितर जे एनर्जी कन्वर्जन एनर्जी एफिशियन्सी जे लास्ट टायम म्हाका लक्षांत आसा की BLDC fan, हे फॅन, हे ते फॅन, हे तुमी हाडून लोकांक दिवपाक जाय स्पीकर सर. जे तुजें एक स्कीम करा, कित्याक करूं शकना? आनी तुवें ऑलरेडी हांवें सांगलां सेस, ग्रीन सेस म्हणल्यार एकाच खातीर तुमी कलेक्ट करता, ते खंय मोडटा म्हाका खबर ना स्पीकर सर. सो हेजेर तुमी लक्ष घालचें अशी विनंती करता. आज म्हज्या मतदारसंघाचे उलयता तेन्ना 2-3 गोश्टी सांगता स्पीकर सर. आतां GRC guideline सांगता की म्हज्या जाग्यार म्हजो जागो म्हज्या नांवार आसा जाल्यार आनी कांयच नाका, पंचायतीची NOC नाका आनी कांय नाका. पळय सारकें गायडलायन्स पळय, म्हजो नांवार आसा जाल्यार तुका एप्लिकेशन केलें तुवें इलेक्ट्रीक कनेक्शन दिवपाक जाय. पूण आज जे दिना, कित्याक दिना? तूं म्हणटा की हेजी NOC आहा तेजी NOC आहा, तें मातशें लक्ष कर. आज लोकांक जशें खूब जाणांनी सांगलां हेचेर नंबर दिला तेन्ना दिना, ते आनी कितें म्हणटा हेजेर तूं लक्ष घालपाचें. पूण GRC guidelines clear आसा की if the property owner is there आनी is asking for hair connection, you should be given. Speaker sir, म्हजें अंडरग्रावंड केबलिंग तुमी केल्लें आसा, पूण हो जो हांवें आत्तां रिवणा भाग टू कोलंबा फुडें वयता तो भाग जो ट्रेंड जाला म्हणटा पळय, हे फॉल्ट ऑफ तुजें. हांव डायरेक्ट सांगता, एलिगेशन करता तुजेर, कित्याक तुवें जर तें HD केल्लें न्ही जाल्यार हें जायनाशिल्लें. आनी HD तो कंपल्सरी हेका करपाक जाय. तूं ओपन ट्रेंच केला आख्खें 11 kVA 33 kVA वयल्यान हांगा स्टेशन सो त्या स्टेशनार 33 kVA HD कित्याक करूं ना स्पीकर सर? कोण फायनान्स डिपार्टमेंट कितें सांगता तुमी कितें आयकता? सो HD केल्यार पीट करून ते फूल किलोमिटर टू किलोमिटर वचपाचें, म्हाका समजना स्पीकर सर. म्हाजें म्हणणें कितें आसा, आज जेन्ना 33 kVA underground घालता ते सबस्टेशन टू सबस्टेशन, मागीर 11 kVA घालता ते from substation to transformer. So that is a distance, quite a distance. You open trench गरज नाशिल्ली करपाक स्पीकर सर, रस्तो पेडे करून घेवपाक स्पीकर सर. सो अशें तुजें लक्ष घालपाक जाय. हांव हांवें म्हजें उलोवप सारकें न्ही, पूण म्हाका लक्षांत आसा की फाटल्या टायमार जरी तरी HD तुजें ओपन ट्रेंचिंगान काम घेतलेलें, कॉन्ट्रॅक्टराक फोर्स करून HD करून हांवें काम म्हणजे कोणी तरी कामां करून घेतलेलीं फाटीं. सो अशें तुवें करून घेवपाक जाय स्पीकर सर. तूं लक्ष घालना स्पीकर सर, तुवें सोडून दिला डिपार्टमेंट दिसता म्हाका स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज म्हजें एक लक्षांत तुजें हाडूंक सोदता की आज जे डिविजन 7 सब डिविजन 1 म्हज्या मतदारसंघान आसा आनी सब डिविजन 2 केपें आसा स्पीकर सर. सब डिविजन 2 भितर शेल्डें पंचायतीचे म्हजे 3 वॉर्ड सब डिविजन 1 येता आनी 5, 6, 7 वॉर्ड सब डिविजन केपें वयता. ते मातशे डिविजन 1 हाडचें. हांवें तुका पत्र बरयलां, तेजेर तुवें उत्तरूय दिवना. हांव तूं उत्तर पूण दितालो पयलीं, आतां सारको उत्तरा भितर बंद केला दिवपाचें. गोबेक मातशें सांग उत्तर दिवन म्हाका. सो म्हजें रिक्वेस्ट आहा की 7 wards of village panchayat Sheldem which are in sub division 2 of division 7 should be brought along with the JE and the तें जावंक शकता हें प्रॉमीस तुवें म्हाका दिवपाक जाय. तिसरें स्पीकर सर म्हजें एक तुजें 33/11 सबस्टेशन जे आमच्या मतदारसंघान आसा 33/11 थंय ट्रान्सफॉर्मर हाडलेलो तो मागीर तुवें गरज पडटा म्हणून वयलो पूण तेजे बे करून मातशें तें एक स्टँड बाय ट्रान्सफॉर्मर थंय दवरचो तो तुमी गरज पडटा म्हणून वयलो तूं दिता म्हणलां आनी दिला पूण तें फुडलें काम करूं ना तें मातशें तुमी करचें. लास्ट हांव इतलेंच मागता की तुमचें चीफ इंजिनियर बरो आसा फाल्यां तुजे कडेन अडकता होय खडकड अडकता म्हाका खबर ना. प्रमोशन जें आसा की तुजो स्टाफ खूब आहा आनी स्टाफ खूब आसल्या कारणान प्रमोशन जें आसा एक खंय तरी करपाक जाय. जशें हांव एक एग्जाम्पल दिता station operator next promotion जर क्वॉलिफायड आसा ताका जेई जाता. आज तुजे कडेन कितले जाण आसा जे जेई जाता तुजे आतां 100 वेकन्सी जाल्ली आहा. आतां हे तुवें पयर 61 कितें काडल्या वेकन्सी ते भरता म्हणून आनीक 6-7 म्हयने लागतले. तूं तेज्या पयलीं प्रमोशन जे स्टेशन ऑपरेटर टू जेई आसा पळय क्वॉलिफायड ताका करचें. तुजे बाकीचे क्लार्क आसा ते हेड क्लार्क करपाचें प्रमोशन तुजें उरलेलें आसा. खुबशें प्रमोशन तुजें लक्ष घालून करचें मातशें लक्ष घालून करचें स्पीकर सर. आनी एक लक्षात हाडून दवरता की सबस्टेशनार म्हजें जे अंडरग्रावंड केबल करून 33 kV जो आमी केला 11 kV केला दुसरे कडेन खंय लायन ट्रीप जाता म्हजें लायन ऑफ करता. तो सिस्टम तुमी तो करून घेवचो जे बाबा तेंचे लायन ट्रीप जाता जाल्यार ताका ऑफ करून 5 मिनटां 10 मिनटां ऑफ वयता. 33 kV हय तर कित्याक वता ताका सिस्टम करूं शकता. नाल्यार हांव बसता तुजे कडेन करपाक एसेंब्ली जावन कशें करपाक म्हणजे मतदारसंघात सी घेवन यो सी बिजी जाता सी काय कितले वर्स जालें मातसो यो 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 म्हणल्यार तो अजूनय येना हांव कित्याक तो एक तर तूं वचनाका म्हणटा आतां ताका आनी कितें खबर ना म्हाका मातशें यो सी घेवन तूं यो आनी म्हजें करून घेवचें. आनी लास्ट जे आज तूं प्रीपेड परतून मिनिस्टर साहेब सांगता की 5,000 मिटर लोकांचे तापनाका 11,000 तर कितें आहा तें पळय एक तरी लोकांक विकतें घेवपाक दी आनी तुज्या सिस्टमा भितर बसय. लोक 5,000 घालून विकते ताका तितली कोणाक कॅपॅसिटी आसता घालतले जेका कोणाक ना ते मागीर कमी करून 113 रुपया एक 1 मिनट फिनीश 113 123 कितें तुवें सांगला 93 मंथ्स रिकवरी करतले हें मातशें करनाका स्पीकर सर. दुसरी जे आसा जे जे हांव लाग सांगता कॉन्ट्रॅक्ट मिटर रिडर आसा कॉन्ट्रॅक्ट लायन हेल्पर आसा तुवें आतां वर्क चार्जाक घेतला पूण तुजे पयलींचे कोण आसा पळय तांकां मातशें सीएमान पयर सगल्यांक बरें केलां म्हणजे लायनी हेल्पर आशिल्ले हे आशिल्ले ते म्हणजे डेली वेजीस आहले एनएमआर आहले तांकां खंय तरी टेम्पररी स्टेटस दिला. तूं एक तर तांकां सगल्यांक कॉन्ट्रॅक्ट तुज्या हितून हाडून घेवचें म्हणजे अंडर वर्क चार्ज तुवें क्रिएट केला तें. सो हें मातशें करून तूं तुका एकदां रिक्वेस्ट करता डिमांड्साक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता. Speaker sir thank you. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed before this house today. It is demand number 76, electricity, demand number 86, new renewable energy, and support the demands. Speaker sir, in the power department, it is always said that you have to keep consumer as the focal point. Your main person who is to be concentrated has to be a consumer. So whatever benefits you try to do, whatever actions you try to do, you have to keep focus on the consumer. Fortunately or unfortunately, Goa doesn't have private companies. In many of the states, you have people have option of buying power. Whoever gives quality power, whoever gives uninterrupted power, and whoever gives cheap power, people go to that company and buy. In Goa, we have only government departments supplying power to others. So the responsibility is more on the electricity department to see that you supply, try to supply good quality power, uninterrupted power. People won't mind paying you more. Now we discussed during the question hour about increase in the prices as per JERC guideline. People won't mind paying more. What people want is good service. Supposing in the night something goes wrong and your control room has to be efficient. I have experienced that many times. When I was the power minister, I myself had even visited the control rooms in the night. You now presently your control rooms work in shifts, but you don't have any shift in charge. You have to go there, look out for the line helpers, linemen or the junior engineer. Junior engineer normally they don't come to the substation. But if you are doing in shifts, then I would suggest that you should put somebody shift in charge where people can contact that shift in charge and he will be able to take the responsibility and he give guidance to the staff. Speaker sir, work charge, last time minister said that he is going to create more post of line helpers on work charge basis. I do not know where it is lying, but I think you should go ahead as early as possible. There is tremendous short. आमचे कडेन जेई ना, जेईचे अंयशीं काय कितले 100 जेई ना, काय म्हाका कितले जेई ना, जेई नासतना डिपार्टमेंट चलयतले कशें? एका जेई हा एका एका जेई कडेन दोन दोन. आतां हांव मडगांव तांकां सांगता जेई पोस्ट कर फॉर स्ट्रीट लायट्स, जेई ना म्हणटा. 70 जेई काय 80 जेई वेकन्सी आहा म्हणटा. How they are running the department? How they can run the department like this? Speaker sir, हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ताणें जाता तितले बेगीन स्टेप्स घेवन हे जेईचे पोस्ट भरचे. पयर एक एडवर्टायजमेंट आयल्या, जेईचे पोस्ट भरपाचे एडवर्टायजमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान काडल्या. पूण ताजे बरोबर थंय म्हाका वाचता आसतना लायनमॅन आनी मिटर रिडर हेय पोस्ट दिसले. I don't know why meter readers and lineman post should be through staff selection commission. त्या डिपार्टमेंटान भरपाचें म्हाका त्या पेक्षा तशें भरचे पेक्षा I would suggest put them on work charge and give them promotion. Work चार्जाचेर घेया मरे भुरग्यांक, कामां तरी लागतले भुरगे, तांकां मागीर प्रमोशन दिया. लायनमॅन करा, लायन हेल्पर घेया, लायनमॅन करा. तुमी नाजाल्यार प्रमोशनाच दिना कोणाक, डायरेक्ट लायनमॅन आनी अशें घेवचे पेक्षा. स्पीकर सर, आतां हाणें सांगलें त्या भशेन की थंय थोडे अजून म्हाका दिसता मिटर रिडर्स पयलींचे घेतिल्ले कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आसा. कितले तेप जाले ते झगडटा. हा कितले 10 वर्सां. पयर चीफ मिनिस्टरान एक अत्यंत बरें डिसिजन घेतलें. 12 वर्सां पयर चीफ मिनिस्टरान एक बरें डिसिजन घेतलें फर्स्ट टायम. बरें म्हणजे बारीक लोकांक हेल्प करपाचें. सारकें इतल्या वर्सांचो आमचो डिमांड नाशिल्लो. एका हातून डिसिजनान जवळ जवळ 3000 भुरगे, 3000 workers, 3000 families, they have got tremendous relief. तांकां सगळ्यांक टेम्पररी स्टेटस दिवपाचें डिसिजन गव्हर्मेंटान घेतलें आनी इम्प्लिमेंटूय करपाक लागलें. त्या भशेन तूं एक डिसिजन घे मरे, चीफ मिनिस्टरा कडेन उलय, फायनान्सा कडेन डिस्कस कर. 12-12 वर्सां तुमी तांकां कशें कॉन्ट्रॅक्टाचेर दवरता? ते सगळ्या सगळ्यांचे कॉन्स्टिट्युएन्सी इतले आसतले 12-12 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट आनी मागीर तुमी आतां काडटले. आतां तुमी फाल्यां मिटर रिडराचे पोस्ट म्हाका दिसता स्टाफ सिलेक्शनान घेतल्या काडल्या आनी तूं म्हणटलो तांकां थंय कम्पीट करा म्हणून. इतले वर्सां काम करतकीर तुमी तांकां थंय कम्पीट करा म्हणटा, अशें जातलें? तशें नाजाल्यार तांकां कितें करून सोल्युशन काडून तांकां कर. आतां जशें 3000, आतां 3000 लोकांच्यो हें जालां, तशें कितें सोल्युशन तुगेलें आतां मिटर रिडर चड ना, म्हाका दिसता कितें 30, 40, 50 कितले आसा, व्हडलेशे पोस्ट ना ते. स्पीकर सर, आतांच उलयता आसतना सांगलें की सोलराचेर now the central government is giving thrust on solar. हांव मिनिस्टराक सजेस्ट करता, गोंयांत खुबसो ओपन स्पेस आसा, जागो आसा, go for a solar farm. आज सगळ्या राज्यांनी सोलर फार्म्स घालतात, मोठे मोठे राज्यां. You go to Cochin, you land at the airport, the entire Cochin airport is with solar. World of you can see that huge farm, solar farm. अशे सगळे Rajasthan, Madhya Pradesh, everywhere the trend is to put solar farm and then sell it to the government. Government, you can call for some companies also, ask them to put up a solar farm, buy the power from them. Because now the thirst is on solar and center is going to make compulsory for the state to generate solar power, certain percentage of solar power every year. नाल्यार मागीर हो ती सर्टिफिकेट बाय करपाक भोंवतलो काब्रालान घालता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हो जो सोलराचो ट्रेंड आसा आतां एक सारकें की तुमी सोलर करता तें सोलर चलना, बरें कंटिन्युअसली सोलर चलना. So you have to think of something which last in Goa. गोंयाक मातशें प्रॉब्लेम जाता, पावस चड आसता गोंयांत, ताका लागून खूब फावटी आमी पळयता की सोलर पावसा भितर थंड जाता आनी तें मागीर परत आनी उबें जायना. खूब कडेन सोलर लायटींग केल्लें पळय, तें एक एक वर्स आमचें पयलीं एकदम म्युनिसिपालिटीन केल्लें सोलर लायटींग म्हणून, गोवा सोलर सोलर खंय सोलर 3 म्हयन्यांनी नाच, लायट ना, उजवाड ना, कांय ना. तशें तशें जायना काय ते कोण कोण कंपनी येता ते गिव रोजी पिक्चर, इतलें सेवींग जातलें, हें जातलें, तें जातलें. पयले दीस बरें दिसता, 2 दीस बरें दिसता, 8 दीस बरें दिसता, 10वे दिसा पळय एक एक लायट वचपाक लागता पेटना. तसलें सोलर करनाका कृपया, पूण go for farms. Solar farms is the best. आनी तुका आसा जागो, खंय तरी जागो आसा जाल्यार पळय, तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब जागो आसतलो मडकय, हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें मळां खूब आहा, थंय एक गाल व्हडलो सोलर फार्म, पयलीं ट्रायल बेजिसाचेर एक कर आनी पळय. स्पिकर सर, स्पिकर सर, एक एक क्वेश्चन सगळ्या कडल्यान खूब फावटी जाता. अजुनूय तुज्या डिपार्टमेंटान एक्सिडेंटल डेथ जातात, डेथ जावपा जायना. कितलीं वर्सां जालीं आमी आमी म्हाका याद आसा की हांव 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 पावर मिनिस्टर आसतना तेन्ना खूब डेथ जाताले. That time they were not equip नाशिल्ले, तेन्ना आमी तांकां खूब कितें कितें इक्विपमेंट्स दिले, हें दिले, तितें खूब दिले. वी हेल्प देम ऑल्सो. म्हणजे कोण एक्सिडंट जाल्ले तांकां आमी हेल्पूय केले. तुज्या हातूंत आतां कशें जाता, पयर सुद्दां एक डेथ जालो. See that you hold people accountable. Under no circumstances not a single lineman should die in an accident in today's situation, अशें म्हाका दिसता. For that you should make the people accountable. कितें जावं, म्हाका एकदां याद जाता की एकदां क्रिकेट मॅच चलता आसतना कोणे तरी ऑन ऑन मारलो, लायनमॅन वयर आशिल्लो तो थंयच मेलो. अशी परिस्थिती I have seen when I was the power minister. पूण आतां आतां सिच्युएशन बरें आसा न्ही, आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जालां, हें जालां, खूब खुबशें हें जालां. So make it a point to see that no line helper or lineman dies in such type of an accident. Thank you. Shri Krishna Salkar. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यान पयलीं मंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा की आमकां लास्ट असेंब्ली हातून मनसून हातून आमी मागणी केल्ली की आमचें फ्यूज कॉल ऑफीस जें आसा तें खूब वायट अवस्थेन आसा आनी तें बेगींतल्या बेगीन रिपेर करचें म्हणून, कित्याक थंय सगळें मेजर हें आशिल्लें. आनी हालींच 15 दिसां फाटल्यान तें रेडी जालें आनी त्या खातीर हांव मंत्र्याचें अभिनंदन करता की एक बरें काम आमच्या वास्को भितर जालें. बकेट क्रेना खातीरूय, बकेट मावंटेड क्रेना खातीरूय हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा की ताणें केलें. उदोळ उलयता आसतना सगळ्यांनीच म्हणजे इवन ऑपोजिशन MLA सगळे हॅपी आशिल्ले की हांच्या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर कामां जालीं म्हणून. आमच्या रुलिंगान तर आशिल्लेच, कोणें सांगलें 70 विरेशान तर सांगलें 100% आपलें काम कंप्लीट जालें म्हणून. सो म्हाका दिसता असो पयलो मंत्री आसतलो जाका ऑपोजिशना कडल्यान पसून फूल इतली तुस्त मेळटा आनी रुलिंगा कडल्यान मेळटा, म्हणजे दाखोवन दिता की आमचो खरोखरच सरकार जो आसा सो सगळ्यांक फुडें घेवन वता आनी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास जाचेर आमी काम करता तें खरें जाता म्हणून. हें उलयता आसतना आतां वास्कोकारूच खंय तरी कमी पडले काय कितें अशें म्हाका एक एकदां प्रश्न पडटा. कित्याक वास्को भितर अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम सुरवात जालां, पूण 2023 जें एक सिटी एरियाच तांणी हातान घेतिल्ली करपा खातीर ती 2 वर्सां कंप्लीट जावपा आयली तरी पूण तें कंप्लीट जायना. एल टी लायनी अजून पर्यंत देंवप जायना. एच टी लायन तर तश्योच आसा अजून, ताजो एस्टिमेट रेडी आसा, तो एप्रूव कित्याक जायना तोय कळना. पूण ह्यो ज्यो मेन म्हाका तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जालें म्हूण म्हाका कसलेंच वायट दिसना, पूण वास्कोकारांकूय एक न्याय दिवचो आनी जे आमकां 30-40 वर्सां आमी फाटीं पडल्या ती भरपाई करपाक एटलिस्ट थोडे तरी एक 30-40% तरी काम मंत्र्यान करून दिवचें. म्हाका मंत्र्यान म्हाका याद जाता पयलेच जेन्ना सिटींग आशिल्लें तेन्ना आश्वासन दिल्लें की वास्को भितरलें पुराय अंडरग्रावंड केबलिंग आपूण तुका 5 वर्साच्या अखेर करून दिता म्हणून. आतां 1.5 वर्स उरलां आनी तरी सुद्दां म्हजो विश्वास तितलोच तांचेर आसा की ह्या 1.5 वर्सां भितर पसून जे जे मेजर आमची कामां आसा ते ते करून दितले म्हणून. आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन विनंती करता ही जी आमची हर्बर स्टेशना वयल्यान म्हणजे आमचो मांगरांतलो फिडर आनी सिटी फिडर आसा ते अंडरग्रावंड जावपाची गरज आसा. कदंबा वयल्यान जे सिटी फिडर, चर्च फिडर हांकां आनी न्यू वाडे फिडर हाका जे हें वता तें बी अंडरग्रावंड जावपाची गरज आसा. आनी तें जालें जाल्यार म्हाका दिसता मेजर 98% फ्लक्च्युएशन जाल्यार इलेक्ट्रिसिटीचे जे प्रॉब्लम्स आसतले ते सॉल्व जावपाक शकता. नाजाल्यार हे सपोज प्रायोरिटीचेर जायना जाल्यार म्हाका दिसता ते प्रॉब्लम परत पर्सिस्ट जातले. सो मंत्र्यां कडेन विनंती करता तुमी प्रायोरिटायज करता आसतना ह्यो एरियाज पयल्यो प्रायोरिटायज करच्यो, हें अंडरग्रावंड केबलिंग करपा खातीर पयलें घेवचें, जाणे करून एटलिस्ट 1.5-2 वर्सां भितर हे पार्ट तरी कंप्लीट जावन वास्को भितर चड पावराचे प्रॉब्लम्स आसपा ना. त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन डिमांड करता की हें तांणी प्रायोरिटीचेर घेवचें आनी हाजेर म्हाका एक उत्तरूय तांणी दिवचें की आमी खंयचें घेता नाजाल्यार ह्या 2 वर्सां भितर खंयचे प्रायोरिटायज करून आमी कंप्लीट करता. ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आनी एक मागणी आसा की 33 kVची जी केबल येता वेर्णासून मुरमुगांव 1 आनी मुरमुगांव 2 ही म्हाका दिसता एक स्पेर केबल आमी करपाची गरज आसा. कित्याक एका केबलाक खंय पंक्चर जालो जाल्यार म्हाका दिसता तें शिफ्टींग करता, सांकवाळसून पावर घे ते ट्रान्सफर कर, हाका खूब टायम वता. आनी हें कित्याक गरज पडला की जेन्ना कुट्टाळे ब्रिजाचें काम चलतालें तेन्ना त्या ब्रिजाचेर काम चलता आसतना खूब कडेन हो केबल जो आसा डॅमेज जाल्लो आसा, पंक्चर जाल्लो आसा आनी परत परत जेन्ना हें जाता तेन्ना शिफ्टिंगाच्या टायमाक खूब टायम वता आनी त्या खातीर हांव तांचे कडेन मागता की आनी एक एस्टिमेट करून हो स्पेर केबल जो आसा तो इमिडिएटली तो हें करचो. पावर सप्लाय इम्प्रूव करपाच्या दृश्टीन हें खूब म्हत्वाचें आसा. हांव चड व्हडलें हें दिना, पूण हे दोन विशय जे आशिल्ले आमचे खूब म्हत्वाचे आशिल्ले. आनी अंडरग्रावंड केबलिंग आज सगळ्याच कडेन जेन्ना जाता, वास्कोकार आमकांय विचारता आमच्या हातून स्लो कित्याक, सो मंत्र्यान ताजेर लक्ष दिवचें. आनी आनी एक आशिल्लें की तुमी केबल बरें वापरलें, तुमचें सगळें मटेरियल बरें आसा, पूण वर्क एक्जिक्युशन जो कॉन्ट्रॅक्टर करता is a bit faulty आनी म्हणजे ताका ताळतंत्र कांय ना. हांवें आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफन सर तांकांय हांवें व्हरून दाखयल्लें आसा थंय आनी he also admitted that yes contractor सारकें काम करना. सो तांचेर मॉनिटरींग दवरपाचें कितें तरी एक तुमी येवजण करची, जाणे करून जे कॉन्ट्रॅक्टर काम करतात उदक कोणें तरी सांगलें फोडून गेलो म्हूण जाल्यार तांचेर एक नियंत्रण दवरून तें काम सारकें करता अशें तुमी पळोवन घेवचें. मिटर रिडरांचे कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले सगळेच उलयले की तांकां पर घेवपाक जाय म्हूण. फाटीं तुमी 130 140 लोकांक घेतले, 100 जाण उरल्या, 100 जाणांक टेम्पररी स्टेटस नाल्यार वर्क चार्जा अंडर घेवप खूब गरजेचें आसा. कित्या खातीर तातूंतले थोडे जे 11-11 वर्सां बी काम केल्लें आसा, they have cross the age of 45, कोण 50चेर पावला. सो आतां परत तांकां कोण नोकरी दितलो अशें आमकां तरी दिसना आनी त्या खातीर तांकां परत ह्या डिपार्टमेंटानूच एब्जॉर्ब करून तांकां वर्क चार्जा अंडर नाल्यार कित्याक मागीर तांकांय सेक्युरिटी एक आज तांकां सेक्युरिटी ना जाल्या आज तांचें वातावरण भयाभीत जालां अशें म्हणजे आपल्याक काडत काय केन्ना कितें करत काय. आनी पयरच्या निर्णया मागीर तर आनी तांकां हें जालां, म्हणजे पयरचो ऑनरेबल सीएमान जो निर्णय घेतलो आनी मुन्सिपल स्टाफ ताका हें केलो, टेम्पररी स्टेटस दिलो, ताच्या मागीर तांकांय दिसता की आमचेय भितर काम जावचें म्हणून. आनी म्हाका मंत्र्या कडेन एक विनंती की एक सिंपथेटीक हाजेर तांकां घेवचें, कित्याक खुबशे जाण 45 क्रॉस जाल्ले आसा, तांकां परत खंयचो गव्हर्मेंट जॉब मेळूंक शकना, नाल्यार प्रायवेटा कडेन पसून ते गेले जाल्यार तांकां तसो जॉब मेळूंक शकना. सो तांची मागणी तुमी आयकची आनी ती घेवची अशें मागता. आमकां स्टेशन ऑपरेटराची खूब शॉर्टेज आसा, ते स्टेशन ऑपरेटर तुमी आमकां दिवचे. आमचे ट्रान्सफॉर्मर्स खूब तुमी अपग्रेड केल्ले आसा, ताच्या खातीर तुमचे धन्यवाद म्हणटा. थोडे जे उरल्या ते बी इस्टिमेट करून जाता तितले बेगीन ताजे नवे घालचे नाल्यार अपग्रेड करचे अशें मागता. आनी हाजेर रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयता आसतना लास्ट एसेंब्लीनूच आमी मांडिल्लें की आमची वास्को मुन्सिपालिटीज नवीनूच जाल्या, ताका तुमी पयलीं स्टार्ट करपाक दिलें. सगळ्यांनीच उलयलें की आमच्यो गव्हर्मेंट बिल्डींग ज्यो आसा आमीच सुरवात करचें म्हूण तांकां हें करपा खातीर. तेन्ना आमची मुन्सिपल बिल्डींग जी आसा एक नवी जाल्ली आसा, एक पायलट प्रोजेक्ट म्हूण तुमी मुन्सिपालिटीचो जी बिल्डींग आसा ती घेवची अशें म्हणटा, मागणें मागता. आनी बसचे पयलीं मंत्र्या कडेन खरोखरच एक निवेदन करता, सगळ्यांचें कामां तुमी करता ती पळोवन आमकांय खूब आशा जाल्या आनी त्या खातीर तुमी आमकांय फाटीं दवरचें न्ही, वास्कोकारांक फाटीं दवरचें न्ही आनी वास्कोकारांकूय जाता तितले बेगीन ही सगळीं कामां करून दिवची. देव बरें करूं. Leader of Opposition. Madam Speaker, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaking on electricity, 24-25 ह्या वर्साक बजेट आशिल्लें 3,999 crores, जे इन्क्रीज जाले ह्या वर्साक 4,131 कोटी रुपया. आतां speaker sir, electricity, madam speaker, electricity is one of the largest allocation in the state budget. आनीक एक डिमांड जाता प्रोपोर्शनल स्क्रुटनी आनी अकाउंटेबिलिटी जावपाक जाय. 4,131 कोटी रुपया, one of the highest budgets in the electricity department. Madam speaker, despite एक सबस्टेन्शियल एलोकेशन, आज ह्या डिपार्टमेंटान quality of power in Goa हें इरेटीक आसता आनीक वोल्टेज फ्लक्चुएशन आज across the state, frequent blackouts पावसाच्या दिसांनी, पुअर रिस्पॉन्स टायम हे अजून complaints of the common man. Madam speaker, आज हिंटरलँड विलेजीसान जरी तर गेल्यार अर्बन पेरिफेरीज आनी कोस्टल बेल्टान हिंगाय हेच प्रॉब्लम लायटीचे जाता. जे ट्रान्समिशन आनी distribution losses are very high, it's not it is unacceptable in today's time J losses जातात. Speaker, madam speaker, it points to inefficiencies in the ageing grid infrastructure. आतां तुवें गेले त्या वर्सा डिक्लेअर केलें, भाऊसाहेब बांदोडकर हाडला, तुवें लायटी इन्फ्रास्ट्रक्चर हें करपाक तयार केलें म्हूण in the state. I agree to an extent, पूण चोयल्यार तुजे हुणे मंत्री जाले ते कितले हजारांनी कोटी म्हळे ते खंय घातले काय म्हाका खबर ना, but you have taken an initiative. आतां मॅडम स्पीकर, जे स्मार्ट ग्रीड ट्रान्सफॉर्मेशन प्लॅन आनी अंडरग्रावंड केबलिंग पड जाता, lot of people have spoken, they are moving at a very slow pace, sluggish pace. ज्या पद्दतीन underground cabling are going without PWD NOCs. एक उदाहरण म्हज्या मतदारसंघान, they cut the entire industrial estate road that was built just 3-4 months before. आनीक जेन्ना ते अटॅचमेंट जाले, मेशिनरी अटॅचमेंट जाली, आनी हे आज कॉन्ट्रॅक्टर जे पड आहले आंबल्या आंबावलीम टू IDC ह्या रस्त्याचेर नेलो केलोलो पाड घातलो, within 3 months they cut the entire road आनी the machinery was seize. So ते हे कित्याक करपाक सोदता? नो कम्युनिकेशन बिटवीन PWD आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. मॅडम स्पीकर, आज कंज्युमर जरी तर चोयल्यार ऑनलायन बिलिंग एरर्स अजून जाताय, लॅक ऑफ एक grievance redressal mechanism. Speaker sir, जे डिलेड न्यू कनेक्शन आनी हॅरसमेंट ओवर लोड वेरिफिकेशन हे हुंय ना हुंय फास्ट जावपाक जाय, हे डिले जाता अजून डिपार्टमेंटान. आनी स्पीकर सर, जे एक डिजिटल इंटरफेस आसपाक जाय, पर्टिक्युलरली एक युजर फ्रेंडली, हे तुगेले डिजिटल इंटरफेस आज पासून आउटडेटेड आसा. सगळे जे इलेक्ट्रिसिटी आज गोंयांत comes from the national grid major. आनीक speaker sir, the state's responsibility also comes as we have to generate renewable energy generation. हे सारकें मिनिमल जालेलें आसा in the state. Shortage आसा ड्युरींग पीक डिमांड आज. आतां स्पीकर सर, एनर्जी ऑडिट आनी डिमांड फोरकास्टिंग जरी तर चोयल्यार ही मॅकॅनिझम पळया ही अंडर युटिलायज्ड आसा. हेजे कारण poor load management in the state of Goa जाता. स्पीकर सर, आज the situation जरी तर चोयल्यार क्लायमेट इंड्यूस स्ट्रेस जावं सायक्लोन, हीट वेव्स, हेजे these also are threatening your systems, transformers and all over the state आनी सबस्टेशन. बट the डिपार्टमेंटा कडेन कितें प्लॅन आसा about this energy resilience? Clear cut plan ना स्पीकर सर. आनीक no plan for distribution of power via solar, wind or biogas community at institutional levels. आतां speaker sir, ministry seems to be giving shock after shock. Hike in electricity tariff एक शॉक जालो, that of linesman हो दुसरो शॉक जालो, आनी पावर आवटेजीस हो तिसरो शॉक. म्हणजे तीन शॉक तुमी कॉमन मॅन मनशाक दिवपाक सोदता. आज जेन्ना डिपार्टमेंटान 5.95% हायक प्रपोज केलेलो आसा सगळे ऑल कॅटेगरीज ऑफ कंज्युमर्स, हे म्हाका दिसता फायनान्शियल इयर 25-26 तुवें प्रपोज 26-27 5.64% केला, आनी 27-28 आनी एक 4.88%. This is what 3 hikes that you propose. हे हायक लागतले इलेक्शनाक हुणे तुमी बंद उडयतले, हेजेर म्हाका दिसता तुमी आमकां जबाब दिवपाक जाय. Speaker sir, 0 to 100 units 1.90 आशिल्ले 1.96 किलोवॉट्स केले, 101 to 200 unit जे आशिल्ले आज हेजे 2 रुपीज 80 पैसे आशिल्ले ते तुमी 2.91 केले. अशें करून सगळे रेटीन तुमी वाड घातलेली आसा. 400 युनिट्स जे पण आशिल्ले ते तुमी रुपीज 5 रुपीज 80 पैसे आशिल्ले ते तुमी 6 रुपीज 15 पैसे केलेले आसा. Speaker sir, in addition to this department, high tension domestic category हांकां हायक, लो आनी हाय टेन्शन कमर्शियल कॅटेगरी हांकां hike, low and high tension industrial categories including hotel industries all have hiked there. Speaker sir, department has also further proposed into agricultural low high tension categories. You all have hiked there as well. Public lighting, you all have hiked there as well. Hoarding, signboards, सगळे कडे हायक. कोणान कोणा सोडला सगळे हायक जाल्ले आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हें चोयल्यार 4 consecutive hikes when Honorable Sudhir Bab Dhavalikar has become the power minister. For 4 hikes from 22 onwards. Speaker sir, I would like to say that this department is ascending the tariffs. Tariffs वाडोवत आसा आनी तुगे सर्वीस देंवत आसा. I do not want to comment on what Cabral Bab is saying, that you are one of the most तुका जेन्ना उदका पोर्टफोलियो आलो तुगे लक्ष आलो 24/7 उदक दिवपाक. मागीर शिफ्ट जाले, मागीर ते 4 वरां 8 वरां जाली, 4 वरां 2 वर पासून मेळना, 20 मिनटां पासून मेळना. आतां हो पावर तुगेलो लक्ष 24/7 लोकांक दिवपाचो आहा काय कितें? कित्याक म्हाका दिसता सुरवातेक सांगला एक बरो एफिशियंट सी आहा, तेका काब्राल बाबान हाडलो, अंबानी रिलायन्स सोडून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हाडलो, एफिशियंट आहा. आतां आमगे तरी फोन काडटा, म्हाका खबर ना काब्राले फोन कित्याक काडा तो, बट आमगे फोन काडटा आनी प्रॉब्लम रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. पूण हुंय ना हुंय म्हाका दिसता the system today has failed. Why it has failed, what is failing, म्हाका दिसता हेजेर तुवें आमकां आन्सर दिवपाक जाय. We see failures in controlling the loss of power transmission. We see failures in completion of underground cabling. आमगेले चांदोर आतां हे तिसरे वरस हांव सांगता तुका, चांदोर आनी गिरदोलीम ही फायल पयशे नाय म्हूण, फायनान्स ना म्हणून it is remaining pending. Approval दिन 20 रिमार्क माताय. 1.5 year to 2 years जाले आनी ही फायल मूव जाता. हे फायल तुवें ताबडतोब करचें, कित्याक म्हाका दिसता this is one thing that I have asked in my constituency. Speaker sir, एक पावर आउटेजीस हे वाडत आसा, failure to collect huge errors. When I say huge errors, I come to it in detail, specially industrial consumers. हे कित्याक हे रिकवरी तुमी करिनाय? कोर्टान आहा तो सोड, तेजी ते सब्जेक्टाचे येता. Speaker sir, almost 600 crores today are pending as per your answer. आनी हे रिकवरी टायम बाउंड कित्याक जायना? What is the reason? Why does this never happen? आनी फिगर मुट्टो देवना, वाडत आसा तुगेलो. आतां तुगेले डिपार्टमेंट should investigate की the reasons behind this revenue gap. आनी जे पट तुवें हायक केला तुका जोड जोड 200 कोटी रुपया मेळटले with getting it from the common man. हेच जरी तर तुवें श्रीमंत लोकांक जरी तर घातले टॅक्स जाल्यार तुका 600 कोटी मेळपाक शकता. So many government departments, it's a legislative assembly one of the highest. This assembly, I don't know when was it that it paid the bill. I believe this is one of the highest. Speaker sir, म्हाका दिसता this has resulted into technical issues, unauthorized consumption, power thefts, transmission losses, आनी ते list हे तुगेले हे fat list वाडत आसा. One important factor, एक सारको important म्हणटा तो in your tenure, 5 lives have been lost in the year 2023. Highest of linesmen ever. I think more than 50 incidents that have happened in the last 5 years. Speaker sir, 2018 च्यान आज जरी तर कंपेर केल्यार 14 लायन हेल्पर मेलेले आसा. आनीक पयर 70 म्हणले हिंगा बाब चंद्रू हिंगा हेजेर एक डिस्कशन जालें आनीक मंत्रीन जो उत्तर दिला की electrocution must have cause due to back current. आतां मान्य मंत्री, तुवें जो भायल्यान सांगलें की बॅक करंट येयलो, आतां तुवें नोटीस घातलो, how safe are these lines line helpers नाव? लोकांक तूं हें तूं आयडेंटिफाय केला, खूंय इन्वर्टर आहाय, खूंय जनरेटर आहाय, खूंय कितें आहा तें तूं आयडेंटिफाय केला काय कितें? हावज वायज तुमी सर्वे काडल्या, कितले कडेन आहाय, हें खूब गरजेचें जाला. आनी सेम इन्सिडंट कोण, because people today are not serious and innocent linemen are helping. I request you की सर्वे तुगेले जे पड मिटर रिडर येताय त्या वेळार तेमी एक कॉलम घालपाचें, थिंगा जनरेटर आहा, इन्वर्टर आहा, जाल्यार म्हाका दिसता तुमी डिपार्टमेंटान नाजाल्यार नोटीस धाडपाची. You cannot play with the lives today of the people. Speaker sir, coming to your power failure complaints, as per the annexure answer on the number of complaints, on an average 778 complaints per day in 24-25. This comes to almost 2,84,000 complaints of power failures per year. 50 to 50,000 complaints related to billing. आतां इतले हिंगा पावर मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत आहा, तो रातचो भोंवतालो, म्हाका खबर आहा, रातचो भोंवतालो, आले सिकेरा आहलो त्या वेळार ते भोंवताले. आनी तूं भोंवना म्हाका खबर आहा, बट ते हे मातशें सुदारप करपाक जाय. इतल्यो कंप्लेन आहाय. This is as per your answer. And how do you make sure that these complaints go down? म्हाका दिसता तुवें this seems to be a deep rooted problem. आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सक्सेसीव अपग्रेड जे पट करपाक केले, this have failed to fix the problem. आतां तेच पद्दतीन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा, पाड्डेच्या गांवांत आमचे जायत कंप्लेन येताले. अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना हें केलें आनी तेजी लायन चार्ज केली. Today the complains are less, नाल्यार दिसा 2-3 कंप्लेन येताल्यो. पूण गोवा सेंट्रीक जरी तर चोयल्यार इतल्यो लाखांनी कंप्लेन आहाय. म्हाका दिसता मंत्रीन हेजेर लक्ष घालपाक जाय. मेजर कॉज पड आहा तो 67% is फ्युजींग, जे फ्यूज ब्लो आउट जाताय हो मेजर कॉज आसा. मागीर स्नॅप्ड सर्वीस लायन्स हो दुसरो, फॉल्ट इन डिस्ट्रिब्युशन लायन हो तिसरो, अंडरग्रावंड केबलाचो फेलियर चवथो, डिस्ट्रिब्युशन फेलियर पांचवो, ट्रान्सफॉर्मर ब्रेकडावन सवो आनी ग्रीड फॉल्ट सातवो. हे मेजर प्रॉब्लमान तुगेले डिपार्टमेंटाचें लक्ष कितें हेजेर म्हाका दिसता तुवें आमकां हेजेर जबाब दिवपाक जाय. Honourable speaker, I further point out to the ageing infrastructure that has not been sufficiently modernised. Minister प्रयत्न करपाक सोदता पण चोयल्यार म्हाका दिसता हुंय ना हुंय हे आनी फास्ट जावपाक जाय. बजेट स्पीचान मुखेलमंत्रीन सांगला ERP implementation. दुसरें म्हणलां की replacement of the old distribution transformers, hey centre distribute जातले ते चेंज जातले, LT underground cabling. आतां हजारांनी तुवें सांगलां केंद्र सरकारान दिलें म्हूण, तर हेजेर आतां कितले इम्प्रुवमेंट जातले डिपार्टमेंटा. मुगे पाड्डे गांवांत जे तुवें पळय घाला जालां इम्प्रुवमेंट जालां, कुंकोडे आजून लायन चार्ज केल्लें न्ही, काम पेंडींग आसा. तर 10 मेजर इश्यू तुगेले डिपार्टमेंटान. एक अनरिलायबल पावर सप्लाय फ्लक्चुएट जायत आसता, पुअर ग्रीड मेंटेनन्स हें दुसरें, तिसरें आउटडेटेड आनी overloaded infrastructure, old transformers, old cables आनी हेजेर म्हाका दिसता जो डिमांड आहा पीपल कॅनॉट बी मेट. चवथो, आज पीक लोड आसा between 700 to 800 megawatts peak load of the state of Goa आनी we are reaching its limits. But delay in this underground cabling, when will you see the works of this underground cabling finished? 2021 an announce केल्लें. आज रिन्युएबल एनर्जी तेजेर हांव मागीर येता, बट जे पद्दतीन GED Goa electricity department today is continuing to be in losses, हेजेर म्हाका दिसता जे मेन रिजन is transmission आनी distribution loss almost 20%, poor revenue collection, growing errors of outstandings. These are reasons why GED is going into a loss. आता तुगेले मॅन पावर आनी टेक्निकल डेफिशियन्सी आहे, लायनमॅन शॉर्टेज आहे, इंजिनियर शॉर्टेज आहे, इमर्जन्सी क्रू शॉर्टेज आहा, स्पेशली रिमोट एरियान हे खूब खूब शॉर्टेज आसात. आतां स्मार्ट मिटराची आमी सकाळ उलयल्ले, थोडेशें हांव तुका सांगपाक सोदता की जेन्ना 90.43% ह्या tender is gone high, now is given 890 crores in 93 months. So 7,28,000 consumer आहे. प्रत्येक गोंयकाराचेर कितलो हेजो पर मंथ एका पडटले. आतां विरेश बाबीक ना एमेझॉनाचेर तोच स्मार्ट मिटर मेळटा 3,200 रुपयाक. आतां काब्राल बाबान सांगलें 5,000 मेळटा, but the reason what you all have purchase is about 11,000 rupees. So in this the people will have to bear this cost because only as per your formula 70 crores today is borne by central government, 820 crores will fall on Goa government. So 820 crores divided by 8 years, if 93 months जाल्यार प्रत्येक म्हयन्याक कितले कोटी रुपया divide by the number of consumers. हें चोयल्यार हें म्हाका दिसता तुवें आमकां सांगपाक जाय. आनी खास करून हांव सांगता स्मार्ट मिटर घालप म्हणजे 7 दिसान मनीस तूं धाडपाक सोदता जे रिडर 39,000 तुमी तेजेर तुमी एक you need to review that decision of 39,000 consumers जो नोटीस तुवें धाडा to shift to an accessible location. You can still get it on your app sitting at home. So that does not, that is opposite of you what you are trying to do. And people on an average जरी तो शिफ्ट करपाक बारीकसो 7-8 हजार 10 हजार येतले, ते मागीर सगळे आमदारा बरे वयतले, आमदारा बरे वयतले हे शिफ्ट करून दी मू आपणा. Will you shift it at the department's cost? Will the department bear the consequences? Then it is okay. J existing meter गेले, when was the last that it was changed? Hey change into an electronic device was changed few years ago from manual. So that, what will you do with that particular meters? You cannot scrap it. हेजेर म्हाका तुवें दिसता लक्ष घालपाक, कित्याक people you have charged for that meter also. So soon तूं म्हाका हांगा आनी एक मिटर घालपाक सोदता. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता हे कमर्शियल आनी पब्लीक सेक्टराचे रिकवरी तूं बारीकशें तुवें बेग ताबडतोब करपाक जाय. Why the government has failed to act on this defaulters. आनी 227 कोटी रुपया you are saying is stuck in litigant. He case मातशें फास्ट करा. 227 is stuck in the court of the dues. So why one particular person? What is that case? You please explain it to us. I explain करतो आमकां. Speaker sir, LAQ 12B चोया 21 जुलयाचें हांवें LAQ 12B घातलेलो आनी तुवें म्हाका दोन आन्सर दिले. स्टार्ट क्वेश्चनाक एक आन्सर दिला, अनस्टार्ट क्वेश्चनाक दुसरो आन्सर दिला. आतां LAQ 12B dated 21 जुलय हितून ओवरऑल डिमांड ऑफ कंज्युमर्स हांवें विचारलें कितले, how much will it grow? You say it will grow at 10 to 11% in 25-26 and by 29-30. आतां तोच प्रश्न अनस्टार्ट जालो, तितून तुवें म्हाका सांगलां की the demand LAQ number 129 हो unstarred, the peak demand will grow at only 4%. So एक सायडी तूं म्हणटा 11%, एक तोच उत्तर तूं दिता 4%. सो हो कितलो पर्सेंट वाडटलो? What is the growth that you expect? Speaker sir, it looks like there is a wide difference in the claim and the actuals. And is this a way for you to justify the high cost Indian Energy Exchange purchase? Is this why you are justifying it? I think why two different answers तुवें डिपार्टमेंटा सावन आमकां सांगचें. आतां Speaker sir, we are also told that you are planning to commission 1000 megawatts of energy storage capacity in the budget speech. Honorable Chief Minister, खबर आहा तें न्हू, it is announced by the end of 29-30 मू. आतां Honorable Minister, what are the details with this 1000 megawatts? हे जे DPR कितें जाला, टेंडर जाला, लोकेशन आहा, बजेटरी प्रोविजन आहा इतलें for 1000 megawatt storage मुखेलमंत्रीन अनाउन्स केला, पूण हें कितें हेजेर म्हाका दिसता. आनी केसलो may the house know the type of storage propose, nothing is not clear. हें टॅबलेट दिल्या दोतोरान, हें तुवें मुखार हेजें कितें केलां जाल्यार तुवें आमकां सांगचें. स्पीकर सर, आनीक DPR हो पब्लीश केला, डिस्क्लोज कित्याक केला? आतां सोमून मायज जालें, अनाउन्स जालें. आतां येता हांव तन्मार लायनाचेर. I know that you are pro Tanmar, but you had different views when you were in the opposition, but anyways you say no. Speaker sir, आज I do not know why this fascination for Tanmar. When I say that, Speaker sir, why do we have an infrastructure which is not just justified for demand for power? आतां स्पीकर सर, जरी तर आमी सरकाराचो मोटीव हा हे Tanmar 4 kV double circuit project हाडून गोंयांत एक मोटीव कितें, लॉजीक कितें आनी पब्लीक इंट्रस्ट हेजेर आहा काय कितें हांव तुका विचारता. आतां speaker sir, this is not infrastructure planning, it is infrastructure imposition. When I say infrastructure imposition, original justification तुगे आहलें की 2020 ह्या वर्साक गोंयची पीक डिमांड आसतली 1200 megawatts. This was the government's reply. In 2025, your own reply says that the peak load is not more than 850. Your own reply says 850. In 2020, government said it would be 1200. Ada, Speaker sir, when Goa's peak load is 850 megawatts, assumption was that 1200 megawatts would be by 2020. We are now in 2025. Still we are at 850 megawatts. Speaker sir, Goa is not power deficient, number one. J existing system आहा, त्या सिस्टमाचे एक robust transmission backbone of we are capable of getting 2000 megawatts today. Our requirement is 850. We are capable of getting 2000. आतां which हेजे हांव सांगता, कोल्हापूर कोलवाले 400 केवीची डबल सर्किट कितली जाली 800. आंबेवाडी आनी पोंडा 220 सर्किट सिंगल सर्किट 1000 जाले. आंबेवाडी आनी शेल्डें 220 सिंगल सर्किट कितली जाले 1400. मागीर तिलारी आमोणा 220 KV single circuit 110 KV that is defunct, तो स्टँड बाय दवरलो तो. हे डबल सर्किट लायन ती 110 केवीची. हे सगळे चोयल्यार speaker sir 2000 megawatts of power inflow, which is 2.5% more than the existing 850 megawatts the current system can take. Anna, Speaker sir, Tanmar is a 400 kV double circuit and you all are saying you are trying to bring in 1200 more. That means 2000 plus 1200, which is 3200 megawatt. But here is what I am trying to catch. What I am trying to catch is Goa doesn't need this power as of now. Number two, there's no demand trend that you are trying to justify. Number three, itli zada, hazarani zada, you all will damage, especially forest lands. And main importance, Speaker sir, is that the Tanmar line is a fixed capacity contract. Fixed capacity. What I mean by fixed capacity, Speaker sir, is that whether Goa uses the power or not, tomorrow the government must pay the project proponent for the installed transmission capacity. Munche tejer, even including annual maintenance, government has to pay. Capital recovery charge, government has to pay. Ek single unit pasun zori to teje gella, you still have to pay. You will still end up paying. So when there is already a setup of 2000, you are trying to get another 1200, that makes it 3200. And Tanmar projects, because in other words, is installed capacity equals guaranteed payment. Mhanje tem capacity ghatli, you have to guarantee the payment when the need in the state doesn't arise. I would like to make an appeal to the government ki tumi ejer actual peak load ani requirement acher maka dista tumi ejer ani ek pusa you like, you need to relook at this. It looks as if these are fabricated forecasts. Speaker sir, this is nothing but wasteful public spending. I am at a loss to understand whose interest will Tanmar serve. Ata, Speaker sir, eta postaचे 550 vacancy सगळे उलयले 4 August 2025. मंत्री बाब, हे 550 vacancy are vacant. This is very disturbing. This is shocking. Ata you have a chief engineer. He has been brought from the Reliance to here. He is performing. But if you look at your other staff, direct together 539 are vacant post, 87 JEs, 43 ST operators, LDC 34, meter reader 45, lineman, wireman 48, stone clerk 13, driver 21, assistant lineman, wireman 121, line helper 42 आणि प्यून 31. हे जाले डायरेक्ट तुगेले रिक्रूट करपा जाय. आतां तुगेले प्रमोशना पळय हाय 148 काब्राल बाब सांगत ते भाशे, AE 26, LDC 13, lineman 39 आणि assistant lineman wireman 52. These are waiting for promotion. आतां टोटल वेकन्सी हाय 539. तूं म्हणटलो की तुवें स्टाफ सिलेक्शनाक धाड म्हूण. स्टाफ सिलेक्शनाचेर तुगे लिस्ट काडा. त्या लिस्टाचेर you have intimated staff selection only of 255 आनी to be intimated are 53 आनी बॅलन्स पडे हाय 231. हें तूं केन्ना फील करतलो? ह्या टर्मार फील करतलो ओ नेक्स्ट टर्मार फील करतलो? हो तुगेलो आन्सर आमकां 166 हेजेर दिलेलो आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता that looking at the way the electricity department is functioning, as legislators, it is our duty to also demand during demand. And it's time that we legislate. So I demand, Speaker sir, that the department sets up a district level control room. And in this control room, you should have 24/7 helplines, a transparency dashboard. Speaker sir, we need to expand. जे लायटी प्रॉब्लम पड आसता राती ना जाल्यार फोन माताय. I have not called you after 10 o'clock, but I don't know if people call you. Cabral call मारलो जाल्यार काणा जालें जाल्यार राती एका पोतून फोन मारतालो, दिगंबर बाबूय मारतालो, पोतून रिटर्न करतालो. But maybe people are also troubling you. So एक 24/7 एक हेल्पलायन आसपाक जाय फॉर these particular factor. दुसरें, cabling in cyclone prone coastal आनी अर्बन एरियाज, हें म्हाका दिसता फॉर बेटर डिझास्टर रेजिलियन्स, हें खूब खूब गरजेचें. तिसरें, एक फिडर वायज एनर्जी ऑडिट केलेलें आसा काय कितें डिपार्टमेंटान. I demand that you do it. You publish the monthly T&D loss आनी data online. Online जायती what is your T&D losses. Speaker sir, I demand की एक टायम बाउंड रिस्पॉन्स प्रोटोकॉल. फॉर ट्रान्सफॉर्मर ब्रेकडावन जेन्ना जाताय पावर रिस्टोरेशन हें जावपाक जाय. स्टाफ पयलीं घेवपा जाय ते एक्स्ट्रा. स्पीकर सर, एक net meter of rooftop solar, जायते लोकांले हे प्रॉब्लम जाता. They installed rooftop solar thing but तुगेले नेट मिटर हें घायलेलें ना. हांवें कुंकळेचें उदाहरण दिलें. आतां तिसरे वरस थर्ड एनिवर्सरी जातली थिंग तो मुन्सिपल हॉला एक तुवें सेटअप केल्लो, ती म्हणजे तुज्या हून जालो तो तो थिंग गोयरांव जावन आतां पडपा जाला. थिंग गेले ते वर्सा जालो तो गोयरांव तरी येता थिंग आतां जले वचना, पडपा जाला सारकेंच. थिंग कोण येयला ना तिसऱ्या पुसा सांगो तुका हांव, तें बीज गायला थिंगा बीज नेम से कनेक्टू केलें ना. तें मातशें तुगे मनशां मातशें धाड चॅक करपाक मुन्सिपल हॉला वयर. स्पीकर सर, एक लोकल एनर्जी प्लॅनिंग सेल खूब गरजेचें एवरी तालुकांत to map the demand supply आनी बॅकअप. एक मोबायल एप, सगळ्यांत मोबायल एपाचेर जाता. Why don't you design an app for live outage tracking, for power cuts, for voltage dips, for restoration alert? खूब गरजेचें in today's everyone is using phones, smartphone. आनी तुवें स्मार्ट मिटर हाडला, why don't you get this particular thing? Smart मिटरान हे एप गरजेचें, पयलें हाड, लोकां मदीं हाड. स्पीकर सर, म्हाका दिसता the honourable minister needs, he says that he has been doing work after Bhausaheb Bandodkar, no कोणान केलें ना म्हूण तूं, it is your statement. आनी so you table your master plan in the last 3 years what you have done, and you let the house know, let the people of Goa know what was the status before, what you have done now. एक climate adaptation of financing the grid improvement projects, you can use a lot of funds, CAMPA funds जायत आहा. Because as I conclude की on the electricity department, म्हाका दिसता as a literate state 100% literacy rate आहा आमगेली गोंयांत, आज मुखेलमंत्री सांगता ते गोंयकाराचें एस्पिरेशन वाडलेलें आसा. एक 24/7 क्लीन, अकाउंटेबल आनी affordable electricity, not just grand announcements. Announcement आमी आयकिलां 1000 एजी हांवें सांगिल्लें ते म्हाजी स्टोरेजाचें, तेजेर तुवें सांगचें एक तरी फायल मुखार गेलें जाल्यार. Power today is not just because a utility, it is the backbone of livelihoods, of education, in the healthcare sector आनी डिजिटल गव्हर्नन्स. आतां स्पीकर सर, न्यू रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयतना speaker sir, Goa's today, Nilesh Bab has pointed out, I'll be a little more in detail. Goa's, given Goa's acute dependence today on power purchases from the outside states, most we purchase from the outside states, exposes us to price volatility. We are forced to buy power. आतां here म्हाका दिसता एक अर्जंट ट्रान्सफॉर्मेशन तुज्यान ह्या डिपार्टमेंटाक हाडपाची गरज आसा. खास करून ज्या पद्दतीन Goa being such a small state, it has immense solar potential, a lot of solar potential. Number 2, we have a coastline with wind viability. The department is not using anything to do with this. Number 3, we should consider J organic आनी wet waste for biogas generation, हें गोंयांत जायना. चवथें, म्हाका दिसता रिन्युएबल एनर्जीचेर the progress is slow, fragmented आनी मोस्टली स्कीम ड्रिवन. तुवें ट्रान्सफॉर्मेशन हाडपाची गरज आसा, पण तुगेलें फक्त हे स्किमीचेर लक्ष आसा ह्या डिपार्टमेंटाक. Speaker sir, there is no clear cut annual capacity addition target. आतां every year how much is the state contributing, what is the target given to you? Speaker sir, एक रोड मॅप ना for this zero net zero emission, specially in which year will Goa be a fully new and renewable energy centric state? When is your लक्ष केन्ना ह्या स्टेटीचो? स्पीकर सर, कसलेच आज एक अटेम्प्ट केलेलो ना. When I say attempt to integrate renewable energy to agriculture sector, to the tourism sector, to the industry sector, to the domestic sector at large scale, we don't see that transformation. Why is it not happening? It's because public domain लोकांक आज basic data खबर ना. Installed capacity कितली गोंयची, grid injection कितें जाता, real time performance कितें जाता, हें म्हाका दिसता तुवें awareness create करपाक जाय. आज GEDA, Goa energy development agency जाल्यार देडा न्हिदलो आहा. ही गेडा न्हिदलो आहा तुगेली, गेडा जाल्यार देडा. हे remains, they are technically under powered today. Number 2, they are under funded, and number 3, they are under publicised. हे हेंचे हे तुगेले आहा जा लोकां पासून खबर ना. आज स्पीकर सर, जे पायलट प्रोजेक्ट जे पण तूं घेता, it is just part of tokenism. म्हणजे टोकनिज्म, तो इंजमामुल हक आहलो बॅट्समॅन पाकिस्तानाचो, केन्ना टाका टाका बिस्तो खेळटालो. हे तुगे डिपार्टमेंट आज फक्त बीस बॅटींग बॅटींग करूं जाय म्हूण बॅट घेवन रावता. हे मार तूं मातसो सिक्सर फोर बीर मारूं जाय तुवें ह्या डिपार्टमेंटान. This is the future department, various other things. तूं हो टेस्ट पासून तूं ते बीस बॉल हें करपाक पावता, कांय जायना ह्या डिपार्टमेंटाक. म्हाका दिसता आज अर्बन एरियांत, रुरल एरियांत, they are unaware of the subsidies. Number 2, procedures, long term savings, potential of this renewables लोकांक खबर ना. You need to make them aware. How will you make them aware? Number 2, there is no significant progress today that is made on waste to energy. What is this done to convert waste to energy? Where have you done? You tell us. Tidal energy, nothing has been moved by the department. Community solar cooperatives, तो बाप दिगंबर सांगता तो solar farm, we don't have it in the state of Goa. Solar pumps for farmers today are delayed. कितले शेतकारांक ते पंप दिले. Government building today remain without panels. आनी floating solar is still on paper. Speaker sir, 60 crores मुख्यमंत्रीन सांगला स्वयंपूर्णाचे बजेट, हितून model solar village. Which is the solar village you intend to take? 60 crores is the allocation with regards to, is this going to happen with central government scheme support or district mineral fund or the state fund? To extend the duration of sitting of the house by another 1 year, 1 hour. 1 year? 1 hour. The motion is before the house. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the house is extended by 1 hour. Because sir, अनेक मंत्रीन सांगला की operationalize a 5 megawatt ground mounted, roof mounted solar panel at Goa Engineering College. So what is the status on that? Speaker sir, म्हाका दिसता last year you all had announced free solar pumps for irrigation purpose, installation of rooftop plants for STSC, 25% subsidy, solar street lights in all STSC. म्हाका दिसता तुवें हेजेरूय आमकां what is the progress on this? You please tell us. Honorable Speaker, आज म्हाका दिसता whether these solar pumps are given, whether solar lights are given. हांवें सांगलोलें की हेज मेंटेनन्स कोण करतलो, who is doing the maintenance. जेन्ना प्रधानमंत्रीचें लक्ष आसा 150 megawatts from the state of Goa contribution by 2030, आज कितले जालेले आसा? What is it increasing? Is it, are we going to reach at 2030? Are we going to reach at 150 megawatts? Speaker sir, एक मोठो ह्याच डिपार्टमेंटान म्हणटा ते ब्रोकन नेट मिटरिंग सिस्टम, बाब काब्राल पॉयंटेड आउट. हे जे complaints are received from individuals, from institutions who installed this rooftop solar but are unable to. They are unable to connect to the grid. Number 2, they receive credits for the excess generation. Number 3, DISCOM for approvals, it takes months to get this approval. Electricity department ani tugele director of new and renewable energy, they फक्त एकमेका blame करतात. Both you have the department, you are the nodal agency, you should rectify this. म्हाका दिसता it has to be like a single window system. Further stagnation of this basically will, लोक मागीर कित्याक घेतले ते when they are not getting the benefits. All the states are getting the benefits. You have to make sure that they are connected. Why will someone adopt? Why will you adopt if you are not getting the benefit in the first place? So म्हाका दिसता it is very very important. आतां सबसिडीज आनी तुगेले इन्सेंटीव डिले जाता, खास करून जे सेंट्रल आनी state subsidies under ministry of NRE आनी Goa solar policy, they are often delayed, sometimes not dispersed. this is very discouraging. लोक, their residents, industries, absolutely they get irritated. Why is this happening? This is something that is a failure in this department. आज PM सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना हेजेर कितले लोकांक ही आउटरीच स्कीम लास्ट टायम केली की 300 लोकांक दिल्ली हिंगा सर्टिफिकेट. एप्लिकेशन कितल्यो आहल्यो हजारांनी दिले, कितली पर्संटेज ते सांगचे, कितले एप्लिकेशन आलो ते सांगचे. आज स्पीकर सर आनी एक non functional or poorly maintained installations, hundreds of the solar streets. बाब दिगंबर सावंत 3 म्हयन्यान गेले म्हणटा तो, पीक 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 जायता कित्याक गेले. Water heater, home systems, they are not functional, function जायना. The main reason is because of maintenance contracts, AMC सारखे नाही. दुसरें पुअर क्वॉलिटी इन्स्टॉलेशन. तिसरें जे मॉनिटरींग जावपाक जाय between director new renewable energy आनी गेडा. हांवें सांगितलें पळय, गेडा जाला देडा न्हिदलो आहा, हें कॉर्डिनेशन मातशें कर. स्पीकर सर आज जरी तर चोयल्यार पब्लीक कित्याक पब्लीक पार्टिसिपेट जाय, because industrial and lack of public participation. The main reason is effective program, effective awareness, effective facilitation programs are not done by DNRE. Number 2, industry is hesitant today to basically get this because of renewable energy due to, first of all, there is unclear policies. Number 2, approval delays. Ani keslech time bound manner mechanism na. Speaker sir, आता हितून डुप्लिकेशन ऑफ रोल्स जाता, duplication of roles between DNRE, between GEDA and the power department. इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा, too many cooks spoil the soup. हें जाता, चड कूक जाले कुका मातशें रेस्पेदान सारकें, तूं मास्टर मरे रेस्पेदान सारकें तांकां सांगपाक कितें सांगपाक तें घाल, मातशें जाग्यार घाल. स्पीकर सर आज most of these files end up file delays, lost subsidy application and delayed grid connection. This is the complaint in the department. No major innovation or pilot projects taken up. Goa has not explored the wind potential despite we having coastal. You can tie up tourism minister, tie up with him. He is tax savvy sarko. And हे department tax savvy आसपा तें आतां हे सारकें देंवता, ग्राफ देंवता, मातशें हें वाडोवपा जाय तुवें. अर्बन सोलर फार्म्स हे पार्किंग लॉटाक जायना, पब्लीक बिल्डिंगेक जायना. EV charging infrastructure integrated with solar हें जायना. स्पीकर सर तुजो टार्गेट जो प्रधानमंत्री तुका इंचातलो 27 होणे, तूं मेळो वयतो तेका इलेक्शना होणे, तेका तुका इंचातो तो कितले रे 150 मेगावॉट सांगलेले दिवपाक, कितले हाडला सांगपाक आमकां, हें म्हाका दिसता तुवें आन्सर हेजेर दवरपा जाय. आनी whether you will reach 150 megawatts. Speaker sir आज रेजिडेन्शियल आनी इन्स्टॉलेशन हांव रूफटॉप हेजेर उलयलां, हेजेर तुवें लक्ष घालपाक जाय. जें बाब निलेश काब्रालान सांगलां, renewable power obligation that is of every state. Today your compliance is met by buying renewable energy certificates. You are only buying it. This obligation has to be done by the state, by generating in the state. When will we able to see that by at the term end? When will you generate as per what is your renewable power obligation? This norm is a big question mark. Speaker sir, म्हाका दिसता आज the focus of yours should shift into state renewable generation. Battery, electricity department तुका तो स्टिफन चलयता, तुका त्रास दिना तो, सगळे तो तूं एक एक उतर जाल्यार सगळे कोण दिता. बट म्हाका दिसता हेजेर शिफ्ट मातशें कर तूं, तुगे एक्सपिरियन्स आहा, ह्या एक्सपिरियन्स तूं एक्सपिरियन्स कोणा पावर दिवपाचो पावर काडपाक तूं जाणा. ह्या न्यू रिन्युएबल एनर्जी मातशें लक्ष घाल. Speaker sir, battery storage, rooftop integration हें हुंय ना हुंय the department is lacking. आज the main question is EV battery waste. This EV battery waste, speaker sir, 28-29 ह्या वर्साक we will hit a toxic crisis. Crisis जातले गोंयांत, lithium ion battery waste, unless we put systems now in place. मंत्री, revenue minister scrap yard policy घेवन येत म्हणटालो, कांयच खबर ना केन्ना ही स्क्रॅप यार्ड पॉलिसी इम्प्लिमेंट जातली, खंयचो जागो कांय ना. तुवें हें ताबडतोब करचें. We have to know, we have no comprehensive policy today when it comes to or road map to handle the battery waste. What plans do you have? Where is this waste going? म्हाका दिसता हेजेर तुवें लक्ष घालपाक जाय. Speaker sir, we need to create a state level EV battery disposal plan. आनी जेन्ना EV battery disposal plan, it should have your new renewable energy director, transport director, pollution control board. Sit together, set up a battery collection center. Set up a battery collection center, it could be at RTOs, the petrol pumps, e-vehicle dealership. This is very, very important. फक्त त्यो EV गाडी आयल्या म्हूण हें ना, हेजे मुखार हेजे लोड येतलो. म्हाका दिसता जे स्टार्टअप्स आनी रिसायकलर्स आहाय गोंयांत, open certified plants. Do we have certified plants in Goa? I think this is a big scope for you. You need to look into this. Because sir, आज mandatory म्हाका दिसता मंत्रीन आनी डिपार्टमेंटान एक बॅटरी रिसायकलिंग फी ही मॅन्डेटरी करपाक जाय, on charge at the time of our EV sale. It is not day to day. आनी ते मागीर तुवें रिफंड करपाक शकता on returnable basis. Speaker sir, आज जरी तर चोयल्यार public awareness campaign on battery safety, on disposal आनी extended producer responsibility. This is the new term for every ministry. Extended producer responsibility. हे ट्रॅकिंग आसपाक जाय. It is not there. आतां स्पीकर सर, जेन्ना एनआरएची उलयतना सेसाचे तरी उलोवपाकूच जाय. तूं सेसाचे बारीकशें उलयता. तुवें दीस तूं पयले दिसा क्वेश्चन येयल्लें तें तुवें फायनान्स डिपार्टमेंटाक धाडलें आनी ते म्हाका 5.86 GBचो डेटा दिलो. 4 दीस लागले. 3 वर लक्ष घातालो लॅपटॉपाचेर चोवपाक कितें मेळटा तें. मेळटा तें हांव तुका बारीकशें सांगता आनी तूं हें कलेक्ट करपाक जाय. 4 वरां 4 दीस हें घेवन बसलो हांव. Speaker sir, if you look, you try to divert the question to the finance department, but I stay firm की जेन्ना आज जरी तर I am showing you something, an order of assessment. This is of Vedanta for the year 1st March 14 to 31st March 2015. This is given in your answer. And the balance due to determined value are about 500 crores. 2% calculate केला सेसाचो 186 crores. मागीर 1.86 crores मागीर 0.5 add केला आनी हे कोण तांकां cess paid at the rate of 2.5%, 5 crore 31 lakhsाचो demand जाला. कितलो जाला? 5 crore 31. आतां speaker sir, the point is very simple. Manohar Parrikar had put this from 2013. How many companies, for example Jindal, from 2013 till now has not paid a single rupee towards cess? You don't tell me that it was sub judice. You had the opportunity. The High Court had disposed of this petition. You all slept over it for more than 6 months. When they went to Supreme Court, Supreme Court, Speaker sir, asked them that you all pay 50% upfront of the total due. आज स्पीकर सर, आतां हे चार्ट केलें, चार्ट हे एक्सेल शीट हांव तुका दिता. हे चार्टाचेर स्पीकर सर 2014-15 इम्पोर्ट जाल्लो of coal and coke of 0.9 million, 0.9 million. 15-16 जाल्लो 1.22 मिलियन, म्हणजे 12 लाख मिलियन मेट्रीक टन. 16-17 जाल्लो 12,70,000 मिलियन मेट्रीक टन. 17-18 जाल्लो आनी एक 10 लाख. 18-19 जालो 8,20,000. 19-20 जालो 0.95 million, almost close to 1 million. Last सांगता तुका, म्हणजे 21-22 तेच फिगरान सांगला. लास्ट 23-24 जालो 1.06 मिलियन. आतां the average price of coal, average price of that particular year, if you take in 14-15 was 16,000 rupees, in 15-16 was 13,000 rupees, in 16-17 was 10,000 rupees. This is as per double engine figures. आनी हें पट तुका पयलीं सांगलां, हें तुका डेटा ना म्हणटा तूं, हें एमपीटी वेबसायटीचेर आहा. कस्टमाक हांवें क्लॅरिफाय केलां आनी कॅप्टन विर्याटोलें क्वेश्चन आहा हुंय पार्लिमेंटान. This is as per all the figures are matching. Today the average price पण आहलो 16,000, 10,000, 24,000, आज हा 38,000 रुपीज आज. सो हे एवरेज गेल्यार तुगेले 14-15 जाताय 302 कोटी रुपया विदाउट इंट्रस्ट. हा, this is only cess revenue. 15-16 जाताय 326 कोटी रुपया. 16-17 जाताय 270 कोटी रुपया. 1920 जाता 339, मागीर 2021 जाता 606, 21-22 जाता 792. हे सगळे केल्यार 4,500 कोटी रुपया, 4,500 कोटी रुपया ग्रीन सेसा under as per your working done yours म्हणजे finance department. This is what is provided. They have charge at 2.5, 12% simple interest सोडून दी. वाय जेन्ना तुवें हांवें म्हाका हांव वेदांता म्हाका सांगलें स्पीकर सर की हांवें कितले मिलियन मेट्रीक टन हाडलें, हांवें हाडलें धर तूं 4 लाख, हांव दाखयता हांवें हाडलो फक्त 1 लाख. There is no counter mechanism. This is the biggest fraud that is happening in the state of Goa today. Biggest. And everyone is not speaking. You are saying you are going to get 500, you are going to get more than 4,500 crores. But you have to act. When I raised this issue, Speaker sir, last time, no one acted. No one took it seriously. This is a serious issue and they have been selectively been given. Speaker sir, आज मुख्यमंत्री म्हणता की रिकवर केल्या, कितले रिकवर केल्या तुम्ही? 137 crores, correct? 137 crores the department has recovered, out of which 94 crores comes from petroleum products, not from coal. That means 43 crores is your recovery from coal. Where is 43 and where is 4,000? जे पण तुवें रिकवर केला चार्टान 94 crores is from petroleum products, Indian oil, all these. So why have you left this? Enka कित्याक सोडलें? When will you recover this? Because I can, let us sit together. I will show you the figures. This is a loss to the state exchequer. आज वास्कोकारांनी गोंयकारांनी कोळसो खावप, काळेसांनी कोळसो खावप, आनी why are you leaving them? Adani, JSW, Vedanta, such big sharks. हे मनोहर पर्रीकरान कित्याक गायिल्लें? कित्याक आमचे गोंयांत लोकांक त्रास जाता म्हणून. So when will you recover this? Will you look into it? Last time you told me. तेच्या नंतर कांयच जालें ना. You didn't. You said you would write to it, but the figures of recovery, Speaker sir, is still the same. आज म्हाका दिसता हेजेर तुवें म्हाका उत्तर दिचें, लक्ष घालतलो मगो. हें हांवें हें आख्खें चार्ट केलां, मातशें तूं हेजेर लक्ष घाल सारको. हेजेर हे 4,000 मेळ्ळा तुका, इतले कोटी मेळटले घालपाक. 4,000 कोटी म्हळ्यार कितले जाले हें तुवें चिंतचें. Speaker sir, to wind up, as I look into the affairs of the new renewable energy department, I demand that you set a legally blinding renewable energy target, and a target with at least 25% of Goa's total electricity per hour from clean energy by 2030. Number 2, Speaker sir, I demand a state renewable energy mission into quarterly milestones, district wise targets, तशेंच एक real time dashboard. This is what is lacking in the department. तिसरें, Speaker sir, एक you need to look into floating solar power plant. आमचे कडेन जे रेझोवर आहे सेलावली, मंजुने, हे तुवें यूज करपाक जाय. Whether the department has any, I demand that you launch a biogas generation scheme. आणि into you link this to cattle farms, to markets, to municipal wet waste streams. Speaker sir, खूब खूब गरजेचें solar powered EV charging stations. हे solar power EV charging stations introduce करपाक जाय. Battery swapping hubs state wide हे आसपाक जाय. Speaker sir, community solar parks जे बाब दिगंबरान सांगला तेच भाशेन this needs to have, you need to have this as a cooperative model and land leasing. तिसरें, स्पीकर सर, जे आमचे भुरगे आहात तांकां बारीकशें training with certification program, certification in green energy installation, repair, in entrepreneurship. Speaker sir, एक ग्रीन एनर्जी झोन गोंयांत जावपाची खूब खूब गरज आसा with regards to tourism, industry आनी स्मार्ट विलेजीस. एक annual Goa green energy award. We need to incentivize whoever is using this green energy. You need to go in schools, panchayat, buildings. तांकां तुवें म्हाका दिसता you have to acknowledge what they are doing. At the end, because as I conclude, हांव सांगपाक सोदता that the future will not wait for us. आनीक the global energy transition today all across the world, all across the states is underway. आनी Goa must not remain hesitant or an under performing player. The state today has the resources, it has the intellect, it has the urgency to lead, but it is only if this department rises to its above inertia. Thank you, Speaker. Honorable Minister. Savati Mahashay, आज जे डिमांड आसा 76 आनी 78 ताका आन्सर दिवपाक आनी सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो आसा. सगळ्यांत पयलीं जो डिमांड इलेक्ट्रिसिटीचो आसा तो हांव मागीर घेता, पूण ताजे पयलीं जे काम करतना इलेक्ट्रीक करंट येवन आमचे जे स्टाफ गेले तांकां श्रद्धांजली उरता आसतना तांकां कुटुंबाक हें दुख्ख पावोवपाचें आनी दुख्ख सांबोवपाचें हें देवान दिवचें अशें मागता आनी तांच्या दुख्खांत सहभागी जाता. पयलीं जो डिमांड घेता तो department of new and renewable energy, कारण ताणें आतांच उलयलो तो आनी उलयता आसतना खुबश्यो गोश्टी उलयला आनी त्या खातीर हो डिपार्टमेंट आमी टार्गेट दवरला 150 मेगावॅट सादारण 2030. पण I am firm that we are completing this 150 megawatt by 2027. I am firm. 100%. येता मरे, मदीं मदीं डिस्टर्ब करनाका. सो हांव तुमी मातशें सगळ्यांत पयलीं घेता प्रायम मिनिस्टर सूर्यघर मुफ्ती बिजली योजना ही जी revise scheme for promotion of grid connected solar rooftop system with net, group net and virtual net metering 2023-26 for providing enhanced subsidy to the residential consumers. And this subsidy for residential consumers is 50% for the first 10 kWp and 10% behind 10 kW and 30 kW up to 30 kW. The subsidy for commercial, industrial and other establishments is 20% up to 90 kW of sanction load. The subsidy is over and above the central financial assistance provided by the Government of India to the eligible consumers. As a result of this subsidy scheme, over 1,355 numbers households have taken benefits of the same, with a total approximate installed capacity of 49.922 megawatt. तुमकां 23 कोणी तरी 23 मेगावॅट म्हटलां. 23 मेगावॅट खंयचें फिगर तुमकां मेळ्ळें I don't know. ना तुवें म्हणना तें, some people has said. The subsidy disbursed till date is 15.07 crores. Then solar energy generation in the state. Total number of solar connection in the state of Goa as on 36/2025 is 2,157 and total solar capacity installed, I can't here, 76.99 megawatt. आनी आमचें टार्गेट कितलें आसा बाय 2030 150. आनी हांव तुका सांगता we are doing and completing the target by 2027. Total solar generation in the state is 72.5 million units for 2024-25 and 22.81 million units for 25 till date 36/2025. Total solar surplus settlement amount paid to solar consumers for 2022-23 is rupees 43.84 lakhs for 432 beneficiaries and 23-24, 57.34 lakhs and 578 beneficiary. फक्त 24-25 बेनिफिशरीज उरल्या. कोणी म्हटलें 3 वर्सां आमी पेमेंट करुना म्हणून. We have not done only for 1 year payment. PM Surya Ghar Mufti Bijli Yojana announced by Honorable Prime Minister of India. The program with an outlay of almost say about 75,021 crores aims to light up 1 crore households by providing up to 300 units of electricity through rooftop solar every month. Under this scheme, the 3 kW with a ceiling of rupees 78,000, म्हणजे 3 kW जो किलोवॅट लोड आसा तो 78,000 पर्यंत सबसिडी ताका मेळटा. The national portal is integrated with Goa Solar Portal for easy and speeding up of the processing of application and release of subsidy. The PM Surya Ghar mobile app is also available to facilitate consumers. त्या शिवाय state government has already implemented an automatic technical feasibility study waiver in respect of rooftop solar PV application up to 10 kW capacity. State government has also allowed for providing single phase inverter instead of three phase inverter for installation with inverter capacity of 5 kW or below in case of three phase prosumers for grid connected rooftop solar PV system. The state government is also in the process of according automatic load enhancement up to 10 kW for RTS installation. आज बसून सो हातूंत आमी प्रोग्रेस केला. टोटल एप्लिकेशन युरीबाब तुवें सांगिल्ली 5,000 एप्लिकेशन आयलें म्हणून. Feasibility approved is 5,048. Total number installed not 5%, it is more than 10%, 739 we have installed with a total capacity 6.47 megawatt. कमी करूं ना ते. आनी स्टेट सबसिडी रिलीज जी केल्या आमी तातूंत 8.45 crores, central subsidy release is 5.32 lakhs. PM Kusum scheme component 8, component A, B आनी सी अशे 3 कंपोनंट आसा. B is for pump. A, the scheme is setting up of decentralized ground-mounted grid-connected solar power plant for individual plant size of 500 kW to 2 megawatt. The target for Goa is 50 megawatt. The 30 numbers of farmers applied for the scheme in Goa for an estimated capacity of 40.67 megawatt per petition for determination of levelized tariff for purchase of power under the PM Kusum scheme, component A was filed with Honorable JERC. The Honorable JERC approved the tariff of rupees 4.08 per unit via order dated 23/8/2003. Meetings were held with the farmer to discuss the technical and financial issues related to setting up of solar plant. The power purchase rate has been communicated to all applicants. Now, power purchase agreement PPA for 4 megawatt is signed and installation work is in progress. So we have already started Kusum A component A. Component B target installation was 900 of solar powered agriculture pump set up to 7.5 capacity for state of Goa till March 2000. तुका एक गजाल सांगता, तुज्या हेजेर उलयलो किंवा इतर, Goa is the only state where we supply this 100% subsidy. कोणी करूं ना, फक्त गोवा गव्हर्मेंटान दिल्या. आनी तूं जें म्हणटा पळय आजून बसून कांयच करूं ना, म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता. आमकां दुसरें जें सँक्शन मेळ्ळें तें मातशें लेट मेळ्ळें आमकां, पूण जें पयलें सँक्शन मेळिल्लें ताजे भायर वचून आमी काम केलां आनी ताजे भायर वचून काम करून आमी जवळ जवळ 154 number of pumps are install under this scheme. कमी करूं ना, 500 एप्लिकेशन आयल्या, पूण ते सँक्शन आमकां MNRE कडच्यान आयला, ते लेट आयले. आनी त्या खातीर आतां जे टेंडर काडला आमी 700 पंपाचे, 200 पंपां आमी पयलींच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्या आनी 700 पंपाचे आतां आमचे टेंडर आसा. काल काय आज आशिल्ले, I don't know who were the lowest, आनी ते टेंडर कितें जालें तेंय म्हाका खबर ना. कंपोनंट सी जो आसा तो MNRE has approved solarization of feeders for the state of Goa in lieu of individual solarization of 11,000 number of agriculture pumps. आमकां 11,000 पंप जाय की ना हें आमी अजून पसून पळोवना. CESL install a commission of 1 megawatt ground mounted solar plant as substation of Cuncolim. तुज्या भागांत केला आमी, तुका खबर आसा जाल्यार हांव नको, इनॉग्रेशनूय करूं ना. कळ्ळें? 25 जानेवारी 2021 CESL also set up ground mounted solar plant 0.7 megawatt capacity at Valpoi substation. बाब निलेश काब्राल आसतना जाला बेसीस ना, काम हांवें कंप्लीट केलां, काम तो आसतना चालू जालें. CESL failed to install additional solar plant. The MOU was terminated with the approval of the government. जो वाळपयचो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो तांचे कडेन जायना जालो, तो आमी टर्मिनेट केलो. Now as per the energy consumption data of agriculture pumps available with EDG, a cumulative capacity of 13.6 megawatt is required to be installed to offset the unit consumed by 11,000 pump. 11,000 pump जेन्ना बसयतले पळय तेन्ना आमकां 13.6 मेगावॅट जाय. आमकां ताची गरज आसा की ना ती स्टडी आमची चल्ल्या. Currently GEDA NRE has prepared a scheme for installation of remaining capacity of substation of electricity department for which government sanction is approved and a DPR has been prepared. GEDA is in the process of getting approval from the government for floating the tender, which is expected to be floated by end of October 2025. List of rooftop solar PV plants installed on government and government aided buildings. एक कोणी तरी हांगा म्हाका दिसता उलयला आनी तुजें कट मोशनाचूय आसा. GEDA has installed rooftop solar power system on 54 numbers of government building, educational institution, panchayat, municipal building, etcetera, with a total capacity of 2.56 megawatt. GEDA is also signed an MOU with Messrs. Mahatma Phule Renewable Energy and Infrastructure Technology on 8/2/24 for the implementation of 30 megawatt rooftop PV project through RESCO mode on 383 numbers of identified government buildings, government aided institutional building, autonomous corporation building in the state. After the finalization of feed-in tariff, Electricity Department has signed a power purchase agreement with Mahapreet for the purchase of solar power for the period of 25 years. 40 TPD biomass briquetting plant, 40 TPD biomass briquetting manufacturing facility is established at Saligao, Bardez, Goa on design, build, operate, finance and transfer basis. Plant operation has started in the month of June. त्यानंतर सोलर वॉटर हिटींग सिस्टीम ही आमची सिस्टीम चालू आसा. मागीर concentric solar thermal technology through honourable prime minister's clean cooking movement, GEDA is install CST at 2 places, Goa Medical College Bambolim and Tapobhumi Kune. It is an innovative solar boiler for community cooking and process heating application. Scheme for promotion of 1 to 10 cubic meter biogas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. The state provides subsidies for installation of biogas plant under the scheme Biogas Plant based on kitchen organic waste. The agency is fully committed to encourage setting up of a biogas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. GEDA's total biogas plant installed capacity is 60 cubic meter, resulting in carbon emission reduction of 1,459.5 tons per year. The total number of beneficiaries under the schemes are 35 numbers, almost about 4,14,000 amount of subsidy is already disbursed. EV charging infrastructure in the state of Goa. आज बसून ही जी चार्जींग स्टेशन्स आसा ती जवळ जवळ 49 चार्जींग स्टेशन्स आमी चालू केल्या आनी ती चार्जींग स्टेशन इन प्रायवेट लोकेशनूय आसा. सगळे जर वाचतलो जाल्यार आनी 5 मिनटां वतली, त्या खातीर हांव ती चड चड घेवन बसना, कारण प्रत्येक नांव जें आसा तें हांगा आसा. तुका जाय जाल्यार हांव दिता. हें सेसाचेर येता charging station at private location in the this awareness आनी आवटरीच एक्टिविटीज. तूं म्हणटालो अवेरनेस प्रोग्राम करुना म्हणून, अवेरनेस आमी करीत आसा. एज ऑन टुडे कितलेशेच अवेरनेस प्रत्येक कडेन घेतले आनी आतां 19 तारखेक हांव South Goa as per the CM's advice South Goa आमी अवेरनेस प्रोग्राम करता. सगळे सरपंच, पंच, म्युनिसिपालिटी तुमकां सगळें आपोवपाक त्या दिसा आमी तयारी केल्या. If he approves the हें सबंद सावथ गोवाचे जे सालसेत तालुक्यांतले जे सरपंच, पंच, आमदार तांकां आमी थंय आपयतले आनी तें भोवतेक मडगांव जातलें आनी ते 19 तारीख आमी म्हज्या हाणें हांवें 19 तारीख फिक्स केल्या. Only CM has to approve the date. सीएमान approve केल्यार तुमी सालसेतांतले जितले आमदार आसा तांणी तें लक्षांत घेवचें. GEDA is in process of signing MOU with Swaniti initiative social enterprises that provides development solution to improve the delivery of public service for climate scheme and ensure inclusion of policy making for the most marginalized section of the society. It leverages research, data and experience in the public service delivery to create an impact on the lives of the beneficiaries. SI support clean energy and renewable work. Our focus is on promoting a sustainable economy by identifying crucial sectors and industries while promoting adoption of renewable technologies. Swaniti initiative will extend support to the GEDA as a technical partner, non-financially, in the areas of technical consultant to support overall rooftop solarization and other solar-related work in devising a gap assessment study to identify consumer-based challenges towards the uptake of PM Suryaghar and PM Kusum, conduct a situation assessment through an on-field survey and support in analyzing and streamlining data received from the concerned stakeholders, and devise a comprehensive implementation work focusing community awareness to increase enrollment for the scheme mentioned. GEDA is also in process of integrating with National Institute of Entrepreneurship and Small Business Development for implementing entrepreneurship development program in the state of Goa. The project aims to create, foster and promote the spirit of solar entrepreneurship among the target group through capacity building, mentoring and hand-holding support. PM Suryaghar Muft Bijli Yojana is a significant initiative by the Government of India aimed at promoting solar energy adoption at a household level. The scheme's primary focus is to encourage the installation of rooftop solar photovoltaic system, which can significantly reduce electric bill for consumers and contribute to a greener, more sustainable energy mix for the country. This initiative will endeavor to create new avenues of employment for unemployed youth, females, women, and existing entrepreneurs in the field of solar entrepreneurship and help them enhance their livelihood. हाचे शिवाय विशेष कार्यक्रम जे आमी घेवपाचे ठरला अवेरनेस प्रोग्राम, ते in every taluka भायर we will have awareness program along with all other MLAs. म्हणजे आमचे MLAs आसा, जिल्हा आसा, सरपंच, पंच आनी ते ते म्युनिसिपालिटींतले इतर नगरसेवक हांकांय आमी घेवन हें काम करता. एज फार एज युअर्स तुवें जो ग्रीन सेस विशीं हेचेर उलयला ताचे विशीं उलयता, हो issue is handled by finance department. Everything is with finance department. तूं जो आतां जो डिमांड तुवें हांगा मांडलो अलॉंग विथ जें तुवें हाडलां तें टेबल कर, I will definitely discuss with this with finance minister. आनी जर 4,500 कोटी जर गोवा सरकाराक त्या बाद हेतून मेळटा आसत जाल्यार म्हाका तातूंत आनंदच आसतलो. आनी Simple formula, only that I didn't disturb you तेजेर. आतां you have collected only 40 crores today, as of today, from coal firms. 40 crores of the balance पडे हा, that has been paid by petroleum, Indian Oil and them. 40 crores, एक वर्सा 1 million metric ton coal coke गोंयांत येता, तेजेर 0.5% कितली कोटी जाताय? आनी तुवें ते नोटीस पड धाडले. See, it is a complete chaos. Purposely you all are not taking. It comes under you. Finance department is secondary. Yours, it comes under you. It is your duty to collect. I assure in the house. ताणें तें जें टेबल हाडलां ताणें तें प्लेस करचें, जें कितें म्हजे कडल्यान ह्या हेतूंत करपाक जाय तें जातलें. ना ना, तूं म्हाका एक सादे प्रश्न सांग म्हाका. येदो व्हडलो एमावंट जर गोवा गव्हर्मेंटाक मेळटा आसत, सादो प्रश्न, सादो प्रश्न एकूच. You have totally that you have recovered is 137 crores towards green cess, out of which 94 crores are from petroleum products and 43 crores is from coal companies. So from 2013 to 2025, on an average 1 million metric ton into, on an average if you take the cost, is about 18,000 rupees of average cost of coal. 10,000, 16,000. I can understand what you say. Last time also you told me you will look into it. I personally, आयक म्हजें एकूच आयक, तुजें मॅथ्सूय कळटा म्हाका, अरिथमेटिकूय कळटा. तुवें कितें हाडलां तें you table. हांवें हाडलें तें जालें. Last time we had a meeting along with CM, along with these all MPT officers, then customs, everybody was present there. Everybody was present with the Chief Minister's cabinet. How much you collected? Only 40 crores? Last time, ami sagale. See, it is not the duty of MPT. MPT, it is not the duty. No, you didn't understand. Figures are on the website. Along with finance people, amche, along with finance secretary, sagale thay present ashille. So it is, I agree to an extent that it is not only yours, finance also comes into play. But the question is that 40 crores is what you all get. For 13 years you all are collecting only 40 crores? Is at, at this simple interest. Speaker sir, when I was transport minister. But that is separate. I know. That is not 38 millions amka cap ashille. ह्या मायनिंग जे आशिल्ले तांणी 62 मिलियन्स केले आनी आमकां. स्पीकर सर, तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आलो तेन्ना, हा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमी रिकवर केले. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर रिकवर केले. ना ना, you see this a serious thing. You have to ask for an inquiry whether the finance department is taking whoever. You just place that on the table of the house. Whatever. सादे मरे MPT चेर कितले turnover जाला? You table it on the house. 5% I will make an inquiry. ना, ये table of the house घाता. हेजे 5 कोटी रुपया तुवें वेदांता धाडल्या एक वर्साची, एक वर्साची. हे हे घे. हे भाशेन every year, every year घे. That also you place on the table of the house. So I will start inquiry. That also what you have brought. Joglekar बाबा बी सारखे उलय, तो भट आहा तेंका खबर आहा ती. पळय कितें आहा, तो भट आसूं नाजाल्यार आनी कोणी आसूं, तो म्हाका लागना. हांव इतलें फायनान्स आहा, फायनान्साचो. तुवें आतां पळय एक मिस्टेक तुजी सांगता हांव, हांव तुजी मिस्टेक सांगता, हांव काडचो नाशिल्लो. आतां तूं तशें उलयता म्हणून तुवें कितें सांगलें म्हाका, एडींग वोल्टेजीस ज्यो आमच्यो लायनी आयल्या त्या सगळे वोल्टेजू आतां 2000 मेगावॅट आमी करंट हें हाडूं शकता म्हणटा तूं. कितें हाडूं शकता? उदळ ना, हे सेसा जालें खबर. सेसाक आनी तेजें कित्याक गेलें तूं? अरे तुका तें प्लेस कर म्हणून सांगलें मरे हांवें. दिला तुवें एकूच केलां वेदांताचें, दुसरें प्लेस कर मरे तें. कितें हाडलें तें सारकें जावं दी मरे तरी. अरे सगळें हांवें दिवप, तूं हें कर मागीर आपय म्हाका. कशी तूं दवर तरी, तूं उलयला हांगा मरे, दी मरे तें. Because sir, clear cut figure आसा. फिगर तुका वर्सा जाय. 0.9 million in 14-15, 1.2 million in 15-16, 1.27 million in 17. हे फिगर्स क्लियर कट कळटा. मागीर ते फिगराचेर तूं कॅल्क्युलेशन मास्टर मरे, ती मास्टर इजी तुवें काडूं जाय. भाशे म्हाका दिसता ही कोर्ट केस आशिल्ल्या कारणान सुप्रीम कोर्टान डेफिनेटली सुप्रीम कोर्टान सांगला तांकां 50% बोरमो. डेफिनेटली आनी हायकोर्ट युरी आलेमावान जे प्लेस केला त्याच्या विशीं चवकशी ही जातली, त्या बद्दल ऑन the house. आतां तुमी जी कट मोशन हाडल्या, I have covered all most of the cut motion खंयचीच त्या म्हज्या हातून रिन्युएबल एनर्जीन फक्त एकूच ती जी योजना काडिल्ली ती 400 युनिट्सां आशिल्ली आनी प्रायम मिनिस्टर्सची योजना ही 3 युनिट्सां आशिल्ली आनी त्या खातीर ती डबल हें जाता म्हणून ती बाजूक दवरल्या. सवाजी मातशें एकूच हांगा जी total subsidy release for electric vehicles ही टू व्हिलराक 3,44,10,000, त्यानंतर थ्री व्हिलराक 1,56,00,000 आणि फोर व्हिलराक 5,86,00,000 रुपया आमी रिलीज केल्या. कोणी तरी हो प्रश्न काडला सो वताला. आनी ही जी स्कीम आसा 5,86,00,000 500 ना कशें जाता तें? तुवें फोर व्हिलराक चड पयशे दिले. आयक आयक, दोन पेंडींग पेंडींग एप्लिकेशनाक टू व्हिलराची चड आहा. आयक ना, application approved for two wheeler is 2,294. हय रे, आनी आनी पेंडींग आहा 4,600 पेंडींग आसा. ताचे फेल्युअर काही गोष्टी त्यांनी दिवपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो दिवना म्हणून उरल्या. ना रे, अशी इतली हजारांनी कशी उरतली? 31 डिसेंबरा 2024 ही स्कीम स्टॉप जाल्या. त्याच्या नंतर आयिल्ली application. What I was trying to point out is that the common man rides a scooter, the rich man drives a car. The rich man has been given attention by you, not the common man. This is the problem. एप्लिकेशनां उरल्या ती एप्लिकेशनां फुडें व्हरपाचें काम आमचें आसा, आमी तें करता आनी तांचो पेमेंटूय जाता तितले बेगीन आमी करतले. सवाजी मातशें दुसरी गोश्ट हातूंत सांगल्या ती म्हणजे आनी एक इश्यू तांणी काडिल्लो, failure to of the government to make use of central government funds and scheme renewable energy leading to underutilization of available resource. The central finance assistance was available for rooftop solar program, information and public awareness program, and PM Kusum. The CFA under solar rooftop and PM Suryaghar is directly deposited to the beneficiary account by MNRE. हे आमचे कडेन येना. सो हे लक्षात घ्या. Government of India, the total amount of CFA received and utilise is as follows. PM Kusum 43 lakhs released on 9/6/2025. CFA utilized under utilization, information and public awareness is 33.75 lakhs, 26.57 lakhs utilized. मागीर failure to commission waste to energy and large scale biogas plants in key sector. Goa Waste Management Corporation has already entrusted the task of setting up of waste of to energy plant with solid waste as a feed. GWMC has prepared assessment report and detailed project report at Baingini and Verna. GADA has facilitated in obtaining the subsidy of 3 crores for the waste to energy plant at Saligaon. The process of obtaining the subsidy at Kakoda plant is also in progress. Failure to fill key sanction posts in the government. हे बरोबर आसा. गव्हर्मेंटाचे जे आमचे डायरेक्टर ऑफ एनआरई आसा ते नवे डिपार्टमेंट आसा आनी त्या नवे डिपार्टमेंटाचे पोस्ट आमी आतां सँक्शनां घातल्या. Failure of the government to establish a single window system to facilitate easy approvals and clean for individuals. GADA has rolled out Goa Solar Portal, which has integrated with PM Suryaghar portal of Ministry of New and Renewable Energy, Government of India, which is which will facilitate the approvals and has succeeded in streaming approval process. हे सगळे गोष्टी तुमच्या मुखार आयल्या. म्हाका दिसता एनआरईचे ग्रॉस व्हॅल्यू ऑफ वेट आयका म्हाका आयला आन्सर तें 24,500 crore. Green set demand जर केला ते 509 कोटी. Green cess paid receive 325. Green cess receivable is 184.9. Green cess receivable is not 4,500 as told by LOK. हे म्हाका आन्सर आयला आतां. पूण तरी आसतना तूं जें कितें सांगता ताचें इन्क्वायरी हांव करता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता विथ these new renewable एनर्जीचे डिमांडाक तांणी सपोर्ट करचे. मेजर जो डिमांड आसा तो गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी आमच्या विजन डॉक्युमेंटाक आमी सांगलां दोन गोश्टी very important is short term, mid term आनी लाँग टर्म. आनी त्या दृश्टींतल्यान सगळें डिपार्टमेंट काम करता. Various initiatives implemented by the electricity department has resulted in one very important. आज पर्यंत आमची जी कॅटेगरी आशिल्ली ती B+1 आशिल्ली आनी ही B+ category आमी ए कॅटेगरीत गेल्या. आतां आमकां एकूच कॅटेगरी उरल्या A+, आनी we are only 7 state म्हजे दिसता ए कॅटेगरीन आयल्या ते. तर 13 annual integrated rating banking by Ministry of Power, Government of India. In this rating, the utilities are ranked basis on parameters such as AT&C losses, ACS ARR gap, billing and collection efficiency, tariff cycle, regulatory asset, etc. Though Goa has also been awarded second prize at the State Energy Efficiency Performance Award 3 sector by Bureau of Energy Efficiency, Ministry of Power, Government of India. The award is in recognition to the state's commitment in the field of energy efficiency and conservation. The aggregate technical and commercial ATN loss has reduced substantially over the last few years from 10.06 to 9.32 in 2023-24. The reduction in ATC losses indicate that the department has achieved higher billing and collection efficiency and lower technical losses. The gap between average cost of supply and average revenue realized has reduced from 0.89 to 0.51, is expected to reduce further, indicating reduction in budgetary support provided by the government to the department. Average daily hours supply in urban and rural areas has also improved. Rural area जवळ 23.72 hours in 21-22 आशिल्लो तो 23.90 hours in 23-24 जालो. एवरेज अवर्स ऑफ सप्लाय जो अर्बना आशिल्लो तो 23.8 अवर्स जालो आशिल्लो तो 23.92 अवर्स इन 2023-24. That is a improvement. So तूं जें म्हणटा पळय AT&T losses, Goa is the only state where it has come in a single digit. कोण ना आनी काड आनी पळय. The pending areas related to government and private consumers has also reduced to 24-25 to only 112.8 crores and rupees 44 crores respectively for active consumers. The department has been able to reduce power purchase cost 2024-25 in comparison with 2023-24. Even though the power purchase units have increased by approximately 4%, 23-24 आणि 24-25 कंपेअर केल्या, power purchase cost is almost about 23-24 आमकां कितलो आशिल्लो 2,516 कोटी, तो अंदू 2024-25 2,496 कोटी जालो. म्हणजे it is reduce. Power चड जाली, पण कॉस्ट that तूं तुवें जो पॉयंट मारिल्लो पळय आमी वयली पावर घेता हें करता तशें कांय ना. The department has been successfully in maintaining low infrastate transmission and distribution TD losses over the year. The losses for the year was 7.67 as against the approved losses of 7.95. The losses for 23-24 was 8.18%. Increase in peak demand. Also increase in peak demand आशिल्लो तो सुद्दां आमी मेंटेन करून आमचो 2022 815 आशिल्लो तो 2024-25 an increase of 12.1%. The average increase of load is about 6% per year. हांव नको तुका तो 11% खंय मेळ्ळो तो, पण I will check that because two answer in one हें is not allowed. जर ते कितें चूक एकादली कितें प्रिंटींग मिस्टेकूय जावंक शकता ती, कारण ही सुद्दां पळय 6 पॉयंट हें दिला 6%. It is 6% per year. So during 11, you only said that it is 11%. हय म्हणजे हे सारको आसा न्ही, 7% दिलो तो सारको आसा. 11% तुवें कितें वाचलां I don't know, हांवें कांय पळोवना 11%. I kept money. Department has been successful in meeting with the increasing demand of the state by introducing a new power infrastructure and also upgrading the existing infrastructure within the state. The peak demand कसो आशिल्लो आमचो 21-22 704 मेगावॅट आशिल्लो, 22-23 726 जालो, 23-24 781 जालो आनी 24-25 815 जालो. हांव एनर्जी डिमांड्सान उलयना तें. In meeting short term goal of the department, department has undertaken several projects across the Goa. आतां हें करता आसतना आमी ओवरहेड सिस्टीम अंडरग्रावंड केली. Almost conversion about 45.8% of its overhead network to underground cabling. Overhead network जें आशिल्लें 33 kV आनी 11 kV 3736 kilometre underground केलें आमी 3686. ABC जे तुम्ही म्हणटा 617 kilometre, total is 8039 kilometre. Under revamped distribution sector scheme, the Ministry of Power, Government of India works related to loss reduction work were carried out under 10 packages across various locations in Goa at a cost of about 292 crores. Work related to 9 of 10 packages have been completed well before the time set by the scheme. सगळे RDSS स्किमची जी कामां आमकां 292 कोटीची आशिल्ली तितलें आमी कंप्लीट केलें. आनी 11 kV LT network underground cabling installation of new 11 kV RMUs etcetera. The new state of art 2x20 MVA 33 kV substation at Tuye is commissioned to cater the industrial load of Tuye industrial estate and surrounding area in well advance. The electricity department has also carried major works for strengthening of transmission network in Goa. The work includes 220 kV double circuit from 400 220 kV Dharbandora substation to 220 kV Sheldai substation has been successfully charged along with commission of the 220 kV new bay at Sheldai substation. The 220 kV received from Western Grid at 440 by 220 kV Kolwari substation can now be routed to Sheldai substation, thereby enhancing its power availability and reliability. A new 63 MVA 220 33 kV power transformer along with fully digital outdoor 220 GIS and 33 kV AIS switchgear has been commissioned at the Thivim substation at the projected cost of 66 crores. Work for upgradation of new 220, 110, 33 kV, 63 MVA transformer at Ponda substation, total cost of project is 67 has been commissioned. हो पयर केला आमी कमिशन, आमी ताचें इनॉग्रेशन सुद्दां करूं ना, कित्याक लोकां खातीर आमी तो केलो. फोंडेचो आमचो वॉटर मिनिस्टर सदांच सांगतालो तो कंप्लीट कर आनी कमिशन कर म्हणून, आनी त्या प्रमाणे तो सुद्दां कमिशन केलो. आनी आमकां जाय सुदारणा. Work is also in progress for replacement of age-old 30 MVA, 130, 10, 33 kV power transformer at Ponda substation with new 40 MVA transformer at a project cost of rupees 14 crore. The upgradation, the upgradation of 220 kV PXR line from 220 kV Ponda substation to 220 kV Shelde substation at a cost of about rupees 46 crore is completed, and this will improve flow of power between two main receiving substation in Goa, that is Ponda substation connected to western grid at Shelde substation connected to southern grid. Naturally, South Goa's of the power improvement आसा पळय तो हें कंप्लीट जाले बरोबर तुमचो जातलो. The work of 363 MVA 220 33 kV state of art GIS substation at Saligao along with 220 kV double circuit line from Saligao is in progress and is expected to complete by the year end, the cost of rupees 370 crore. जे आमच्या सालिगांव MLA आतां उलयता आसतना सांगिल्लें. In line with the medium and long term goals of the electricity department to achieve digitization and automation, the department has initiated the following steps. The work order has been placed for replacement of 7.5 lakhs prepaid smart meters across the state of Goa to include consumer meters, substation meters, and distribution transformer. The meters will be replaced in phases starting from government installation, substation, distribution transformer, industrial consumers, followed by commercial, domestic consumers. The consumers will have convenience of knowing its real-time consumption through app that will also provide other information such as energy consumed day-wise, weekly, monthly payment option, etc. The new 220 substation at Saligao is a state-of-art GIS substation to include SCADA to remote monitoring and control of substation. Substation automation system has been introduced in the upgrade 220 kV substation at Ponda and 110 kV substation upgrade at Verna and Thivim. Digitization in substation has been introduced in Ponda, making it in the first digital substation in Goa. Speaker sir, Sudin, just a minute. Speaker sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. I say it. I say it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Electricity Department is working on implementation of battery energy storage system project that will assist the state in demand side management by storing low cost power during a daytime and using it during the peak hour. The Electricity Department also plans to implement SCADA across the state of Goa with control room in Altino Panaji under phase 2 of RDS scheme. The department also placed order for implementation of ERP for the department under RDSS. The implementation will commence by September 2025. The current version of SAP, that is ECC, will be upgraded to RISE with SAP S4 HANA, wherein all the users will be able to work with easy. SAP S4 HANA offers significant advancement over the older SAP ECC, including faster data processing through the in-memory SAP HANA database, simplified data model, enhanced user experience with SAP Fiori, and improved analytical and predictive tools. In a consumer-centric approach, the Electricity Department has been committed for transforming people's issues to solution. Department has initiated a number of steps under easy of doing business and otherwise to develop a consumer-friendly approach. This includes online application service for ST new connection has been introduced at the department website and on the Goa online portal of Government of Goa. The number of mandatory documents required for availing new connection has been reduced to 2. Electricity Department has aligned timeless for release of new connection to urban and rural consumers as per the guidelines issued by MOP. The monthly bills issued to the consumers are simplified as per the direction of MOP. The translation in the local language is available in the website. Electricity Department has implemented grievances redressal portal on the website in order to enable the consumer to lodge their grievances related to new connection, payment matter, theft of power, power interruption, etc. Operation and maintenance, including troubleshooting activities, are very critical to ensure reliability in supply and enhancing the life of the equipment. Besides carrying out routine maintenance activities, department has initiated additional steps for easy of maintenance to ensure quick detection of fault and faster restoration of the supply. Electricity Department has procured single-phase fully automatic van-mounted underground cable fault locator along with 10 delta and partial discharge for location fault on low, medium, high voltage power up to 33 kV cable network and also checking the healthiness of the laid underground cable. The van-mounted cable fault locator will assist in faster detection of underground cable fault, resulting in faster restoration of power supply to the consumer. Locator has determined over 380 cable faults in last 1 year. Department plans to purchase another cable fault locating van in the following year. The Electricity Department has hired 12 numbers of crane mounted trucks of 15.7 tons capacity and 38 numbers of sky lifter with insulated bucket of capacity 250 kgs. One crane mounted truck will be provided for each division for repair and maintenance work, whereas one number sky lifter will be provided for each subdivision for replacement of street light. 108 numbers of vehicles for restoring of faults and another 213 numbers of vehicles are provided to the staff for carrying out various other activities related to O&M and project. The electricity, पयलीं तुमी सायकलीन भोंवता म्हणटाले, ते आतां सायकली ना, ते त्या खातीर तांकां गाडयोच दिल्या. चडशे लोकांक गाडयो दिल्या, लायनमॅनाक तांकां हें दिल्या. The electricity department carries out the maintenance of the street lights and also install new street lights in the state of Goa. Presently, there are about 2,70,178 numbers of LED fixtures of various rating and 6,800 numbers of CCMS panels, which are maintained by the department. The total number of fixtures installed by 24-25 is 15,205 numbers at new location. ह्या खातीर आमचो सेंट्रलायज स्ट्रीट लायट सेल आमी चालू केला under the training of the staff. The public street lights that are handed over to the electricity department by other government department, corporation, as per guidelines laid down in the street light policy are also maintained by this department. Department levies duty to its consumers for the maintenance of the street light under the Goa Public Lighting Duty Act 2021. The total amount collected from the consumers under the Act is rupees 32.4 crores during the last year. The electricity department have been issuing notice in the local newspaper for relocation of meters for easy of access. As per Regulation 5.125 of Joint Electricity Regulatory Commission, Supply Code 2018, it is essential that the electricity meter located at the consumer premises is easily accessible to the meter reader for recording the energy meter reading. The consumers are given sufficient time till 28 November 2025 for shifting of the meters, and they are also reminded through monthly advertisement in the local newspaper. The department cares about its staff, ensures that all is done for their well-being whilst working in the department and otherwise. The Electricity Department launched the Goa Electricity Department Compensation Scheme for the line staff of Electricity Department, Government of Goa, for payment of compensation to the nominee of the staff for accidental death caused whilst on duty, and also for payment of compensation to the staff suffering grievous injuries due to the accident caused whilst performing their duty. The insured amount is rupees 20 lakhs in case of death or total disablement, and rupees 11 for 11.25 lakhs for partial displacement. 15 numbers of employees have lost their lives whilst in service from 2018 till date. Besides providing compensation, the government has provided jobs to 13 employees on compassionate ground. The line staff are provided with personal protection equipment and safety kit, such as safety shoes, helmets, safety belts, whilst working at site, discharge rods, steel rope, FRP ladder, tool kits, etc. Department ensures that all line staff are trained on all safety, including safe safety practice and utilization of safety gears along with first aid at its training center at Ponda. Yeah. There is a training center also. After Naka is the dude. The department has conducted numerous technical safety and behavioral training. The department has conducted numerous technical safety and behavior training for all its staff at the revamped training center of GED and has also nominated its staff for various training sessions held across the country. The training sessions are conducted across the level of staff, both technical and clerical. आज पासून सेफ्टी टोटल ह्या वर्सा 2024-25 सेफ्टीक 1730 भुरग्यांक ट्रेन केले. टेक्निकल 604, सायबर सेक्युरिटी 13, मॅनेजरियल 102 आनी एडमिनिस्ट्रेटीव 200. सो तुमचें कितें उलयतालो पळया की आमचें ट्रेनींग सेंटर ना, आमी करना. हांव उलोवना कित्याक तुका डिस्टर्ब जातलें म्हणून. We are doing that आनी it is at every month we do that. State Design Agency of the Electricity Department is actively involved in ensuring energy conservation and energy efficiency within the state of Goa. State Energy Efficiency Action Plan has been launched for state of Goa, wherein various avenues of energy conservation and energy efficiency identified for all government departments of the state and action plan identified to achieve it. Revenue and expenditure. Revenue collection for FY 24-25 has increased to 3,521 crores from 3,159 crores during the previous financial, an increase of 11.5%. हो पळयला आसता 11.5% increase of revenue तो अंदू जाला आमचो. आनी department utilize 97.35% of budget allocated to it during 24-25. Viresh Borkar सांगा आमी बजेट एलोकेशन युटिलायझेशन करुना म्हणून. हें answer. We have utilize 97.35% capital expenditure. Imagine कर बजेट प्लॅनिंग. विविध स्किमी आसा आमच्यो. Schedule caste development scheme, infrastructure development through electricity, normal development scheme, system development improvement scheme, strengthening of 220 kV transmission network, underground cabling scheme, provision of 14,500 lakhs have been made for work of conversion of existing overhead network ground cabling, 3 Sheldem Wade feeder, 11 kV Sange feeder, 30 kV double circuit Sheldem Pondemar and single circuit Sheldem Savade feeder, 11 kV Curtorim feeder, 11 kV Mandopa feeder, 11 kV MVS feeder, 11 kV Navelim feeder, 11 kV Keri feeder, 11 kV city feeder, 11 kV Nagzar feeder and 11 kV Dhargal feeder. 145 कोटी रुपया आमी दिले. 30 कोटी रुपया स्काडा आनी ऑटोमेशनाक दिल्या. चालू आसा काम. SCADA everywhere we are putting SCADA meter. Sub transmission and distribution improvement scheme, system strengthening work and revamped distribution sector 97 crores. आनी provision sub transmission distribution improvement scheme 65 crores. Prepaid for smart meter installation project आमी फक्त 15 कोटी RDS स्किमींतल्यान सद्या मोडटा. Infrastructure for public street lighting 25 कोटी मोडटा. The electricity is deemed transmission and distribution licenses for Goa state of Goa. The major allocation of power is from central sector generating status of NTPC Limited, MPCI. The long-term power purchase agreement have been executed. The present total allocated share with the effect of 1st June 2025, inclusive of that from unallocated capacities of the central sector generating station is 650 megawatt. JERC has issued a green energy tariff order on 8th July 2024 for the state of Goa. Underground cabling थिंगा ते लिस्टाक गिरदोली चांद्रा आहा आसा दिता म्हाका तुका दिता मागीर दिता मागीर तूं चीफ आहा थिंगा मातशें ते मातशें करपा लाय बेगीन. JERC has issued tariff of 0.89 unit for consumers opting for the it. This tariff is an additional charge on the existing electricity tariff for consumer opting for green energy, thereby contributing to an additional revenue for the department. Electricity Department of Goa ED has complied over 100% of the RPO target specified by JERC for FY 24-25 by purchase of physical power and renewable energy certificates. As far as staff is concerned, सगळ्यांनी म्हटलं जो कमी स्टाफ आसा सगळे इंजिनियर्स आमी भरता. इंजिनियर आमचे ऑलरेडी ती नोटीस पब्लीश जाल्या. बाकीचे जो बारीक स्टाफ जाय तो वर्क चार्ज एस्टाब्लिशमेंटांतल्यान भरता. उरलो तो मिटर रिडराचो जो इश्यू आसा जो विलेज वर्करान काडिल्लो तो इश्यू हो फक्त तुजे पुरतो मर्यादीत ना. हे मिटर रिडर जे घेतल्या पळय तुवें ते 2014 घेवना ते 2012 पयलीं घेतल्या आनी कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमीचेर घेतल्या. तेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टीम चलता ना. 2012 पयलीं घेतल्या सांगला तुमकां 2012 पयलीं घेतल्या ते म्हजे म्हायती प्रमाणे. एनिवे रेग्युलरायज रेग्युलरायज करपा खातीर सीएमान एक स्कीम केल्या, दुसरी स्कीम करता म्हणून आमकांच कॅबिनेटा एश्युरन्स दिला. आनी दुसरी स्कीम जी येतली ते कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर जे आसा ते सगळे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्सां तो सबंद गोंयांत दुसरे डिपार्टमेंटाचे जे आसा तातूंत सुद्दां लक्ष घातलां आनी तातूंतल्यान ते जातले अशें ताणें नमूद केलें. त्या शिवाय वर्क चार्ज एस्टाब्लिशमेंटांतल्यान जे कितले आमी तातूंत घेवंक शकता पूण थंय परत एजाम दिवची पडटली. एजाम दिवन थंय कोण स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान थोडे पोस्ट काडल्या एक्झिस्टिंगाक रेग्युलरायज करूं ना. स्टाफ सिलेक्शन ह्याने काडल्या तातूंत ते फिट जातले की ना हें म्हाका खबर ना, कारण तांणी ते एजाम दिवपाक जाय. वर्क चार्ज एस्टाब्लिशमेंटान जे कोण फिट जावंक शकता तातूंत आमी घेता. आनी एपार्ट फ्रॉम जी स्कीम मुख्यमंत्री काडटलो आतां त्या सेशनाक काडटलो काय ना आतां काडटलो इमिजिएट काडटलो. जशें म्युनिसिपालिटीची केली तशेंच बाकीची केली आमच्या डेली वेजीस आशिल्ले ते तांची केली तशीच ही स्कीम ताणें करता म्हणून सांगल्या. तें एश्युरन्स आमकां ऑलरेडी इन the house हांव दिता. ह्या सेशनाक येतली काय? डेफिनेटली आतां येतली ती, केन्नाय येवंक शकता. 2 म्हयन्यांत केन्नाय येवंक शकता. आनी ह्या सेशनाक ती येतली हें सांगूंक शकना, कारण ह्या सेशनाक 4 दीस उरल्या. ह्या सेशनाक ती येवपाची गरज ना. तें कॅबिनेट डिसिजन आसा, खंयच्याच सेशनांत येवपाची गरज ना. कॅबिनेटात ते पास करून तें घेवचें पडटलें आनी तें जर कॅबिनेट एप्रुवल जालें जाल्यार तें एज लिमीट सुद्दां जातलें. त्या बद्दल दुमत ना. आनी डिविजन 10 तो इश्यू काडलेलो पळय टी एन डी ए तो मातसो क्लियर करून उडय. कित्याक लास्ट टायमूय आमी इश्यू घेतलेलो. Division 10 T A and D A तांकां अलावन्स मेळना. तो 2015च्यान पेंडींग उरला 2021 पर्यंत, मागीर तुमी बंद केलो. सो तो सॉल्व कर मातसो तांचो. माननीय आमदार निलेश काब्रालान म्हजो एक normal digital meter can be converted, म्हाका आन्सर दिवपाकूच जाय. Normal digital meter can be converted into smart meter by installation of communication module अशें म्हटलें. This is not correct as per my engineers. This is a smart meter has 2 main features, 2-way communication and 1 and 2 is connect disconnect feature. Both the above features are not possible with the digital meter. Even we install a communication model to a digital meter. Besides this, smart meter has many more features such as real-time communication, TOD time of day features, and which are programmable. Additional parameters and theft is possible in the smart meter. Data analytics is easily possible with smart meter, thereby optimizing the power cost. So, ह्यो गोष्टी prepaid smart meter आसा त्यो तुका डिजिटल मिटरान ना. दुसरी तुवें एक गजाल सांगली की जे लायनी येता तातूंतल्यान आमी अमके मेगावॅट 2000 मेगावॅट म्हणटा, तुवें ते सगळे जे वोल्टेज आसा ती एड केल्या आनी आमकां दाखयल्या. मेगावॅट न्हय ते, तुवें वोल्टेज जी येता 11 kV 220 kV ते सगळे डबल केले आनी आसा ते सिंगल आसा ते सिंगल केले आनी ते हांगा उलयला. हांव ते तुका डिस्टर्ब करपाक म्हाका नाका आशिल्लें. ना ना, पूण तूं सद्या सद्या तुगेली हांव उलोवना कित्याक तुका म्हणलें वायट दिसतालें. हांव सद्या स्पीकर सर मंत्रीन आमकां सांगचें सद्या कितली आहा तुगेली 850. सी आमकां जितली जाय त्याचो हें आमी सादारण ना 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 सद्या कितली आहा तें सांग तूं म्हाका. 850 आमकां इजिली येता. आनी आतां हेज्या टोटल कपॅसिटी कितली आहा आमकां इन फ्युचर? इन फ्युचर नाका, सद्या how much you can get? आतां आतां आमी 750 पर्यंत हाडूं शकता. कितले? 750 ते 850. ना तेज्या मायज आहा, मायज आहा. पळय खंयचे 750 घेवपा जाता आनी तितले आहा तितली आहा. आतां मायज हाडूं जाता, डबल हाडूं जाता. एक लायन तुगे डिफंक्ट आहा, चलना ती सिंगल फेज. डिफंक्ट आसा ती पयलीं तुमी दवरिल्ली. तूं आहलो मरे एशी सांगले तुमी दवरली, तूं आहलो. म्हाका दिसता ऑल the points तांचे जर कितें आनी उरल्या गिरदोली फिडर आनी बाकीच्यांनी जे कितें HTLT line मागल्या अंडरग्रावंड केबलिंग मातशें बेगीन करपाचो मनोदय सभागृहांत व्यक्त करता. प्रत्येक मनशान चीफ मुख्यमंत्र्याचें आनी म्हजें अभिनंदन घेवा. हांव उल्टा खुशे. येस स्पीकर सर एकूच आनी आनी कांय नाका, हे सगळें सारकें एकूच एश्योरन्स जाय की लायट गेली जाल्यार कंज्युमराक तूं हारीक वतले, कंपेन्सेट करतले. हे एक दी हेर सगळे तुका जाय ते होंड जाय ते कोर जाय तूं दीस लायट दिनाका, पूण कंज्युमराक कंपेन्सेशन दी, हे एश्योरन्स दी आनी सगळे खुशाल. आमची जी कॅपेसिटी आसा ती 870 मेगावॅट आसा. आयका आमकां 870 मेगावॅट हें घेवं शकता. आतां तन्मार आयिल्ल्यान आमकां आनी 1200 मेळूंक शकता वेस्टर्न ग्रिडांतल्यान. दुसरी बाजू बाब विन्सी सांगता पळय ते कितलेंय करपाक जाता, पूण ताणें त्याच प्रमाणे ताणें सांगचें की बाकीची कनेक्शन तें करता जाल्यार सगळ्यांची कनेक्शनां काडची पडटली आमकां, जे पयशे पे करना जाल्यार तांचें कितें करपाचें तें ठरया आनी मागीर या म्हजे कडेन. कितें घुसपायत तूं आतां? हांव घुसपायना, हांव खरें उलयतां. कितें म्हणटा तुगे संस्कार? 3 म्हयन्याचे जर पयशे भरूना जाल्यार ताची कनेक्शनां काडची पडटली म्हाका. वाड्या लोकां जरी तर लायट ना तेजे पयशे नाका. मातशें कितल्यो इंडस्ट्री आसा आमकां टायमार पेमेंट करना. आमी ताका 3 इंडस्ट्रीचे उलयता आमी. कॉम्पेन्सेशन कॉम्पेन्सेशन तुगे गांवांत लायट ना तेंगे पयशे काडनाका. सगळ्यांनी सारकी बिलां जे कोण पे करता तांकां कितें हेल्प करूं शकता ते आमी करता. हेल्प नाका. पूण जे मनीस बिलां पे करना थंय आमी गांवां लायट गेली, लायट गेले पयशे गांवां वाड्या लायट गेली जाल्यार ते वाड्या लोकांक तेजें बील येवपाचें, तेजे भाशेन आमकां कांयच लागू. अरे एश्युरन्स जाय कांयच नाका. सगळे प्रश्न आमी आन्सर केल्या प्रत्येकान. लोकांचें आमचें अभिनंदन केलां प्रत्येकान. हें जें एश्युरन्स आसा आनी मातशें चड काम केलें नंतर हें एश्युरन्सूय दिवया. येस, आतां दिल्ल्या वळेरे प्रमाणे 8 A B C D E F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 76 आनी 86 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानान घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटल्यांचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्यांचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 76 आनी 86 सभाघराच्या मतदानान घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 76 आनी 86 मंजूर जाल्यो. सरकारी विधेयकां. The Goa Shops and Establishment Regularization of Employment and Conditions of Services Bill 2025. आतां आतांच्यो मंत्र्यात श्रम आनी रोजगार मंत्र्यान सभागृहांत the Goa Shops and Establishment Regularization of Employment and Condition of Services Bill 2025 दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, yes. I request for leave to move the motion to introduce Bill number 36 of 2025, the Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Conditions of Service Bill 2025. प्रश्न असो आसा, the Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Condition of Services Bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. The Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Condition of Services Bill 2025 सभागृहात मांडला. आतां श्री आतंशू मनसरात मान्य महसूल मंत्र्यान सभागृहात the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025 दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce Bill number 39 of 2025, the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025. प्रश्न असो आसा, the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मांडचें. Yes, sir, I introduce the bill. The Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025 सभागृहात मांडला. The Goa आतां श्री आंतोनी मनसरात श्री वसूल मंत्र्यान the Goa Regulation of Unauthorised Construction Amendment Bill 2025 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce Bill number 40 of 2025, the Goa Regularization of Unauthorized Construction Amendment Bill 2025. प्रश्न असो आसा, the Goa Regulation of Unauthorised Construction Amendment Bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आनी मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa Regularization of Unauthorised Construction Amendment Bill 2025 सभागृहात मांडला. माननीय श्री विश्वीत राणे शहर आनी नगर विभाग मंत्र्यान विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the bill number 32 of 2025, the Goa Tax of Infrastructure Amendment Bill 2025 to be taken into consideration. प्रश्न आसा, विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. Can you explain? Yes. Let him explain. Because this is only subsection 5 of section 3 of the above act. Basically, the infrastructure tax. 50%. Infrastructure tax that used to be paid in the, initially is now 50% is taken now. We had promised in budget. It was assurance given by Honorable Chief Minister in the budget. क्रेडाचे कायदो इंडिव्हिज्युअली कोणाक ना क्रेडाचे रेप्रेझेंटेशन आशिल्लें, क्रेडाचे रेप्रेझेंटेशन आशिल्लें आनी तेणी रिक्वेस्ट केल्लें that you instead of taking 100% you take 50% initially and 50% before occupancy. Ease of doing the business. ना ease कसो जालो? Because sir दोन इशू आहा. इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हणटा कित्याक हाडिल्लो? इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स हाडिल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड करपाक. आतां हे कितें करतात? इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेतात, मागीर तुजो ट्रान्सफॉर्मर तूं हाड म्हणटा आनी कितें तूं हाड, हें सगळें तुमी एक्स्ट्रा लोड घालीत आहा. मागीर सगळ्या कडेन तुमची हें आहा, स्लॅब आहा, ते स्लॅब बी सगळें पळोवन तांकां ते क्रेडायक नाका जाला ते म्हणटा अर्द आतां दिता अर्द मागीर दिता, कंप्लीट जातकच अशें सारांश असो तो. Because explanation करपाक it's basically to take divide the infrastructure tax into two parts, before occupancy and initially when it's taken. So will there be any change in the assessment of the rate? Determination will be the same. ना, तो फकत दोन installment. Same, दोन installment. Same. Same, same. Nothing. It is two installment. No exemption. 50-50. तुमची मरे मातशी स्पीकर सर म्हाका दिसता हांची रेट चड जाल्या. बिल्डरान अशें केन्ना मागूंकूच नासलें, आतां कित्याक मागलें? हांव एक एग्जाम्पल मांडपा सोदिता. स्पीकर सर, हांव एक एग्जाम्पल मांडपा सोदता. फॉर एग्जाम्पल DLF ज्या in Reis Magos, they got the technical clearance in 1996 and paid infrastructure. And paid infrastructure tax in 1996 of 1 lakh rupee. Those villas are now sold for 50 crores rupees. Where is going individual case? Why I am telling you? ना ना ना, ही जी रेट तुम्हाला फिक्स करताय 15 वर्सांनी ते कंप्लीट जातले. How are we going to give a justification? How are we going to give justification? I think point मांडपा म्हाका, let me talk. You all can always say that it is valid or not valid. I think give me a chance to talk. Private university आणि biodegradable bill. Just one clarification. I just want one clarification. By making 50% in two installments, 50 and 50, how does that benefit the government? Because right now the government is getting full amount, 100%. How does it benefit? Vijay sir, एक minute. मागीर तूं answer. Speaker sir, हे पळय बिल हाडलां, हे म्हज्या कारणान this helps the construction industry which employs largest number of people in the state of Goa. आज सादारण एक मनीस घर बांदपाक गेलो, जाग्याचेर पिकास मारचे पयलीं ताका सगळे पयशे भरचे पडटा. तूं पिडीए वच, पिडीएचें licence, development fee, infrastructure tax, municipality वच, पंचायती वच, तांच्यो फी भर, कन्वर्जनाक वच, कन्वर्जन फी भर, लेबर सेस आहा तें भर, आनी मागीर पिकास मार. म्हणजे कितले पयशे भरचे पडटा. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स पळय आहा, हो सपोज तेन्ना जो पळय इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लायिल्लो, that time I was also the part of this house. Intention was that infrastructure will be made available to the people who construct. ते मागीर जालेंच ना. हांगा हांगा असेंब्लीक रिकॉर्डाचेर आसा. The then Chief Minister said that we'll prepare a scheme and try to help as provided in the act. Infrastructure taxाचो तो act आहा, तुमी जर प्रोवायड केल्ल्या. Anyway, this is a good step. बजेटाक प्रोवायड केल्लें आशिल्लें आनी I think at least लोकांक रिलीफ मेळटली. 50% डेव्हलपमेंट परमिशन जालें, 50% भरपाचें, कंप्लिशन जातकीर 50%. पिकास मारचे पयलीं तुमी सगळे पयशे भरा म्हणटा, पिकास कसो मारप लोकांनी? बांदप कशें? करपास. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. एक एक आमी एक प्रोविजन एक हें हाडिल्लें मदीं की गोंयकारांची घराक इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लावप ना if it's 500 metre, हें आमी मदीं हाडिल्लें. ताजेर कितें तरी लॉ डिपार्टमेंटाक गेलें आनी तें उरलें. आतां हातूंत बिल्डरांक फायदो जाता, नो डावट बिल्डरांक फायदो जाता. कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्रीन एम्प्लॉयमेंट आहा, गोंयकार बिल्डर आहा, no issue. Speaker sir, आज सगळ्यात व्हडले बिल्डर आहा ते भायले, गोंयचे न्ही, आनी ताजे पयसो भरपूर आहा. ते बाब विजय सरदेसायान सांगलेलें आसा, मुख्यमंत्रीन जेन्ना एश्युरन्स हावसान दिल्लें आनी हे नवो कायदो मुख्यमंत्री हाडपाचे आहा, जे गोंयकाराक तेजो फायदो जातलो. आनी गोंयकाराक कसो फायदो जातलो? ह्या बिलाच्या सांगना आमी आमी नवीन हाडटा जो गांवांत घर बांदतलो पळय न्ही ताका सगळें is करून गांवांत घर बांदपाक परमिशन ताका आमी दिता. पंचायत एरियेन घर बांदपाक करून दिता. इतले दोडाबाजी इतले न्ही करून दिता. सर आमी एक हें हाडिल्लें लॉ डिपार्टमेंटा कडेन तुजें बील गेलां आसतलें, हांव मंत्री आसतना हाडिल्लें की गोंयकार म्हणून जर तूं प्रूव करता म्हळ्यार ग्रँडफादर तो तो ओरिजीन म्हणटा पळय तें दाखयलें जाल्यार 500 मिटर प्लॉट आसलो आनी तुजें जर घर आहा सिंगल फॅमिली ड्वेलिंग तें तुका इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स झिरो आसतलो. स्पीकर सर आत्तां आमी जे हाडला पळय न्ही 1972 पयलीं सनद दिली आनी 1972 पयलीं घर रेगुलरायज म्हटलां. आतां आमची फुडली स्टेप जी आहा पळय न्हू ती तीच आसा. तूं मोडून घर बांदतलो आसत किंवा गांवांत घर बांदतलो आसत ताच्या खातीर जे आहा पळय न्हू तें नवीन बील जें आसा तेंच वेगळें तें नवीन बील आमी हाडटा तें करता. येस. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. शार नगर नियोजन मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Yes. Bill Sir, I request to move the bill number 32 of 2025, the Goa Tax of Infrastructure Amendment Bill of 2025 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa tax on infrastructure amendment bill 2025 मान्य जाल्यात. Yes. This next bill which is coming, I had requested you on Friday, keep it on Wednesday. I said Wednesday, okay म्हणला पूण आयज येयले ते. स्पीकर सर अजून आमची बिलां पास जावपाची आहा ताच्या खातीर आमी आयज हाडला. तूं वय म्हणले त्या दिसा आमी कांय वाचना. न्ही तुमी शेनवार आनी आयतार 2 दीस सांगलें रात ना म्हण तूं वय म्हणलें त्या दिसा बुधवार हाड कितें जाता आमी परत आतां ऑलरेडी ही 2 बिलां पास करची पडटली आयची. तांकां टायम दिवया. Goa non biodegradable garbage control amendment bill 2025. Doctor Pramod Sawant माननीय मुख्यमंत्री विधेयक प्रस्ताव मांडतो. Sir, I request to move that bill number 37 of 2025, the Goa non biodegradable garbage control amended bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक सर बिल एक्सप्लेन कर. अमेंडमेंट मूव कर. अमेंडमेंट मूव केला. अमेंडमेंट मूव केला. ऑफिशियली दिला amendment speaker sir. Yes, amendment move करा. Correction, Speaker sir, as part of the amendment, correction in section 2 AD, after the phrase 50 kg, add the phrase per day in clause number 2. And the amendment to section 6 in the section 5C at line 22 of page 5, the phrase concerned police of respective police station be deleted and replaced by the phrase police station concerned. And at line 29 of page 5, substitute the phrase permanently suspended to the word cancelled in clause 6. Yes. आता विधेयकात कलम एक मिनिट. विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकात दुरुस्त्यो आसात. निलेश काब्राल हांणी दुरुस्त्यो मांडल्यो. दुरुस्त्यो सभागृहा मुखार आसात. Speaker sir, the Goa non biodegradable garbage control act 1996 was enacted and published in the official gazette serial number 1, number 50, dated 19/3/1997. The Goa State Pollution Control Board is responsible for regulating the various types of waste, including recyclable, non-recyclable and flammable materials generated from the industries and establishment. Numerous complaints of the illegal dumping and disposal are received. So, also the accidents are being reported in the scrapyard collecting the industrial as well as other waste. The board grants a consent and authorizations under the various environmental laws and regulations, including under the provisions of the Water and Air Act. To enhance the regulations of the non-biodegradable waste and to monitor the and compliances, the board is being empowered by the proposed amendment to the Act to establish an online platform where all the industries and establishment bulk waste generators generates 50 kg per day or more non-biodegradable waste, as well as the waste collector, reusers, recyclers and waste disposing facilities will have to register on the said online portal for transportation, storage, reuse, recycling and disposable of the said waste. This digital platform will bring about the transparency and accountability with regards to handling non-biodegradable waste as well as ensure the safe storage of waste. The amendment in the Act provides for mandatory registration for the waste generator with the Goa State Pollution Control Board and provide power to Goa State Pollution Control Board to regulate and monitor the storage, transference, transportations, recycling, reuse and disposal of waste. Second, empowers the Goa State Pollution Control Board to register generators, waste collectors, recyclers and co-processor of non-biodegradable waste. Third, during the last legislative assembly sessions, and it was discussed to levy the penalty on the vehicle utilized for the unauthorized dumping of waste causing pollution of soil, contamination of the groundwater, surface water, soil and land. The amendment in the Act will give the power to the police official to impound the vehicle used for the legal dumping of waste with the suspension of license for 1 month and a fine of rupees 25,000. 3 months of the second offence with a fine of 50,000 and 6 months of the third offence and a fine of 1 lakh. For offence thereafter, the license of the vehicle shall be cancelled. Amendment to the schedule of the Act, including the additional types of non-biodegradable waste and that are generated in the industry and establishment. Correction in the section 2 and includes the phase 50 kg per day, and in section 5C, it is an substitutions of the phase. It is an concrete police station with the phrase of the police station concern in the bill. Hence, the amendment is the proposed, and the amendment is the mentioned in the bill number 37 of the 2025. Because just one part, substitution of section 5 padeha. Titun in section 5 under subsection 2, it is provided that the bulk waste generator, waste collector, recycler, co-processor to register themselves on an online portal of Goa State Pollution Control Board for carrying out disposal of waste and will have the authorization of this board. Under the substitution of section 5A, in this proposed 5A, only penalty has been retained. However, the punishment with imprisonment for the second offence provided earlier in the existing provision is dropped. Penalty half, titu imprisonment, imprisonment by this there is no deterrent effect on the offender. Na, call to me then. Imprisonment, imprisonment is the main deterrent, no? Binay more te 5,000 आहे ते 25,000 केले ते. Because in B 5A there is increase of fine from 2,000 to decriminalized. अरे अरे काबराली explain दिता रे. स्पीकर सर कडे उलयता. अरे हांव मुगे काबार जाल्ला काबार. अरे तू तू बिलाचे सगळी डिक्रिमिनलायझेशनच्या अंडर काढला ना इम्प्रिझनमेंट मोठे आसपास डिक्रिमिनलायझेशन डिक्रिमिनलायझेशनच्या अंडर इम्प्रिझनमेंट जे आसा पळय न्ही हे काडलेले आसा सगळेकडे काडले बिलाचे काडले सगळ्या बिलाचे कितले बिला केले He knows. He knows about it. He knows. Only one thing. Otherwise, in principle, this is good, even especially to penalize those who are throwing the bags and things in the drain. This is a very good thing. And we had also asked for that. We had demanded that. One thing which I want to just point out in 5C, that amendment which Nilesh Cabral has brought, 5C. Only I would suggest the shall be impounded by the concerned police. I think the word missed there was officer. It can't be by the concerned police station. Police station is a non-entity. So whoever the officer is, it should, whoever be, the, it should be police officer. Not you, a police station can't attach your vehicle. It's a police officer who can attach your vehicle. Then only that one, on the you just have to put police officer, nothing more. Think. But it is there. Police officer. That's it. Only it's thing. Okay. ना okay मुलं police station police station police station is an in-charge is an police inspector is an in-charge. No no no. Speaker sir, I will read it out what the amendment is. The vehicle utilized for dumping of the waste shall be impounded by the concerned police. It's written there. of the then I have added only that that phrase police station concerned. Why the question does not come, Speaker sir? It is very clear. Please. By the concerned police of respective police station, in the, I have added police station concerned. What is wrong in that? No, no, police. Police is there in front of that. No. You must know that. Speaker sir, I'll tell one thing. Let us look at section 207. I'll just give you 207 of the Motor Vehicles Act says that any vehicle can be impounded by a police officer or a motor vehicle inspector, authorized officer under motor vehicle, not by the transport department. It's not like that. I'm only correcting. So your law is correct. It's, the thing is by the concerned police officer. And I'll tell you one more thing. I'm not said the PI, because in the police station you can have a PI, you can have a PSI, you can have an ASI, anybody. Miss Police. Concerned police officer of, the word got missed while typing it, I feel. By concerned police, just in the word, insert the word officer of respective police station. Remaining is the same. Because sir, it is police is written on that. Officer, not required. You can put no problem. In my amendment only you can put, sir. Yes. Police officer, police officer. With that police officer word, we are passing. Police officer, police officer of concerned police station. No problem. Police officer. एक पॉइंट ऍड करूं. स्पीकर सर, आता खुबशे पॉइंट बरे आसा, पण मेन जो आसा स्क्रॅप यार्ड, इन्क्लूड स्क्रॅप यार्ड ते घेवंक ना. स्क्रॅप यार्डाचेर एक्शन जातली म्हणून वेस्ट कलेक्टर बाकीचे तुम्ही मेन्शन केला, पण स्पेसिफिकली स्क्रॅप यार्ड म्हणून घालू ना तुम्ही. आसा न्ही रे, भितर आसा. हांगा पळय, the bulk waste waste collector itself is a scrap yard. आनी तो वेस्ट कलेक्ट करता, ताका सेपरेट स्क्रॅप यार्ड घालपाची गरज ना. आनी तितून comes under the category of the waste collector. आतां तितून ऍड करता डॅमेजींग एनवायरमेंट जो आसा पळय तो तितून पॉयंट ऍड करूं ना. कित्याक आतां कितले स्क्रॅप यार्ड तुमी पळयला शेतांनी बीन आसा. न्ही, तो ऍड करून म्हणजे आमी ताका बॅन, ताका पयलीं रजिस्टर करून घेता आनी he wants to follow the norms of the Goa pollution control board. Register जालें जाल्यार फाल्यां तो ना ना, हें तर तुका सांगता हांव, कारण तो जेन्ना गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन रजिस्टर्ड जाता तितूर जे सगळे norms he wants to follow as per the Goa pollution control board. म्हणटा उपरांत तूं शेतां पिड्ड्यार उदक पिड्ड्यार ताका करूंक मेळचें ना. Okay, one more thing, जो फ्लायिंग स्क्वॉड आतां तुमी पळयता बाकीचे एका फ्लायिंग स्क्वॉड आसा जो कलेक्टरा कडल्यान, सो हेकाय इम्प्लिमेंट करपाचें फ्लायिंग स्क्वॉडाचें. कित्याक हांवें तुमकां लास्ट टायम केस दाखयल्ली की कशें गार्बेज डंप करता पुलीस, पुलिसां कडेन तशेंच इश्यू आसता, पण फ्लायिंग स्क्वॉड डिप्लॉय कॉल केलो. आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पावर दिल्या, जे वेस्ट जनरेट करता, वेस्ट कलेक्ट करता, म्हणजे खंयच्याय इंडस्ट्रींतल्यान जेन्ना वेस्ट जनरेट जाता पळय न्ही, तेकाच पयलो रजिस्टर्ड जावपाक जाय. ना ना ना, आमी हांव कितें म्हणटा, फ्लायिंग स्क्वॉड कॉलिंग नंबर आमी दोन कडल्यान कंट्रोल करता, एक through our waste management corporation आनी दुसरें to the Goa pollution control board. आमी empanelment of the contractor waste management कॉर्पोरेशनान थंयसरूय केला, so that municipality panchayati coming under there. आतां इंडस्ट्रींतले in future those who are the empanel with the waste management corporation आनी with the pollution control board, ह्या दोन्ही कडल्यान तांकां मॉनिटर जातलें. हांगा वेगळो गरज ना, म्हणजे एक सुद्दां इंडस्ट्री किंवा एक सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टर, एक सुद्दां कलेक्टर हो अनरजिस्टर्ड उरचो ना, so that we can monitor through both the organization, through the pollution control board and the waste management corporation. That is okay, but yes, flying squad should be included so that कितें call गेलो flying squad वेगळी गरज ना. स्पीकर सर कितें जाता, flying squad direct TCP जो फ्लायिंग स्क्वॉड तो TCP जो 100 नंबर मारला ताका फ्लायिंग स्क्वॉड म्हणना 102 which Nilesh Cabral bought, I think that can be kept off cancelled instead of suspended. They cancel mulla instead of suspended, that can be accepted. Which you have seen that word, last word Uttara, vehicle shall be permanent. Page number? No, page 5. The last Uttara hai, suspended. Nilesh Cabral suggested cancel. That can be accepted. No, that should be accepted. Yeah, it should be cancelled. Because sir, माझे अनेक आसा actually ताका दृष्टी ना बिलाक, पूण माझे लँग्वेज करेक्शन मातशें हांव ऑनरेबल सीएमान स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्शन रिजन्सा भितर जे प्रोवायड फॉर बरयलें, फक्त प्रोवायड्स फॉर मातशें तें it is not in the bill, it is not for the part, it is for the कितें वाचता तेन्ना मातशें. This part can be accepted, so I am just pointing out that word can suspended should be substituted with the word cancelled, what he has said is provided. ना, आनी एक ओके, आनी एक रिक्वेस्ट आसली, मेन रिक्वेस्ट आसली की पुलिसांक एक्शन घेवपाक जाय. ते एवरी टायम कितें करता, तांकां कोण तरी जाय, विटनस जाय म्हणटा, तेंच्यांनी कंप्लेन घालपाक. सो पुलिसांक डायरेक्शन दिवपाची, तेंच्यांनी एक्शन घेवची म्हणून एज पर आतां तुमी इन्क्लूड केल्लोच आसा. सो ते इन्स्पेक्टर हो अमेंडमेंट पास केल्या उपरांत आमी नोटिफिकेशनाचो प्रोसिजर कसो यूज करपाचो पळय न्ही, हो एकदां नोटिफिकेशन काडटा सो that सगळ्या जाणांक पावर्स ज्यो आहा पळय तेंच्यो पावर्स कळटल्यो. So this bill can be pass. Yes. प्रश्न असो आसा, कलम कलम 2 दुरुस्त्यो सयत 3, 4, 5 आनी कलम 6, कलम 7 दुरुस्ते सयत कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक कचऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. पासिंग. कलम 2, कलम 3, कलम सहित कलम 3, 4, 5, कलम 6 दुरुस्ते सहित कलम 7 कलम अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक कचऱ्याचो विधेयकाचो भाग भाग जाल्यात. पास कर. Passing. Sir, I request to move that bill number 37 of 2025, the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Amendment Bill 2025 be passed. प्रश्न असा, विधेयक मानून घेवचे काय कितें जाका फुडें. Yes. With amended. With amended. Speaker sir, bill be passed with amended. With amendment. With amended. Proposed by Nilesh Kabra. Yes. कलम 7 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिमत्याचो 7 विधेयकाचे भाग जाल्यात. Yes, as amended. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें जाका मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. जाका मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa non biodegradable garbage control amendment bill bill दुरुस्ती सहित मान्य जाला. The Goa Public University Bill 2025. Doctor Pramod Sawant माननीय मुख्यमंत्र्यान शिक्षण मंत्र्यान विधेयक पास करूया आतां. मागीर बिल आमकां एकूच bill I explain. Sir, I request to move that bill number 34 of 2025, the Goa Public University Bill 2025 be taken into consideration. Speaker sir, हांव बिल एक्सप्लेन करता. Under National Education, reason for introducing and passing of the Goa Public University Bill 2025. Under National Education Policy NEP 2020, the UGC guideline for transforming the higher education institute into the multidisciplinary institution, September 2022, envisaged the following three options for the higher education institution as the affiliation system to university shall be discontinued by 2035. So that becoming the degree awarding multidisciplinary autonomous institution, becoming the constituent part of the Goa University, and thorough collaboration through collaborations with the nearby colleges forming a cluster colleges. The bill seeks to provide the third option to the management of the existing government and government aided colleges in Goa to come and to come to an agreement for the formation of cluster colleges, which will be established as a public university of a cluster of colleges existing in Goa through the Gazette notification. This bill seeks to be the umbrella legislation for such public universities. The bill seeks to implement the goal of the National Education Policy 2020, including the multidisciplinary education, imparting quality and industry relevant world-class higher education, for transforming the higher education institutions into the multidisciplinary institution. The object, powers, functions, officers, authorities and functioning of the public universities so established shall be in accordance with the UGC regulations. The bill seeks to ensure a smooth transition of the existing colleges from the college status to university status in terms of teaching and non-teaching staff, student assets and liabilities disaffiliations. The bill shall not impact the Goa University Act 1984 as a special law. Speaker sir, अशा पद्दतीच्यो क्लस्टर युनिव्हर्सिटीज आतापर्यंत महाराष्ट्र आसतले, जम्मू काश्मीर आसतले, श्रीनगर आसतले, अशा वेगवेगळे कडेन अशा पद्दतीच्यो युनिव्हर्सिटीज ज्यो आसा ह्यो फॉर्म जाल्ल्यो आसा. जाय जाल्यार Hyderabad Sindh national college university, Mumbai Maharashtra, doctor Homi Bhabha state university Mumbai in Maharashtra, cluster university Kannur, cluster university Srinagar, cluster university Jammu, अश्यो वेगवेगळे कडल्यो according to the NEP हाका धरून ह्यो क्लस्टर युनिव्हर्सिटी फॉर्म जाल्ली आसा. आमकां NEP 2020 implement जर करतले आसत जाल्यार त्यो युनिवर्सिटी फॉर्म करपाक हें बील आतां पास करप गरजेचें आसा. कारण हातूंतल्यान म्हणजे गोंयांत we are thinking at least minimum 2 clusters should be formed, one in the north, one in the south, and nearby rest all the Goa University will be the remain as the university. आणि ताज्या उपरांत ह्यो ज्यो युनिवर्सिटी बाकीच्यो कॉलेजीस ज्यो आसा जेका ज्या कॉलेजी कडेन हांगासर कोणाकूच प्रेशरायज आसचें ना, कोणूच फोर्सफुली आसचो ना. जेका गोवा युनिवर्सिटीच्या एफिलिएशनाक रावपाचो आसा he should be remain at a Goa University. Those who want to come combine together, the government will give them the fully support to form these clusters. त्या खातीर those who are coming in the north at a one cluster, they forming the one cluster. आनी आमकां आमी जें म्हणटा की नवीन इन फ्युचर म्हणजे इंडस्ट्री रेडी यूथ जावपा खातीर अशा पद्दतीच्या क्लस्टर युनिवर्सिटी अकॉर्डिंग टू म्हणजे टायम टू टायम आमी ज्या पद्दतीन डिग्रीज डिप्लोमा हे सगळे दिवपा खातीर ही नवीन public Goa public university bill 2025 हे पास करप हे गरजेचें आसा. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जालें विधेयक विचारून घेवपाचो. स्पीकर सर, आतां क्लस्टर म्हणटा तूं कितें, basically cluster North Goa South Goa दोन क्लस्टर आसचे अशें तुजें विचार आहा. What is the future of Goa University? हातून अशें जावंक शकता की गोवा युनिवर्सिटीक जे स्टुडंट्स एटॅच्ड आहा ते डिटॅच जातले. सो युनिवर्सिटी गोवा युनिवर्सिटी जी आहा ती विकन जातली. ही विकन करपाक कितें फायदो आहा म्हाका समजना. What is the meaning of cluster? What is the cluster actually and what is the intention behind the cluster? Speaker sir, हांवें जशें सांगलां की न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020 इम्प्लिमेंट करता आसतना आमी गोवा युनिवर्सिटी खंयसरूच विकत करिना. नव्यान नवीन ज्यो ज्या कॉलेजींक गोवा युनिवर्सिटी कडेन एफिलिएटेड रावपाच्यो आसा त्यो गोवा युनिवर्सिटी कडेन एफिलिएटेड रावतल्यो. स्पीकर सर, आतां ऑटोनॉमस इन्स्टिट्युशन्स फॉर्म जावपाक लागलेली आसा, जाका ऑटोनॉमी मेळपाक लागलेली आसा. आनी इन फ्युचर म्हणजे अशा पद्दतीची जी इन्स्टिट्युशन्स एकी कडेन आयली आनी जाल्यार हेंचे क्लस्टर्स जे आसा पळय न्ही, हे क्लस्टर्स रेडी जातले. आमी जेन्ना म्हटलां की आत्ताच्या घडीक आमी जेका म्हणटा की फॉर एग्जाम्पल the म्हणजे engineering colleges all together if they come as a closer, ह्याची policies till now it is not finalise, पण हे बील पास करून इन फ्युचर रेडी आमकां अशा पद्दतीचे क्लस्टर्स करपाक रेडी जाता. म्हणून म्हळ्यार हांवें म्हटलां की जेंकां एफिलिएशन गोवा युनिवर्सिटी कडेन जेंचें आसा तांचें एफिलिएशन गोवा युनिवर्सिटी कडलें कट जावचें ना, ते गोवा युनिवर्सिटी कडेन. एफिलिएशनाचो इश्यू न्ही, एक सिमिलर कोर्स जर स्टार्ट केलो तोच बायोटेक्नॉलॉजी कोर्स गोवा युनिवर्सिटी कडेन आहा, नवी क्लस्टर फॉर्म जाता तोय बायोटेक्नॉलॉजी करता. गोवा युनिवर्सिटीन येवपाचे लोक कमी जातले. Speaker sir, speaker sir, cluster university सुरू करता आसतना what is the purpose? Speaker sir, cluster university सुरू करता आसतना हातूंतल्यान नवीन कोर्सीस सुरू जावचे, this is a intention. आसा ते कोर्सीस सुरू जावचे ना हाजेरूय बी ना ते घाल, तशें जाल्यार ते बिलान घाल की जे गोवा युनिवर्सिटीन कोर्स आहा ते तूं एलाव करचो ना. स्पीकर सर, स्पेसिफाय that, हे बिलांत घालपाची गरज ना. ना स्पीकर सर, आतां ऑलरेडी तुमी प्रायवेट युनिवर्सिटी हाडल्यो, प्रायवेट युनिवर्सिटीनूय लोक वचून गोवा युनिवर्सिटीकूच एफेक्ट जातले. So basically we are weakening the principal university 100% we are weakening it. ना जाल्यार what is the purpose of having so many educational institutions? No, no, no. Autonomy. See, autonomy is what? When Chowgule started in Chowgule College, autonomous thing, the idea was courses which are not there elsewhere. Here there is no specification. Speaker sir, you will start the same course. Speaker sir, आमी तेका तेच सांगता आता जे इन फ्युचर म्हणजे आफ्टर 2035 जे ट्रेडिशनल कोर्सीस जे आसा पळय न्ही, हे ट्रेडिशनल कोर्सीस उरचे ना. आतां आमी पळयता बी वॉक सारकिलो नवीन कोर्स इंट्रोड्यूस जाल्लो आसा, बॅचलर इन वोकेशनल, की हे कोर्सीस ह्या हातूंतल्यान ग्रॅज्युएशन स्ट्रीम भायर येवपाक लागले आसा. पयलीं BBA नाशिल्ली, आतां BBA आयली. आतां recently even though the Dhempe College has started with the been tourism management hospitality course, तांच्यांनी नवीन डिग्री कोर्स सुरवात केलो. सो अशा पद्दतीचे म्हणजे आतां आमी जेका म्हणटा की फ्युचर खंयच्या कोर्सीसाक आसा, जॉब ओरिएंटेड खंयसर आसा, किंवा what is the next future हेच्या खातीर इनोवेशन जायत आसा. आनी त्या खातीर अशा पद्दतीचे कोर्सीस जे आसा ह्यो जेन्ना कॉलेजीस सुरू जातल्यो तेन्ना त्या अशा क्लस्टर युनिवर्सिटींतल्यान नवीन कोर्सीस सुरू जातले. अदरवायज आमी traditionally BA BCom BSc MSc MCom हेच ट्रेडिशनली चालू उरतले. त्या खातीरूच ह्या पब्लीक युनिवर्सिटीची गरज आसा. इन फ्युचर म्हणजे वेरियस इन्स्टिट्युशन्स जी आसा एट प्रेझेंट एफिलेटेड आसलेली for they can after all they can combine. हाजेर खंयसरूच बर्डन जो आसा एडिशनल बर्डन त्या कॉलेजींचेर येवचो ना. ना स्पीकर सर, टार्गेट आहा 2035. आज आमी अर्जंटली आतां हे 11 वरांचेर रातची फास्ट स्पीड मारून आमी पास करतात to create more universities in Goa. आतां तातूंत स्पीकर सर फुडें हें पसून जर तुजें आमी एग्री जाले आनी तुमी बुलडोज पसून केलें जाल्यार फुडें पळय तुवें क्लॉज 18 तूं म्हणटा कितें की गव्हर्निंग बॉडी आसतली, एक्झिक्युटीव कावन्सील आसतलें, एकॅडमीक कावन्सील आसतलें आनी फायनान्स कमिटी आसतली. स्पीकर सर, युनिवर्सिटीन हांव आशिल्लो एक्झिक्युटीव कावन्सिलाचो member by being elected as a chairman of the students university council. Speaker sir, executive council आसतना गव्हर्निंग बॉडी कित्याक आसूंक जाय? Where is the need for governing body when there is an executive council? Clause 18, chapter 4, clause 18. Speaker sir, हांव तेज्या पयलीं ताका एक सांगता. इन फ्युचर आमी जे म्हणटा पळय एनईपीन एफिलिएशन हो प्रकार जो आहा पळय न्ही, एफिलिएशन प्रकार कॅन्सल जातलो. They will be otherwise merged into the Goa University. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमी धरून चल डॉन बॉस्को कॉलेज आसा. आतां डॉन बॉस्को कॉलेजीक इंडिपेंडंट तिजी कॉलेज म्हणून स्टेटस आसा, ती आतां affiliated to the Goa University आसा. फाल्यां सकाळी तिजें एफिलिएशन जेन्ना कॅन्सल जालें it will be directly the college of Goa University. एफिलिएशनाचें न्ही, कॉलेज ऑफ गोवा युनिवर्सिटी तिजें एफिलिएशन वयतलें तांकां डायरेक्टली जो आहा पळय न्ही, म्हणजे त्या आतां मॅनेजमेंटाक स्कोप आसा की बाबा आमी सगळ्यो कॉलेजी एके कडेन येवन आमची एफिलेटेड युनिवर्सिटी करप. आतां आमच्यो सगळ्यो कॉलेजी एफिलेटेड आसा. एनईपीच्या इन फ्युचर हातूंतल्यान एफिलिएशन उरचें ना, डायरेक्ट कॉलेज. आतां प्रमोद सावंत ग्रूप आहा, रोहन खंवट्यान एक आनी एक ग्रूप करचो भितरलो तातूंत अशें जाता तें. एक जें आहा अम्ब्रेला तूं मोडून धाडटे धाडटे ग्रूप करून दिता आनी तें आमचें future of future ready. Sir, speaker sir, तो ते प्रमोद सावंत आनी रोहन ते सांगत बसले तें तशेंच जाता तें. स्पीकर सर, जर एफिलिएशन गेलें जाल्यार it will be the constituent college of Goa University. हो स्टेटस आतां एफिलिएटेड कॉलेज आसा, it will be the constituent college उरता. कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेज आनी एफिलिएटेड म्हळ्यार what is affiliated? म्हणजे आतां तो सगळे रायट्स जे आसा त्या कॉलेजीच्या मॅनेजमेंटा कडेन आसा आनी इन फ्युचर तांचे रायट्स जे आसा पळय न्ही हे फाल्यां सकाळी गोवा युनिवर्सिटी कडेन उरूं शकता. म्हण हांगासर कशें उरतलें? हांगासर स्पीकर सर, जेन्ना आमी क्लस्टर कॉलेज करता तेन्ना ताजेर होल मॅनेजमेंट जे आसा पळय न्ही तेंचे मॅनेजमेंटाचे सगळे members they will be the. आतां आमी कित्याक म्हणटा मागीर त्या कोणाक तरी हांगासलो हाडून घातलो थंयसलो हाडून घातलो त्या क्लस्टर कॉलेजींनी ते उरचे ना. 10 कॉलेजी चान्सलर कोण आसतलो ते युनिवर्सिटी? स्पीकर सर, ज्यो 10 कॉलेजी एकी कडेन येता. ओके, सभाघराचें कामकाज 10 मिनटां वाडयता. स्पीकर सर, ज्यो 10 कॉलेजी एकी कडेन येता तांचे मेंबर्स इच कॉलेजीचो मॅनेजमेंट मेंबर त्या 10 कॉलेजीच्या म्हणजे युनिवर्सिटीच्या बोर्डाचेर येतले. 10 कॉलेजीची युनिवर्सिटी आसता, ऑफकोर्स 10 कॉलेजीची युनिवर्सिटी आसतली, तेंचो सगळ्यांक रिप्रेझेंटेशन आसतलें त्या क्लस्टर युनिवर्सिटीचेर आनी governor will be the chancellor. हय, म्हणटकच तो भायलो हाडून जातात तेजें ना. हांगासर स्पीकर सर, तुवें एक्झिक्युटीव कावन्सिलान 33 मेंबर घाल्या. सर, हांगासर एक्झिक्युटीव ज्यो कॉलेजी आसा त्या प्रत्येक कॉलेजीचो member will be the executive member. 10 college आसले 33 मेंबर कित्याक? स्पीकर सर, आतां त्यो आमी कन्सिडर करून की गोंयांतल्यो जर एकंदर कॉलेजी पळयल्यो जर 2 क्लस्टर. सर, हे आतां चड पळय मुखेलमंत्री सारको आतां इतलो एक्सपर्ट जाल्लो भशेन हांगा उलयता, आमकां कळना हें कोणें तुका एडवायज केलां, हें कितें हें नवेंच जाता. स्पीकर सर, आनी कोण एज्युकेशनिस्ट आहा हांगा, कोण आहा सडनली एक युनिवर्सिटी नवी करपाक आयिल्ले कित्या खातीर हें आनी कितें what is the sir? हांवें परत हांव सांगता परत एकदां, आमी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020च्या अंतर्गत आमकां जर ही पॉलिसी फुडें व्हरपाक जाय आनी हायर एड्युकेशनांतलो एक स्टेप फुडें वचूंक जाय आसत जाल्यार आमकां ही क्लस्टर. भुरग्यांच्या हातून तुमच्यान करूंक जावंक ना, खंय फुडें उडयो मारतात तुमी? एट प्रायमरी लेवल तुमी फेल जाल्ले आहा स्पीकर सर, ते आमी इतले उलयले. सर, हांव परत एकदां सांगता, आमकां एनईपी हायर एड्युकेशनान इम्प्लिमेंट करता आसतना इन फ्युचर म्हणजे फुडल्या 2 वर्सांक पुराय जर जातलें आसत जाल्यार हें बील आतां पास करप, कारण आतां खंयसरूच आमी discontinuation of the student from the Goa University करिना. इन फ्युचर रेडी करतलो आसत जाल्यार तेजो आतां प्लॅटफॉर्म रेडी करप हें गरजेचें आसा. म्हणून हे बिल जे आहा पळय न्ही आतां पास करप हें गरजेचें आसा. Speaker sir, let me complete, let me complete. Speaker sir, आमी हें करता आसतना आमी बऱ्याचशा कॉलेजीक, म्हणजे it is almost 99% कॉलेजी कडेन आमी कन्सल्ट केला, इन्क्लुडींग the minority colleges आसा पळय न्ही तांच्या कडेन आमी कन्सल्ट केला. So all the management, Speaker sir, आमी all the managements and the principal of all colleges we have consulted. They are saying they want to break out from Goa University. Speaker sir, they are ready to form the cluster universities. They are ready to form. Speaker sir, एक बरो कॉम्प्लिकेटेड कन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जाता हांगा आतां 11 वरांचेर रातचो, आनी आमकां आमकां सांगतात की सगळे एकेडमिशियन सगळ्यांनी हें एग्री जालां. आतां आमी आमदार आहात, आमी खंयच आयकूंक ना असो कन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जाता म्हणून. इतले लिपून हो इंट्रोड्यूस जाता कसो म्हाका कळना हें. स्पीकर सर, स्पीकर लिपून करिना, आमी लिपोवन करिना. It is an open, जे एड्युकेशनिस्ट आहा ह्या सगळ्यां कडेन हें डिस्कशन केल्लें आसा. आमकां लिपोवन करपाचो प्रश्नच ना. आनी हें बील तर गोंयच्या गोंयच्या एड्युकेशनाच्या इतिहासा खातीर आसा. गोंयच्या एड्युकेशनात एनईपी इम्प्लिमेंट करता आसतना हें बील म्हत्वाचें आसा. Honorable Speaker, this public universities bill is, as rightly pointed out, will be the death knell of Goa University. Goa University will be finished. Secondly, what will be the fate of the colleges? You have provided in section 12 that the principal of the college, of the cluster college, can be appointed by the respective management of the cluster college with the approval of the vice chancellor, as per the procedure prescribed by statute. But at the same time, you are providing in section 34 that the teaching staff of cluster colleges will be deemed to be the staff of public university. Today, staff of colleges which are affiliated to Goa University continue to be their private employees. They are not the employees of Goa University. But today you are transferring them and making them university employees. Please think of this. Then non-teaching staff of cluster colleges, 35. You are making them also deemed to be staff of public university. So the questions which arise now is, what is the extent of management which is left in the hands of the private institutions? Only to appoint a principal? What about the appointment of staff and non-teaching staff? We have not kept this anything in their hands. If everything is transferred in the hands of the public university, then it will be only the public university which will appoint, remove, dismiss, except those who are appointed by the by these people earlier. That's what your provision is there. Provided that the terms and conditions in force at the time of commencement of the act relating to the teaching staff, including superannuation, removal or termination salaries and pension, except career advancement or promotion, shall continue to be in effect with matters, shall continue to be with the management of the colleges. That is all what is happening. So what about the new appointments? Can they make new appointments? There is no provision for it. Once it vests in the university, everything will be in the hands of the university. And finally, I will ask one thing. Two more things I have got. What about the rights of minorities? Because minorities have the right to select person of their choice. So how will that be protected? And finally, you make a statement that they have agreed to join the cluster. Yes, many institutes might have said, colleges might have said, we'll have a cluster. We are agreeable. But they, I don't know whether they were conveyed with this, anything in writing about a public university. Please understand the difference. At the time when NEP was being brought, there was supposed to be a consultation, but we know what a consultation was. Officers of the education department just went and gave lectures over there. Nobody was asked consent, nothing, and they came back and said everything is fine. So this, what kind of consent? Was this made, a paper was there made in public domain? No, even we are in a state of shock to see this bill. Speaker sir, आमी क्लस्टर युनिवर्सिटी जी फॉर्म करता, आमी कोणाकूच हांगासर इम्पोज करिना. If they want to maintain with the Goa University in future, they can be with the Goa University at all. Those who are interested to join under the cluster, they can come and to which we are forming the cluster, it is under cluster. Speaker sir, दुसरी गजाल, आत्ताच्या सिस्टमान म्हणजे मायनॉरिटीचे रायट्स आणि मायनॉरिटीचे सिलेक्शन प्रोसेस त्या कॉलेजीन स्टाफ घेवपाचो हे प्रत्येक त्यांच्याच कडेन उरतले. जरी क्लस्टर युनिवर्सिटी फॉर्म जाली आसत जाल्यार क्लस्टर युनिवर्सिटी खातीर एडिशनली सपोर्ट जो दिवपाक जाय, which will be the government is giving, Rest all those who are coming to form that cluster हे तांचे अपॉइंटमेंट्स, तांचे रायट्स हे सगळे तेंच्याच कडेन उरतले. स्पीकर सर, हे इन डिटेलान हे लेजिस्लेचर तयार फॉर्म करच्या पयलीं हे तांकां सगळ्या जाणांक विश्वासान घेतला आनी तेंच्या सगळ्यां कडेन डिस्कस केला आनी हे तांकां सगळ्या जाणांक स्पीकर सर खबर आसा. म्हणूनच हांव म्हणटा की आमी खंयच्याच काही गडबडीन करूंक ना. फाटले 2 म्हयने हे कंटिन्युअसली तेंच्या बरोबर डिस्कशन आसतलें. त्या खातीर वयल्यान हे मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूट्स जी आसा पळय न्ही, मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूटांक सुद्दां म्हणजे सांगलेलें आसा इन डिटेलान तेंच्या बरोबर केला. ओके, आमी इवन दो म्हणजे ज्यांच्यो ज्यांच्यो कॉलेजीस आसात त्या मॅनेजमेंटा कडेन, इवन दो MLAs पैकी ज्यांच्यो कॉलेजीस आसात तांच्याय मॅनेजमेंटा कडेन हें डिस्कस जालां की हाजी कितली आनी कशी गरज आहा ती. त्या खातीर आमी जे म्हणटा की आमकां इन फ्युचर हाजो जो म्हणजे एज अ गव्हर्मेंट कंट्रोल घेवतना उलट म्हाजें तर म्हणणें आहा की क्लस्टर युनिवर्सिटी फॉर्म्स जाल्या उपरांत तांकां इंडिपेंडंटनेस जो आहा नवीन कोर्सीस सुरू करपाच्या बाबतींत किंवा इंडस्ट्री कडेन टायप करपाच्या बाबतींत तांकां आनीक रायट्स मेळटले, आनीक चड. वयल्यान तांकां आमी चड इंडिपेंडन्स जो आहा ह्या क्लस्टर युनिवर्सिटीच्या थ्रू हे तांकां डिटेलान मेळटले हाजी हांव खात्री करता. I think Honorable Chief Minister may consider not rushing this bill through. We can go to a select committee and we can have a thorough discussion. Because issue, not the main educational temple of education. हे तुम्ही मातशें स्टडी करपा जाय आमकां. स्टडी करून दी select committee. In principle there is no opposition, only modalities we have to work out. We want to understand it. अशें ताकतिकेन कित्याक करप? कितें जालें? काब्राल स्टार्ट करता युनिव्हर्सिटी. स्पीकर सर, हे पळय इन फ्युचर तांकां जर ह्या बिलान कितें इन फ्युचर अमेंडमेंट सजेस्ट करपाक इन फ्युचर हेजेर रुलूय करपाचें आसा. तेन्नाय बी आमी तूं शिकून पास जालो, तुगे आनी कॉलेज वचपा नाका. See, it is an important thing. हांवें डिटेलान एक्सप्लेन केला बील. सर, हे बील पास करप ही गरज आसा. By the time you are implementing it, it takes time. Next assembly you can bring it. Next assembly you can bring it. See, there's no urgency in that. It's like not immediate you have to do it. Next assembly you can bring the bill, no problem. Yes. Don't rush with it. Yeah, see, it's an if you bring it next assembly. Next assembly. सोडलो जाल्यार कोणाकूच कांय जावपाक एकलोच जाणा, तो जाणा ते भितर बसले ते जाणा आनी कोण जाणा, काब्राल जाणा कित्याक ही युनिव्हर्सिटी फोडटा ती. आनी काब्राल जाणा दिसता, काब्राल एक आहा एजंट आनी कोण नकळो. कोणा पळय सर, कोणा एकलें समजना. It is it is एक चीफ मिनिस्टर, एक काब्राल आनी हे भितर बसले ते बरोवन धाडटा ते आनी कोणाक कांय समजना. अरे फॉरेन युनिव्हर्सिटी केली फ्रायडे म्हणटालो. हे पळय आमकां ह्या बिलाचेर हांव परत एक सांगता, आमकां ह्या बिलाचेर खंयसरूच म्हणजे वाद जाल्लो नाका. वाद आमकांय नाका. शिकूंक जाय न्ही. एक मिनीट, सामकी ताकतिकेन. एक मिनीट, हांव मुद्दाम म्हूण कळपाक जाय म्हणून सांगता. This is a education bill. हें कितें खंयच्या गोंयच्या इंट्रस्टाचें बील, त्या खातीर तुका सांगलां. परत तुमकां जर म्हणजे आतां तूं फ्रायडे म्हणटालो म्हणून म्हणटा तुका, पण आमकां हें बील ह्या सेशनान पास करपाक जाय. By next session whatever it is. Next session नाका. चडान चड दादा बाबूश तूं उलोवं नाका मदीं. तुमचे तुमचे एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन भायर काडचें पडटलें. युनिव्हर्सिटीचे 2-2 कुडके वता, तुमकां कितें क्वॉलिफिकेशन आहा? कोण हे स्पीकर सर? तुमी उरफान दवरला. परत एकदा विजय, परत एकदा. Let's discuss on this at least on, if not select committee, let's on Friday. Friday. Let's yeah, yeah, we will discuss. We want this to be in public. माझे काय एक्सपर्ट सांगपी तुमकां माझी काय तयारी ना. म्हाका माझे म्हणणें आसा, एक मिनीट, एक मिनीट स्पीकर सर, एक डिग्री. आमी फ्रायडे डिस्कशनाक तयार आहा, but we want to in this session, we are ready to discussion. Friday घेवया. फ्रायडे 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 घेवया. अशें जावचें ना परत फ्रायडे फ्रायडे ते तुका दितात पळय तसले आमी घेवन I think it looks like Cabral is the author of the bill. I don't Cabral is the author. Cabral has brought Irfan Mulla. Irfan Mulla म्हणून डिग्री छापी तो एक काब्राल एका जालें फक्त काबर आमी फ्रायडे घेवया काय हरकत we are ready ह्या बिल्लाचेर फ्रायडे डिटेल डिस्कशन जातलें. सभागृह आमकां आज कामकाज कांत नाशिल्लो. सभागृह मंगळार 5 ऑगस्ट 2025 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.